माननीय अनुपी आज जो इश्यू और रेज केलेलो आसा जो म्हाका दिसता लिंकेज डायरेक्टली होम आनी टुरिजमा मदें आहा तांत्रिक पार्टी स्पीकर सर आज एक खूब गरजेचें म्हाका दिसता हें कॉलिंग अटेंशन आनीक जेन्ना आमी उलयता स्पीकर सर दिस इज नॉट अबाउट when we speak about tourism this is about not about our culture policing but speaker sir it is about Goa's brand image anik this issue is not about personal morality but it is about our private choices it is how आज गोय आख्खे संवसाराक आमी शोकेस करता how tourism is being regulated anik इवेंट जेन्ना गोंयांत जाता सरकाराचे इवेंट दुसरे इवेंट repeatedly marketed with spiritual sacred and wellness these labels today are being used for activities that clearly cross the line damaging Goa's reputation क्रिसमसाच्या दिसाक एक व्हिडिओ व्हायरल जालो आनीक जेन्ना हो व्हिडिओ व्हायरल जालो कामासूत्रा क्रिसमस म्हणून आख्खे गोंयांत लोक भियेलो आनीक आज जेन्ना हांव आतां उलयता आनीक जेन्ना कॉलिंग अटेंशनाची सुरवात जाली आनी एक आरांबोळ नियो तांत्रा सिक्रेट पार्टी टू बी हेल्ड ऑन 18th and 19th I have sent the Instagram post to Honorable Tourism Minister. Speaker sir, हे जोरीतोर चोयल्यार एका एक पॅटर्न आसा and this is not an isolated incident from Kamasutra Christmas to Neo Tantra sacred intimacy to be proposed to a nude party that is proposed in Arambol. And I believe now everything has crossed the line and this is no longer accidental. मुखेलमंत्री बाब हे माचे तू सीएम माचे हे तुकाय कनेक्टेड हा माय इम्पॉर्टंट है स्पीकर सर this seems to be a deliberate branding anik to bypass the scrutiny anik पुलिसांचो रोल खूब गरजेचो today you are talking about Starlink and tying up सर हांव फक्त एकूच ताका सांगता मागीर टुरिजम मिनिस्टर दितलो ताका आन्सर खरें एक म्हणजे कसलेच परमिशना पुलिसे कडल्यान आनी इव्हेंटूय कांयच नासता फक्त गोंयची इमेज पिड्ड्यार करपाक जाय तेच्या उलयता कितें तरी सॉल्युशन काडपाक जाय म्हणून ते आमी उलोवन आनी चड करुया नाका फक्त एकच सांगता तुका उलय नाका म्हणजे आमी बेश्टे आनी ग्लोबल लेवलाचेर पावपा खातीर ते आनी मोठो हे करून आमी आनी ग्लोबल लेवलाचेर पावता we have to speak because this is the fourth or fifth time if it was once and twice was different now five times if this is and still the video is still on Facebook. First of all, you should ask your cyber to act immediately on this video, on that Attuka video. Because spiritual tourism today in Goa is being misused. Goa tourism, when you are basically promoting yoga, wellness, retreats, spiritual tourism, but what is happening on the ground today is the exploitation of these labels for that event. Speaker sir, it's not that these parties don't take place. They've been taken place. Let's be honest. Now when it is being advertised on the social media, people are getting highlighted. These have nothing to do, Speaker sir, with spirituality. It is insult to local sensible lok ha. Anik एक आख्खे इंटरनॅशनल मॅपार एक रिडिक्यूल आमचे स्टेट जाता आनी दिस डायल्यूट्स जे वेलनेस टुरिजम सरकार प्रमोट करपाक सोदता आनी लेजिटिमेट ऑपरेटर जे पडे आहाय तेंचे सेंटिमेंटूय हर्ट जाता आनी खूब
क्रिसमसाच्या दिसाकूय जायत्या लोकांचे मायनॉरिटी लोकांचे सेंटिमेंट हर्ट जाले. Speaker sir, when Goa is getting a bad name today globally, it is you have you're the IT minister as well. So when you talk about so many initiatives that you've done, I believe that the tourism department itself should see at softwares, using these AI tools to make sure that cyber cell also, mostly it is their job, but you have to work together today, Speaker sir. Goa cannot become a global joke, a party of any type for any destination, or एक headline जावपाक for this type of sensationalization. आज जे टुरिस्ट गोंयांत येता, family tourist, responsible travelers, you have said, Speaker sir, about tourists from Netherlands and several other states and countries. तेजेर हांव उलयना. सो हो आन्सर तुवें म्हाका दिल ना, तेजे मागीर मातशें हांव उलया. बट स्पीकर सर, म्हाका दिसता आज this type of events, जी visibility पड जाता, you all need to work out strategies. No one gives licenses for this. You are saying in your answer, you say that this is government for zero tolerance. Speaker sir, that to show that you say this action demonstrates the government's zero tolerance approach towards such events. Who will tolerate such events? Whether it is the government or anyone, no one can tolerate such events, Speaker sir. आज म्हाका दिसता एक regulatory failure जालेली आसा. It's not that there are no laws. Laws are already existing, Speaker sir, for licensing, for public decency, for tourism permission. But jenna weak scrutiny ha and post-event action instead of pre-event regulation. Now you have that thing in your answer, Honorable Speaker, Mantrin सांगलेले आसा की Honorable Speaker sir, म्हाका दिसता कि there should be clear guidelines on what can be marketed as spiritual or wellness, prior vetting of events, strict cancellation, blacklisting, and penalties wherever is found less. म्हाका दिसता as you're reinventing goal towards tourism, Goa needs to move away from this type of shock value tourism. We need to protect our culture and our fabric. And we need to reposition ourselves that we are a destination of quality, of safety, and dignity. चड उलयना हांव, कित्याक नाल्यार तूं चड रिप्लाय दितलो. इतल्याचेर तुकोडे एक म्हाका दिसता it looks embarrassing for all of us. Please look into it and make sure the Department of Home and Cyber work together with the tourism department. Vijay Sardesai. Speaker sir, आता तू येतकर I'll try to be as short as possible because you are getting in the mood. Speaker sir, we are talking about a themed event which has affected our sensibilities. झाला कितें? आता लीडर ऑफ ऑपोजिशनान सांगले ते भशेन टेल्स ऑफ कामासूत्रा. आता आमचो टुरिजम मिनिस्टर खूबदां स्पिरिच्युअल टुरिजमाचेर उलयता. तांकां थंय अशें दिसलां आसतलें की बाबा हें बिकॉज कामासूत्रा इफ यू गो इन टू द एक्चुअल मिनींग दे से it emphasizes mutual pleasure, consent and understanding. It is not only like the West looks at it as a sex manual. So तशें तांकां दिसलें आसतलें की सरकार स्पिरिच्युअल टुरिजमान आहा म्हणून हे स्पिरिच्युअल हे ते म्हणून. स्पीकर सर, let me first be very clear. I don't know whether we have addressed the calling attention to the right individual and what are his powers. I know he's close to the chief minister, but how much the chief minister allows him to control the events related to the tourist in Goa. आमचे कितें आहा, we feel that somebody is advertising this to invite tourists. We are also accepting that Goa has had a hippie culture.
And in that hippie culture came the freedom of thought, freedom of expression, freedom of the self, now basically enlightenment. Now hippies are long gone, but that particular idea of enlightenment has survived. Speaker sir, when an organizer is so confident, then only the organizer advertises an event openly, because he feels this is normalized. Speaker sir, question that we have to ask is, if such events have taken place, did women attending such events feel safe? Were there safeguards? Were there clear boundaries? Or are we assuming safety simply because the language used is intellectual or spiritual? Speaker sir, these are not trivial questions. These go beyond one organizer or one poster. So I think we have to decide what kind of tourism, what kind of public culture, what kind of social space we want to normalize. Yes, very good. It cannot be, Speaker sir, that we are saying we are having an outrage, that we are going into moral policing, but we have to do honest public reflection. Anything, once it becomes normal, it stops being questioned. And that is more dangerous than any single event. So, Speaker sir, एक प्रश्न असा की खंयचोय इव्हेंट ऑर्गनायज करतना एडवर्टायज करतात, तिकीट स्टार्ट जातात आणि तिकीट जातकर टुरिस्ट फ्लायट तिकीट बुक करतात, हॉटेलाची तिकीटी फारीक करतात, हॉटेलाचे बुकिंग करतात. फॉर द टुरिस्ट इट इज नॉट अ मोरल. गोंय आता की इट इज बिकमिंग एन अनसर्टन डेस्टिनेशन. एक की एवरीबडी इज ट्राइंग देयर लक बाय दिस आउटरेजियस सॉर्ट ऑफ advertising. Two, plans can collapse overnight due to ambiguity, sudden crackdowns, reactive decisions. Tourists are not debating cultural values. They are questioning reliability. In tourism, unpredictability is fatal. Speaker sir, if an event is illegal, it should not be allowed to sell tickets in the first place. If it is legal, it should not be cancelled abruptly under pressure. This uncertainty damages Goa far more than any single event ever could. Drugs, prostitution rackets, illegal nightlife, secret rave parties in the forest, private properties, हे सगळे गोंयान आसा. But this involves organized crime. Speaker sir, what we are seeing are deep-rooted problems. We are outraged by, selectively by these themed events, but underground activities are continuing unchecked. This is not governance, this is a reaction. गोंयाक जर क्वालिटी टुरिझम जाय जाल्यार गोंयान क्लॅरिटी जाय. Clear rules, transparent permissions and consistent enforcement. You can't have sudden cancellations, you can't have ad hoc moral judgments and not decisions that leave visitors feeling cheated and unwelcome. Speaker sir, tourism thrives on trust. Right now, the biggest casualty is not culture, it is credibility. Credibility of Goa. की गोंयान कितेंय पचता म्हणून ते कितेंय एडवर्टायज करतात आणि एडवर्टायज करतकर आमी हांगा इश्यू रेज करता आणि ती कॅन्सल जाता आणि जो कोण बुक केला तो फोनान पडटा, तो म्हणटा नाही गोवा में जाने का नहीं. हे प्रॉब्लेम आहा. सो हाजे खातीर तुम्ही इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन करून डिसाइड करा. पयली अलाउच करत ना आसले. विनेश वरकर. स्पीकर सर, हे कॉलिंग अटेन्शन आम्ही मूव केला जॉइंटली. आणि स्पीकर सर, जो इव्हेंट कामसूत्रा क्रिसमस नायट्स असो एक इव्हेंट हाडपाचो प्रयत्न केलो गोंयांत, हितून क्लियर कट हे जाता की मिक्सिंग आमचो जो कल्चर आसा, आमचो हेरिटेज आसा, आमचो रिलिजियस पीस एंड हार्मनी आसा, हे डिस्टर्ब करपाचो असले इव्हेंट हे तयार जाल्ले आसा. आनी अशें कितलेच म्हाका एलओपीन सगळे सांगले. व्हेरी गुड. हांव उलयतां म्हणून सांग मरे बेगीन सांग. एलोबरेट. स्पीकर सर, हितून कितें आसा की just one request. एक second. मातशे give us some time. Today is the last day. तू सांग सगळे तू suggestion सगळे तूच process. Entire calling attention should be over in 20 minutes as per the rules. Let them No, see no, as per the rules. Are you aware or no? 20 minutes down. Are you aware, LOP, that entire... I know it's because... I'm only saying that. I'm not upping anything else. स्पीकर सर, आता स्पीकर सर कितें आसा हांगा जो स्क्रुटिनी जावं परमिशन्स दिवपाचे आसता ते सिस्टम सारको ना. फ्रेमवर्क जो आसा तो फेल जाल्लो स्पीकर सर, आनी तेका लागून हे सद्याक चालू आसा.
हांगा सोशल आनी कॉम्युनल जो आमचो पीस आसा तो डिस्टर्बन्स करपाचो प्रयत्न हांगा दिसून येता कित्याक आयज इतलो मास लेवलाचेर असले इव्हेंट जाता प्रोग्राम जाता जावं क्लबांनी एक्टिविटीज जाता हें सगळें चालूच आसा आनी हितून आमची गोंयची जे ब्रँड गोवा आमी इमेज म्हणटा ही ब्रँड गोवा इमेज हट जाता आयज आमचो हेरिटेज पळयता युनीक हेरिटेज आसा आमकां युनीक कल्चर आसा आनी युनीक आमचो ट्रेडिशन आसा आतां ह्या ट्रेडिशनान जेन्ना आमचो मुखेलमंत्री सदांच म्हणटा की संस्कृती राखपाक लागून आमी काम करतले हीच गाय ती संस्कृती म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान आन्सर करपाची गरज आसा तशेंच आमी रिलिजियस फेस्टिवल्स म्हणटा जेन्ना आतां आमचो गोंयान जेन्ना रिलिजियस फेस्टिवल्स येता आनी तितून हें समज जालें त्या टायमार एनफोर्समेंट जो आसा लॉ एंड एनफोर्समेंट ते कितें करताले कित्याक इतले लेवलाचेर ते मास लेवलाचेर पावले आनी सगळ्या एनजीओक आनी कोणाक ग्रुपांक कंप्लेन घालची पडटले त्याच्या पयलू कोणाक प्रिव्हेंटीव एक्शन कोणाकूच घेवंक ना सो हेजेर एक्शन जावंक ना स्पिकर सर सो हितून क्लियर कट कळटा की जे आयज सद्याक चल्लां की हे डायल्यूट करून आपणाक जाय तशें चलोवपाचें हें बंद जावपाचो हें आसा स्पिकर सर आमी आनी एक पळयलें की हांवें आतां गुगल केलें की गोंयान आतां ट्युरिजम खूब हें आमकां फुडें व्हरपाक जाय म्हणटा गोंयान थिंग्स टू डू इन गोवा हें गुगलाचेर हांवें जेन्ना मारलें स्पिकर सर तेन्ना आमकां स्पिकर सर खूब कितें कितें येता पूण खंयच आमकां स्पिरिच्युअल म्हणटा तें खंयच येना गुगलाचेर आतां आमी म्हणटा की स्पिरिच्युअल ट्युरिजम ना ना पळय हे गुगलाचेर आमी मारलें स्पिरिच्युअल खंयच येना आतां लास्ट पासून आमी हांगा हें केलें स्पा एंड विलनस येता आतां हें स्पा एंड विलनस कितें हेजो खंयच येना सो हें म्हाका दिसता रिलॅक्शन नायट लायफ आसा आनी रिलॅक्सेशन नायट लायफ म्हटल्यार नायट क्लब वायब्रंट पार्टीज आतां स्पिरिच्युअल ट्युरिजम जेन्ना आमी प्रमोट करतले म्हणटा तें हेजेर गुगलाचेर येवंक नाका आसलें सो ट्युरिजम डिपार्टमेंटान हेजी तकनाय घेवपाक जाय आयज आमकां दिसता हांगा खूब कितें कितें जाता गोंयान घडटा स्पिकर सर जे आमी पळयता की कॅज्युअल घेवप ना हें कॅज्युअल घेतलें नाल्यार अशेंच चालू उरतलें कित्याक हेज्या पयलू आमी खूब सांगलें लडकी चाहिए आनी कितें चाहिए चालूच आसा कित्याक तें आनी उलयना की हेज्या पयलू उलोवन आमी एके जाल्ल्या स्पिकर सर आयज हांवें एक एलिक्यू आहली म्हाजी अल्स्टार एलिक्यू 121 ही ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचेर आहली आनी आमी कितें विचारलेलें की रोड मॅप फॉर स्पिरिच्युअल ट्युरिजम आतां स्पिरिच्युअल ट्युरिजमान जेन्ना आमी रोड मॅप मागता तितून म्हाजो प्रश्न इतलो जाल्लो की वेदर द गव्हर्मेंट हेज एग्जामिन impact of nightclub culture, party tourism and alleged drugs culture on the prospect of spiritual tourism in the state. आणि तितून आमी क्लियर विचारलेले की हेजी सर्वे केल्या स्टडी केल्या काय ना आतां हो आन्सर म्हाका कितें येवपाचो स्पिकर सर आन्सर क्लियर येयला नो सर म्हणटा हांगा आमी म्हणटा की स्पिरिच्युअल टुरिजमान वाडोवंक सोदता स्पिरिच्युअल टुरिजमाक बुस्ट दिवपाक सोदता बट हांगा चल्ला कितें स्पिकर सर हांगा असलीच नाटकां चल्ल्या हे कामसुत्रा जावं आनी कसली सुत्रा हे सगळें हांगा चल्लां हे क्लियर कट आसा बट हांगा जेन्ना सरकाराचो धोरणा स्पिरिच्युअल टुरिजमाचेर आमी बुश खाता येदो व्हडलो म्हाका रिप्लाय येयलो पळय हो येदो व्हडलो 2 पानाचो रिप्लाय आसा मात ह्या 2 पानाच्या रिप्लायन हांगा एलिक्यूचो रिप्लाय येता तितून सांगता नो सर म्हणून सो आतां रोड मॅपूच ना सरकारा कडेन की बाबा कशें आमी टुरिजम बुश करतले लोकां कडेन आमचे जे हेरिटेज सायट्स आमचे लोक जे आसा जे ट्रेडिशनली स्पिरिच्युअलिटीन आसले ट्रेडिशनली आमचे रिलिजियस जे मुवमेंट्स आसले आमचे दोंगर आसा शेतां आसा भाटां आसा हेजे हितून आसले सो तेंचे कडेन हे डेटा घेवपाची गरज नासली सो हे कांयच जाल्लें ना सो स्पिकर सर हांगा अशें दिसून येता की हे फक्त पोके फुगड जाल्या सो म्हाजो क्लियर कट डिमांड आसा ना म्हाजो डिमांड आयका तरी म्हाजो मेन क्लियर कट डिमांड आसा हे सगळें करपाक आनी हे सगळें हे करपाक आमचे हाऊस सगळे रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा आनी हेका लागून जे क्लब आतां नायट क्लब आतां 2 जाणांक सील केल्या खंय एकटो कोण आसलो पळय ते क्लब वायज म्हणून कोण तरी तेजे म्हाका दिसता नांव आउट करपाची गरज आसा कोण भायलो चलयतालो आयज गोंयकाराचें नांव येयलां ताणें लिजार दिला म्हणून कोण भायलो चलयतालो पळय तो त्या दिसा व्हिडिओ बीन काडून बरो बोवा मारतालो खूब बोवा मारतालो सो आयज तो ते सीज केले सो अशें जे करता हेजे सगळें नांव घाण गोंयकारांचें जाता सो हेका लागून हांव क्लियर कट डिमांड करता की हाऊस कमिटी टू एसेस द नायट क्लब्स एंड सच एक्टिविटीज आतां ह्यो सगळ्यो एक्टिविटीज जाता ताका लागून हाऊस कमिटी डिप्लॉय करपाची आनी हे सगळें मॅनेजमेंट करपाक हांगा सभागृहाचे सगळे डिमांड हांव करता कित्याक लागून कित्याक ना ना ऐका प्लीज सांगतले ते सांगतले हांव कित्याक सांगता तुका कित्याक पळय आयज 6 मिनटां एकूच सेकंड दी एकूच सेकंड आभार करता स्पिकर सर हांव कित्याक सांगता कित्याक आयज हे यंत्रणा जी चल्ल्या पळय ती कोणाच्या कंट्रोलान ना तेंचेर आमी नियंत्रण हाडपाक जाय
कोण आपणाक जाय तशें करता मागीर मुखेलमंत्री सांगता आमी सस्पेंड करता आमी मागता की हेजी हाऊस कमिटी फॉर्म करची आनी मुखेलमंत्र्यान ती आयज अनाउन्स करची की आमी हाऊस कमिटी बरं ऑनरेबल MLA मिनिस्टर ते हाऊस कमिटी काय ना हांगा कॉलेज तू बस यू प्लीज स्पीक डिसाइड कोता video because sir Honorable CM will say House committee he cannot decide. one second He cannot decide. LOP I told him to sit because he cannot decide the House committee. Honorable CM will decide. So please sit. Please sit. Elton Bob, please continue. Elton Bob, please continue. Elton Bob, please continue on the calling attention. You are wasting time on this issue. because sir हांवें तो व्हिडिओ हे ते इंस्टाग्रामार पोस्ट धाडला मातशें चोयचो फोनाचेर धाडा तुका मातशें ते मातशें भायर मारपाले Elton Bob, you don't want to speak on the calling attention. आयकला आमोरा You don't want to speak. Please speak. I rise to मिस्टेक आतां speak on the calling attention. Speaker sir. मातशें तूं उलय मरे मागीर उलयतलो भायर धाडला. Speaker sir. Elton Bob, please speak. Speaker sir, I rise to speak on the calling attention raised by the officers and MLA. Speaker sir, before दोन मिनटं before that म्हाका सुद्दां म्हगे एक suggestion honorable chief minister 4 वर्सांक first time इतलो बरो स्पीकर आम चोयला तूं मुखार हेगे नांव दवर इतली टाक नोडपा सजेशन तुका एसल्यान 4 वर्सां चोयलो ना इतल्यो कातो तो सगळ्यांक उलोवपाक दिना सो माय सजेशन टू यू फॉर द नेक्स्ट तुगे जालें बाप काबराल विल बी योर नेक्स्ट कित्याक हे तुका फायद्याक हे सिरियसली सांगता हे तुका फायद्या पडटलें स्पीकर सर बिंग कामासूत्रा क्रिसमस कोण जाल्यार कोण दे आम कितें हा बऱ्या पळय ना हांव फॅक्ट सांगता हेसला स्पीकर चोयला 4 वर्सांक ताक कोण सारको काबार करता स्पीकर सर प्लीज सीट चयला बेस्ट स्पीकर सर कामासूत्रा क्रिसमस and being a Catholic or a Christian, I think so. Christmas is celebrated by means आमगेले festival. एक मिनिट पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर माझी रिक्वेस्ट आहे हे परत तोच वर्ड घेऊन आणि वयल्यान आमचे सेंटिमेंट्स दुखयतात गोंयकार माझे स्पष्ट म्हणणे आसा तुम्ही ते परत क्रिसमसाक तो वर्ड लावन आणि ऐक अरे म्हाका एक सांग तुम्ही तुमचे सेंटिमेंट्स कळ्ळे मिनिस्टराकूय किती ऍक्शन घेवपाची 2 मिनिटांनी किती सांगपाचें दोन मिनिटां सांगता स्पीकर सर आमगे फेस्टिवल Name of the party is Kama Sutra Christmas. बट खबर आहा आय नो दॅट आनी तेका म्हाका जेन्ना कळ्ळा पळय न्ही वयल्यान तेजेर ऍक्शन घेतल्या तेका फ्रॉड तेका धरपाक लायल्या स्पीकर सर हे फेस्टिवल आमगेले सेलिब्रेटेड बाय वर्ल्ड वायड स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर उलय तू चीफ मिनिस्टर हिंगा बसला ना ओके स्पीकर बसला चीफ मिनिस्टर बस उलय तू बसला जाणा आता क्रिसमस जालो तुगेलो ट्युरिझम डिपार्टमेंट ओ द होम डिपार्टमेंट तुम्ही कंप्लेन फायल केला टिल डेट इट्स ऑलमोस्ट अ मंथ नाव यू हॅव फाउंड आउट हू इज द कल्प्रिट मुनीसून ना म्हणल्यार बट वेर इज अ सायबर क्राईम तुगे आता हुई डिपार्टमेंट हुई गेलो अरे तू मात डिस्कशन कोताय स्पीकर सर आमचे हाल कोण हेसले आन्यातले कोतल्यान वयतले हे कोतल्यान वयतले मुनीसून ना म्हणल्यार केस आसा चीफ मिनिस्टर तो मिनिस्टर न्ही तू उलय मोगडे उलय तुकडा ऐकपा न्हू हांव बरयता हिंगा तू सांग मागीर सांगता उलय तेंगा आयकनाका तू मुगे तेका ऐकना स्पीकर सर इज योर डिपार्टमेंट इनकेपेबल जायना तू मात तो मायकल सांगता मुनीसून ना म्हूण सो हाल येतले गोंयचे नांव पेडे करतले आमगे धर्मा नांव पेडे जाता इट इज अबाउट आर रिलीजन Michael also is a Roman Catholic. It is our religion. We have to safeguard our religion. आम मुंच्या धर्माचे उलोय नाही क्रिस्मस म्हणटा आमगे धर्माचे तर उरले आमकां राग येतले आम दुखतले सो दॅट इज वॉट आय एम सेइंग नाव डिपार्टमेंट MLA सेइंग कोणूय ना म्हणल्यार आतां वी आर अ स्टेट वी आर इन वीच एरा नाव कोणूय कोतलो कितें वयतलो धर्माचे आमगे वयतलो आम दुसरे धर्मा बोट दाखय नाही इट इज आर कॅथलीक आर रिलीजन इट क्रिसमस इज आर सेलिब्रेट सगळी कोताय बट आमगे धर्म जाल्यार तुम नाव हाली कितल्या उदर उजार केला ना उजार कोना ते कित्याक कोतले एंड ऑफ द डे यू आर सेइंग that no one is there who has done it wrong very wrong anything else you got anything else तुका नाव सजेस्ट फॉरेन स्पीकर जाव देव बट्टे सारखे बोलला ना आय नॉन एक्झिस्टिंग केस आता
Honorable Speaker, I rise in support of this motion calling attention moved by Yuri Alemon and us jointly. Goa is our home and not a sin city. In 2011, Thomasin Cardozo had brought out a theatre called Goa Going Gone, and thereafter we had a Hindi movie going Go Goa Gone. We were all upset when that movie came, but it was showing us the reality of things which were there and things to come. We didn't want to believe it. People at that time came to Goa for the lovely coconut trees, the palm trees, white sands, and the peaceful life. Many people even came and stayed in beach huts. But today what has happened? Everybody came here to make a part of Goa a part of their commercial enterprise. And this is why we have been now upset where these people, there was even one builder put up an advertisement, Delhi rulers of India now conquer Goa. This is the reality that Goa is changing. Priorities of the government of Goa need to be streamlined. We can see that since 2012, we don't see a vision, but it's only commission, and the money was the sole driving force for promoting anything. Government of Goa has announced a spiritual tourism as an initiative, which is very good actually. I also encourage spiritual tourism. But this spiritual tourism, taking advantage of it, these people who want to make commerce, business, have exploited for pure commercial gains with notorious intent. And we brought this issue about Kama Sutra Christmas. Kama Sutra alone is not a problem, but Christmas is definitely a Catholic event which is celebrated by everybody, whether Catholic or not Catholic. And therefore, to exploit the Christmas festival and then to link it to Kama Sutra which was objectionable. I know the department took action. But that followed with Neo Tantra sacred intimacy. And I want to tell one thing, Honorable Speaker, the reason is not because you're having a festival. The numbers given there were international numbers. And international numbers means you contact those people. Money will be paid probably in dollars into foreign account. Government of Goa knows nothing. Government of Goa gets nothing. No revenue, no tax, police know nothing. How can it be? And therefore, now when this one is coming, latest one, again a nude party to be held in Arambol on 18 and 19 January. That is why we were so disturbed by it, by saying that this is not what we want in Goa. Now there are just 4 points I want to mention. What is going on now? Because in our calling attention, we have even used this word, steps taken by the government to promote spiritual tourism and zero tolerance to such events and reinvent the goals of quality tourism and to have a healthy economic growth in tourism. I want to bring to the attention of the Honorable House that we are having unregulated small flats and piecemeal home rentals because this is causing an imbalance in the hotels. The hotels are not getting accommodation and you don't know who comes and who goes. Even criminals come and they go away. Then beach etiquette is no longer optional. I think the government should make this mandatory because littering, noise pollution, the kind of music they play on the beach with their speakers, this kind of thing should be prohibited. And we should have quality tourists. We are today telling every time tourism is not doing well, but then the answer comes, oh, our numbers are increasing. Honorable Speaker, you will remember there was a time when we had good quality tourists. We had actually tourists coming with charter flights from good countries. And then the decline started. And I think that we need to have quality tourists and stop this quantity tourists because they will spend and they will give us revenue and even will get employment for our people. You write and give your ideas to him, yeah? Pardon? You give your ideas to Honorable Minister. But if I don't tell you, he will not know. No, that's what I'm telling you. More ideas, give it to him. He'll work on it. Because he has closed down one festival which was going on for so many years, 29, 30, 31st. Which is the name of the festival, Honorable Minister? Sunburn, see? He has listened to you. Sunburn we don't want also. Yeah, he has closed it down. So he listens to you. Write and give it to him. No, what I say is, He closed. This year you do not have, no? Today, Honorable Speaker, last I will say this. We are having people who are coming and performing in Goa, like they are actors, then dancers and DJs who are coming, international ones. They are not coming on commercial visas. They are not even being registered here. And there's no GST, nothing which is being paid. And they just come, perform and go away. I want to just point out one small thing. Yes. There was one, this is for tourism and for everybody. There was one Kiss nightclub fire which happened in Brazil. And this happened in the year 2013, where 243 people died. Exactly, this is the words. Fire started between 2 and 2:30 a.m. after a pyrotechnic ignited acoustic foam in the club's ceiling. As a result, the electricity failed,
Club Goers were unable to find the building's only exit. And the clearance was given by the fire department, which was found to be fraudulent. Why I'm saying, the type of overcrowding we are having, the type of tourists we are having, such violent, such noisy, and they get drunk, they don't know what's going on. I think we need better tourism. Yes, thank and I you. think we can improve the Mr. system. Ranjit Vegas. नाव गेल जाल्यार त्रास जाता सगळ्यांकूच पूण क्रिसमसा दिसान ऑलरेडी हो प्रोग्राम लॉन्च जाल्लो आनी कापस्ताद चोय आतां नियो तांत्रा म्हणून आतां 18 आनी 19 जानेवारी आतां हें जाता कित्याक हें जाता कित्याक आमकां असो आन्सर आय आनी ही आमगे परिस्थिती दॅट द गव्हर्मेंट हॅज रेजिस्टर्ड FIR अंडर रेलिव्हंट प्रोविजन ऑफ लॉ and strict action against the organizers to prevent the conduct of such activities to ensure that public safety and order. ये जाले आमगे काम काबार आम FIR घाताय NC घाताय आणि टॉपिक क्लोज तेका लागून आता 18 तारखेर आणि 19 तारखेर नियो तांत्र जाता कित्याक नियो तांत्राक ते खबर आहा की कामासुत्रा क्रिसमसाक काय जालें ना न्यूड तंत्र न्यूड ते म्हणपाक दिसना म्हण तेच No, म्हणटा पण तू हिंग पळय तू तेका उलय जाल्यार घराक वाचवलो हिंग उलय. Speak here. So Honorable member, speak to the speaker. परिस्थिती आता तुम चोयल जाल्यार दिस इज ऑल कॅल्क्युलेटेड प्रोवोकेशन मेथड्स की लॉ एंड ऑर्डर डिस्टर्ब जावपा आनी कम्युनल सेंटिमेंट जो आहा तो हे जावपा आनी हे जात कित्याक वाडत कित्याक जरी तरी पयली क्रिसमसा दिसान हो जो प्रोग्राम आउट जावपा केल्लो तो सायबर क्रायमान जरी तरी इन्व्हेस्टिगेट कोण प्रोटोकॉला प्रमाणे अवेअरनेस केल्ले की असो गोंय जावपा ना गोवा विल नॉट एक्सेप्ट दिस म्हणून हे जर तरी क्लियर मेसेज लाऊड एंड क्लियर केलेली जाल्यार हे नियो तांत्रा 18 and 19 जावपा ना फेलियर लायज बिटवीन द सायबर क्रायम फेलियर लायज हियर विथिन अस वी आर नॉट गिविंग अ क्लियर मेसेज दॅट वी विल नॉट टॉलरेट दिस वी आर ओनली सेइंग वी विल पुट FIR and टॉपिक क्लोज आणि तेका लागून हे जाता आतां 18 and 19 जात तेंकाय जरी तरी आमी क्लियर मेसेज धाडय जाल्यार फेब्रुवारी म्हयन्या पतन जातले Very good. आमचो क्रूज सिल्वा. Cruz Silva. Speaker, sir. They are the movers. आता CMR Mr. Shetty and Dr. Shetty, they are the movers of the motion. They are the पोती movers. नाव काणाकय मेळ्ळा सो हे पयलीं सद्या आमकां दोनी नांव ही नांवां वाचपाकूय आमकां पयलीं सद्या लॉस दिसता आनी सीएमानी सांगलां ते कर्नाटक म्हणत आमचे गोंयचें नांव पिड्यार जाता पूण हे मनीस कोण प्रमोट करपाक सोदता तांकां कितली घटसाय हे प्रोग्राम हिंगा गोंय करपाक बारीक मनीस आसपा ना ते बरो मोठे मनीस आसा आनी तेजी कनेक्शनय बरी मोठी आसतली ते दो लेवलाचेर न्हू सो एक पण आयकपा येता की ते मिनिस्टर लेवलाचेर आहा काय आमचे IPS IAS ऑफिसर्स कोण भायले आसात ते तेंचे कनेक्शन आहा काय ही इलिगल हे बिझनस चलताय असले इव्हेंट जाताय कोणाय कनेक्शन आहाय सो म्हाका दिसता ही कनेक्शन कोणागे आहा ती काडपाक जाय बिकॉज ही टुरिझमाचेर आमकां जायती आर्टिकल आमचे गोंयकार बरोबर रायटर बरयतात आनी आमकां दाखयताय ते गोंयांत ट्युरिझम खंय पावला ते बिकॉज एक आमचो एक भुरगो स्पीकर हिंगा बसला थिंगानी. स्पीकर आसा एक हांव यंग भुरगो रिसर्चर कस्तूब नायक ताणें एक आर्टिकल बरयलां ऑनलायन न्यूज तेगे वेबसायटीचेर scroll.in आनी त्या आर्टिकलान नांव द एक्सपेन्सीव फॅन्टसी ऑफ गोवा displaces Goans and runs on cheap migrant labor. तो कितें म्हणटा which raises serious doubt about tourism model that is namesake and geographically located in Goa but largely run by non-Goans for non-Goans. Here tourism कितें चलता ते फकत गोंय आमी फकत एक लोकेशन दिताय geographically पूण चलयत कोण नॉन गोवन कोणा पासत नॉन गोवाना पासत जालें आनी कितें सांगता it is located it is only the location freedom to operate and to what they want that is provided by us Goans bring them to Goa. The article also says that Goa's new tourism and settlers economy is an exploitative fantasy for the wealthy outsider that displaces Goans and runs on underpaid migrant laborers, a reality exposed by the Arpora nightclub fire that killed 25 workers. Honorable member, It explains how rich Honorable member, nothing is there of the motion on this. advertise comfort and Honorable luxury while member, pushing the social cause. you are reading what is not in the motion. Because ते आर्टिकल ते भुरग्यांक बरयला ते तूं फुडले पाटी कॉलेज हे काढ. आता कित्याक वाचून दावयता हेजेर उलय रे. स्पीकर सर. कनेक्शन स्पीकर सर, स्पीकर इज टेलिंग यू. टुरिझम चलत कोणा पासत चलता भायलो बिझनस करता भायल्या पासत तेजेर आर्टिकल आहा ते
आणि हे इव्हेंट कोताय ते गोंयचे न्हू म्हणटा बरें आता सांगता ते नंबर आहे ते इंटरनॅशनल नंबर आनी कितें सांगपाचें आनी आज सांगपाचें कितें वाचपाचें न्ही सांगपाचें सांग तेगे आर्टिकल आर्टिकल तूं सांग तूं ऑनरेबल एमएलए तूं सांग लोकांचें सांगना कितें म्हणटा तो बिझनस कोताय तो भायर फक्त आमची जमीन आनी दुसऱ्या पासत आनी ते आर्टिकल आतां आरपोरा केस जाल्लो कितें कितें माल जाल्लें कितें एक्सिडेंट जालो ते कोण ग्रेस ते बिझनस आहाय ते पोरान भोंवतात उत्ताय कोण ते लेबर उत्ताय मोत्ताय कोण ते लेबर म्हणटात सो आमची ट्युरिजम पॉलिसीचेर चिंतपाचें मातशें नियाळ येस घालपाचो व्हेरी गुड व्हेरी गुड चंद्रकांत शेट्टी डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी एनिथींग एक मिनटां न्हू पॉयंट सांग म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय हेचे कॉलिंग अटेन्शन हाडलां ह्या कॉलिंग अटेन्शन हाडलं तितल्या पुरतीच पळोवचें न्ही असले जेन्ना इव्हेंट जाता तेन्ना इतली डॅमेज जाता दॅट सिरियसनेस आमच्या सरकारान समजूंक जाय आनी तशी एक्शन घेवपाक जाय आमी कितें करता इव्हेंट गेलो मातसो कोण मेळना म्हणटा मेळना म्हणजे कितें ती प्लेस लोकेशन आसतली कितें आसतलें कितें तरी ट्रेस जातलें अशें जावंक शकना आत्तां कोण हावजान कोणूच मेळना Yes, yes. खंयची तरी जागा लोकेट केल्ली आसतली दिलारा लोबो. आनी गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता बरें हें सगळ्यांक सांगलें लक्षांत कळ्ळें घेवपाक जाय ताका मिनिस्टर दिलारा लोबो मॅडम दिलारा लोबो Because regarding this event which took place, all my colleagues have spoken in detail. I just want to know under what section the FIR was registered. When you are giving me the answer, what are the sections you filed against that organizer? Whether that is a bailable offence, unbailable offence. I also want to know. Third thing, I want to know whether the person who gave the space for organizing, whether it was on rent or what. Minister, yeah, I want to know whether FIR has been filed against the person who has given the space to organize this event. And section should be also, that section should also be levied against the organizer as well as the person who has given the space, that You are repeating. person should Madam, not you are be repeating. allowed to enter back into Goa. त्या मनशाक पोरते ह्या आमच्या राज्यात एंट्री आसूंक फावना. Such sections have to be levied. ना जाल्यार आमी हांगा उलोवपाकूच Thank you, उरतली. madam. And this has to be told by our honorable minister in his reply. Because how can we trace a ghost? Currently they are untraceable. Yeah. How can we trace a ghost? Honorable MLA Michael Lobo. स्पीकर सर अशें आदी एक कॉलिंग अटेन्शन हाडलेलें मनोहर पर्रीकर सीएम आसलो आनी आमचो सीएम आतांचो स्पीकर आसलो विजयाकूय खबर आसतली आमी म्हाका दिसता खंय तरी आमचेच गोंयचें नांव बदनाम करता सो आत्तां तुवें कशें म्हटलें लिडर ऑफ ऑपोजिशनान हू इज दीस गोस्ट अशें हांव सांगता तुमकां की कलंगूट ऑर एनीवेर इवन इन पेंजीम और इवन इन साउथ गोवा ऑल द 5-star हॉटेल्स आहा तेंचे हे जे आहा वेबसायटी आहा ते न्यूज स्टार्ट जाता आनी कोण तरी थिंगासर वेबसायटी स्टार्ट करता बुकिंगाचे हे दिता हितून on make my trip or any of the portal and people start booking it and when they come to our hotel there is no booking so yes cyber crime so this person whoever it was the minute it came up I found out through cyber crime PI also to SP North they were trying to find out who is this person he's a non-existent person same day when this came up अरे बाबा ऐक रे माझे ऐक त्यांना स्पीकर सर त्यांना स्पीकर सर ऐकता तुका सर त्यांना अनेक सेकंड उरला त्यांना हांव लिडर ऑफ ऑपोजिशनाकूय सांगतात त्यांना अबाउट 40-50 हॉटेल्स 5-star hotels also had similar websites going on the portal म्हणजे तेंच्यो वेबसायटी ओपन जाल्ल्यो आमच्या हॉटेलाची जाल्ली सो आनी कितकेशेच गेस्टांचे पयशे घेतलेले सो दीस आर द फ्रॉडस्टर्स सिटिंग समवेअर इन इंडिया or somewhere and taking money
ऑनलाईन फ्रॉम अस Honorable Tourism Minister. आम्ही आमच्या स्टेटीचे घाण करता खंय तरी हे बंद जावपाक जाय आनी आमी तरी उलोवंक पारनाय. Honorable Minister, please close. स्पीकर सर, सगळ्यांचे विचार आयकले ऑन द कॉलिंग अटेन्शन. पहिले म्हणल्यार स्पीकर सर, टुरिझम डिपार्टमेंट म्हणटा ते इज अ प्लेस वेर टुरिझम रेजिस्ट्रेशन ऑफ hotels, registration of water sports, registration of shacks, all registration process happen, which does not include night clubs, which does not include restaurants, which does not include any of these things other than the ones on the coast, which are private shacks. Number two, Speaker sir, जेन्ना आमी टुरिझम म्हणटा, we promote tourism. वतात, नवे टुरिस्ट हाडप, बरे टुरिस्ट हाडप, कशे हाडप, हाजेर प्लॅन करप, ताजेर आसता विचार. आणि हाऊ डू वी चेंज द सेक्टर्स फ्रॉम द सन सेंडेन्सी, गोवा बियॉन्ड बीचीस, वेलनेस, एडवेंचर, ताजेर विचार करप, हे करता आमी. आज कॉलिंग अटेन्शन जेन्ना घाला, इट अफेक्ट्स टुरिझम एज अ इंडस्ट्री, बट एज अ डिपार्टमेंट आय कॅनॉट फुल्ली आन्सर हिम because it is an industry where collective department, other departments, it's a collective responsibility. And I'm not going away from the responsibility. We need to work together. Whether it is the police, whether it is the FDA, whether it is the health, whether it is the panchayat, whether it is the municipality, whether it is the any agency which is related to excise or whatever which is related to tourism. And ताच्या खातीर स्पीकर सर, आज जे कॉलिंग अटेन्शन घेतलें, आमी मुख्यमंत्र्यान बऱ्या प्रमाणान सांगलें, थोडे विशय जे असतात ते आमी एज रिस्पॉन्सिबल MLAs त्या विशय कितले मांडप, त्या विशय आमकां सगळ्यांक खबर आसा. CMान तर एक्शनूय घेतले, आमी मूव केले, पूण कितले हद पर्यंत आमी उलोवंक जाय, ताका आनी मायलेज दिवंक जाय काय ना, होय आमी चिंतपाची गरज आसा. वेन टेक्नॉलॉजी इज थ्रायविंग, समबडी टुडे वेन्झीन म्हणलें, यू शूड स्टॉप इट फर्स्ट ओनली बिफोर इट कम्स. वेन्झीन समज फाल्यां म्हाका गाडी मारली आनी इंस्टाग्रामार घाली, हांव आडावंक शकता. गाडी घालतकर इंस्टाग्रामार पळयतकर ताजेर एक्शन करूंक शकता. Yes, yes, correct. पयलीं करूंक शकना. सो इट इज द इंटरनेट ऑन वर्ल्ड ऑफ टेक्नॉलॉजी. सो आतां स्पीकर सर, जेन्ना हे कामसुत्राचे क्रिसमसाचे इश्यूज जालो, इट इज अ व्हेरी सिरियस कन्सर्न फॉर द टायप ऑफ थिंग्स वे पीपल आर टेकिंग फॉर ग्रांटेड एज फार एज गोवा एज अ प्रिफर्ड डेस्टिनेशन इज कन्सर्न. दोन तरेचे कॅटेगरी जाल्या. एक, जे टुरिझम आमी प्रिफर्ड, कोण म्हणटा व्हिएटनाम, कोण म्हणटा बाली, कोण म्हणटा आनी खंयचे जागे, थंय या नॉट गोवा म्हणटा. म्हणजे वेन दे से नॉट गोवा, गोवा हॅज बीन अ थ्रेट टू द कंट्रीज बीइंग अ स्टेट, and that is because of legacy wise from the hippies in the 60s to now, how the ecosystem developed, how the stakeholders contributed, and how we all as a government are taking things ahead. आज प्रश्न खंय आसा, प्रश्न टेक्नॉलॉजीचो युजाचो आसा. आणि जेन्ना असले विशय आयले, तेन्ना immediately with a very zero tolerance to such type of things, action was initiated. Action was initiated, complaint was lodged, and जेन्ना complaint departmentan lodge केली, तेन्ना त्याच टायमार थोडे सिटीजन जे एक्टिव्ह आसा तांणी लॉन्च केली. पुलिसेन त्या दिसा FIR लॉन्च केलो. बाय तिलायलान प्रश्न काडलो. FIR number 161 of 2025 dated 24/11/2025 at 13:56 2 वरांक दनपारां हो FIR लॉन्च जालो. FIR घालता आसतना भारतीय न्याय संहिता 2023च्या अंडर सेक्शन 299 294 with respect to 3 subsection 5 of the BNS 2023 हाजेर FIR जाले. FIR जाता आसतना जाजेर accused आशिल्लो ताजेर based on the ad which had come, we put it as Bhagwan Shri Rajneesh Foundation and founder of Osho Ludhiana Meditation Society, accused having mobile number so and so. ही कंप्लेन झाली. त्या कंप्लेनीचेर ऑलरेडी पुलिसेन नोटीस काढली. Sections which are charged are non-bailable and action due course police will take. Now this is the role. The next event, new Tejagal. Wait. Let me just complete. Magi to complete kar. Into the wrong police station. No, The whole issue is cyber crime. There is no FIR with cyber crime. It is at Penjim police station. Check this. Because sir, No, it is not allowed to fly in any police No, station. cyber crime and investigate for the matter for cyber crime. Cyber crime is the authority where it has to be filed. Listen to what he is saying, no? Listen to what he is saying. Let minister justify. If you are justifying He is that's what he is saying. Listen to him. you are justifying everything. I am not justifying. Honorable member, please sit. I am the speaker. because you are Honorable justifying everything. Minister I is am telling not- you, listen to him.
सगळे उलयता आसतना हांव उबो रावनाशिल्लो. I could have also stopped some people who were talking irrelevant in this house. They spoke, they have the right to speak. Let me speak now. Speaker sir, जेन्ना ही कंप्लेंट सगळी जाली, ऍक्शन ऑलरेडी इनिशिएट केले इज अ इन्स्टन्स. आज कशें जाला स्पीकर सर, ते म्हणटा तातूंतय तथ्य आसा. एकदम वेडिंग जाता, बाब विजयान म्हणलें बंद करपाचें काय ना, सारकें आसा तें. वेडिंग करता आसतना तो लग्न जावपाक जो गोंया येता ताका खबर ना परमिशन जाय कितें नाका तें, बिचार नॉन बिचार. कोण तरी थंयचो तो एजंट आसता, आमचे ते कोण तो इव्हेंट एजन्सी आसता हू सपोज टू डू ऑल दीस थिंग्स. Sometimes permissions are not taken. At that point of time, can we stop a wedding is a question. Can we stop an event is a question. These are now which are happening judiciously and accepted for us in Goa, for which we are in the final stages of getting the event policy in place through the tourism department, which will have all events, weddings, everything given as a single window, which will ease out these particular things. Other tourism department has two categories, minor events and major events. मेजर इव्हेंट्स आणि मायनर इव्हेंट्सा प्रमाणे फीस पे जाता, आम्ही तांकां परमिशन आयता, परमिशन घेवन आपलो इव्हेंट करता. जे करीत ना, आता इन्फ्लुएन्सर ते स्पीकर सर, ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर एवरी टाइम म्हणटा गोवा खाली आहे. आम्ही उलयत ना, आम्ही जानेवारीन उलयता की गोवा केन्ना खालीत ना. टुडे वी आर लुकिंग एट अ सस्टेनेबल टुरिझम एंड लुकिंग एट क्राउडिंग कॅपॅसिटीज, कितें पळोवपाचे सोशल ट्रॉमास कितें येता सगळें ते आमी स्टडी करता. कॅरिंग कॅपॅसिटी स्टडी करता. वी वॉन्ट टू कम आउट ऑफ दीस. Because the numbers is not only the game, it is also about the quality. Let us talk about this during demand time. पण जेन्ना स्पीकर सर आम्ही एक सायडीन स्पिरिच्युअल टुरिझम प्रमोट करता, इंटरनेटार स्पिरिच्युअल टुरिझम दाखयलें जाल्यार जग दाखयतलें. पण स्पिरिच्युअल टुरिझम इन गोवा दाखयलें जाल्यार पयलो येतलो तुका प्रमोटिंग स्पिरिच्युअल टुरिझमाक आमकां गोंयाक इव्हेंट मेळ्ळा TTF हैदराबाद, विरेश दाम आनी पळय स्पिरिच्युअल टुरिझम इन गोवा. स्टार नंबर 121 जो बाब विरेशान सांगलो, सगळो रिप्लाय दिलो आमी ताका. ताणे विचारले आम्ही रिजनरेटिव्ह टुरिझम कंट्रीतले पहिले टू स्टार्ट विथ रिजनरेटिव्ह टुरिझम, नॉट ओनली सस्टेनेबल. वी आर टॉकिंग अबाउट economy, we are talking about environment, we are talking about society, we are talking about tourism being inclusive, and we have started working towards it. We have started working on Ekadasha Tirtha to support our idea of religious and spiritual tourism. We cannot be Chennai, we cannot be where spiritual tourism at that level. We are combining Goa, sea, sun, sand, sea and wellness. Goa, sun, sand, sea and sports. Goa, sun, sand, sea and spiritual. These are stanzas which we are coming with. And ताज्या खातीर स्पीकर सर, जेन्ना स्पिरिच्युअल म्हणटा आमी एकादशा तीर्थ काढले, इतली वर्सां कोणेच चितूरा भाव स्पिरिच्युअल टुरिझम एक्झिस्ट इन गोवा. टेम्पल 100 वर्सांची 1000 वर्सांची पेडणेच्यान काणकोण आसा, कोणेच त्यांना आयडेंटिफाय केली ना. ह्या सरकारान अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत वी हॅव आयडेंटिफायड, वी हॅव स्टार्टेड वर्किंग ऑन 11 temples. We have started supporting these temples, and the ecosystem will be driving this year, where we are talking about spiritual tourism in Goa. Now this is not a focused spiritual tourism. 4 दिसांक जो टुरिस्ट येता ताणे 2 दीस स्पिरिच्युअल करचे, 3 दिसांक जो टुरिस्ट येता ताणे 1 दीस वेलनेस करचे, 2 दीस स्पिरिच्युअल करचे. हो कॉम्बो जावपाक, दीस वाडोवपाक हो गोंय सरकाराचो प्रयत्न फॉर क्वालिटी टुरिस्ट. कमिंग बॅक टू दिस टायप ऑफ थिंग्स स्पीकर सर, एक सायडीक इन्फ्लुएन्सर रॉंग मेसेज दिता, आमी उलोवंक लागता. Media speaker sir barita go Goa gone. Don't we think that media also should be responsible? Media from Goa writing go Goa gone. प्रश्न असा भितर बसून करपाक जाय. आणि ऑलवेज साइड द एक्झाम्पल ऑफ जपान. जेन्ना सुनामी जपानाक जाली, भायर कोणाकूच कळना सुनामी कितल्या लेवलाची आशिल्ली. जपान वॉज फिनिश्ड. दे केम बॅक, but they never spoke about it outside the world. They didn't create that fear and anxiety outside the world because they gave the confidence, come to Japan, we are ready for you. This is the approach we should take. Tourism is a place which is very competitive. Ups and downs will be there. Ecosystem is there. And ecosystem is not what we created in this year. This has been legacy. आम्ही इन्क्लुसिव्हली पोवचे पडटले. आमचे जे स्टेक होल्डर्स ताका सांबाळचे पडटले. तांणीच टुरिझम ड्रायव्ह केल्ले आसा. एट द सेम टायम वी हॅव टू प्रमोट दिस. आनी ताच्या खातीर स्पीकर सर, जेन्ना आमी रिस्पॉन्सिबल रावतात तेन्ना खुबश्यो गजाल्यो जाग्यार पडटा. स्टेटमेंट आयलो आनी तो आमी हायप करता. हांव सदांच म्हणटालो सनबर्न येतलो काय ना, घे सगळे मिडिया सनबर्न नॉट कमिंग, सनबर्न कमिंग. हांव म्हणटा सनबर्नाक आनी पब्लिसिटी करपाची गरजूच ना, की 99% पब्लिसिटी आमीच करता की कमिंग टू गोवा, नॉट कमिंग टू गोवा. ह्या वर्सा तर आयले ना, फरक पडलो ना, फिगर्स तितलेच आयले, नंबर्स चेंज झाले ना. हाच्या खातीर स्पीकर सर म्हजो एक प्रयत्न आसा सांगपाक म्हणल्यार, एक मिनिट लेट मी फिनिश. एकूच म्हजो स्पीकर सर हांगा प्रश्न आसा, हो आज उत्तर जे हांव दिता इज अ पार्ट ऑफ मी
and Home Department sitting together and replying. I will definitely, we are always sitting with CM and CM is supportive as far as this type of issues are concerned. We will ensure that anything good. brought, atta Bab Kalush and urine maka forward dallo Instacho. That- Block kelo Very good. and immediately cyber sangle action we get to what we need action on. Very Already good. movement Very kelo good. just to keep it as the house to be informed. But haja खातीर speaker sir, माझो एकूच आसा policy तयार जातल्यो. Government is a continuous process, tourism is continuous, but this is the mainstay of the economy. Yes. Our only request is whatever we work, we may have a lot of chat differences, but let us end of the day work together as Goa and tourism together. Very good. Private member resolution. Shri Alex Reginald Lawrence of with the resolution. The House recommends that the government have a time-bound revival roadmap coupled with a new dynamic policy focused on grassroots infrastructure, youth development, and a sustained professional league to be formulated device to enhance Goan state football. Because of football, All right. The resolution before the House. Whoever and members of the resolution may speak. Speak. No speak. I think football, Manohar Parrikaran, when he was the Chief Minister of State, he had declared as a state sport in 2012. I think the Honorable Speaker, who was also a member of at that time when he had announced, तेच फाटल्यान GFTA केलें, तेच फाटल्यान जायत्यो वस्तू केल्यो. आतां एक पर्टिक्युलर क्लबा देखून पयशे दिताय, सगळ्यांक दिनाय. आतां तरी आसतना फुटबॉल म्हणटे आमगेलें GFDC म्हणटी सारकी हें जाल्या. सारकी तितून टॅक्निकल डायरेक्टर ना, तीन कोचीस नाय, तांकां फंड्स ना. तेंगे रिव्ह्यूइंग द परफॉर्मन्स पासून कांय जायना. तेंगेलें इतली परिस्थिती जाल्या. They are coming to us to request to have even grants and salaries. Because sir, standard ashkon kitko hoy sottale. They require the players required to be incentivized. Playerank kityan jattor incentives diwpa jay nale te kitko hatle. How will our players go to the national team? Amgele we have to discuss it. Ada national teamak hetol जाल्यार तांकां कितें salary कितें दितले grant तांकां कितको how they will sustain if they have to practice, put in 4 hours, 5 hours of practice every day. Grounds, infrastructure पासून एक according infrastructure ना, according grounds चा issue हा. आता आमी कुर्तोरे आमगेले जायत player जाले, like Armand Culasso, who has been an international player, Goa Kerkar award winner, plus Dronacharya award winner. I will come to that later on. आता best coaches जाले, but आमगेले team choice नाही. आमगेले Maria Ribello जाला, best coach जाला. I mean, a referee. Anton Ribel जालो, my Roy Barreto, Robert Fernandez. जायत players जाले. At latest younger players also have gone. Michel Castana जाला, Levan Castana जाला. Plus in the national teams पासून in तुगे FC into पासून आमगेले players जाले. Like Joku, Sebastian Puili hai player, Leopold, João Agustin, Cyril Rodrigues, Joaquim Gunja, Rock Carneiro, Joan Carneiro आता, Nixon Castan आताचे. आता इतू player झाले. How will such players पुतून जावपाक? आमगले constituency नी, कुर्तोरेन constituency नी, आखे गोंयांत. When I talk of football players, we are talking of whole of Goa. Because sir, आता how do we? The theme is that football, everybody loves football. I was talking to honorable member Amgelo Dr. Shetty. Actually, football. You don't speak to him, you speak to me, I am honorable speaking to member. you. You don't speak to him now here. I am speaking to the speaker who is right now presiding on the chair. I am not speaking to him. I referred him. I am correcting myself. I am not When you refer to him, he speaks to you. I am not cross-talking. I am referring him. So Refer, he was refer to telling me. me. He was telling me, Honorable Speaker, तुका तिघा दूत आहे, कॅश चाल नाही आता. नेक्स्ट टर्मपासून तुका तिघा दूत आहे. Speaker sir. Many member, you finished? So, Next member. Speaker sir, now we will aim for ha. Even bicholi eso
like there were players for so many years. What are we doing for football? The minister will reply to you. You say, give your points. Minister is anxiously waiting to reply to you. कितें मिनिस्टर कितें जालें? Anxiously waiting to reply to you. Speaker हर एक गोष्ट पटवला ही पाटी. आता Speaker sir, so what I want is that GFTC तुगेली आहा ती ओतून it has to be revived. Players coaching जावपा जाय. आनी आता national teamaक आता playerसांक पासून award winnerांक पासून prizes दिताय. आमगेले द्रोणाचार्य award winnerांक तुमगेले prizes आहाय, prize money हा. ते आता they have to be recast. Same old figures are there. They require some more funds to be given there. They require that potundam tenka prize money tenka vadelo jay. Ada each and every local team aha. Why not give them some funds? Funds nahi mujana. But I think funds are inga masile se galdela mashe bora padta. So we could, this is our demand. We are in the form of the resolution. We are demanding. Let it go on record at the house. Very good, very good. That we should have these things. And football मुला कितें football मुलाले आज भुरगे everybody is busy on mobiles. One of the reason why people are going to mobiles also football on तेंका avenues नाय. They have no people have to play. आतकी जाताले how to get them back from mobiles and to काण तें कितको पोतून ground रातले कितको तेंक sunlight मेळटली घरा रावन तेंका vitamin D देखो मेळना ते दीस पर घरा है भुरग्यांक. This is part of the curriculum. A curriculum देखून आमगेले sports promote केले जाल्यार we are highlighting this issue. Sports promote केले जाल्यार आमकां बऱ्या पडटलें. At least the younger children, the new generation will go into on the ground and become stronger. Because sir, I am putting these facts before this, and I would like the honourable minister to throw light on this and see what is your roadmap. There should be a clear, defined roadmap to having a better football status for Goa and India. Venzi, honorable member Venzi Vegas. Because sir, I stand in support of the private members' resolution raised by our colleague Shri Alexo Reginald. Because sir, building a robust football infrastructure in Goa with a vision of nurturing young talent. Goa has a rich football heritage and often called as the football capital of India. Because sir, what is the point in saying double engine sarkar aha, ye aha, te aha, jenna कितेंय मागील जाल्यार पयस ना म्हणटाय जाल्यार तेज्या बरें आनी डबल इंजिनान आसून फायदो ना. सिंगल इंजिन आसता म्हाका दिसता कितें जाल्यार कितें पडटालें पूण हांगा सदां मागलोले पाटी पयस नाय. ट्रेनी टिकेट दिवपा पयस आसना भुरग्यांक. सो ही परिस्थिती जाल्ली आहा. सो हाऊ कॅन वी हॅव अ विजन विथआउट हॅव्हिंग द रिक्वायर्ड फंड्स? And in order, if we do not have funds in the state or we are unable to get central funds in order to build up a global platform for all our young talents that are getting groomed in Goa and who would like to get groomed. So Speaker sir, why don't we come up with some partnership programs where we can secure funds? पैस नाय म्हणून लोकांक सांगच पडना की आमी एक गरीब स्टेट आमकां पैस नाय आनी ताका लागून आमगे फुटबॉला भुरग्यांक इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपा जायना आनी बरो एक प्रोग्राम करून आमच्यान मुखार व्हरपा जायना. जरी तरी हे परिस्थिती आहा, I think we need to put up a word outside with other states and do a state-wise, interstate partnership to strengthen grassroots and school level programs. We need to ensure to put up a partnership to develop world-class infrastructure. We need to ensure that enhanced coaching and talent pathways. ह्यो सगळ्यो गोष्टो जरी तरी आमी एक्झिक्यूट कोतले जाल्यार खरे मनांतल्यान एक प्लॅन करपा गरज आहा आनी मनांतल्यान हो प्लॅन करता जाल्यार कितकोन करतलो ते हे बजेटा सांगपा गरज आहा. If we have to strengthen football, if we have to strengthen the funding for football, not able to get from the central, जाल्यार दुसरे स्टेटींग कडे मागोन कोण पूण आमच्यांनी एक विजन तयार करपा जाता आनी एक विजन तयार केले जाल्यार आमगेले भुरग्यांक हो मुखार फुडार जो आहा फुटबॉलाचो हो नचर करपाक आमकडे जातलो. थँक्यू स्पीकर सर. Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the private member resolution moved by our colleague Alex Reginald Lores. Speaker sir, the resolution makes a specific reference to grassroots
infrastructure and youth development in football. First, Goa is supposed to be the football capital of India. Football is supposed to be our state sport. Now, what this house has today is that this is no longer truth. It is just a slogan. I will tell you how. In reply to a LAQ question, the government was asked how many grassroots football training camps were conducted in Goa for children under 8 and under 18 over the last 2 years. Answer is, in 2023, 3 football camps were conducted. 2024, only 1 camp was conducted. So you have 4 camps in 2 years for the whole of Goa. And how many young footballers were identified through this talent scouting program? Nil. And how many tournaments or exposure programs were provided to these children? Nil. So Speaker sir, I don't blame the minister because he's become minister recently. But the fact of the matter is, football is our state sport. We are trying to make football capital, Goa the football capital of India. But when Reginald makes a reference to grassroots infrastructure and youth development, we are doing nothing. So this is not development, this is neglect. Now let us, Speaker sir, let's see what the government's own experts are saying. In October 2024, the Goa Football Development Council organized a football summit. More than 100 football stakeholders participated. The report is submitted to the government. Report starts with a blunt admission. It says, Goa football is on a downward path. Starting agud sangta downward path. Kidak 90% of football grounds in Goa are unusable. Government stadiums are so expensive that clubs cannot afford to use them. In states like Odisha, Bengal, Hyderabad, football clubs get stadium free or at subsidized rate. In Goa, even our top ISL club is charged huge fees, making tickets expensive and fans run away. 40% of the tickets are given free. So the financial model of football is destroyed and stadiums are empty. Worse, the GFDC is without a technical director for 4 years. For years now. So there is no technical leadership, there is no coaching pathway, there is no youth development system, there is no football vision. Speaker sir, GFDC has now asked 5 crores for football development. But money without reform is just a waste. The report clearly says that create a football infrastructure fund, lease unused grounds to clubs so that they can be used, fix rentals at 100 rupees per hour for village clubs and 500 rupees for professional clubs. So football becomes affordable again. Build artificial turfs in North, Central and South Goa so football continues even in the monsoons. Reduce stadium charges for Goan clubs instead of treating them like commercial tenants. Speakers have stopped flooding matches with free tickets and destroying the ticket-paying fan culture. Appoint a technical director and development officers immediately to develop youth football. The regional resolution talks about youth development. Speaker sir, the government has allowed football to drift slowly, silently, while pretending everything is fine. If this house is serious about Goa's future, then football should stop being treated as a slogan and should be treated as a system. A system with timelines. Timeline a system with accountability. A system that takes a child from a village ground and gives him professional future. Until that happens, every talk of Goa as India's football capital will remain nothing more than a memory. Football does not grow from the VIP box downward. It grows from the village ground upward. Goa's roots have been allowed to wither. Here, this has to stop. Government has to understand football and then the government must implement Goa Football Development Council's recommendations. Speaker sir, व्हडले कोण फुटबॉलर येता मेसी आयलो आमकांय दिशिल्लें गोंया येतलो काय म्हणून गोंया आमी भलत्यांकूच हाडटात ते करूंक जाय आसलें तुमी गोंया बेसीक हाड अशें मागीर तेन्ना करूंक जाता इट कॅन बिकम अ बिग फेस्टिवल बाय इटसेल्फ बट वी आर नॉट डुईंग इनफ सो आय सपोर्ट Reginald's contention that government has to do lot on grassroots infrastructure and youth development. श्री चंद्रकांत शेट्टी सर आजचे जे प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन आसा म्हजे ऑनरेबल कलीग अलेक्स रेजिनाल्डान हे केला हांव इतलेंच सांगूंक शकता की बिचोली आमचो म्हणटात तो बिचोली वॉज नोन वन्स अपॉन अ टायम फॉर फुटबॉल बिचोली फुटबॉल क्लब म्हणून आसलो 65 years बॅक मागीर तो 1967
डॅम्पो सोजा क्लब जालो आणि आतांचो तो डॅम्पो फुटबॉल क्लब आसा हो पयलीं बिचोली फुटबॉल क्लब म्हणून सुरू जाल्लो. म्हाका एक कित्याक सांगूंक सोदता तर आमच्या बिचोली छत्रपती शिवाजी मैदान आसा पण आज जे तो ग्राउंड आसा तो आमी आज रिपेरूय करूं शकना कित्याक तो ग्राउंड रेव्हेन्यू म्हणटा आपलो, ती कोमनिदाद बिचोलची म्हणटा आपली म्हणटा, पोजेशन आसा म्युन्सिपाल्टी कडेन आसा आणि ह्या ग्राउंडार बरे बरे प्लेयर तेन्ना खेळलेले. सो तेन्ना कशें सुभाष सिनारी, बर्नर्ड ओलारो, कालिदास गाड, मनोहर पेडणेकार, मागीर नवे प्लेयर्स लायक जयंत दौड आणि हो जो तेन्ना क्लब आशिल्लो न्ही was a team which was ranked among the top in first division league हो बिचोली फुटबॉल क्लब आशिल्लो आणि तेन्ना ह्या ग्राउंडार खेळला. आज ग्राउंड ना म्हणजे म्हाका इतलें सांगून आमच्या बिचोले टॅलंट आसा, कितलेशेच भुरगे बरे फुटबॉल प्लेयर गोंयचे न्ही नॅशनल प्लेयर जावंक शकता. सरकारान जर आमकां बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलो, खास करून म्युन्सिपाल्टीक एक बरो ग्राउंड दिलो, बरी ट्रेनिंग दिले जाल्यार बरे फुटबॉल प्लेयर जावंक शकता. आणि हे जर फुटबॉल प्लेयर हांकां जर आज आमी सपोर्ट करना जाल्यार वदू हो आमचो रेजिनल उलयतालो ते घरान बसून मोबायलार बसता, तांकां विटामीन डी गावना. दॅट इज करेक्ट. आनी ते कितें जाता सगळेच भुरगे पणजे येवंक शकना, म्हापसा येवंक शकना खेळपाक. पण जर थंय एक बरो ग्राउंड सरकारान सिरियसली, म्हाका दिसता स्पोर्ट मिनिस्टर सिरियसली हेचेर विचार करतलो. म्युन्सिपाल्टीन 15,000 वोटर्स आसात, थंय एकूय सरकाराचो ग्राउंड ना, खंयचीच जागा ना. सद्याचो शिवाजी मैदान सुद्धा सरकाराचो न्हू, ते सुद्धा कोर्टान लास्ट 26 वर्सां कोर्टान आसा. आज आमी हात लावन रिपेर सुद्धा करूं शकना. ही परिस्थिती आसा. एका टायमार बिचोले सगळे गोंयचे लोक बिचोले येताले फुटबॉल खेळपाक पळोवपाक. सो म्हजी सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा हे परत रिवायव जावपाक. ही काळाची गरज आसा, टॅलंट सगळो आसा. इट इज समथींग लायक दीस लास्ट वतना म्हणटा एका टायमाक म्हणटाले गोंयच्या भुरग्यांक IITक एडमिशनां मेळना. आज प्रत्येक वर्सा कितलेशाच गोंयच्या भुरग्यांक IIT मेळटा. तर कित्याक? आज आमच्या भुरग्यांक 8वे पासून तशी ट्रेनिंग दिता, तसे क्लासेस सुरू जाला. ते पेस म्हूण आकाश म्हूण म्हणजे कितें आमचे कडेन टॅलंट आसा. आज आमी त्या भुरग्यांक सपोर्ट करता. आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक सपोर्ट करीत जाल्यार आमचो गोंयचो भुरगो खंय पावूंक शकता. पयलीं म्हज्या टायमाक IITक एक दोगांक गावताले, आज वर्साक कितलेशेच तुझे ऑलमोस्ट शहरान एका शहरान 4-5 भुरग्यांक IIT गावता. सहज आपण गावले म्हणटा तो IITक एडमिशन म्हणटा. एस इज IIT इज लायक नथिंग. आमच्या टायमाक मेडिसिनाकच गावपाक मुश्कील आसताले. सो इट इज ऑल अबाउट द फॅसिलिटी अँड द इन्फ्रास्ट्रक्चर. थँक्यू. Mrs. Delilah Lobo. Speaker sir, I rise to speak on private member resolution passed by my colleague Alex Reginald Lawrence, and I would speak on grassroots infrastructure only. First of all, we have to restart the residential academy which had been discontinued due to COVID outbreak. कोविडाक लागून ही रेजिडेंशियल अकॅडमी आसली ती डिसकंटिन्यू जाली. ही परती चालू करचे म्हणून आमचे मागणे. रेजिडेंशियल अकॅडमी will help to develop the child as a student and as a player. Secondly, बाबा आमच्या विजयन सांगला ते प्रमाणे अपॉइंटमेंट ऑफ अ टेक्निकल डायरेक्टर फॉर GFDC. A technical director has an important role to play in setting up the training module for the coaches, introducing new training techniques for the coaches, and above all, giving the right direction and taking football, especially football which has been running in our Goan blood, and bringing back golden glory days to our state. Or technical director na kitli वर्षात झाली तो परतो अपॉइंट करचो. To consider raising the coaches' remuneration, coaches can be assigned to nearby schools to train school teams during their PT period by working out curriculum with the headmasters and PT teachers. Coaches are qualified with AIFF licenses as per grades. The ground staff ha tenka 98 rupees मेवतात hourly basis. tenka 200 रुपया करचे per hour. Encouraging GFDC to restart the grassroots league program, we have 37 centers. By including other academics, this will become a big league program. And it encourage GFDC teams to play with outstation teams from different states. And pre-academy for girls needs to be again continued. This would be some of my suggestion to make our grassroots level for football more strong.
Thank you, Speaker. Shridhar Fernandez. स्पीकर सर, म्हाका आमचो ऑनरेबल MLA रेजिनाल्डो बरेंतले बरें तेणें तें रेजल्युशन हाडलें तेजेर उलोवपाच्या स्पोर्ट्स फुटबॉलाचेर. फुटबॉल जावन आसा आमच्या गोंयकाराच्या रोगतानूच आसा स्वताच आनी बऱ्यांतले बरे फुटबॉल प्लेयर आहा तशीच आतां चेडवांय आमचे फुडें सरता आनी हांकां गरज आहा तांकां आनीक तांकां फेसिलिटी दिवपाक. ऑनरेबल CMान तेज्या ह्या गोवोरमेंटाच्या अंडर कितल्याच एवरी कॉन्स्टिट्युन्सीन ग्रावंड केल्ले आहा, इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडलेली आहा आनी तशेंच पोन्ने ग्रावंड आहा तेय घट करपाचे आनी तेचोय इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करपाची तेजी गरज आहा. आनी हे कोतलो जाल्यार कितें आसता भुरग्यांक कितें आसता तेंच्या मदें कॉम्पिटिशन जावंक जाय आनी जेन्ना कॉम्पिटिशन जाता तेन्ना भुरगे वयर सरता आनी कॉम्पिटिशन कोतलो जाल्यार तांकां 2-2 दिसांनी तेंच्या आख्ख्या गोंयांत जर टुर्नामेंट चालू जायत जाल्यार हे टुर्नामेंट जेन्ना चालू आसता तेन्ना भुरगे तेंच्या मदें कॉम्पिटिशन जाता आनी भुरगे वयर सरता आनी हे कॉम्पिटिशन कोतलो जाल्यार गरज आहा गोवोरमेंटान एक इनिशिएटीव घेवपाक. CSRचेर कंपनीक तेणी इनिशिएटीव घेवपाक लावंक जाय. तांकां रिक्वेस्ट करूंक जाय की तेणी CSRचेर टुर्नामेंट घडोवन हाडचे म्हणून एक कंपनीन तर एक टुर्नामेंट करीत जाल्यार आख्ख्या गोंयांत न्हू सगल्याक टुर्नामेंट जातले आनी आमचे भुरगे वयर सरतले. हे म्हाका रिक्वेस्ट आसलो की हे टुर्नामेंट करचे आनी गोवोरमेंटाकय व्हडले लॉस ना आनी भुरगे आमचे वयर सरतले आनी इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचेर आमचे भुरगे पावतले. तशेंच कितें आसता ग्रावंड जे गोवोरमेंट ग्रावंड आसता आनी आमचे विलेज भुरगे आसता वाड्यांचेर भुरगे आसता कितें आसता एक पाट गोवोरमेंट तांकां परमिशनां दिना ग्रावंडार खेळपाक एक पाट ग्रावंड आयडल आसता. ह्या भुरग्यांक आमच्या फेसिलिटी दिवपाच्यो जाता तितले भुरग्यांक शेवोन दी कितें आसता जितले भुरगे शेवतले तितले वयर सरतले आनीक अशें करून आमचे गोंयान आमचे वन ऑफ द बेस्ट स्टेट आमची गोंयान इंडियेक जावंक शकता. थँक्यू स्पीकर सर. Viresh Barkar. Speaker sir, I stand to speak on the calling resolution moved by my colleague Alex Reginald. Speaker sir, आमी पळयता की फुटबॉल हो गोंयचो स्पिरीट आनी गोंयचे काळजांतलो स्पोर्ट हो म्हणपाक शकता आनी ताका लागून आमचो जो हें आसा फुटबॉल दिसता आमचो सिंबॉलूय फुटबॉल आसा आनी फुटबॉलाक लागून जेन्ना आमी पळयता की ऑफिशियल स्टेट स्पोर्ट्स आसून बसून ताका डेव्हलपमेंट प्रोस्पेक्टीव कितलो लॅकिंग जाल्लो आसा आनी ह्याच लॅकिंगेक लागून आमी एवरी टायम हेज्या पयलूय कितलेशे फावटी हेजें डिस्कशन जालें पण अजून पर्यंत गेल्या ती 4 वर्सां आमी पळयलें की तें प्रमोट जावपाक खूब अपयशी ठरलेलें आसा. स्पीकर सर, आतां जो स्पेशल स्टेटस 2012 फुटबॉलाक गावलो आनी ऑफिशियल जो स्पोर्ट्स म्हणून जालो आनी जेन्ना आमी पळयता की आमच्या कल्चरान जो ग्रासरूट कल्चर जो आसा तितून आमचो फुटबॉल एक गोवन आयडेंटिटीचे भितर गेल्लो आसा आनी गोंयची आयडेंटिटी घेवन आमी फुटबॉल जेन्ना वयता तेन्ना आमची जबाबदारी जाता ह्या सभागृहाच्या सगळ्या मेंबरांची जबाबदारी जाता की कशें आमी फुटबॉल प्रमोट करचें. आतां स्पीकर सर थोडे तुमकां प्रोस्पेक्टीव सांगता कित्याक लागून प्रमोट जायना. आतां हितून कितें आसा स्पीकर सर 2 हें आसा. एक सेक्टर जो आसा तो म्हणजे GFDC आसा जो गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आसा हेज्या अंतर्गत जो 12 म्हटल्यार 12 वर्सां पर्यंत ताका डेव्हलपमेंट करपाक मेळटा भुरग्यांक. दुसरें जें आसा तें GFA आसा. आतां ही दोनी जे एसोसिएशन आसा हे दोनी कडल्यान चालू आसता डेव्हलपमेंट करपाक. पण स्पीकर सर कितें जालां आतां GFDCचे पळोवया आमी. GFDC स्पीकर सर आतां कितें जाल्लें आसा की मॅन पावर लॅकिंग जाला. आतां कसो लॅक जाला आतां आमी पळयता की कोचीस तितून रिक्वायरमेंट कितें आसता कोचीस आसा एडमीन स्टाफ आसा मागीर तुका सेंट्रल हेड आसा ग्रावंड पर्सन्स आसा. आतां स्पीकर सर आतां आमी पळयलें जाल्यार जो कोचीस आसा ते गोंयांत 70 आसा एडमीन स्टाफ 10 आसा जो सेंट्रल हेड जो आसा 36 आसा ग्रावंड पर्सन्स 36 आसा आनी टोटल स्टुडंट स्पीकर सर म्हटल्यार आयज म्हाका दिसता मिनिस्टरान आयकून घेवचें टोटल जे स्टुडंट आसा ते 3000 आसा. आतां इतलो कमी मॅन पावर घेवन आमी GFDC चलता आतां ती कशी चलता कितें चलता कोण जाणा कित्याक ताका स्पेशलिस्ट आसपाक जाय. स्पीकर सर आतां आमी पळोवया एडमीन स्टाफ जे आसा तितून 10 एडमीन स्टाफांतले ओन्ली 2 जाण जे आसता ते टेक्निकल आसा. आतां टेक्निकल म्हटल्यार ते क्वॉलिफायड आसता. आतां तितूनचे म्हटल्यार तुमी 10 हितूनचे 2 जाण आयज आख्ख्या गोंयभरान GFDC डेव्हलपमेंट करपाक 2 जाण पळयता. स्पीकर सर तितून व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी क्रुशियल रोल प्ले करता तो टेक्निकल डायरेक्टर. आतां स्पीकर सर हांगा कशें जाल्लें आसा आतां टेक्निकल डायरेक्टर हो व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल आसा आनी हेका लायसन जें लागता तें AFCचें लागता एशियन फुटबॉल कॉर्पोरेशनाचें लागता. सो तें जेन्ना लायसन आमकां लागता
ते लायसन घेवन तो येता आनी तो आख्खो प्लॅनिंग करता कशें आमी डेव्हलपमेंट करतले. स्पीकर सर, हांगा आतां अशें आसा की हे लायसनिंग अथॉरिटीज ना, म्हणल्यार हो कोण आसा तो ना. आतां तेणेन कितें तेजो हें कितें आसता स्पीकर सर, तेजो ही मेक्स द करिक्युलम करता, तो सिलेबस रेडी करता, द फुटबॉल स्टायल कितें आसा ती रेडी करता, एटॅकिंग करता, पोझिशन करता, डिफेंडिंग करता, हें ते सगळें तो फॉर्मुलेट करता. आनी गेली ती 12 वर्सां जाली. आतां हें मातशें मिनिस्टरान आयकून घेवपाचें, गेली ते 12 वर्सां जाली हो टेक्निकल डायरेक्टर ना JFDC. 12 वर्सांनी अजून पर्यंत डायरेक्टरूच हे करूना. सो मेन प्लेयर म्हटल्यार जो रन करतलो हें सगळी गेम तोच ना. कशें JFDC रन जातलें आनी कसो फुटबॉल प्रमोट जातलो हो व्हडलो प्रश्न चिन्ह जाला. स्पीकर सर, आमी पळयता की रिव्यू करपाक हे कोचांक रिव्यू करपाचें आसता, हे तेणेन करपाचें आसता. आतां हे 70 कोच आसा म्हणटा, पण 70 कोचांक रिव्यू करपी डायरेक्टर ना. सो हे जे सरकार कितें करतलो हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. स्पीकर सर, आमी फुडें पळोवया. आतां हे कोच आसा, हे कोचान 3 सेक्शन्स आसा, 3 डिविजन आसा. एक तो D, C, B आनी A. आतां हेंची सॅलरी स्ट्रक्चर पळय, ग्रास रुटा वयलें सांगता, हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. हितून सॅलरी स्ट्रक्चर D जो आसा तो कोचाक 12,000 मेळटा, C आसा तेका 15,000 मेळटा, B आसा तेका 18,000 मेळटा आनी A आसा तेका 20,000 मेळटा. स्पीकर सर, हेच आमी डिस्क्रिपन्सी, हे पे डिस्क्रिपन्सी आमी जेन्ना पळयली तेन्ना SAGन आमी पळयता, SAGचे जे पेमेंट आसा तो मिनिमम 40,000 आसा. म्हटल्यार कोच हांगा कित्याक रावतले 12,000ची सॅलरी. आतां हो 12,000ची सॅलरी समज JFDCन करता नाल्यार तेका SAGन 40,000 सॅलरी मेळटा. डिफरन्स पळया तुमी कितलो डिफरन्स आसता, 28,000 डिफरन्स आसा. सो हो जो डिफरन्स आसा हितून क्लियर कट कोच थंय विलिंगनेस दवरिना. तो पार्ट टायम एक तर येतलो नाल्यार तो हे ट्रेनिंग दिनासतना वयतलो. स्पीकर सर, हेकाच लागून सरकारान हेजेर लक्ष, डिपार्टमेंटान लक्ष दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी आतां कमिटीचेर येवया, JFDC कमिटी जी आसा तेचेर येवया. आतां JFDC कमिटी आतां न्यूली अपॉइंट केली, थोडे चेअरमॅन जालो आनी कोण जाले. आतां हितून स्पीकर सर कितें आसा, तेंची ब्रेन कितें आसा, हे डेव्हलपमेंट करपाक कितें आसा, ह्या कमिटी जे मेंबर्स आसा तेंची ब्रेन कितें आसा, काय पॉलिटिकल कोण इन्फ्लेशन आसा म्हणून तुमी तांकां मेंबर करता, म्हणून तांकां तुमी कितें करता हेंय कळपाक जाय. कित्याक स्पीकर सर, इतलीं वर्सां हेंच जालां आनी ताका लागून हे स्लो करून आमचें फुटबॉल डिक्लायन जाता. आतां थंय मेंबर सेक्रेटरी आसता. आतां मेंबर सेक्रेटरीचें कंट्रिब्युशन फॉर गोवा फुटबॉल हें कितें आसा. हेणेन ही इतलीं वर्सां जालीं ते रिव्यू केले, कित्याक 12 वर्सां समज टेक्निकल डायरेक्टर ना जाल्यार हे रिव्यू केल्लें आसा. हें म्हाका दिसता आयज मंत्री परत तांकां चार्ज गावल्ली आसा, तेंच्यांनी हें लक्षांत घेवपाक जाय. स्पीकर सर, आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट मुद्दो जो आमकां दिसता, खूब जाण हांगा उलयले, ते म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें ना. आतां हांगा कशें आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा तेजो ऑडिटूच केल्लो ना. आतां आमी जेन्ना हें पळयता की सेंटर आसपाक गरज आसा, आतां एकेडमी JFDCची एकेडमी आसपाची गरज आसता, बट JFDCची एकूय एकेडमी आतां सद्याक ना. गोंयभर म्हटल्यार इतलीं वर्सां 2012तल्यान सुरवात जाली आनी 2026 जाले म्हटल्यार एक बसून JFDCची एकेडमी गोंयांत ना. सो हितून क्लियर कट फॅसिलिटीज ज्यो प्रोवायड करपाक जाय तेका टोटल फॅसिलिटी लॅक जाल्ली आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की JFDC हें ना, पण सेजाची एकेडमी आसा. सेजाची एकेडमी आसा आनी सेजाचे जे आसा तांकां जो हितून आमच्या GFA टुर्नामेंट जे आसा तितून खेळपाक मेळटा, पण गोंयचे आमचे जे JFDC आसा तेंचे खंयची टीम ना आनी तांकां खेळोंक मेळना. आतां हें कित्याक लागून हें म्हाका दिसता मिनिस्टरान लक्ष पळोवपाक जाय. स्पीकर सर, गेले ते 12 वर्सां ग्रास रूट डेव्हलपमेंट जावंक ना. हें ग्रास रूट डेव्हलपमेंट करपाची गरज आसा आनी हें करतले फुटबॉल प्रमोट जातलो, नाल्यार फुटबॉल प्रमोट जावचें ना. आमी हांगा जी रेजोल्युशन मांडटा हेच्या पयलू आमी उलयल्ले आसा, तरी पूण सेम हें जाता, फुडें वयता. आतां हे जेन्ना 12 वर्सांचे भुरगे जाले, आतां फुडें कितें जाता, फुडें आमी GFAन येता. आतां GFAन 2 टायर आसा, टायर 1, टायर 2. आतां हितून आमचे युथ जे आसा, युथांक डेव्हलपमेंटाक लागून JFA आसा. आतां JFAन टायर 1 आमचे नेम्पो जावं सालगांवकर, चर्चिल सारखे क्लब आसा. टायर 2 जर तुमी काबासा, क्राउन क्लब, सेंट सेबेस्टियन स्पोर्ट्स क्लब अशे खुबशे क्लब आसा. तितून अंडर 14, अंडर 16, अंडर 18 आसा. आतां हे स्पीकर सर कित्याक सांगपाचें कारण, कित्याक हे जे क्लब आसा आयज ते क्लब सामके जाम पडलेले आसा. तांकां सपोर्ट सिस्टम हो मात्तूय मेळना.
कितें जाल्लें आसा की प्रत्येक वेळा तांकां एश्युरन्सीस मेळटा पण एश्युरन्सीस जावन मागीर कांय जायना फंडींग लॅकिंग आसा जो अकाडमी आसा ती अकाडमी ना मॉनिटरी बेनिफिट्स जो कोचांक जाय तो ना टेक्निकल डायरेक्टर तो ना सो स्पीकर सर आयज स्पोर्ट्स सेक्रेटरी जो डिपार्टमेंटाचो आसा ह्या स्पोर्ट्स सेक्रेटरीन हेची चार्ज घेवपाची गरज आसा आनी हें कितें जें सगळें आसा हेजेर लक्ष वेधून आमकां काम करपाक जाय आमी हांगा एश्युरन्स घेता मागीर थंय कांयच जायना सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हें जें रेजोल्युशन मूव केल्लें आसा हितून आमकां फुटबॉल कशें डेव्हलप करपाक जाय हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आमी समज अशेंच रावले आनी परत परत हेंच केलें आनी मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की फुटबॉल डेव्हलप करपाक फंडींग करा कित्याक हो स्टेट स्पोर्ट्स आसा आमचो आनी आयज आमकां लज दिसता की ही परिस्थिती जाल्ली आसा आमी जेन्ना एक गेमीक वयता लज दिसता की कितलेच गोल आमकां पडटा पळोवपाक गोंयकारांचो सो गोवा फुटबॉलान टॉप आसले आयज खंय ना खंय सकयल देंवता कित्याक लागून ही रिस्पॉन्सिबिलिटी GFDC आसूं GFA आसूं हेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन ते फुडें वचपाक जाय ते खूब टायम आमकांय आयकूंक येता की तांकां टायमली फंड एलोकेशन जायना कोचिंग फॅसिलिटी मेळना खुबशे आसता हे सगळे करतले मिनिस्टरान लक्ष दवरचें आनी हे आतां रेजोल्युशन मूव केल्लेच आसा त्या रेजोल्युशनाचेर मातसो देखणाय घेवन म्हाका दिसता हे सगळे पॉयंट्स नोट करून आन्सर करचे Antonio was. Speaker sir, जे आयज प्रायवेट रेजोल्युशन मेंबर रेजोल्युशन जे हाडलां आमचे कलिकान एलेक्स रिजनाल्ड सरान आनी आयज आमचे जे गोंयचे फुटबॉलाचेर आमी उलयता जेन्ना आमचे ग्रासरूट लेवलाचेर जे आमचे प्लेयर आसा ते ग्रासरूट आमचे जे आमचे फुटबॉलाक वयर चडटले जाल्यार म्हाका दिसता चड गरज जे आयज आमचे भुरगे पयलीं कितें करताले पयलीं आमचे फुटबॉल ग्रावंडार खेळपाक वयताले पूण हालीं आतां सगळे आतां आमचे कलिकान उलयल्या मोबायलाचेर आसा हांव मागता आमचे जे यूथ आमचे यूथ जे इस्कॉलान भुरगीं आसा ताका फायनान्शियली सपोर्ट करपाची गरज आसा आयज आमकां इस्कॉलान जर भुरग्यांक जाल्यार आमकां फुटबॉलान वयर हाडटा जाल्यार आमी इस्कॉलाची जी स्पोर्ट्स फुटबॉलान आमकां ताका हाडपाची गरज आसा कित्याक ताका फायनान्स ना फायनान्स दिले जाल्यार म्हाका आमचे ते यूथ आसा ते ग्रासरूटाचेर आमचे वयर येवपाक शकता तशेंच स्पीकर सर आमचे कोर्ताली जो आमचो क्लब आसा म्हजो क्लब आसा कोर्ताली विलेज स्पोर्ट्स क्लब आसा हो कितलींच वर्सां जाली 1985 टील डेट आयज पासून हांव क्लब आमी चलयता आनी हे क्लबार आमी जावं 3rd डिविजन 2nd डिविजन जावं 1st डिविजन आनी आयज आमी प्रोफेशनल लिगेक पावलेले आसा आनी आमकां हे फायनान्शियल प्रॉब्लम आमकां भरपूर जाता कित्याक हो इतलो फंड आमच्या लागीं क्लबाक ना कित्याक आमचो हो क्लब जावन आसा विलेज क्लब जेन्ना दुसरे क्लब आसता ते जे कंपनी आसा तेंच्यान चलोवपाक जाता पूण जे आमचो विलेज क्लब आसा ते व्हेरी डिफिकल्ट जाता हांव मागता आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरा लागीं तशेंच सीएमा लागीं तुमी आमकां जे विलेज क्लब आसा ताका फायनान्स प्रावड करचें कित्याक आमकां ह्यो फायनान्स आमकां कंपल्सरी कित्याक आमचे ना जाल्यार आमचे हे क्लब आसा स्लोली आमचे डावन जावपाक शकता कित्याक आतां आमच्या क्लबान अंडर 14 चलता अंडर 16 चलता अंडर 20 चलता प्रोफेशनल लीग चलता अबाउट 120 प्लेयर आमचे लागीं आसा हे आमकां चलोवपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता हांव मागता आमच्या सीएमा लागीं तशें स्पोर्ट्स मिनिस्टरा लागीं तुमी आमकां हे लोकल जो क्लब आसा ताका हेल्प करपाक कित्याक ना जाल्यार आमकां अशें आमचे जो फुटबॉल जे गोंयांत चलता इतलो आमचो रक्ताचे सगळे आमचे रक्त सगळे क्लब चलयता हांव मागता सगळे आमचे गोंयच्या लोकां लागीं की जे आमचे भाव भयणां आसात जे आमचे फुटबॉल पळयतात हांव मागता हे आमच्या क्लबाक तुमी आदार करचो म्हणून थँक्यू Shri Cruz Silva. Speaker sir, प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन श्री रेजिनाल्ड रॉबिन्सन हे हाडलां तेजेर उलोवपाक स्पीकर अशें आहा कितें आमचे गोंयकारांक शीत कोळी नुस्त्या ना जाल्यार आमकां निर्बळ ना ते आमकां टेस्ट करपाक पडटा तशेंच आदी जायते वर्सां पयलीं आमचे भुरग्यां फुटबॉलाक पांय माल बघत ते बरी भितर आसनासले स्पीकर सर आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं आमचे सगळे विलेजीस जाय जावं वेर्ली आंबेली आसोळा चिंचोली शिर्डी ड्रामापूर दिगारपाळी सांजर सालजोरा हे नांव तुवें आयकलें आसतलें फुटबॉला मॅपाचेर ह्या विलेजांतले जायते प्लेयर नॅशनल इंटरनॅशनल जाले वेरियस क्लबां जावं ते बॉम्बे जावं गोंयचे क्लबां व्हडले क्लबां खेळून तें नांव हाडलें हे खेळटाले हे पयले प्लेयर जाय ते शेतां खेळटाले आनी खंय ओपन स्पेस मेळटा थंय खेळटाले तांकां मोच पासून आसनाय ते नासतोणें आमचे नॅशनल इंटरनॅशनल आनी वेरियस क्लबां खेळ्ळे पूण आयज कितें जालां आयज ती शेतां नाय आतां ओपन स्पेस घर काडलें बिल्डींग काडलें ती नाय पूण गोवोरमेंटान लुगार एक्वायर करून ग्रावंड बांदले आयज सकाळींच्या 0 वराच्या मेन्शनूय केलां आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी ग्रावंड आहाय ते कंप्लीट नाय
आनी कंप्लीट आहाय तेचे मेंटेनन्स ना. आनी एक क्लासीक एग्जाम्पल सकाळीं सांग आमचो थोडे कंट्रो ग्रावंड तूं इतली इन्वेस्टमेंट केल्लें आहा येदो बरो ग्रावंड आहा कॅपेसिटी आहा पूण थिंग आयज पासून 10 वर्सां जालीं थिंग आयज पासून भुरगे खेळपाक मेळना. हांव मागता जरी तर हे फुटबॉल वयर वयतले जाल्यार हे पयलीं ग्रावंड आहाय तेजे मेंटेनन्स जावपाक जाय आनी ते इनकम्प्लीट आहाय ते कंप्लीट जावपाक जाय. बिकॉज आनी न्यू स्टेडियम ग्रावंड बांदचे पयले मुगे रिक्वेस्ट आहा जे ओल्ड हाती घेयले कन्स्ट्रक्शन आहाय ते पयलीं कंप्लीट करचे आनी मागीर तुवें न्यू ग्रावंड घेवचे म्हणून. आनी हे आमचे इतली वर्सां पेंडींग आहाय ते कंप्लीट कर कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आमची विलेज आतां खंय फुटबॉला मोगी आहाय. गोंयांत नांव वाडलें वेरियस क्लबान ते एक टायम आहलो आमच्या आंबेली चिंचणे क्लब आहले असली टीम आहले की तेमकां प्लेयर्स फायनल 11 सिलेक्ट करपाक डिफिकल्ट जाताले कित्याक कोण बरो खेळटा तो कोण आहलो. पूण आयज ती सिट्युएशन ना. तसली सिट्युएशन हाडपाक जाय कितले इतले बरे सगळे प्लेयर बरे आसपाक जाय सिलेक्शन करपाक डिफिकल्ट जावपाक जाय. सो स्टेज येता जाल्यार मागता हो इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें आहा तो पयलीं जाता तितले बेगीन कंप्लीट कर आनी आमच्या भुरग्यांक ते खेळपाक दी. Shri Nilesh Kabra. 2 points. I support the resolution moved by my colleague Regional Bab. And Atta Santan Babu Leila Bashir. The FDC was started for a cause, but I don't think it has developed any cause. आणि खंय तरी फुटबॉल जे आमचे गोंयचे मोग आशिल्लो तो मोग कोण तरी इंडिविज्युअल लोकांनी एकठांय जावन हो इंडिविज्युअल कंपनी करून ते फुटबॉल प्लेयर अजूनही आहा. So I will suggest that since GFA is recognized by Sports Authority, the clubs under them from professional, 3rd division, 2nd division, 1st division, and then I-League or whatever, should have an organized structure of government funding them. Because I think they are well placed in giving the local talent a position to boost their talent. आणि खूपशे क्लब आमचे वाठारान आमचे गोवा गार्डन एंजल स्पोर्ट्स क्लब इट हॅज कम फ्रॉम लोअर ग्राउंड आता ते प्रोफेशनल आज 12-13 वर्सां जालीं खेळता. बट इट व्हेरी डिफिकल्ट टू कंटेन कित्याक आतां पयलीं भशेन प्लेयर्स नेवर चार्जिंग. आय रिमेंबर ओल्ड प्लेयर्स जे आज कोचीज आहा ते सांगता की आमी जेन्ना प्रोफेशनल खेळटाले तेन्ना आमकां व्हडलेशे पयशे मेळनासले. आतां डिमांड्स ऑफ प्लेयर्स आर बिकम व्हेरी हाय. आय एम नॉट सेइंग दे शूड नॉट बिकॉज इट्स अ कॅरियर बट खंय तरी गव्हर्मेंट हॅज टू सपोर्ट देम विथ मिनिमम सम सॉर्ट ऑफ आनी थंय कितें जातलें स्पिकर सर GFDC what purpose it was set up is not happening, and that is why today GFA has teams from under 20, under 15, under 16, and all these players get an opportunity to play for all these professional clubs. So that is why some sort of a hand support right from all of them as per their structures should be given by the sports ministry so that football in Goa can come back to the places where I remember in my old days we used to win Santosh Trophy, we used to, all national trophies used to come to Goa, which has now stopped coming to Goa. I don't know. I hope sports minister has taken charge, he will do something. I used to tell the earlier sports minister also, but somehow things do not materialize. With the new sports minister, I feel that he should do, and he was a sports minister in the past also. He knows what I speak. So I hope he does it in this right earnest, and before the next budget, he comes the policies to support these clubs. Thank you, Speaker sir. Mrs. Divya Rane. Speaker sir, I'm here to support the motion moved by Honorable MLA. आमच्या भागान 2 GFDCG सेंटर्स आसा, एक वाळपय आणि एक म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जरम्या. But like the other MLAs have also stressed on, ताका जे कितें तांकां किट्स जाय, युनिफॉर्म्स जाय, ट्रेनिंग जाय, ते योग्य तरेन तांकां टायमली मॅनरान मेळना. So I would request Honorable Minister की तुम्ही मातशें लक्ष घालचें because these centers are not looked after at all. Because last 3 वर्सां तांकां मेळूं नाशिल्लें. Then I raked up this issue and finally तांकां first time अंदू तांकां किट्स आणि शूज मेळ्ळे आणि पूण नवे जे कितें भुरगे जॉइन जाले आनी दीज आर ऑल अंडर 14 यंग टॅलंट. तांकां ह्याच वयाचेर नर्चर करपाक जाय कित्याक योग्य तरेन तांकां ट्रेनिंग मेळपाक जाय, योग्य तांकां टिचर्स मेळपाक जाय आनी कोच मेळपाक जाय. तांकां तर ते टायमली कोचिंग तर जालें जाल्यार टुमॉरो दे कॅन गो अँड प्ले बिकॉज फुटबॉल इज व्हेरी डियर टू एवरी गोवन. आमचो स्टेट गेम ही आनी आय थिंक इट्स व्हेरी डियर टू एवरी गोवन. सो ताजे खातीर आमच्या भागान पसून ग्राउंड्स
हांव मिनिस्टराक सांगपाक सोदता की आमचे कितले ग्राउंड्स आसा म्हजे भागान पर्यांत उलयता हांव एटलीस्ट 4 ग्राउंड आसा which belong to SAG, which belong to the sports department, but they are in such dilapidated condition. ते तर तुम्ही तर डेव्हलप केले एटलीस्ट प्रत्येक वाड्या प्रत्येक पंचायतीन एक there will be one place for our young talent to and we can nurture this young talent म्हणटा तशें हे तर ग्राउंड्स तुम्ही हातान घेतले आनी मातशे थोडे पसून डेव्हलप केला हांव म्हणना की सामके चड फॅसिलिटीज दिवन बट बेजीक फॅसिलिटीज टफ आनी चेंजिंग रूम्स बेजीक फॅसिलिटीज वॉट इज निडेड आनी मेन म्हणटा ते कोचिंग भुरग्यांक आनी किड्स हे तर बेजीक दिले आनी तुमी तर हे ग्राउंड्स तर मातशे डेव्हलप केले जाल्यार एक 4 तरी आमचे ग्राउंड्स आसा भुमिकेचो तर हांव उलयकच ना भुमिकेचो इज अ व्हेरी बिग स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स वीच कॅन बी डेव्हलप जे हांव Honorable member. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. The question is that the duration of the sitting of the House be extended by 3 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की आमचे जे ग्राउंड्स आसा ते जाता तितले बेगीन हातान घेवन कित्याक म्हाका पोरू प्रॉमीस केल्ले जे वेन आयड आस्क्ड फॉर अ क्वेश्चन दॅट वॉज इन जुलाय 2024 की ताजे जाता तितले बेगीन एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल ऑक्टोबर आनी डिसेंबर 2024 जातले म्हणून पण ताजे अजून जावना एक ग्राउंडाचे तर एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचे तर ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल जाला बट 6 म्हयने जाले अजून टेंडर जावना सो हे जे ग्राउंड आसा मागता की बेगीतले बेगीन तुमी एटलिस्ट एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल करून मातशें डेव्हलप करात आनी टायमली आमची 2 GFDCची जी सेंटरां आसा जी भुरगे खूब यंग टॅलंट आसा एवरी इयर संख्या वाडत आसा एक सेंटरान ऑलमोस्ट 100 भुरगीं आसा दुसऱ्या सेंटरान 60 भुरगीं आसा तांकां टायमली किट्स टायमली शूज युनिफॉर्म्स मातशे टायमली पावयात बरे पैकी कोचिंग तांकां दियात म्हणून सो दॅट वी कॅन रिवायव दीस द सेंटर्स इन आमच्या ग्रामीण भागान आनी आमचो टिकून दवरपाक हो फुटबॉल जो आमचो स्पोर्ट आसा तो थँक्यू स्पीकर Shri Ullas Toigar. स्पीकर सर आज प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन बाब रेजिंदलान घातला तेजेर उलोवपाक उबो रावला स्पीकर सर आमच्या नावेली गांवांत चडांत चड फुटबॉल प्लेयर आमच्या नावेली गांवचे जावं ते सेजार स्पोर्ट्स क्लब साळगांवकर स्पोर्ट्स क्लब जावं देपो स्पोर्ट्स क्लब अशा खेळपी खुबशे प्लेयर आज पळयता आमच्या नावेली गांवांत खुबशे ग्राउंड मारल्या आमच्या दवल्ली हांगासर एक 4.5 कोटी खर्च करून ग्राउंड बांदला पूण आज ह्या ग्राउंडाचे मेंटेनन्स जायना स्पीकर सर ह्यो ग्राउंड बांदला तेजे आयज गेटी जावं तेजे रूफ हे रातचे कोण तरी चोरून व्हेल्ले कडेन आसा कारण हे मेंटेनन्स जायना पंचायत म्हणटा आमकां मेंटेनन्स करपा कडेन आमकां तितले कडेन पयशे ना ह्या खातीर मागता आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक की हे ग्राउंड मेंटेन करपा सुद्दां खंय तरी तुमी प्रोविजन करचें म्हणून Honorable Minister. Honorable Leader of Opposition. स्पीकर साहेब हे रेझोल्युशन जे बाब रिजनलान मांडला खूब गरजेचें आनी म्हाका दिसता दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम that you are speaking on this private members resolution on football and last 2 years at least continuously resolutions gatla and calling attention gatle demandaच्या वेळार उलयले speaker sir Goa that was known for football Goa and Calcutta आमचे भुरगेपणान were states that were recognized in the country. And now if you look, currently it is Calcutta and Northeast that are producing certain pool of players. Because jenna football हे आमचे state sports म्हणून declare केले. आणि त्या वेळार GFDC क्रिएट जाली पहिले स्पीकर सर इम्पॉर्टंट मुद्दो म्हणटाय ते पहिले
Goa Football Association was the parent organization of football in the state. Under Goa Football Association, most of the members, most of the presidents of Goa Football Association religiously wanted to promote football in Goa. Zoritor, ami Parikshe 2010 backwards Zoritor till the 90s. If we look at the tenure of Goa Football Association, Speaker sir, there was dedication with most of the presidents at that particular time. Football was more like charity. Football was more close to their hearts. जेन्ना फुटबॉल ग्रास रूटाक प्रमोट करपाचो एक प्रयत्न त्या वेळाच्या सरकारान केलो. त्या वेळार आमकां याद जाता नेहरू स्टेडियमांत 18,000 20,000 लोक जावप आय लीग मॅचीक. आनीक जेन्ना GFDC क्रिएट जेन्ना सेटअप केली 5 कोटी 2 कोटी पैसे दिले ग्रास रूट प्रमोट करपाक. त्या वेळार GFAचे आनी GFDCचे नातें तुटलें. नातें जेन्ना तुटलें, they were supposed to work together. Somehow they became two parallel bodies. And the original focus जो आशिल्लो to promote football, म्हाका दिसता somehow they both went at loggerheads. आज जेन्ना दुख जाता, if you look, last 2 years there was no chairman. Recently you have appointed Glenn Ticklow. He himself is a footballer. He has played for our club. Speaker sir, आज जे GFTC आहा, there is not a single member of Goa Football Association जे तुम्ही reconstitute केला. पोत्ते झूज मांडपाचें. Without GFA, can GFDC function? Without GFDC, can GFA function? So everyone are taking decisions individually. Last time, म्हाका याद जाता मुखेलमंत्री हिंगा पेंडिंग फीज लास्ट 6 months तुवें सांगलोलें ऑक्टोबरान आपूण तूं मान्य स्पोर्ट्स मिनिस्टर त्या वेळार स्पीकर आशिल्लो 10 कोटी कितें पेंडिंग आशिल्ले. आनी मुखेलमंत्रीन आमकां सांगलें की हे सगळे पयशे तो दितलो म्हणून GFA. कितले पेंडिंग आसा ओ कितले पयशे दिलेले आसा. So the point, Honorable Speaker, is that today when we have a chairman, but Viresh said 12 years, correctly, technical director in GFDC is not there for 10 years. So whose failure is this? GFDC is an organization that is working with the sports department. They have been given a role to basically look at promoting football at the grassroots. पण आज जरी तो चोयल्यार स्पीकर सर टेक्निकल डायरेक्टर ना अजून ना. आनीक जे आज आमी फुटबॉल प्रमोट करपाक म्हूण सांगता, यू सी द फ्लॉ. देर इज नो सिरियसनेस. स्टेट स्पोर्ट or a parent organization of football is starved of funds to the tune of 10 crores. थोडेशे अशें म्हणटा की प्रायव्हेट तेंगेले पयशे घालून GFA चलता. In the past, several well-wishers, I will not take the names of all the presidents of everything. Speaker sir, एक बारीकसो फंक्शन म्हाका दिसता विजय आशिल्लो, रिजनल बाब आशिल्लो, दिगंबर बाब आशिल्लो, सालसेट फुटबॉल क्लबान ऑर्गनायज केल्लें सेलिब्रेटींग. आनी तूं चीफ गेस्ट आहलो, तूं पावना, ते रावताले तुका.
So basically that model, he was chief minister then as well. I believe 2007 to 2012 was a golden period for football. If you look at the number of Santosh Trophy wins, if you look at the way everything was good for football. But आज speaker sir, coordination जायना. पहिले सुवातेर हांव माननीय मंत्री कडेन माननीय मुखेलमंत्री कडेन रिक्वेस्ट करता की तेंगेले डिफरन्सीस आहाय जाल्यार ते सॉर्ट आउट करपाक जाय. जीएफएचो प्रेसिडेंट मुखेलमंत्रीचो सारको इश्ट तांकां एक टेबलाक हाडून जे आय अग्री टू वॉट बाब चंद्रकांत शेट्टी इज सेइंग. Today, if our boys can get into IIT, into such things, it is because of training. So we are failing. हे GFDC म्हणटाय ते seriously तुम्ही घेवपाक जाय. हितून म्हाका दिसता जे डेव्हलपमेंट ऑफिसर म्हूण दोन तुम्ही हाडपाक जाय. एक नॉर्थ गोवा, एक साऊथ गोवा. आनी मेन मोठो जे बाब आंतोन वाजान सांगिल्ले ते आनी क्रुजान आज जोरीतोर आमचे फुटबॉल गोंय उरलेले आसा, राखलेले आसा, then it is because of the inter-village registered clubs. And these clubs, एक प्रथा जाता, जेन्ना GFA चे election जाता, these clubs are lured, they are said that उमके वर्सा तुमकां उमके पयशे दितले, GFA उमके दितले, एश जातले, तेश जातले. But these clubs are the real people today in the state that is promoting, that is protecting our fabric when it comes to Goan football. Traditional club, एक club, example Chandor Sports Club, Cement Trophy म्हणून organize करतात स्पीकर सर. 5,000, 6,000 लोक ज्या पद्धतीन organize करतात for the love of football. म्हाका दिसता जे हे सगळे मनीस आज दे आर लायक एंटीक पीपल. त्या फंक्शनाक बाब दिगंबर कामत आशिल्लो, विजय आशिल्लो, आमी ऑल द प्लेयर्स वर प्रेझेंट डे. दॅट वॉज अ पूल ऑफ फुटबॉल प्लेयर्स, सलसेट फुटबॉल क्लब एट दॅट टाइम. बट टुडे स्पीकर सर, आज दीज क्लब्स जे इंटर विलेज क्लब्स आसा, I League जे club आसा, all are in losses. Football today is like charity. Let us be honest, in Calcutta, it is a religion and it is protected. जोरीतोर तुम्ही example मोहन बगान आणि ईस्ट बेंगॉल गेमी गेले. म्हाका याद जाता हांव 4 वर्सां आशिल्लो, 5 वर्सां आशिल्लो. ती गेमी कॅलकटा सॉल्ट लेक स्टेडियमाक 60-70 हजार लोक आणि आम्ही वयताले आमगेले टीम घेवन. आम्ही भिताले अरे कितें जातलें काय म्हणून. सगलो लोक सारको भायर स्टेडियमा भायर. आणि चुकोन जेन्ना जोरीतोर कितें रॉंग जालें, यू शूड सी दॅट स्पिरीट. टुडे आय फील दॅट स्पिरीट इज लॅकिंग. इट इज नायस ऑफ द चीफ मिनिस्टर जे जेन्ना अकॅडमीच्या लॉन्चिंगाक ही वेंट, ही प्लेड फॉर द सेजा फुटबॉल अकॅडमी. बट टुडे द रियल पिक्चर इज स्पीकर सर की हे जे टॅलंटेड प्लेयर आहा ते गोंयच भायर वयताय. जे भुरगे आहाय हाय लेवल ट्रेनिंग comparable to what is abroad. Today you have academies like FC Barcelona, Chelsea Football Academy, Arsenal Football Academy. All these academies that you have, they promote when children, when they are 3 years old, 4 years old, they start playing. And Goa was also moving in that trend, but Goa आज आणि एक प्रॉब्लेम जाता. थोडेशे टीमी मध्ये फिक्सिंग जाता, मॅच फिक्सिंग. आणि जेन्ना हे मॅच फिक्सिंग जाता कित्याक प्लेयर्स वॉन्ट टू मेक अ क्विक मनी. आज प्लेयराचो फ्युचर आज सेफ ना. आनीक जे अपकमिंग आणि प्रॉमिसिंग प्लेयर आसा आज मर्चंट नेव्ही वेता, दुसरे कंट्रीन वेता, बिकॉज तांकां फुटबॉलान करियर दिसना. ताका टॅलंट आहा. जे टॉप लीगाचे क्लब आहा
जे दुसरे इंटर विलेजाचे क्लब आसा म्हाका दिसता तुमी पयले सुवातेर आनी हे तुमी म्हाका अश्युरन्स दिवपाक जाय. You call them, you interact with them, you get a forum. I think in BPS Sports Club, the adle sports minister, जो बाब गोविंद आशिल्लो, बाब दिगंबर कामत आशिल्लो, एक चार्टर कसो केल्लो फुटबॉल प्रमोट करपाक, where we are failing. So that continuation should be taken forward. Where we are failing, there is no doubt about it. आज football is more commercial. आणि तुमचे ग्रांट जे तुम्ही दिता हे ग्रांट शुड रीच द ग्रास रूट विलेज क्लब्स. तुम्ही फुटबॉल यू आर अ फिजिकल एड्युकेशन टीचर. I remember watching you right when I was very young from the visitors thing when you were sports minister. But today जेन्ना you are a footballer, CM बरो फुटबॉल खेळटा आपूय आय तांकां. It's a very very serious problem today. आणि रिटायरमेंटा नंतर या फुटबॉल प्लेयरांक लेट मनोहर पर्रीकरान एक स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान सांगलेलें, म्हाका दिसता तूं तेजो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो, एक पॉलिसी फॉर्म्युलेट करपाक प्लेयरांक जे आमच्या देशाक कंट्रीक जे खेळटा should be employed by the government after retirement and this process should be automatic. हे म्हाका दिसता you should seriously look in your policy. Speaker sir, sports infrastructure आज गोंयभर आसा आनी access आसा, but that sports infrastructure should be given to these clubs or to schools at a minimal charge. आज आमच्या कुंकोळच्या बागान ग्राउंड आहा, चार्ज लायताय 8,000 रुपया, no doubt, but when schools there should be some minimal fee. Schools and different people. आज जरी तर हे फुटबॉल प्रमोट करतले क्लबामध्ये फुटबॉल अकॅडमी जावपाक जाय. सेजा अकॅडमी इज अ व्हेरी ओल्ड वन. दे कॅन अफोर्ड इट. इफ यू लुक एट मेजर क्लब्स आनी द फर्स्ट लीग गोवा लीग प्रोफेशनल लीग पळय हा ही रिज्युविनेट जावपाक जाय. द स्पिरिट इज नॉट द सेम वॉट वॉज इयर्स बिफोर. आर्टिफिशियल टर्फाचे जे ग्राउंड आहा ते वाडपाक जाय. पावसान नॉर्मल ग्राउंडाचेर खेळपा जायना. सो हे जे प्लेयर त्या टायमार खूंय प्रॅक्टीस करतले. आज तुगेले म्हाका दिसता स्पीकर सर, इट इज अ व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट. आय एक्सपेक्ट दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, दी ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर टू कॉल GFDC, call GFA, get a charter done. If you feel, I think a lot of football lovers are there. You all can invite us as MLAs also. We will also be present. Because giving them 5 or 10 crores today, if it is resolving the future of football, then it is our duty, we are duty bound to make sure that financially, whatever we need, या budget session तुम्ही या क्लबांक जरी तर 165 or 175 club are inter-village. If you all support them, then I believe that future is going to be bright in the state of Goa. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. स्पीकर सर, या सभागृहाचे सदस्य माननीय आमचे अलेक्स रेजिनाल्ड आणि जे प्रायव्हेट मेंबर रेजोल्युशन हाडलेलें आसा त्या संदर्भात रिप्लाय करता आसतनाच हांव एक आतांच अपोजिशन लिडरान उल्लेख केल्लो आसा, 10 वर्सां हांव एज अ फिजिकल एज्युकेशन टिचर म्हणून काम केलां. म्हणजे एक्चुअल फिल्डाचेर आशिल्लो आणि त्या उपरांत म्हजी एक एज्युकेशन सोसायटी चलता आणि त्या सोसायटीक म्हणजे म्हजो जो पिंड आशिल्लो स्पोर्ट्साचो तो फुडें कंटिन्यू करता आसतना वेगवेगळ्या गेमी भितर ज्यो आसा न्ही जवळ सादारणशे 25 ते 30 भुरगे दर वर्साक नॅशनल रिप्रेझेंट करता आणि तातूंत एक सेंटर म्हणजे GFDC सेंटर म्हजे कडेन चलता. त्यामुळे हांव इतल्या खातीर सांगता, प्रॅक्टिकल जे डिफिकल्टी आसा त्यो म्हाका खबर आसा आणि आज सभागृहाच्या सदस्यांनी सगळ्यांनी म्हणजे ज्याने रेजोल्युशन मांडलें अलेक्स रेजिनाल्ड, विरोधी पक्ष नेते आणि बाकी सगळ्यांनीच तुम्ही म्हणजे फुटबॉला संदर्भात हुस्को
आणि गोंयच्या एकंदर फुटबॉला संदर्भातलो बाकी सगळे जे प्लेयर आसा तांचो हुस्को की GFDC सेंटराचे हुस्को आणि प्रॅक्टिकल तुमच्या जाग्याचेर ज्यो ज्यो डिफिकल्टी आसा त्यो तुमी मांडपाचो प्रयत्न तुमी केल्लो आसा. आणि हांव ह्या वेळार इतलें सांगन सद्याक जी सद्य परिस्थिती आसा म्हणजे सरकार फुटबॉल आणि फुटबॉल फुडें वचपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की 2012 सालाक आमचे स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर आणि हाचोच विचार करून म्हणजे फुटबॉल हो प्रमोट जावचो स्टेट गेम म्हणून डिक्लेअर केली आणि ताजे उपरांत जे आसा न्ही फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सील जे आसा न्ही त्या वतीन सुरू केलें आणि तातूंत एक प्रकारे आमी म्हणजे आतां मेरेन जे विचार केले आसा जर जायत 36 सेंटरां ऑल ओव्हर गोवा चलता आणि ह्या 36 सेंटरां भितर 2300 प्लेयर्स जे आसा जे विद्यार्थी आसा भुरगे तातूंत ट्रेनिंग कोचिंग घेता आणि सादारणशे 65 कोचीस त्या वेगळ्या सेंटरांचेर काम करता आणि ह्या सेंटराचेर काम करता आसतनाच आमी आमचे त्या भुरग्यांक फुडें फाटीं जावं येता पण तांकां किट डिस्ट्रिब्युशन धरून तांकां डायट मॉर्निंग आनी इव्हिनिंग ह्या सेंटरांक दिवपाचो प्रयत्न करता की तातूंतल्यान त्या भुरग्यांक म्हणजे एक तर डायट वेवस्थीत मेळ्ळो किंवा तांकां जर किट जर मेळ्ळी आसत जाल्यार तांकां एक उत्साह येता आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान तांकां म्हणजे प्रमोट करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हो प्रयत्न ह्या GFDC सेंटरांतल्यान प्रयत्न चालू आसा. आणि आतांच आमी आमच्या फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिलाक एक बरो डायनामीक जे आसा न्ही चेअरमॅन दिल्लो आसा ग्लेन डिक्लो आणि ताज्या लिडरशिपी खाला ज्यो कांय तुमी समस्या प्रश्न म्हजे समोर दवरले त्या हांवें नोट डावन केल्ले आसा आणि ताचेर एक वेवस्थीत जे आसा न्ही आमी जे प्लॅनिंग करपाक शकले जाल्यार बऱ्याच प्रमाणात जे आसा न्ही ताजें सोल्युशन येवंक शकता. हो जालो GFDCच्या जी सेंटरां जी 36 सेंटर आसा त्या संदर्भात बऱ्याचशा जाणांनी आपल्या भागांक आशिल्ली समस्या दाखयल्ली आसा. पयर हल्ली ह्या दिसाक हांव सुद्दां बरेचशे आमदार आसा की ताणें आपल्या भागांक जी सेंटर चल्ला आसा थंयची परिस्थिती म्हजे समोर हाडपाचो प्रयत्न केलो आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान ती कशी बरी चलतली आनी ताचो मुखेल उद्देश जो आसा तो आमकां फुलफील करपाचो प्रयत्न करचे पडटले. आज आमचे कडेन SAG जे आसा न्ही आमच्या स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा हाच्या अंतर्गत जे प्रोफेशनल लीग ज्यो मॅचीस आसा टिमी आसा तांकां आमी सपोर्ट करता आणि ताच्या माध्यमांतल्यान आमी स्पोर्ट्स नर्चर करपाचो प्रयत्न करता. त्याच बरोबर आमच्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा भितर दर वर्साक आमचे अंडर-14, अंडर-17, अंडर-19 ह्यो गेमी रेग्युलर चालू आसता आणि आमचे कडेन जवळ 15 म्हणजे RCC सेंटर जे आसात की 15 RCC सेंटर आसात की त्या आमच्या RCC सेंटरांतले जे आमचे जे कोचीस आसा ताच्या माध्यमांतल्यान फुटबॉल नर्चर करपाचे आमी प्रयत्न करता. त्याच बरोबर संतोष ट्रॉफी आमी खेळटात तशेंच बांदोडकर ट्रॉफी खेळटात. आमकां लक्षात खबर ICL मॅचीस हांगा जाता सुपर लीग जाता तशेंच हांगा इंटरनॅशनल कांय वेळाचेर इव्हेंटी जाता आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान की गोंयभरांतले एक फुटबॉल मळाचें एक वातावरण जें आसा तयार करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रयत्न करता. हांव ह्या वेळाचेर तुका सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की आत्ताच म्हजे कडेन जवळ 4 म्हयन्या पयलींच ताबो आयिल्लो चार्ज आयिल्लो आसा आणि त्यानुसार हांवें म्हज्या डिपार्टमेंटाक डायरेक्शन दिल्लें आसा म्हजे कोचिसांक डायरेक्शन दिल्लें आसा आणि आज तुमी जी सजेशनां म्हाजे समोर दवरलीं त्या सजेशनाचोय विचार आमी गंभीरपणे करता आणि तातूंतल्यान जर म्हाका लक्षांत आयलें तें आमच्या स्पोर्ट GFDCच्या कावन्सिलान जशा तरेचे पयशे खर्च करपाक जाय तसो करूंक ना त्या वेळार तांकां खर्च करपाचे आनी प्रॅक्टिकल ज्यो आसा ताज्यो ज्यो विशय आसा ते फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान थंयच्यो ज्यो अडचणी आसा त्योय समजून घेवपाचो प्रयत्न करता. त्यामुळे ह्या वेळाचेर तुमकां एश्युरन्स दिता की आमी सगळे जाण म्हणजे तुमचे सगळ्याचे विचार
लक्षांत घेवन जे आसा की गोंयाक स्पोर्ट्स आसा किंवा त्या फुटबॉल जो आसा न्ही तो फुडें व्हरपाक दृश्टीपणान हांव प्रयत्न केला. दुसरी आनी एक गजाल अत्यंत म्हत्वाची लक्षांत घाल्या की इन्फ्रास्ट्रक्चरा संदर्भांतले की बऱ्याच वेळाचेर म्हज्याय निदर्शनाक आयला गोंयाक आनी बाकीच्या स्टेटी परस आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर खूब चड आसा पूण ताजो मेंटेनन्स ज्या प्रमाणे जावपाक जाय तें जालें ना ही लक्षांत घाली आसा. त्यामुळे माननीय मुख्यमंत्र्याक सांगलें आसा की हांवें की जे आमचे ग्रावंड आसा जेंचे मेंटेनन्स आसा आमी पयलीं करुया, जे आसा ती गोश्ट आसा आमी सांबाळुया आनी ती पंचायत आसतली ते क्लब आसतले किंवा तांचे कडेन जर आमी वेवस्थीत जर तो सांबाळपी मनीस आसा ताका ताणें दिले आसत जर जायत जाल्यार त्या ग्रावंडाचो उपयोग जो आसा न्ही तो बऱ्यापैकी जावपाक ताज्याय फुडें वचून एक स्टेप आमी मारपाची गरज आसा. आज गोंयांत जर विचार केलो जर जायत ती की आमकां सादारणसो 6 म्हयने पावस पडटा आनी 6 म्हयने पावस पडटा आसल्या कारणान जे आसा न्ही जे नॉर्मल आमचे ग्रावंड आसा जर जायत जाल्यार थंय दलदल आनी बाकी किचड जाता आनी त्यामुळे तो वापरपाक ज्या पर्यंत वापरपाक जाय तो वापरपाक जायना आनी त्या संदर्भात सुद्दां आमी एज अ सरकार म्हणून आमी विचार करपाक प्रयत्न करता की पावसांत सुद्दां जे आसा न्ही की बरे आर्टिफिशियल ग्रास आनी बाकी सगळे अशे जे ग्रावंड मेळ्ळे आसा जर जायत न्ही जाल्यार ताचो फायदो जावपाक येता. अश्यो कांय गजाली हांवें मुख्यमंत्र्या समोर दवरल्यो आसा आनी त्या विशयाचो आमकां वचचे पडटलें. आमकां लॉंग टायम विचार करचो पडटलो की आमकां फुडल्या येणाऱ्या 5-10 वर्सां भितर आसा न्ही आमकां कशा तरेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, कशा तरेचे प्लेयर तयार करपाक जाय, कशा तरेची स्थिती स्पोर्ट्सान हाडपाक जाय हाचो विचार करपाक जाय. आनी त्या वटेन हांव इतलेंच सांगना की म्हाजे कडेन 3-4 म्हयने आयिल्लो चार्ज येवन जाल्लो आसा त्यामुळे फाटलो अनुभव लक्षांत घेवन जो आसा न्ही म्हजो ग्रावंडारो अनुभव लक्षांत घेवन जो आसा न्ही की GFDC सेंटरां किंवा GFA तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन जे आसा न्ही आमी कशा तरेन फुटबॉल फुडें व्हरपाक येता हाचो विचार करुया. आनी त्या वटेन हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमी जी सजेशन दिलां की हाज्याय फुडें तुमी सजेशन दिवची आनी जेणे करून त्या सजेशना उपयोग आसा न्ही की गोंयचो एकंदर जे स्पोर्ट्स आसा न्ही फुडें वचपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान तुमी करतले अशें अपेक्षा व्यक्त करून म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. स्पीकर सर टेक्निकल डायरेक्टर मातशें अपॉइंट कर बेगीचे बेगीन आनी जे तुवें सांगलां सगळे मुखेलमंत्री सांगला मुखेलमंत्री म्हणजे फायनान्शियली सांगला आसतलें ते मातशें सपोर्ट कर ताका तो प्लेयर मरे तो पयलींच्यान फास्ट धांवतालो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसतना मातशें Honorable member, Reginald. माननीय It's a pleasure to withdraw a resolution. ना दी मोठा आता GFA ची Honorable member, क्लियर कोतलो Reginald. स्पीकर सर 1 second is very important. Say fast. You are telling stories. GFA pending dues that are there almost 10 crores. When you will clear? Last time you said October. Will clear. When, Speaker sir? नवीन जे आमचे कौन्सिल आसा ताका घेवन जे विषय उरले आसा ते not GFDC, GFA Goa Football Association. GFA जो स्पोर्ट्सांतल्यानूच GFA गोवा फुटबॉल थ्रू स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ओनली त्यांचे जी पेंडिंग ड्यूज उरल्या पळय न्ही ते आतां सप्लिमेंटरी डिमांड जाले आता ते बेगीन दिवपाक Okay, last time October म्हणले so means before March they'll get before 31st March. पेंडिंग कितें ड्यूज आहा पळय ताका येवपाचे बिफोर मार्च टेक्निकल डायरेक्टर मातशें बेगीन अपॉइंट करा. Honorable member, it's a pleasure to withdraw a resolution. फ्रेंडा ते फंड्स दिले ते एपाटी मातशें ते पण GFT तेक पण घाल एपाटी ते फंड्स दिले ते मुगे तुगे फ्रेंडाक ते एपाटी मातशें GFTC घाल आनी ते मातशें Court friend, court friend. You can't say friend. मुगे चोड फ्रेंड Honorable मागे चोड फ्रेंड MLA, refer to me. हां मागे चोड फ्रेंड तेका आनी आनी दिनाका हे GFTC पण घाल आय एम Okay, now what say? Honorable member, it's a pleasure to withdraw a resolution. GFTC बरो येतली Okay. बरे हे एश्युरन्स घेन उत्तम मरे तूं एपाट दिसता मरे तेका स्पोर्ट्स मिनिस्टरू कितें म्हणटालो एपाट मातशें दिसता मरे तेका फंड्सू सीएमा कडेन मातशें Speaker कॉन्फरन्स sir, हे funds तुवें सगळे क्लब पण registered आहाय. Thank you, जी. 165, 170. Thank you, जी. तांकां दिवपाक Thank you, जी. दिवपाक तांकांय दिवपाक जाय तुमी हय. दिवपाकूच जाय. Honorable member, are you satisfied with the answer? CM आले. Will you withdraw a resolution? फ्रेंड आहे. दोन्ही सायडी. स्पीकरान आतां चांगला दिता म्हणून. ते एश्युरन्स दिन हांव विथड्रॉ करता Okay. थँक्यू The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say ayes. Aye. The ayes have it, the ayes have it, the resolution is withdrawn. Now, the next resolution, धन्यवाद. Mr. Antonio was, may move the resolution.
Speaker sir, this House recommends the government to take serious note and bring action against persons involved in road rage and rash driving in the state, which has become a major cause of threat to public safety, law and order, and loss of human lives. Enforcement mechanism should be strengthened in increasing traffic surveillance, patrolling, installation of speed detection systems, CCTV cameras, and use of breath analyzer, particularly in accident-prone and high-traffic area. Provision of imposing strict penal action against habitual and repeated offenders, including suspension and or cancellation of driving license or private under the law. Honorable member, you want to say something else? We can speak now only. किती आणि किती मुडपाच्या हो झाले. Speaker sir, I'll do the statement first. नका, in this they have to speak. Then last we have to make. Last only. Last. Please sit. Honorable member, please. Please take a statement now. Sir, इतले आता आम्ही पळयतात जावं पेपरात पळयतात जावं आम्ही पेपरात तशेंच आमचे न्यूज पेपरान मागीर सोशल मिडियाचेर आमी पळयतात इतले एक्सिडेंट जाता आमच्या गोंयांत आनी हे कित्याक लागून जाता हे आमचे कितलेशे यूथ जे एक्सिडेंट जावन आमचे मेल्ले आसा तशें सिनियर सिटीजन अशे होय आमची जी व्हेकल जे गाडयो आसा ते ओवर स्पिडीन वयता आनी ताका लागून हे इन्सिडेंट जाता. हांव मागता आमचे तशेंच आमचे रेंट कार आसात हे जे ट्युरिस्ट गोंयान येता हे ट्युरिस्ट गोंयान येवन आमचे जे ड्रांकन जे सोरो पिवन आमी गाडी चलयता तशेंच हे आल्कोहोल तांचे गाडयेन आल्कोहोलाच्यो बाटल्यो बी मेवता. हे कितें आसा ते हे जे इलिगल जे आमचे जे परमिटां दिला ती कॅन्सील जावपाक जाय, हेविली पेनल्टी ताका दिवपाक जाय. बिकॉज आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी रिसेंटली 29 डिसेंबर 15-20 दीस जाले हो इन्सिडेंट जालो जेन्ना आमचे मोटरसायकल जेन्ना एक रॉंग सायडीन वयताली तेन्ना एक फॅमिली गाडी येताली फॅमिली ड्रायव्हर जेन्ना फॅमिली येता तेन्ना हो फॅमिलीन फोन मारलो ड्रायव्हरान फोन मारलो आनी ताका सांगले म्हणजे इतलो तुमी फोन कित्याक मारता कारण विचारपाक लागले. जेन्ना फोन मारलो म्हणून हो बायक मोटरसायकल चलयता तो गाडयेन मोदें येवन ताका जायते त्रास नाका जाल्ली उतरां उलोवन ताका जायती धमकी बी दिली तेन्ना ताणें भरपूर तांचे लफडे जाले आनी तेन्ना ताणें फोन मारला म्हणून ते नायफ देखून ताणें भायर काडली. हें अशें जावपाक जायना. हांव मागता आमच्या सीएमा लागीं स्ट्रिक्ट हें एक्शन जावपाक जाय आनी तुका खबर आसा हें आमचें हें जातलें जाल्यार ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट तशेंच पुलीस डिपार्टमेंट हेका एडिशनल पावर दिवपाक जाय नाजाल्यार हें आमचें अशेंच जातलें आमी एकामेकाक मारपाक लागतले आनी रश ड्रायव्हिंग जावन हें आमकां हें प्रॉब्लम जाता. हांव मागता सीएम सरा लागीं हें जाता ते भाशेन हाचेर एक्शन जावपाक जाय. Yes. All other members should not speak more than 2 minutes. Press to your point and your suggestion. Honorable Minister will reply. Mr. Ullas Tuwekar. Speaker sir, private member resolution बाब हातून वजान घातला तेजेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर आमी पळयता की एक्सिडेंट हो कित्याक जाता. रश ड्रायव्हिंग हे खुबशीं कारणां आसता. वाहतुकीचे नियम तोडप, गाडी फास्ट चलोवप, सिग्नल तोडप, रॉंग सायडीन वचोन खंय तरी दुसऱ्याची गाडी मारप, निश्काळजीपणान गाडी चलोवप, सोरो पिवन गाडी चलोवप जावं ड्रग्स घेवन गाडी चलोवप, सायडीन चलोवपी खंय तरी मनशाक व्हरोन गाडी मारप किंवा एक मनीस रस्त्याचेर चलता तेजेर व्हरोन गाडी मारप अशे तरेचे खुबशे एक्सिडेंट स्पीकर सर हे घडटा. केन्ना केन्ना आमचे पळयता आमी मॉडिफायड सायलेन्सर आसता, केन्ना केन्ना हेल्मेट घालना, गाडी चलयतना मोबायल वापरप आनी ह्या खातीर सुद्दां हे एक्सिडेंट जाता. केन्ना केन्ना रोड रेज गाडी रागान खंय कोणा तरी चलोवप तेजेर आंगार घालप तेजेर धमकी तांकां धमकी दिवप. स्पीकर सर आमी पळयता हे एक्सिडेंट कित्याक जाता आनी कितें काळजी घेवपाक जाय. आमी पळयता की केन्ना तरी स्पीड ब्रेकर सारके आसना, खंय तरी सिग्नलां सारकी आसना, टायर खंय तरी झरलेले आसता, खंय तरी हेडलायट सारक्यो आसना, कॅपसिटीच्या भायर लोड घालप गाडयेचेर,
रस्त्याचेर पोटोल्स घातलेले पडलेले असता आणि ह्या खातीर एक्सिडेंट जावपाक जायना खातीर आनी एक्सिडेंट जातकूर आमी पळयता की खंय तरी मनीस पाठीच्या मणक्यांक मार बसता, मेंदूची दुखापत जाता, मानेची दुखापत जाता, पांयाचे हाड मोडटा, केन्ना केन्ना कायमचे अपंगत्व येता आनी केन्ना केन्ना मेजर एक्सिडेंट जावन तो मरता सुद्दां. आनी ह्या खातीर आमी हेजे रश ड्रायव्हिंग करता हेजेर खूब कडक एक्शन घेवपाक जाय. आमचे गोंयचे पुलीस बरें काम करता, तेंचेर वेळोवेळी तालांव दिता, पूण जर आमी आनीक स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली जाल्यार खंय तरी एक्सिडेंट कमी जातले आनी लोकांचो जीव वाचपाक शकता. सीएम रिप्लाय करतलो. थँक्यू. ऑनरेबल अलेक्स रेजिनाल्ड. स्पीकर सर, एक्सिडेंट्स पड जाताय ते मेजर रिजन इज दॅट लायसन्स रोखडे मेळटा. आज पयशे आज गाडी घेता, आज लायसन्स काडटा, पर काडटा, बेलगांव वयता. हायवे ड्रायव्हिंग कांय नॉलेज ना, डायरेक्ट. सो वन ऑफ द मेन रिजन इज दीस. सेकंड, द procedure for licenses should be online and should be computer based. If you can't pass the test, तुमगे भाशेन पास जायना तुका लायसन्स ना. Like how they are abroad. Second, हे म्हणजे मोटरसायकल घेवन लायसन्स ड्रंकन ड्रायव्हिंगाक वाय महाराष्ट्र पुलीस हाक लोक भिता आनी गोंयचे पुलिसाक कित्याक लोक भिना? What is the reason? Why there should be political interference? Put one team across. कोण पड पुलिस wrong action घेतात ते काडून सस्पेंड कर. Noted. Chief Ministeraक हांव हें कोत्ता मागोता, we want an assurance today that anybody, whoever in Goa is drinking and driving today, from tonight they will be caught. कोण जावन तो हांव देखो चलयल्या म्हाका धरपाचो. Very good. कित्याक हांव जो तरी the buck stops at me and begins at with me. हे जे सायलेन्सर घेवन भोंवताय, स्पीडीन भोंवताय, ते सायलेन्सरांचे रेड मारपा जाय. पयर DGPन बरें काम केलां. I just forwarded him one video, he took action immediately. Very good. I am telling you that आमचे कुडतोरी constituency, I want an assurance from the minister that हे सगळे कोण लायसन्स घाताय तेका all license silencer can बोलता है कि सगळे लायसन्स सगळे सायलेन्सर काण भितर उडोवन अटॅच करून आख्खे गोंयचे तेंचे रोड रोलर वाडपाचो. नाजाल्यार हें जावपा ना बंद. सामबेर दिस एक्शन एंड द लास्ट पार्टीज जे कोण आतां भायर सांगताय ते समजता गोंया में कुछ चलता है, हे कुछ चलता है म्हणटे बंद जावपा जाय. कितको बंद जाताले? ओनर्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑन द पुलिस. If there is no political interference, police will act. And if the police doesn't act, put somebody to counter him. Yes. Put one team which will monitor. कोणागे complaint येयली, कोण टुरिस्टान कोणे सुद्धा complaint येयली, police तेंकडे abuse उलयता, ओ police कोण तेजी action घेना, ओ police तेंका threaten कोत्ता, ओ police हें कोत्ता, जाल्यार everything will stop. His cases, what he has brought up will stop. All cases will stop. We will be like the Maharashtra police. Maharashtra police, चोय कोणा कापासताय जाल्यार चोय सरबीन भोंवपाक. Correct. कोणांगो कापासतायत ना, कित्याक कापासतायत ना? So this has to be सारखे. Let's listen to Shetty now. Speaker sir, मातशें म्हाका उलयनी. उलय 3 मिनटां उलय तू. तुका नाल्यार तुका स्पीकर आतां मिनिस्टरी करून जावपाना, तुका थिंगा दोश पडटलो. So तेका लागून हांव कितें म्हणटा स्पीकर सर, that we have to see, this has to be taken seriously. I want a सारखे assurance from the chief minister today. From tonight he will enforce it. Yes. Half the job will be done if this is done. Mr. Shetty, you can tell. हांव हें उलोवपा रावलां. स्पीकर सर, तुम्ही जर एक्सिडेंटाचो जर डेटा पळयशात 2024 अराउंड 2600 एक्सिडेंट जाल्ले. दॅट कम्स टू अराउंड 8 ते 9 एक्सिडेंट पर डे. आणि जो डेथ जाल्लो इज अराउंड 286 पीपल. म्हणजे दिसान दीस एक्सिडेंट वाडत असतात. आता एक्सिडेंट वाडपाक खूप कारणां असतात. एक म्हणटा ते ओव्हर स्पीडिंग, अंडर म्हणजे सोरो पिवन गाडी चलोवप आणि केन्ना केन्ना ब्लॅक स्पॉट. सकाळी हांव एक क्वेश्चन हांव 2023 विचारलेलो आणि तेन्ना म्हाका PWDन आणि तो डिपार्टमेंटान ब्लॅक स्पॉट दिल्ले. अराउंड 43 ब्लॅक स्पॉट्स आसा गोंयांत. आता 2025 क्वेश्चन विचारलो तेच ब्लॅक स्पॉट आसा. दॅट मिन्स कितें, हे ब्लॅक स्पॉट इम्प्रूव करूंक नाका. आणि आता आमच्या बिचोले एक बायपास केला. सदां एक्सिडेंट जाता. हांव कितले फावटी PCAक बी सांगला, तो केन्ना नोटिफाय करूंक ना ब्लॅक स्पॉट. मागीर 2-3 लेटर आपण आता कितें तरी करेक्शन केल्लें आसा.
सो सगळ्यात पयलीं हे ब्लॅक स्पॉट बी इम्प्रूव करपाक जाय हो तसोच आसा पेपर नाल्यार आन्सर दिताना तरी तशें मातशें इम्प्रूव करून दिवपाक जाय दुसरें म्हणटात ते हे जे गाडी चलोवन जे सोरो स्पेशली ते येल्लो हे ते टॅक्सीज चलयतात ते येल्लो प्लेट वाले ते आनी खंय चलयता ते खबर ना तांकां तुमी कांयच ना आनी आतां जशें बाकीच्या कलिगांनी सांगलें ते हांव सांगना रेजिनल्टान बरें सांगलें स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय हांगा म्हणजे कोणाक भंयच ना कोणाचो कितेंय चलता एक फोन गेल्यार सुट्टा असले गोष्टी करपाच्यो ना आनी पॉलिटिशियनांनी फोनूय करपाक जायना तू करनाका फोन कित्याक लागलो गो स्पीकर सर हांव सांगता सेकंडली न्ही मेन इशू सांगता ऍक्सिडेंट चड खंय जाता ह्या युथां कडेन जाता खुबशे भुरगे जे बिलो द म्हणजे लायसन नासतना गाडी चलयता जो आमचो रूल आसा त्या रुला प्रमाणे खरेच पॅरंट्सांक पेनल्टी जाय जो एज आसता ऍक्सिडेंट जावपाचो तो यंग एज आसता बिटवीन 20 टू म्हणजे 18 टू 30 तो एज आसता सो त्या भुरग्यांक स्पेशली हे बायकान बी चलयतात ते कालच एक सीएमान आमचे बरें सांगले इवन पिलन रायडर जो आसता तांणी सुद्दां हेल्मेट घालप आसता कित्याक ही इज एक्चुअली चड एफेक्टेड जाता सो म्हाका इतलें सांगता सिरियसनेस जा पुलीस हॅज टू बी स्ट्रिक्ट PWD also has to be equally accountable. They have to do their job. Everybody has to do their job. Regarding road accidents, my suggestion would be very good. the same as Bob Alex has extra, any said other extra suggestions regarding drunken driving. Strict action has to be taken against accidents what happened due to drunken driving. And Honorable CM सांगूंक सोदता की CCTV cameras at main junction in every village is a must. So true 15 finance, 16 finance. MLA Development Fund, you tell CM to give. जे पंचायती ए इन्कम ग्रुपान येता बी इन्कम ग्रुपान तांकां तरी कंपल्सरली घालूंक लावचे हितून थेफ्ट पासून कितें आहा बगलरी पासून कितें आहा ते वेगळ्याच्या वेगळ्यान दवरपाक मेळटले सो सीसीटीव्ही कॅमेराज एट मेजर जंक्शन इन एवरी विलेज इज अ मस्ट शूड बी मेड कंपल्सरी Vijay Sardesai, Honorable MLA. Speaker sir, while the intent of this resolution is well-meaning, intent does not alone save lives. What is required is implementation. Speaker sir, as everybody has said, there is need for stricter enforcement. However, one of the annexures placed by the government itself in a question reveals that Goa is critically under-equipped to do what this resolution proposes. For the entire state of Goa, there are only 21 functional speed guns. There are 62 working alcometers and just 3 interceptor vehicles. This means that for more than 500 kilometers of highways and over 70 high-risk accident zones, the state has fewer speed guns than a single metro city junction and fewer interceptors than one district in many states. आणि आम्ही किती करून सोदतात we are trying to create Goa is the top tourist destination. This is our position and this is your double engine sarkar. इतले असून तुमच्याकडे इतलेच आहा. Speaker sir, I have got this as an answer given by you all only. So this basically is a gross administrative negligence. So if you go, there is a table given and in this table you can come to know that there is a huge gap between what is the reality and what is required. Speaker sir, Goa is administrative designed to issue challans but not to prevent deaths. This is what is seen. The state has more than double the number of e-challan machines required. So challan करपाची आमकां खूब आमी सोदतात पूण less than 20% of speed detection, alcohol testing or interception capacity. This proves that enforcement has been engineered for revenue, not for safety. Speaker sir, another observation is the House has to ask itself whether the government has made traffic enforcement, converted this into a revenue system rather than a public safety system. In over 97% of the accidents are caused by rash and negligent driving. Why has enforcement not visibly reduced the fatalities? Why are fatalities not coming down despite repeated government assurances? The government keeps announcing CCTV, speed cameras, breath analyzers, so many things.
where is the data published? Government often blames tourists or rent cabs. Real offenders many a times are local licenses. What is the action taken? Why does Goa rely only on festival time policing rather than permanent highway patrols? Yes. If road safety is a priority, why do poorly lit roads, missing signages, potholes, unsafe junctions continue to exist unchecked? Speaker sir, awareness campaigns. What is the outcome of the awareness campaigns? Why is there no publicly accessible dashboard showing accidents? So all this suggests that there is a policy failure and there is no political will. As a result, there are many lives lost before implementation. Therefore, it does not match the seriousness of government's own resolutions. A government that knows what is required, Yes, yes. but still leaves its police without speed guns, alcometers and interceptors cannot escape responsibility You sure to tell it to when increase. citizens die on the road. Increase. In other words, I'm saying we as the house and you as the part of the government cannot escape responsibility. You all are responsible for the road deaths. The government is responsible because in spite of all this, you all are under-equipped. Raman said, स्पीकर सर, ह्याच ऑगस्ट हावसात हांवें सर सांगलेलें गोंयांत दारू बंदी करा म्हणून आनी हेजोच परिणाम आयज कितें जाता हे आमी फुड्यान पळयता. स्पीकर सर, जास्तीत जास्त जे एक्सिडंट जातात आतां ते ड्रिंक अँड ड्रायव्ह म्हणून ह्यो अश्यो केसीस येता आनीक फुडें फुडें वाडत वयतल्यो. हेच्या बरोबर ताका आनीक एड जाल्ल्या you speak to the resolution, Mr. Shet. You speak what the resolution suggests. तेजेर उलयता, तेजेर जाता सर स्पीकर सर, तेजेर जाता. Not excise department. त्याच्या बरोबर अल्कोहोलिझम This is आणि त्याच्या बरोबर excise department. This is ड्रग्स for- येयल्ले आसा स्पीकर सर. जे एक्सिडंट जाता त्याचा कॉज रूट कॉज हेच आसा स्पीकर सर. हांव तुका एक्सिडंट इन्सिडंट जाल्लो सांगता. 2 दिसा पयलीं एका एडवोकेटाक नाहक बेश्टो मारलो फक्त कित्याक ताका पळयला म्हणून. सायडीचो मनीस ताका फक्त दोळे पकडून पळयला म्हणून. हे कित्याक लागून जाता स्पीकर सर? तो जो जेणे मारलो पळय तो हे जाल्लो ड्रग्स घेतलेले तेणी. आमचे कडेन डिवायस ना स्पीकर सर. गोंयांत आमकां ड्रग्स घेतला आनी ड्रायव्हिंग करता चेक करपाक डिवायस आसा आमचे कडेन स्पीकर सर? रोगात चेक करता. आसा डिवायस? ना. हेजेर हेका स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी दोज हू आर फाउंड ड्रंकन ड्रायव्हिंग करता ड्रग्स घेतलेला सस्पेंड करपाचे तेचे लायसन्स आनी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर. आता बाप खूब उलयलो पण एक ग्राउंड रियलिटी आमी पळोवया. आयज हांव उबो रावला आंतोन वाजाचें जें रेजोल्युशन आसा तेजेर उलोवपाक. आनी मेन जो आसा प्रश्न जेन्ना आमी एलिक्यून पळयलो इयर वायज रोड एक्सिडेंट केसीस आर शोन अंडर. हांव मुद्दम सांगता तुमकां 2021 376 जाल्यार 2022 459 आसा, 2023 423, 2024 419 आनी 2025 430. हे डिक्लायन जावंक ना, ही वयर चडत आसा स्पीकर सर. MLA वाडत आसा. आनी स्पीकर सर जो केसीस फॉर रोड एक्सिडेंट कितें जालें? केसीस फॉर रोड एक्सिडेंट आतां आमी एलिक्यून रिपोर्ट पळयलो 30/11/2023 ते 2025 हो आमी रिपोर्ट पळयलो. नाल्यार तितून आमकां असो हे मेळटा एलिक्यू रिप्लाय मेळटा रश एंड निग्लिजंट ड्रायव्हिंग हितून 98.54% म्हणटा ते आनी 472 केसीस फक्त हितून जाल्ले आसा. आतां हितून रश ड्रायव्हिंग कशें जाता? आयज कितें जाल्लें आसा जो रेंट कॅब म्हणटा आतां तितून हे जाता आतां थोड्यो प्रायवेट गाडयो भाड्याक दिता तेजे कोण ट्रॅकिंग करिना. ऑलरेडी प्रायवेट गाडयो चालूच आसा ते कोण पळोवंक वचना. सो रश आनी निग्लिजन्स ड्रायव्हिंग जावं कोण सोरो पिता जावं आनी कितें करता जावं ड्रग्स घेता. आतां तेणें तशें सांगलें ड्रग्स घेतले नाल्यार तें डिटेक्शन करपाक लागून कांय डिवायस ना, तो ड्रग्साचें डिटेक्शनूच जायना. सो हें समज जालें आनी एवरी टायम कितें आसा हे रश एंड निग्लिजन्स ड्रायव्हिंग म्हणटा तेंचेरूच घालता. आतां हे पुलिसांनी कशें घालता तें म्हाका खबर ना पूण दुसरें सांगता पॉटहोल रोड्स हांगा तुमी कितें म्हणटा 0.21% म्हटल्यार पॉटहोल लागून एकटोच मनीस हें जाला. एकटेच मनशाचो एक्सिडंट जाला आख्ख्या गोंयांत. पॉटहोल आयज गोंयभरांत सगळ्याक पॉटहोल जाल्ले आतां कितलेच कडेन आसा. एक टायम मुखेलमंत्र्यान म्हटलें पॉटहोल फूल हें जातलें बरें आसा बट आतां कितें आसा अजून पर्यंत ते फूल पॉटहोल फ्री जावंक ना सारकें. स्पीकर सर मागीर आनी एक पॉयंट जो आसा तो पुअर क्वॉलिटी ऑफ रोड्स हितून 0.00%
तुम्ही म्हणटा झिरो म्हणल्यार कोणाकूच पुअर क्वालिटी ऑफ रोड लागून एकूय एक्सिडेंट जावना. हांव आतां आमचे मतदारसंघाचे सांगता. आमच्या मतदारसंघात स्पीकर सर ब्लॅक स्पॉट आसा आनी हे ब्लॅक स्पॉट नोटिफाय जाल्या. सो हे रिप्लाय दिता आसतना म्हाका दिसता डिपार्टमेंट खंयच्या आधाराचेर रिप्लाय तांकां खबर. कित्याक जे असो दिता लोक पळयता ना गोंयकार पळयता तुम्ही कितेंय घालून बरयता. रियलिटी आतां तुमी PWD मिनिस्टर आसले तुमकां खबर आसा हॉट ब्लॅक स्पॉट आसा 21 ब्लॅक स्पॉट आयज डिपार्टमेंट सांगता 21 ब्लॅक स्पॉट ऑल ओव्हर गोवा आसा. तितूनचे 4 ब्लॅक स्पॉट आमच्याच मतदारसंघात आसा. करेक्ट. सो हे जेन्ना तुम्ही रिप्लाय दिता तेन्ना चितून तर रिप्लाय दिया आनी ते पुलीस कोणान ते हे रिपोर्ट केल्लो आसा तो तरी पळया 0% म्हणटा. आयज क्वालिटी ऑफ रोड आमच्यात तुम्ही पळया मेरशे वयर सरता तो क्वालिटी सारको ना. शिरदोना सकयल आसा ती क्वालिटी सारकी ना. तुम्ही टर्न घेता थंय क्वालिटी सारकी ना. प्रत्येक कडेन इश्यू आसा. सो हो इश्यू तुम्ही चितूंक जाय न्हू तो अंडरस्टँड जावन करूंक जाय. स्पीकर जर असो एक मिनिटूच केलो 2 मिनटां दिल्ली स्पीकर सर एकूच मिनिट दी. स्पीकर जर 500 वयर जे एक्सिडेंट जाल्ले आसा ते रायडर्साचे जो एक्सिडेंट जाल्ले आसा ते पेस्टल म्हणजे चलत वयताले जावं आनी कितें पॅसेंजर आसा जो रायडर आसा हेंचे जाल्ले आसा. आतां हे सगळे स्पीकर सर आमी पळयता तरी पूण ते सांगता कितें क्वालिटी ऑफ रोडाक 0%. हे लोक पळयता आयकता की गोंयची जनता आयकता की बाबा 0% क्वालिटी ऑफ रोडाक लागून जाला. आतां आमच्या मतदारसंघाचे हांव सांगता स्पीकर सर ब्लॅक स्पॉट आयडेंटिफायड इन सानंद्रे. आतां हांगा 2022, 23 आनी 24 ह्या 3 वर्सांचे हांव हे सांगता. तितून गोवा वेल्या टू आगासाम बायपास रोड जो आसा थंय 64 एक्सिडेंट जाले आनी तितूनचे 4 जाण मेले. स्पीकर सर गोमेको कॉलनी शिरिदा फ्लायओव्हर ISPW बामोलीम हो एक ब्लॅक स्पॉट आसा थंय 36 एक्सिडेंट जाले 7 जाण मेले. नर्सिंग इन्स्टिट्यूट बामोलीम होली क्रॉस बामोलीम CBI ऑफिस हांगा 29 एक्सिडेंट जाले 7 जाण मेले. नर्सिंग नियर एथलेटिक स्टेडियम मिलिटरी बामोलीम GMC बामोलीम हांगा 39 एक्सिडेंट जाले 4 जाण मेले. टोटल स्पीकर सर हे धरले 3 वर्सांचे 168 ह्या ब्लॅक स्पॉटार एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी 22 जाणांचे मृत्यू जाल्ले आसा म्हणजे मेले आसा. आतां स्पीकर सर हांगा जे उत्तर हांगा दिल्लें आसा हे कशें म्हाका कांयच खबर ना. म्हणजे खंयच्या आधाराचेर तुमी उतरां दिता की ब्लॅक स्पॉटाक लागून एक्सिडेंट ना म्हणटा ते म्हणटा कितें रश ड्रायव्हिंग. तो टर्न आसा आतां बांबोळेचो तो असो टर्न आसा तो कसो प्लॅनिंग केला तुम्ही पळयला तो एवरी डे ते एक्सिडेंट ट्रक पडटा आनी कितें पडटा खांबो उडयता आनी कितें जाता चालूच आसा. सो स्पीकर सर हांगा प्लॅनिंग जी आसा म्हणजे पुअर प्लॅनिंग हे मानून घेवपाची गरज आसा. खंय चुकी जाल्यार त्यो मान्य करपाक जाय आनी जे आतां सगळ्यांनी एक डिमांड घातलेलो आसा हांवूय एक म्हाजो सादो एक सेकंडा भितर सादो डिमांड घालता ते म्हणजे एवरेज स्पीड कॅमेरा. हे एवरेज स्पीड कॅमेरा खूब कडेन आसा हे हांगा इंट्रोड्यूस करचे जे लोकेशनार जाय. जे त्या लोकेशनाचो तो टर्न आसा त्या लोकेशनार घालचे शिरदा बामोलीम तो आनी लायटी आतां हेच्या पयलू तुमी आसतना आमी आमच्या स्ट्रेचार खूब कडेन लायटी घातल्यो आतां खूब कडेन आमच्या सानंद्रेन घातल्यो पण बाकीचे कडेन खूब कडेन अशे लायटी सारक्यो ताका लागून एक्सिडेंट जाता. हे मातशे तकलेन घालचे बरोवन घालपाक बरोवन घालचे आनी सायनेज तुम्ही असताना आम्ही तो एक डिमांड घातलेलो आमचो की सायनेजीस आसच्यो म्हणून. आतां सानंद्रे मतदारसंघाची इतली वर्सां जाली आतां 4 वर्सां जाली हांव आमदार आसा. ते फूल एक आमी रिपोर्ट केल्लो तुमी म्हणूंक लागले की आख्खे वांगडा घेता म्हणून अजून पर्यंत ते सायन बोर्डूच येवंक ना. सीएम जाला आतां दिगंबर बाब जालो सगळे जाले कंप्लायन्स करपाक केन्ना जातले घेवपाक जाय आनी तेकाच लागून एक्सिडेंट जाता. स्पीकर सर प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आमचे ऑनरेबल आतून वास MLA हाडलेले आहा तेजेर म्हाका उलोवपाचें. रोड सेफ्टी एक इम्पॉर्टंट गोश्ट जावन आसा आनी आमचे रस्ते आख्ख्या गोंयान ब्रीज फ्लायओवर इतले बऱ्यांतले बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गोवमेंटान दिलेलो आहा आमच्या ऑनरेबल CMच्या अंडर. आनी कितें जाता हे रस्ते बरे आसलेल्या कारणाक लागून गाडी एक पाट फास्ट चलयता आनी चडशे प्रॉब्लम जाता वाड्यांनी. जे वाड्यांनी वॉर्ड आसता त्या वाड्याचेर कितें आसता घरां जावं दुर्गा लोकांची तेकोनूच आसता रोडाक आनी भुरगे इतल्या फास्ट वयता रस्ते बरे आसले ते पळोवन इतले फास्ट वयता आनी केन्ना एक्सिडेंट जावंक शकता ते त्रासान पडूंक शकता आनी केन्नाय रस्त्यार सुणे येयले जावं कोणी भुरगीं भायर सरूंक शकता कितेंय रोडार त्रास जावंक शकता. तेका लागून गरज आहा थिंगासर स्पीड डिटेक्शन सिस्टम सुण्याची वॉर्ड सुण्याक म्हणना कोण फास्ट चलयता तेंकां कॅमेरा बसोवंक जाय कळ्ळें न्हू स्पीड डिटेक्शन करपाक आनी तिका ताळ लावन दिवंक जाय. स्पीकर सर
तुका सगळे इजी वता फकाडा कशी वता तूं मातशें आयक हे सिरियस येपा हे आख्ख्या गोंयान हे वाड्यांचेर आमकां इम्पॉर्टंट हे आमचे वाड्याचे लोक जे आमचे भुरगीं धाकटी भुरगीं आसता जाणटी क्रॉस करता तेन्ना हे चड इम्पॉर्टंट मोटरसायकली फास्ट वचोंक उपकारना ताका लागून स्पीड डिटेक्शन चालान दिवपाचे बोर्डाचेर हे सिस्टम घालूंकूच जावं आनी दुसरें कितें जाता एक पाट सायलन्सर काडटा आनी अशें फास्ट वयता आनी मातशें वाड्याचेर आवाज करून उडयता आनी जाणट्यांक आमचे त्रास जाता तशेंच स्पीड ब्रेकर जेन्ना आमी घालता त्या टायमार वन विंडो सिस्टम करूंक जावं कितें आसता स्पीड ब्रेकर घालपाक थोडे वाड्याचेर लोक एकठांय जाता पण कितें जाता फॉर्मेलिटी करपाक एक पाट चड जाता म्हणून मागीर ते सोडून दिता ताका लागून तशें जावप उपकारना आनी चडशे यूथ जे आहा आमचे बिलो 20 युथांक व्हडले सीसी बायकी दिवंक उपकारना जेन्ना ताका व्हडली सीसी बायक दिता तेन्ना ते फास्ट चलयता तेजे यंग ब्लड आसता आनी फास्ट चलयता आनी केन्ना एक्सिडेंट जावंक शकता व्हडले एक्सिडेंट जावंक उपकारना आनीक हे रस्ते जे एक कडेन पळय खूंय पळय जंक्शनाचेर पळय सिग्नलां घालूंक जाय चडशे हायवे कितें आसता बसी एका ट्रॅकार वयता धाकट्यो गाडी एका ट्रॅकार वयता मोटरसायकल एका ट्रॅकार वयता गोंयान कितें जाता एक पाट मोटरसायकली मोदल्यान वयता आनी कशें वयता आनी हेका लागून एक्सिडेंट जावंक शकता ओके ऑनरेबल सीएमान नोट केला ते आता बरें नोट करपाचें आनी यस चें काम जावंक जाय क्रूज बाब सांग स्पीकर सर प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन श्री आंतोन वाजान घातला तेजे उलोवपाक हे वेरी सिरियस एलिगेशन आतां आमकां रुदोल्फांनी सांगलां हे सिरियसली घेवपाक जाय फोगाण करून नाका म्हूण लोक मोत्ता कोण मोता रस्त्यार चलता तो मोन्ना सर आमी जाणाय रिजन कित्याक लोक एक्सिडेंट जाता कितें ते कित्याक रॅश हे सगळें जाणा इंजिनियर तूं सजेशन सांगता ना हांव एक हायलायट करता आमचो एक रूट आहा तो आनी हो रूट आनी डेंजरस जातलो हो रूट आमचो आसतलो ना वेल्ली सावन ONGC को वयता फाटले फाटी हांवें हो हाडलो आहा हिंगा असेंब्लीक आनी तेजे आजून पासून इम्प्रुवमेंट जालो ना थिंगा ट्रॅफिक इतलें वाडलो आहा एक सायड तो ट्युरिस्टाचे कनागिनी वयताय ते आनी आयज ONGC इतलें डेव्हलपमेंट जाल्लें आहा सगळ्यो गाडी वयताय थिंगा ह्या रोडार वयता खंयचे वेल्ली कुंब्याबाट बाराडे सजेशन सांग रे गाडी वयता आमकांय खबर आहा सजेशन सांग आतां 27 to 30th एनर्जी वीक जावपाक आनी थिंगा लोक त्रास कोण करता आमचे वेर्ळेकार बाराडेचे कुंब्याबाट रांगाडी हो लोक त्रास काडटा डेली थिंगा एक्सिडेंट जाता सजेशन सांग सजेशन हे सजेशन हांवें पयले गेले थिंगा स्पीड ब्रेकर घालपाक एक पुलीस दवरपाक जाय आतां सद्या ह्यो विका नाजाल्यार थिंगा लोक हांव सांगता लोक थिंगा रस्त्यार वयता मागीर सायड ट्रॅफिक विका थिंगा लोक रस्तो बंद करतलो नोट केले सीएमान लोक रस्तो बंद कित्याक लोकल लोक सफर जाता कोण गाडी घेवन वयताय ते सफर येदो व्हडलो प्रोग्राम करता बारीक हे प्रिकॉशन वेल इंटू बेतूल ब्रिजा कडेन येस थँक्यू बेंजी वेगस स्पीकर उबो रावला श्री आंतोन वाजागे जे रेजोल्युशन आहा प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन तेजे उलोवपाक आनी जी मरण जाताय एक्सिडेंटा लागून तेजे एक तुमकां नियाळ करपाक आनी आमगे जे बाणाल्यांत एक्सिडेंट जाले ते जागे हांव तुमकां सांगता आनी तुमी आयकोन ते जागे जरी तरी हांव सांगत ती वस्त केली जाल्यार मुखावयल ह्या वर्साक आनी लोक कोण थिंग मोडपाना आनी पांयय मोडपानाय स्पीड ब्रेकर जाय आमकां वार्का ग्लोरिया डॉक्टरा बरें थिंग कितलो लोक स्पीड ब्रेकर ना जावन पडला मेला आनी तुमी जरी तरी हे PWD आयकताय जाल्यार आनी घायल जाल्यार बिफोर इस्टर घायल जाल्यार आनी लोक मरपाना ऑलरेडी ऑर्डर येयलो आहा सगळें येयलो आहा थोडे बांदा सर्कल गायलो आहा थिंगाय लोक पयर मोण आड मुळे सायलेन्सर मोठे मोटरसायकली सायलेन्सर घेवन मोताय लोक भिता एक पाट भिवन एक्सिडेंट जाता हे तुमकां कितें हेल्प करताय तेंय म्हाका खबर ना EV व्हेकल फूड कार्ट्स खूंय येवन कोणूय दोताय आनी थिंगा कांय परमिशन आसनाय कांय आसनाय जुक्कोन एक्सिडेंट जाताय ते तुमी मातसो नियाळ करपाची गरज आहा आख्या बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सींत वयर सकयल जे जे जाग्यार लायट ना ते लायट ना ते रस्त्याकूय तुगे ती वायट स्ट्रिप्स मुळो मानाय PWD डांबोरगान वयताय ते वायट स्ट्रिप्स मारपाक गरज आहा बिकॉज दीज आर वन ऑफ द प्रोटेक्टीव मेजर्स टू कीप यू ऑन द रोड ना तूं होणा पडपाक शकता आनी एक्सिडेंट जावपाक शकता हे करपाक गरज आहा मारिया हॉला कडेन PWD उदका पायपलायन होळी आनी डांबोर सारको येल ना थिंग डेली लोक पडटा PWD वॉटर डिपार्टमेंटाक सांगून आनी थकले हे एक्सिडेंट उण करता जाल्यार तो सुमराचो दामराक कोट हात घालाय ताकी थिंग लोक होणापण मोना जावपाक बिकॉज सगळ्यो गोश्ट तुमकां खबर आहा
4 वर्स जाली लोक मरता तुमगे सरकारा अंदर कोण घेतला कितें नियाळ कोराय ह्या वर्सा उस सारके जाले नये मिनिस्टर येलो आणि म्हाका दिसता एक्सिडेंट या बंद जातलो You cannot don't bring delete. How we can use these words? No, words, no, you cannot, please expand those words. कित्या म्हणून जायना कित्या म्हणून जायना कित म्हणून जायना कित्या म्हणून जायना अरे लोक सारखे आते फॅक्ट करे मेला तुमगे डिपार्टमेंट होटा सारको ना आणि लोक कोटान मोता इट इज ऑन रेकॉर्ड एक्सिडेंट ऑलरेडी पुलिसे को कायला एक्सपांड द वर्ड्स कित्या एक्सपांड करपाचे करपाक गरज ना एक्सपांड मेला रिकॉर्ड आहा पुलिसे को आणि तुमका लागून मेला डिपार्टमेंट because of bad roads, one is the major reason for deaths. तू आते येला आत तू बोर कोतलो because sir आणि एक हांव क्लॅरिफाय करता because wrong things are going on record which I will not permit ना नाही ताका तो आता कित्ता म्हणले की PWD हॉट मिक्स करता आणि पेंट मारना actually hot mixing worka भितर painting is compulsory if somebody has not done the painting you inform me I'll stop it yes very good chalo you are done you are right and give right pura tejagade di honorable MLA Elton DeCosta honorable MLA Elton DeCosta Bob Wenzi we have got a very PW good minister बर जातले because sir I want to be very specific in one particular case. Honorable Chief Minister also please listen. Speaker sir, there is one company, Arjun Travels, which is operating in Verna Industrial State. How kita sangte? आज सगळ्यांकडे issue झालो. Honorable Chief Minister promised that outside vehicles won't be allowed for the energy week, and we appreciate it. They work for मुळाय taka. This particular company, Arjun Travels, which is operating in Verna, इतू तेंगेले सारखे reckless ते आणि सर गाडी चलयताय. 15 days back they hit my vehicle मुगे गाडी एक्सिडेंट कोण ड्रायव्हर मोर गेलो ड्रायव्हर असो आडान गाड आडवले वयल्यान तेगे मॅनेजर ड्रायव्हर सो तो जाते कर म्हणटा वन टाइम या लोका गव्हर्नमेंट ऑफिस त्या गाडयान तोकले आले म्हणजे गव्हर्नमेंट व्हेकल जाते कर काम वचून पुलिसान कर म्हणटाले दिस अर्जुन ट्रॅव्हल्स आम्ही पयली गुन्यांव आमगे गोंयचो सरकाराचो गोंया लायक न्यू नीड ट्रॅव्हल्स आहा पावलू आहा लक्ष जाय तुका कंपनी जाय वी आर गिविंग दिस आमगेले अपर हँड टू दिस आउटसायडर्स अर्जुन ट्रॅव्हल्स म्हणटा गोंयकार न्हू म्हाका दिसता this company I think I should want a record of all these vehicles who are there recklessly चलयताय मुगे गाडी मान गाडी एक्सिडेंट कोण वचून मुखार गेला I to personally म्हणजे ड्रायव्हर असून गाडी आडयला just make a note of this particular company Arjun Travels which is operating आणि गोंयकारांनी आहे गोंयकार आहे मरे कंपनी गोंयकारांक कितें भारिल्ले अर्जुन बितून कितें हाडय तुम्ही गोंय कितल्या जाणांक बसाय तेका लागून त्रास जाता लोक मोता भायल्या लागून गोंयकारा लागून लोक मोना Please, Arjun Travels, I am making a note of this. Honorable LOP, please be brief, huh? Please be brief. Otherwise, I'll have to take rule book and explain to you. Speaker, sir. They have 2 minutes for you, 5 minutes. Speaker, sir, I'll be very specific, not brief, specific. Specific. So when I was reading this private member's resolution, everyone in the house, because agree kota and everyone is against, no one supports road rage and rash driving. No one here supports. Because no one disagrees that this is an issue with regards to public safety and it is important. But the issue today here, Speaker sir, is not about the intention. It is about competence and responsibility. Whether this subject today should be a resolution, road rage, rash driving, drunken driving, dangerous driving. Anta eka already offences high under the law. IPC, Motor Vehicles Act, Police Act. Police have the powers to register FIR, offender arrest korpak, vehicle seize korpak, license suspend korpak. So what exactly are we resolving? Exactly what are we resolving? The powers are already there. Speaker sir, are we saying that the law does not exist? Or are we saying that the police are not enforcing it? So, is this private member's resolution brought by Bab Anton Vaz is an admission of failure? It is not a solution. Speaker sir, aaj zoritor magadista, if this private member's resolution basically says that your enforcement of the government is weak,
deterrence is absent. सगळे पण सांगताय कोण बिना deterrence is weak. Policing ineffective asa. And that reflects directly on the chief minister. आता आमकां सगळ्यांक खबर आसा की law and order cannot be optional. Although in Goa there is no law and order, there is land and order, but that's a different subject. Law and order today is not optional. If we continuous, it is not something ki आमी private members resolution घेतले. Law and order is an executive function. It is the duty of the government. And it is a daily responsibility. It is a routine responsibility. आणि मुख्यमंत्रीन जेन्ना आज इतले जावन उलयले, इतले accident वाडटा. Today people are dying like mosquitoes in the state of Goa. And I call this is much more than the sporadic attack in Kashmir by the terrorists. Goa's roads today are on terror. आणि मुख्यमंत्रीन एक सिंदूर टाइप ऑपरेशन सुरवात करपाक जाय. Because a lot of people's lives are lost. The figures are 18 to 35, 40% of people die due to road accidents. Whether it is road engineering, whether it is potholes, whether it is poor signage, म्हाका दिसता खूब गरज आसा because innocent families are getting destroyed. हे कोणाक केन्ना जातले स्पीकर सर सांगोक जायना. Tomorrow another part, Speaker sir, if this government starts getting a private members resolution, ki arrest the thieves, act against murder, enforce the law. We'll speak about this first. No, if we get this type of resolutions in this house, when we get, we'll speak. Now we'll speak about this. Tomorrow you will take, will we say that take action against thieves? This is a duty of the government. Speaker sir, either the system is working or the system is not working. This is legislature. Looks like it is a house of, looks like as if it's a complaint box. And we are not legislature. If the system is working, this private members resolution is redundant. If the system is not working, this private members resolution is an indictment of the governance. There is no third option. Agar this Mukhyamantri तुका खबर आसा and your time, the first time you were PWD minister about potholes or black spots, you had written to the center, you had written to Maureen Budino. At that time you had given me an assurance, because maybe you will come back soon. Whether they are going to keep you based on your performance, I don't know, Speaker. I'll come to you, don't worry. But we can't finish the resolution. आज खूब गरज आसा आणि लोकांक भिवपाची गरज आसा. मुख्यमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय की जी रेट आणि ज्या पद्धतीन लोक आज मरता, टुडे एज आय सेड, Goan roads are on terror. This needs to stop. And what is the solution? We had initiated and told you on the highways development. Today if you see on a straight road as well, PWD minister inga, straight roadacher pasun maximum accidents jata. Or even on the state roads. Although there is no toilets on the highways and whatever, maybe you are proposing it through your new thing, whatever needs to be done. To that there is no toilet within the highways today. So this is a very serious thing. I request the Honorable Chief Minister ki na answer ke ko Speaker sir, I request the Honorable Chief Minister ki this is a serious issue. People's lives are lost. The data shows that the data number of accidents are increasing, and what is the plan of the government to make sure that this stops? Honorable CM may reply. Speaker sir, हे रेझोल्युशन जे प्रायव्हेट रेझोल्युशन बाब अँटोनियो वाज हांच्यांनी हावजात हाडला आनी ह्या अँटोनियो वाजाच्या रेझोल्युशनाचेर म्हणजे हावजातले सगळे मेंबर्स उलयल्या आनी सगळे मेंबर्स उलयले आसतना तेंच्यांनी रॅश ड्रायव्हिंग हो सगळ्या जाणांनी एक, दुसरो रोड कंडिशन, पॉटहोल्स आनी येते ड्रंकन ड्रायव्ह अशी एक 4-5 तांच्यांनी एका रिजन्सूय तेंच्यांनी सजेस्ट केला, तांच्यांनी सोल्युशनूय सजेस्ट केला. बट स्पीकर सर, म्हणजे हितूर 3 डिपार्टमेंटां डायरेक्टली इन्वॉल्व आसा. वन इज द ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, सेकंड इज द ट्राफिक पुलीस डिपार्टमेंट, एंड थर्ड इज द PWD रोड्स डिपार्टमेंट.
आणि ही तिनूय डिपार्टमेंटां आमी फाटल्या जे 2 वर्सां पयलीं स्पीकर सर तुमी स्वता PWD मिनिस्टर आसतना आमी एक पब्लीक लोकांचो आयकुनूय घेतलेलें आनी ताज्या उपरांत ताजेर एक पॉलिसी डिसायड केल्ली आनी कशा पद्दतीन कोणी काम करपाचें हें ठरयल्लें म्हणजे दॅट आवर हितूंतल्यान आमच्या चलनांतल्यान येवपी फंड सुद्दां आमी कशा पद्दतीन म्हणजे रोड्सांत कितलो वापरपाचो इवन दो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान कितलो वापरपाचो आनी हांच्यांनी आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान इवन दो तो फंड्स आनी ताज्या खातीर लागपी सगळे बॉडी कॅमेरा आसतले आमचे ब्लॅक स्पॉट काडपा खातीर आसतले आनी इवन दो तेंच्यांनी रिफॉर्म्स जे कितें करपाचे ते रिफॉर्म्स हे करपा खातीर ऑलरेडी सुरवात केला स्पीकर सर हांव सहज डेटा पळयतालो कारण फाटल्या 2024 आनी 2025 2024 फॅटल एक्सिडेंट 271 आशिल्ले आनी 2025 ते 257 जाले इट इज ऑलमोस्ट -14 आसा म्हणजे इट इज पर्सेंटेज वाज -5% कमी जाल्लो डेथ आय एम टॉकिंग अबाउट डेथ ओके स्पीकर सर हातूंतले तसो टोटल एक्सिडंट्स हे 2682 जाल्ले 2024 आनी 2025 ते 2370 जाल्या म्हणजे ऑलमोस्ट 300 सुमार एक्सिडंट जे आसा पळय कमी जाला 11% ओके आनी अश्यो हांव तितूंतल्यान बाकी पर्सेंटेजीन वचना हांवें इतक्याच खातीर कित्याक सांगलें तर गव्हर्मेंटाचो कंटिन्युअस म्हणजे ट्राफीक PWD आनी पुलीस डिपार्टमेंट हे कंटिन्युअसली हे काम करीत आसा आनी हेका लागून आमचे डिस्ट्रिक्ट पुलीस आनी ट्राफीक सेल्स हे जे वायोलेशन्स करता किंवा एक्सिडेंटल प्रो झोन किंवा हाय ट्राफीक एरिया हाजेर विजिलन्सूय दवरता आनी टायम टू टायम ताजेर अवेरनेस करपाचें काम हे सातत्यात करता अवेरनेस प्रोग्राम स्पीकर सर आमी स्पेशली स्कूल कॉलेजीस हांगासर करता आनी त्या खातीर आमी पेरंट्सांकूय सांगता शक्यतो म्हणजे 18 वर्साच्या सकयल्या भुरग्याक तर जाका लायसन्स ना ताका कोणी गाडी दिवचीच न्ही आनी ताकाच लागून म्हणजे इट इज एन पेनल्टी तेंचेर जी आसा ती पेरंट्साकूय बी इट इज एन पिनलायज करता आनी म्हणून सहसा भुरगे 18 वर्साच्या सकयले आसत किंवा 20 वर्साच्या सकयले आसत रॅश ड्रायव्हिंग करप हे कारण ताका स्पिडी प्रमाणे जर गाडी पळयता आसत आनी बरेचशे फावटी सेल्फ एक्सिडंट आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात दिसून येता सेल्फ एक्सिडंट कित्याक खंयच्या तरी वेली झाडार मारली खांब्यार मारली हाजेर मारली आनी हे कोण मारता तरी हे यंग भुरगे जे आसा पळय हे यंग भुरगे मारता थोडे ड्रंकन आनी कितें म्हणटाले बट कांयच करिनासतना सुद्दां यंग भुरग्याक जर स्पिडीन मेळ्ळी ताका कळत ना केन्ना तेजी 120 स्पीड जाता पळय न्ही ताच्या लक्षांत सुद्दां येना आनी त्या स्पिडीच्या प्रमाणे वता म्हणून इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गव्हर्मेंट अँड इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पेरंट्स ऑल्सो म्हाजें तर सरळ म्हणणें आसा की अशा पद्दतीन गाडी तेंच्यांनी दिवपाची काय ना हे तेंच्यांनी गाडी दिवंक जायना म्हाजें सरळ म्हणणें आसा तेंच्यांनी रेस्ट्रिक्ट करचें हे हांव हेजेर प्रत्येक फावटी सांगतलो स्पीकर सर आमी प्रत्येक कडेन म्हणजे स्पीड वायोलेशन डिटेक्शन कॅमेराज हे आमच्या पणजे सिटीत आमी इन्स्टॉल केल्या आमच्या वेगवेगळ्या सिग्नल्साचेर आमी इन्स्टॉल केल्या आनी ताका लागून तेंचें चलन जनरेट जावनूय बी ते लोकां कडेन वचूंक सुरू जावपाक लागला ते म्हाका दिसता बाकीचे कडेन बी इम्प्लिमेंट करतले बट फक्त चलन गेले म्हणून ते कमी करतले अशें ना बट सिटीत म्हणजे गोंयांत जावपी एक्सिडंट हे बरेचशे फावटी टुरिस्ट आपल्यो ज्यो व्हेकल घेवन येता किंवा रेंट कार ज्यो चलयतात रेंट बायक ज्यो चलयता हांच्याय खातीर जाता आमी पळयता तांकां दिसता गोंय म्हणजे अशें येयलो गाडी आनी आमी बरेचशे फावटी रेंट कार चलोवपी तेच्या कडेन गाडी चलोवंक कळटा काय ना तो सायडीक बसता आनी बायलेक गाडी चलोवंक दिता चलय तूं म्हणटा ताका अशें दिसता की गाडी गोंयांत अशीच चलोवपाची म्हणून बरेचशे फावटी म्हणजे कालचो एक्सिडंट जो रिफर केलो पळय न्ही तांच्या बॉटली गाडयेन आसा म्हणजे ज्या पद्दती त्या गाडयेची स्पीड आनी ती एअरबॅग ओपन जाल्ली पळय न्ही हे जर पळयत म्हणजे आमी म्हणटले की आमी हे सगळे चलन बिलन घालून रुल्स भायलो कंट्री येता आनी अशा पद्दतीचो एक्सिडंट करता म्हणून बीग अ टुरिस्टीक स्टेट असल्या कारणान आतां हाका लागून आमचे पुलीस स्ट्रिक्टली ताच्या खातीर आपले म्हणजे बॉडी कॅमेराज लावन ताका चलन आडोवपाचें काम हे करतात बट बरेचशे फावटी स्पीकर सर तुमी सांगले त्या प्रमाणे आमदारच मागीर म्हणटा परत कोण तरी विधानसभेन टिका करता तुमचे प्रत्येक कडेन आमचे ट्राफीक पुलीस दितात होम डिपार्टमेंटाच्या वेळार म्हणटा तुमी प्रत्येक कडेन तुमचे ट्राफीक पुलीस उबे आसा आनी ते प्रत्येक कडेन आडयतात ते टुरिजमा खातीर ना आमचो मायकल ना न्हू जाल्यार तेजो चड हेजर आसता कोणूच पयशे घेयना हांव तुका परत एकदां सांगता आतां हांगासर गाडी आडोवपाचें त्या खातीर काम आमी बरेचशे फावटी नाहक आरोप करूं नाकात कारण बॉडी कॅमेरा आनी प्रत्येक कडेन जे CCTV लायिल्ले आसा पळय न्ही तेजे मॉनिटर करता एखादी दुसरी खंयची केस आसत म्हणून पुलीस डिपार्टमेंटाक जे आहा तें बदनाम करपाचें काम करूं नाकात म्हाजें सरळ म्हणणें आहा हितून स्पीकर सर आमचे गोवा पुलीस तेच्या खातीर रॅश ड्रायव्हिंग आनी रोड रेज हे कमी करपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात काम करता आमी पेट्रोलिंग खूब मोठ्या प्रमाणात करता ट्राफीक रुल्स आमी स्ट्रिक्टली फॉलो करपाक लायता ट्राफीक रुल्स आनी स्पेशल ड्रायव्स हाजेर आमी कंडक्ट करता
आमच्यो वी कन्सर्न म्हणजे सिविक्स बॉडीज आनी हांच्या बरोबर टायम टू टायम आमी कन्सल्टेशन्स करीत आसता. स्पीकर सर, हाज्या खातीर आमी म्हणटात ज्यांचे एक फावटी एक्सिडंट जाले किंवा ड्रंक अँड ड्रायव्ह हांची लायसन्स आमी सस्पेंड करताच. डेफिनेटली 3 महिन्या खातीर त्यांची लायसन्स सस्पेंड जाता. म्हणून जर खबर ना जाल्यार सांगता लायसन्स सस्पेंड जाल्या उपरांत अंडर द प्रोजेक्ट ट्रस्ट ताका 3 महिन्या उपरांत परत त्याची ट्रेनिंग घेवची पडटा आनी परतूच लायसन्स जे आसा पळय ताका रिवोक जाता. रोड सेफ्टी एड्युकेशन ड्युरींग द लायसन्स ताका रोड सेफ्टी एड्युकेशन्स हे आमी दिता आनी आमी वेगवेगळ्या ह्या पद्दतीचें काम हे सदोदीत करीत आसा. म्हणून हांवें म्हटलां की सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायनीच्या प्रमाणे आमी रोड सेफ्टी गोंयांत फॉलो करीत आसा. तातूंतल्यान हें सगळें करता आसतना सुद्दां म्हणजे आमी केसीस ज्यो बूक करता हाच्या खातीर वेगवेगळ्यो केसीस प्रत्येक फावटी म्हणजे टायम टू टायम हाजो नंबरूय बी तसो खूब मोठ्या प्रमाणात हाजो नंबर वाडला. बट एक गजाल हांव लक्षांत हाडून दिता, तुमी सांगलेले मुद्दे हे वेगवेगळे स्पेसिफीक आमच्या डिपार्टमेंटानूय नोट केल्या, हांवेनूय बी नोट केल्या. आमी ऑल दो तुजो आल्कोमिटर आसतलो, स्पीड डिटेक्शन्स आसतले, हे सगळ्यो पब्लीक सेफ्टी खातीरूच आमी काम करता. आमकां हांगातल्यान रेव्हेन्यू जनरेशना खातीर आमचे हेजेर रोड्स हेजेर काम करिना. इट इज ओन्ली फॉर द सेफ्टी पर्पज. चलन जनरेंतल्यान जे पयशे जाता तितके रोड सेफ्टी आनी फॉर द पब्लीक सेफ्टी हाज्या खातीर 100% हे सगळे यूज केले वता. ब्लॅक स्पॉट टायम टू टायम काडटा. खंयचे जर चुकून तेंच्यांनी परत आन्सर सेम दिला आसतलें केन्ना देर इज अ लॅक ऑफ एकदा कॉर्डिनेशन असल्या कारणान एकदा उरता. बट टायम टू टायम आमचे डिपार्टमेंट जे आसा ते तांकां कळयता आनी तेज्या उपरांत तो काडटा. खुबशे फावटी स्पीकर सर आमी नॅशनल हायवे बांदता आसतना तुमकांय खबर आहा पेडण्याचो आमी नॅशनल हायवे बांदताना आमी फ्लायओव्हर बांदया म्हटलो. थंयसलो आमदार आनी ते येवन उबे रावले. ना म्हणले आमकां नाकाच पडपाक लागले फ्लायओव्हर. ओके, आनी आतां आमकां परत फ्लायओव्हर बांदता म्हणजे डबल एक्सपेन्सीस. म्हणजे तुमी लक्षांत घेयात तेज्या उपरांत थंयसर जवळपास 10 काय 12 एक्सिडंट जाले, 5 काय 6 लोक गेले. म्हणजे आडयलो कोणी ते. इट इज ट्रू. अरे ते अशें आंदोलन करतात की पब्लीक आंदोलन आमी रस्तोच करून दिवचा म्हणल्यार पेडण्यातलो आहा. फाटले फावटी थंयसर 8-10 लोकांचो बेश्टो म्हणजे ज्या 2 खांब्या कडल्यान रस्तो क्रॉस करपाक जाय थंय फ्लायओव्हर तेन्ना करूंक दिवंक ना आनी आतां परत फ्लायओव्हर करता. डबल एक्सपेन्सीस. आतां कोण आनीक सांगूंक कितें फाटले फावटीचो. ओके, जेन्ना जाता की दुकानाक गिरायक जावचें ना आनी कितें हें म्हणून त्या खातीर म्हाका दिसता की जे डिसायड करता बाबा पॉलिसीच्या अंतर्गत इंजिनियर आनी डिझायन करतात पळय न्ही अशा नॅशनल फ्लायओव्हर्स किंवा स्टेटीचे फ्लायओव्हर तरी आडयत वचूं नाकात. बरेचशे फावटी डिझायनींग हे काम हे आमचे स्पेसिफीक इंजिनियर करतात. सगळो विचार करून म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट, ट्राफीक डिपार्टमेंट, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी इंजिनियर हे डिझायन करून ते करता. आनी म्हणून एकदा अशा पद्दतीचो प्रॉब्लेम जाल्ल्या कारणान जे पेडण्या 2 खांब्या कडेन जो प्रॉब्लेम इट इज बिकॉज ऑफ डॅट म्हणजे तो स्पश्ट म्हणणें आसा आनी नाहक थंयसर कितल्याशाच लोकांचो बळी गेल्लो आसा. त्या ती दुसरी गजाल आमी म्हणजे होय आसा की बरे रस्ते केले की रुडाल बाबा सांगले ते बरोबर रस्तो बरो दिसलो काय कितली स्पीड ओडटा तीच कळना ताका. मागीर परत क्रॉसिंगा खातीर भुरगीं कोण येतात, कुत्रो येतात, एक्सिडंट जावन वता. त्या खातीर म्हणजे स्पीड लिमीट हो खंय तरी बाबा रोड जे स्पीड लिमीट गांवांतले रस्ते हेजेर आसप ही गरजेची आसा. बाकीचे जे तुमी सांगलेले सगळे मुद्दे हांवें लक्षांत घेतल्या. टायम एंड अगेन आमी म्हणटा तशें हाजेर वर्किंग करपाक सुरू करता. मायकल तूं नाचलो बद्दल प्रत्येक जाग्यार ट्राफीक पुलीस आसा मागीर म्हणूं नाका. त्या खातीर ट्राफीक पुलीस आसा फॉर कंट्रोलिंग देम. ना जाल्यार अननेसेसरी म्हणजे भायले ट्युरिस्ट येवन एकदा आमचो रस्तो हांवें पयर पणजेच्या एक्सिडेंटाचो हे केलो. शेवटी तो भायर सुट्टा, बेल मेळटा ताका. मरण तेजें जालें. तो हेजेर फुटपाथाचेर उबो आशिल्लो, फाटल्यान गाडी घेतली ताचेर मारली, ताका उडयलो. मनीस मेलो तो पणजेन. हय तो सगळ्याक व्हायरल जाल्लो व्हिडिओ. पण मनीस हांव तेजो फॉलोअप करतालो जीएमसीन तेजे ट्रिटमेंट हे करचे. 3ऱ्या दिसा गेलो मनीस आनी तो सुटलो कारण बेलूय ताका मेळून वयता. रॅश ड्रायव्हिंगाचे अशे जे पेडेस्ट्रियन जे आसा पळय न्ही हे बळी पडटात. त्याच्या खातीर म्हजें सगळ्यांक म्हणणें आहा की गोंयकारांनी बी रॅश ड्रायव्हिंग करचें न्ही आनी गोंयांत जे ट्युरिस्ट येता ताच्या खातीर रूल फॉलो करपाक आमचे डिपार्टमेंट आसा. सगळ्या जाणांनी कॉपरेट करचें. म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटी, पंचायती आनी बाकीचे हांच्यांनी बी सहकार्य करपाची गरज आसा. टायम टू टायम अशे ब्लॅक स्पॉट्स आसत जाल्यार आमचो हेजो ॲपूय आसा. त्या ॲप नंबराचेरूय तुमी सगळे फोटोग्राफ्स बी धाडून दिवचे. आनी हाजेर रोड सेफ्टीचेर एनजीओय काम करतात. बरेच एनजीओ आसात जे रोड सेफ्टी खातीर काम करतात. तांची सजेशन्स आसा आमकां टायम टू टायम. ही सगळी सजेशन्स आमी कन्सिडर करता आनी एंटोनियो बाबात हांच्यांनी आपले प्रायवेट रेजोल्युशन जे आहा ते फाटी घेवचे. स्पीकर सर. हय स्पीकर सर म्हजें एक सजेशन टिंटेड ग्लासीस खूब वाडले. टिंटेड ग्लास घेवन गाडी चलयता ते मातशे स्ट्रॉंगली सांगून एसपीक सगळे टिंटेड ग्लास कोणाचे जावं काडपा जाय तांकां सगळे.
काढून उडय. आमदारांच्यो गाडयो आहा त्यो उडय पयली कोणाच्यो. आमदारांच्यो गाडयो आहा त्यो उडय. सेक्रेटरी आता ते काढपाला स्पीक ना आता करतलो सीएम हांवें सांगला स्पिकरान सांगला पण करतलो तो. चलो बघे ऑनरेबल मेंबर इट्स अ प्लेजर टू विथड्रॉ रेजोल्यूशन. that Honorable members, please sit. Honorable member Antonio Vaz, it's a pleasure to withdraw resolution. Withdraw karta resolution. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say ayes. Aye. The ayes have it. The ayes have it. The resolution has been withdrawn. Private resolution. Honorable MLA Srimati Dilare Lobo may move the resolution. Speaker, sir, I rise to move this private member's resolution urging the government to take effective measures to significantly enhance domestic and international air connectivity to and from the state of Goa through both Daboli Airport and Manohar International Airport, Mopa. Sir, Goa's economy is deeply intertwined with tourism, trade and services, and air connectivity today is not merely a matter of convenience, but a strategic economic necessity. A large proportion of tourists, especially international and long-haul domestic travelers, access Goa by air, and the ease, frequency and diversity of air connections directly influence tourism inflows and overall economic activity. Sir, Goa is uniquely placed in having two operational airports. Very few tourism-driven states enjoy such an advantage. Both Daboli Airport and Manohar International Airport, Mopa, are today contributing almost equally to passenger traffic and flight operations. This dual airport ecosystem offers immense scope for expansion, diversification of routes and better distribution of passenger load, provided a coordinated and well-planned approach is adopted. Being a tourism state of international repute, the scope for additional flights to and from Goa is far greater than what currently exists. Tourists who travel by air are generally higher spending visitors, contributing more significantly to the local economy, hospitality sector, transport services, and employment generation. Therefore, a focused strategy to increase air connectivity is not merely about numbers, but about improving the quality and sustainability of tourism. Sir, the Indian aviation sector is at a crucial growth phase. Major airlines such as Air India and Indigo have placed massive orders for new aircrafts, indicating a substantial increase in fleet size over the coming years. These new aircrafts will need viable and attractive routes. Goa, with its strong tourism demand, should proactively position itself as a preferred destination for deployment of these additional aircrafts. This requires structured engagement and continuous dialogue between the state government and airline operators. Further, we are aware that 4 new airlines are in the pipeline to commence operations in India. This presents a timely opportunity for the government to engage with these upcoming carriers at an early stage, encouraging them to include India in their route networks and to connect the state with newer domestic cities across different regions of the country. Such connectivity will help Goa tap into emerging tourist markets and reduce over-dependence on a limited set of source regions. Sir, on the international front, there is a pressing need to strengthen direct connectivity with Southeast Asia, which is rapidly growing tourism and business region, as well as to expand options to Europe and Middle East, which have traditionally been strong source markets for Goa. Direct flights not only enhance tourist inflows, but also improve Goa's attractiveness for trade, events, conferences and investment. This resolution therefore urges the government to work in close coordination with airlines, airport operators, the Airport Authority of India
and the union government to address operational, infrastructural and regulatory requirements and to explore suitable incentives and facilitation mechanism within existing policy frameworks. Balance utilization of both airports through strategic route planning and scheduling will maximize passenger convenience while ensuring optimal economic benefits. So, strengthening domestic and international air connectivity through both Daboli and Mopa is essential to expanding Goa's tourism reach, attracting higher value tourists, creating employment and ensuring inclusive and sustainable economic growth. With these words, sir, I commend this resolution to the House and urge the government to give it serious and proactive consideration in the larger interest of the state of Goa. Thank you, sir. Anybody desiring to speak, please press the button. Otherwise, I'm not going to allow to press afterwards. Anybody wants to speak, please press button now. Otherwise, I'm going to lock the system. Where I can divide the time of 10-15 minutes amongst you. LOP, Honorable LOP. Legislative Secretary, please lock. Because, sir, Legislative Secretary. at the outside, please lock. let me be very No more clear pressing. that everyone in this house wants better air connectivity to Goa. No one disputes that, Speaker, sir. But the question is about not only about the intention, the question is about honesty, seriousness, and jurisdiction. Speaker, sir, this private member's resolution may sound grand and it was debated in this house, but in reality, Speaker, sir, whether this house has any power to decide on airline connectivity or issue right from the first day, ya housan chalta. So whether we have the right to decide or this house has the right to decide airline connectivities. Because it is a fact that Ministry of Civil Aviation and DGCA has repeatedly said that airlines are free to choose their routes and airports. Airlines are free to choose. Because decisions they are purely commercial and operational viability. It is proved from the letter written by the Civil Aviation Minister to the Government of India, where he clearly states that the central government also cannot tell a particular airline to come and operate in Goa. Correct. Speaker, sir, Jenna, the state assembly, nor this assembly can direct from which part to which part an airline flies. After deregulation in 1994, aviation sector padha is a market-driven sector. And route dispersal guidelines asta. It only encourages a regional balance. But you cannot force an airline. So reality is, because my simple question, if airlines decide their routes on their own, what exactly is this house resolving? Let the Chief Minister say. Because Chief Minister, it is very interesting what assurance he gives the honorable member. The government does not have authority. He'll give, you tell more. Because who are we going to instruct? Director General Civil Aviation or the market? Because this resolution creates an illusion of action. म्हणजे सारखे action जावपा हाय आता साल्वार करपा हाय उमके airline येतले कांयच जावचे ना पावरूच ना ये right from day one हांव म्हणटा. Because this PMR is not policy. It seems to be a propaganda. Whether it is an election propaganda now, especially towards South Goa, is a big question mark. Connectivity is being discussed on one side, when on the other side we look at Dabolim is being choked. On one hand, because government enhances connectivity munta, and systematically Dabolim is systematically weakened. NH 566 जो construction केलो within the obstacle limited surface and funnel zone of Dabolim Airport. आणि जेन्ना एक PIL file केले in 2025 of July, Bombay High Court has flagged these serious aviation safety concerns.
म्हणजे कन्स्ट्रक्शन जाले, पिलर जाले, डेमोलिशन जाले. सो माय सिंपल क्वेश्चन, why was this done recklessly? Was it incompetence or was it intentional? दक्षिण गोंयच्या लोकांक तरी भय आसता. Is this part to plan to make Dabolim unsafe and then say it is unviable? This is not governance, because of Doon Airport to survive in a span of 60 kilometers. International Civil Aviation Organization has said feasibility is very difficult. Aaj, Speaker Sir, there is no uniform user charge policy. There is no rationalism when it comes to lending, parking or passenger fees. There is no transparency on how airlines will prefer or are being shaped. So airlines definitely will naturally go where the costs are lower, where the operation is easier. If the government is serious, then the real issue is not connectivity. The real issue is cost distortion and policy bias. And जेन्ना आमी उलयता स्पीकर सर, हे रेजोल्युशनान जोरी तोरी तुमी सांगलोले, we should demand reduction and rationalization of user charge at Dabolim Airport and MOPA, uniform fee structure so that airlines are not pushed artificially, protection of Dabolim's operational integrity, एक transparency in negotiations with airport operators. This definitely would have direct benefits, because on the passengers, on the airlines. So म्हाका दिसता जेन्ना I'll conclude, this private members resolution does not enhance connectivity. It is just to pretend to act where the state today has no control, but remain silent today, Speaker Sir, where the government has failed. Connectivity cannot be achieved by resolution. It requires policy honesty, it requires safety compliance, and cost fairness. Otherwise, it is another trick of this government. So, whether the member, while withdrawing this, I would like to hear what assurance the Honorable Chief Minister gives, because he has to speak on facts. This was something for the last 3 years, and I stand by the fact that Mukmukar, both these airports, feasibility, Dauchina. Honorable Member Viresh Parkar, 3 minutes, 3 minutes. सर जसे एलोपीन सांगले की पावर या सरकाराकडे ना की फ्लायटीन खंयचे चॉयस करपाचे, पण पावर ना. पण हांगा टुरिझम प्रोस्पेक्टिवान आमी उलयले, कित्याक जेन्ना आमी एअरपोर्ट पळयता, लोक टुरिस्ट म्हणून येता, थोडे डोमेस्टीक आमचे जे कोण लोकल भायर आसा, UK आसा, US आसा, आनी खंय आसा ते येता. आणि ते जेन्ना आमी पळयता स्पीकर सर, तेन्ना आमी पयलू पळोवपाक जाय टुरिझम सेक्टर, जो आमचो मेन सेक्टर आसा. आता तो समज आमी हे करतले जाल्यार टुरिझम डिपार्टमेंटान हे एनलायटमेंट करपाक जाय की बाबा हेका लागून आमी कितें करता. आता तो हो जो प्रश्न आसा की खंयच्यान फ्लायट येतली, कितें फ्लायट येतली, हो फ्लायट म्हाका दिसता सरकार हे करपाक शकना, आणि ते लिबरलायझेशन एग्रीमेंट जो आसा तो पयलूच क्लोज जाल्लो आसा. सो आता दुसरो जो हे आसा ओपन स्काय, जो मार्केट बेज आसता, मार्केट बेज एग्रीमेंट हो टुरिझम सेक्टराच्या थ्रू वयता. सो टुरिझम ड्रिवन हब जे आसा तेच्या थ्रू जाता. आता स्पीकर सर, आता आमी मोपा एअरपोर्टारूच येयले, नाल्यार कितें जाला स्पीकर सर, आता जेन्ना सोऱ्याचे उलयताले तेन्ना होलसेल जो हे आसा तो थंय चालू आसा. सो भायर जेन्ना आमी येता लोकांक जो हे मेळना सोरो. सो मनोहर पर्रीकर जेन्ना CM आसलो त्या टायमार तेणें बंद केल्लें. आयज गोंयकारांकूय मातशें जोडुनी आउटसायडर कोण आसा पळय जे भायरसून येता ते थंय होलसेल रेटीन थंय सोरो हे करता, आनी भायले गोंयकार आसा ते काबार जाता. सो गोंयकारांक मातशें जोडुनी. सो हे टुरिझम ड्रिवन करतले ना, म्हाका दिसता तें पयलू बंद जावपाक. दुसरो जे आसा तो टुरिझमाचो हेल्प डेस्क सिस्टम जो आसा तो सारको जावपाक जाय. आता हेका लागून कॉर्डिनेशन, आता केन्ना फ्लायट खंयच्यान मोपा येतली, हांगाल्यान येतली, हे कॉर्डिनेशन सिस्टम टुरिझम हितूनच्यान येवपाक जाय की हेल्प डेस्क सिस्टम जो आसा तो इम्प्लिमेंटेशन करून तांकां कॉर्डिनेशन करपाची खूब गरज आसा. हे फ्लायटी येतल्यो येवची ना, जेन्ना आमी हे कॉर्डिनेशन सारकें करतलो तेन्ना फ्लायटी वाडटल्यो. आनी एक आमी पळयता की स्पीकर सर की आमी जेन्ना टुरिझम प्रमोट करपाक हे आमी खूब फावटी उलयल्ले. एडवर्टिजमेंट स्पीकर सर व्हडले होल्डिंग कसिनोज आनी कितें कितें हे चालूच आसा, पण जे रियल हे आसा हेरिटेज आमची कितें आसा, कल्चर आमचो कितें आसा, ट्रेडिशन कितें आसा, हेजें प्रमोशन ना. तुमी एअरपोर्टार वचून पळया, थंय पयलीं सगळे एडवर्टिजमेंट दिसतले कसिनो कसिनो कसिनो. सो हे एडवर्टिजमेंट करपाची गरज आसा.
आसा आयज दोन्ही एअरपोर्ट जे आसा ते दोन्ही एअरपोर्टान पयलू हे दाखोवपाक जाय बाकीच्या स्टेटीन आमी गेले जाल्यार त्या स्टेटीन ते दिसता सो ती ब्युटी आमची गोंयकारांची ब्युटी जी आसा ती ब्युटी आमी थंय डिस्प्ले करपाक जाय जे करून लोक जे येता गोंयांत ते परत म्हणटले की बाबा गोंयांत ब्युटी आसा ती आमी पळोवपाक खंय खंय वचपाक जाय थंयच्यानूच प्रमोशन जातलें हांगा जे रेजोल्युशन दिलेल्या लोबोन हाडलेलें आसा तितून हें कशें आसा की फ्लायट कशें कनेक्टिविटी हें युरी बाबान तो एक्सपर्ट आसा तितून तेणें ऑलरेडी सांगलेलें आसा पण एक सांगता की टुरिजम जो आसा तो सेक्टर प्रमोट करून हे जे पॉयंट आमी घातल्या हे फोकस केले नाल्यार ऑटोमॅटिकली फ्लायटी आनी येतल्यो थँक्यू सीएमाक कळ्ळें ऑनरेबल मेंबर विजय सरदेसाय I rise to speak on this resolution that talks about strengthening regulatory requirements, attracting airlines, planning routes, managing airport utilization, maximizing passenger convenience, and strengthening tourism and trade. Speaker sir, थोडे दीस पयलीं हांगा इंडिगोचो जो जेन्ना मॅच जालें आनी सगळ्यांच्यो म्हळ्यार एंटायर ट्रॅव्हल प्लॅन्स गॉट flights vanished overnight, passengers were stranded. Elderly citizens had no place to sit. Families were separated. Tourists were forced to pay 40 to 50,000 for a 40-minute flight to Mumbai. हे सगळें जेन्ना जालें तेन्ना हांवें एक क्वेश्चन घालो असेंब्लीक आतां 13 जानेवारीक जो आयला थंय म्हाका रिप्लाय आयला द इंडिगो एअरलायन्स ऑपरेशन इज विदिन द डोमेन ऑफ द मिनिस्ट्री फॉर सिव्हिल एव्हिएशन गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. सो बेसिकली सरकार कितें सांगूंक सोदता की अशें कितें जालें जाल्यार वी हॅव नो कंट्रोल, we have no leverage and we have no authority. Speaker sir, आता सरकाराचे सांगप कितें की हो आमचो डिपार्टमेंट न्ही. आता दिलायला लोबो म्हणटा you have to attract airlines, but you cannot even control one airline that controls 70% of the traffic. Speaker sir, she has made a good observation of balancing the utilization between Daboli and Mopa. आता during this Indigo crisis, both the airports were paralyzed. Because both are dependent on the same private monopoly. Speaker sir, आता हांवें मुख्यमंत्र्यान हें मातशें आयकुचें. I have got a report from a very responsible person of high standing in Goa, who has told me that a senior Navy admiral has written to the Defence Ministry saying that post-Operation Sindoor, the naval airport of INS Hansa may be required for strategic defence purposes. म्हळ्यार आमचे neighbor exact antipodal position to Karachi asa म्हणून and therefore that airport should be kept for the navy म्हणून. This is a responsible thing. I am aware that your Minister for Transport, Mr. Movin Gurin, is also aware of this, and this has been told to me by a very responsible citizen who is a top businessman in Goa. Now Speaker sir, हाजेर मातशें चॅक करचें अशें जर GMR कोणाक धरलां कित्याक GMRचो जर रिपोर्ट पळयलो जाल्यार GMR is making loss. GMR would like to make a monopoly by shutting down Daboli, and one senior admiral has written this, and by writing this may create the Daboli airport to be shut down. So this is a fear that I am expressing. If this is unfounded, you may say that it is unfounded, but I am just trying to say that like the failure of Indigo, this failure of governance should not show. Honorable member will speak about the resolution. One minute. I am speaker sir. I will cite rules by which I am speaking within the resolution. Right, I will see. I also will learn. Rule 111. Check up. I'll check. Check up. I will also send it to you. You start. Speaker sir, now the government has to create a state aviation regulator. Like in Mumbai, there is a Mumbai International Airport Limited, MIAL. There is a SIDCO. There is a Bangalore International Airport Limited. There is no authority in Goa. Goyan कित जाला, Speaker sir, it is like a government builds an airport but has no power over airlines. It's like building a highway, but one truck is allowed to block the entire highway. So Speaker sir, तशें जायना. So ताजे खातीर हांव मागता की state government, sometimes when there is a crisis response protocol, you have to activate emergency transport. Kerala नाल्यार हिमाचलान जेन्ना फ्लड जाले तेन्ना इमर्जन्सी ट्रान्सपोर्ट म्हणून केले, प्राइस कंट्रोल हाडले, टुरिजम सपोर्ट डेस्क केले, ऑल्टरनेटिव्ह अरेंजमेंट केले. गोंयान कांय ना आनी गोवा इज वॉन्टिंग टू बी द टुरिजम कॅपिटल. प्राइस गेजिंग मेकॅनिझम जाय, मल्टी एअरलायन प्रोटेक्शन पॉलिसी जाय. स्पीकर सर, दीज आर रिक्वायर्ड. आता मोपा एअरपोर्ट जालो, मुख्यमंत्र्यान हे घालूंक जाय, एक ऑथॉरिटी कर थंय, सो दॅट देर इज अ प्रॉपर थिंग. This resolution is speaking about facilitation mechanisms within existing policies. But during this Indigo crisis, there was not a single facilitation. Instead, we are told Delhi will handle it. So, Speaker sir,
I am saying that, you know, that I respect the one MLA from the ruling dispensation with good intentions has placed this resolution before the House. Her party has also allowed it because it's a feel-good topic. Yes. But this very debate was also held in 2008 for a dual airport study. Recommendations were not implemented. So Sarkar kaso behave करता and Sarkar is behaving like a भाटकार. भाटकारान जमीन लीज दिल्या. आता तुमच्या हांगा खंय ते मांद्र्या जाले ते भाटकारान लीज दिल्या. आता तो कितें करतलो तो आपूण कितें करूं? आपल्यान लीज दिल्या. So Sarkar cannot be a भाटकार. I am saying Sarkar should be a Sarkar. So हांव हे resolution support करता. पुढून एक मागता की सरकार cannot be a mute government to corporate monopolies. If MOPA and Daboli are truly to serve the people of Goa, this government must stop behaving like a landlord and start behaving like a government. And one thing, I require a clear clarification on this senior admiral. Mr. Movin Gudino is also aware of this, what I am saying. Yes, I think yes, so. yes. I want the clarification whether this is true and what steps Honorable the government is MLA Ranji taking Vegas. to avoid the closure of Daboli. Because this is Honorable what MLA is- Ranji Vegas. This is my apprehension. Yeah, Name of Mr. Movin Gudino will be expunged. Please sit. Please sit. Please sit. I have a right to reply in a few words. Honorable MLA Movin Gudino's name will be expunged. Regards Please to sit. the Because, sir, I have a right to, private member resolution. no, even if it expires, I want to say Delilah something. Lobo. Dabolim is dear to all of us, to whole of Goa. In fact, I will still maintain and say that it is centrally located. We are more concerned than what he is concerned. But one thing, listen, 1 minute. How Santa, but one thing has to be done. I want to be on record on the floor of this house. There is a sinister design by the private party. That's what he to try said. and cannibalize and take more flights so that airport automatically closes. That's what he said. That's what Honorable MLA said. This I have brought to the notice of Honorable Chief Minister. I have brought it to the notice of Honorable Civil Aviation Minister as well as the Tourism Minister who had come recently, Shekhawat ji. And he told me, and Defence Minister Mr. Rajnath Singh, I flagged it. They said we will never allow it to happen. But Yes, very good. in a You keep on tacit way, following. they are trying to do it. You I keep want on to tell following, him before he Honorable tells, Minister. our government is concerned. Honorable Correct. Chief Minister You will keep- not allow the closure Yes, of very good. Dabolim Very good. Airport. Mr. Ranji Vegas. Mr. Ranji Vegas. Because, sir, stand by with regards to the private member resolution raised by our colleague Srimati Delilah Lobo. Honorable Ministeraन सांगला की डबल इंजिनान तू एक इंजिन ऐक ना तो ते एक इंजिनिंग ओडोपाक गरज आहा दिसत म्हाका तो सांगत ते भाशेन इज एक्सप्रेसिंग हिज हे बिकॉज सर आम उलयलाय की देर इज नो पावर विथ दिस गव्हर्मेंट बिकॉज सिव्हिल एविएशन मिनिस्ट्री इज at the central, but intention puna anu intention so there are two things. One is to give incentives to the operators, to operate at Daboli airport. I personally communicate करतालो with the CMO office to coordinate with all the operators, Indigo bhi पुणी अजून झाल ना म्हाका दिसता एक केल्या बरे तेंक incentive दिवपा दाबोली retain करपाक. Second thing, I met charge the affairs of officiating ambassador of the Embassy of India in Kuwait, Mr. Sanjay Muluka, and he has specially categorically said, I was there with the Goan Cultural Center Kuwait President Mr. Karmu Santos, and थिंग गेलो आसतना तेणे आमकूच सांगिला चार्ज द अफेर्सान सांगिला that we are wanting a direct flight of Kuwait Airlines to Goa, and they have initiated, our embassy in Kuwait, Embassy of India in Kuwait has initiated the dialogue with Kuwait Airlines, but they are waiting for the dialogue from our Goa government. And when we spoke this Arab Timesacho आमगेलो एकलो गोंयकार जॉन फेर्नांडीस म्हूण तेणे हो Arab Timesaचे न्यूज देखून हाडलो. So आमगे इनिशिएटिव्ह चुकता. I request the Honorable Chief Minister to have the dialogue with the Embassy of India in Kuwait and with this ambassador over there to initiate this dialogue, and then the civil aviation can take that. The Kuwait Airlines are the flight I will tell Honorable Minister. and secondly with all the operators so that Daboli आमगेलो उरपाक आणि तांकां जात्यो subsidy कितकोन ground staff maintain करपाक. What are the ways that we can encourage to have more and more flights with more operators at Daboli, speaker sir? Thank you. Thank you. Honorable MLA Mike. कितें assurance, Chief Minister? Kuwait Airlines I don't think the transport minister was appointing his yes, name to be expunged. No, he is No, he basically said the same thing I said. Kuwait Airlines. Honorable MLA
See Michael Lobo, not there. Speaker sir, Because he's got a habit of not remaining in the house. that's why. resolution adla private member resolution I rise to support it. सगळे जाणांनी खुबशे भाशणां केल्ली आमचे सांगलेले आहा पॉइंट्स दिल्ले आहा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा आणि दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्ट बोथ शूड को एक्झिस्ट लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणटा एक एअरपोर्ट बंद पडटलो पण हांव इतलें सांगूंक सोदता विथ द इन्क्रीज इन डिमांड फॉर फ्लायट कनेक्टिविटी टू गोवा जो तर आमचे गोंयान ट्युरिजम बरें वाडत आणि बरे ट्युरिस्ट जर तर येवपाक लागले जाल्यार आमकां दोनूय एअरपोर्ट सारखे फूल वयतले आणि त्या खातीर प्रयत्न आमी करपाची गरज आसा स्पीकर सर पण एट द सेम टायम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर शूड इमिडिएटली गो टू दिल्ली एंड मीट द सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टर आमचे गोवा गेटविक फ्लायट एअर इंडिया जे गेल्या फावटी हांवें ह्या सभागृहान हाडलेलो हितून 0 आवर मेन्शन आणि हांवें सांगलेलें आनी चीफ मिनिस्टरान सांगलें लेटरूय बरयल्लें सीएमान लेटर बरयला म्हाकाय कॉपी दिल्या सगळें केलां पूण अजुनूय स्टार्ट जावंक ना सी हांव सांगता तें आयक न्हू तितून आमचे गोंयकारूच न्हू फॉरेन ट्युरिस्ट कितले येतातले ते पळय तूं रिकॉर्ड काड स्पीकर सर आमी कितें उलयता आतां दोनूय एअरपोर्ट को एक्झिस्ट उरचे Your point is taken, Honorable MLA, your point is taken. both the airports should have Yes. interstate म्हणजे नॅशनल एज वेल एज इंटरनॅशनल फ्लाइट्स आता इंडिगोन आपले फ्लीट वाडयल्ले आहा पण फ्लीट वाडयतना गोवा टू अदर कंट्रीज शुड बी द कनेक्टिविटी नॉट गोवा वाया You can suggest to Honorable, he is your own Chief Minister, you suggest to him. No, I am suggesting to Honorable CM that Goa Gatwick flight should immediately start. Continue, Honorable MLA, continue. Continue, Mr. Michael Lobo, please continue. Please continue. Speaker sir. श्लोक मारता स्पीकर सर हांव कितेंच म्हणूंक सोदता की ऑनरेबल सीएमान अर्जंट मिटींग कन्वे करपाची गरज आहा विथ सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टर दोनूय एअरपोर्ट जो तर को एक्झिस्ट उरपाक जाय ट्युरिजम गोंयान वाडपाक जाय जाल्यार इंटरनॅशनल कनेक्टिविटी जी आमची आदीसून आसा ती चालू उरपाक जाय आणि न्यू इंडिगो जो तर फ्लीट आपले वाडयला जाल्यार गोवा टू अदर कंट्रीज लायक गोवा दुबय गोवा डायरेक्ट फ्लायट हांव उलयता डायरेक्ट फ्लायट मायकल एअरलायन्स म्हणून भाजी एअरलायन्स घालूंक शकना हांव सद्याक तशें ना आमचें तितले हेचेर ना स्पीकर सर हे सिरियस मॅटर हांव जो तर दोनूय एअरपोर्ट जाय उलय मर तू ना दाबोलीम एअरपोर्ट आम्ही बंद उडोवंक दिवचे ना स्पीकर सर ओके आणि सीएम इज ऑल्सो व्हेरी शुअर अबाउट दॅट दाबोलीम एअरपोर्ट हॅज टू कंटिन्यू Michael Lobo, your point is noted. Anything फॉर else? पीपल ऑफ साउथ गोवा एंड नॉर्थ गोवा दोगांयकू लागता आमी दाबोली वयता Anything else? स्पीकर सर हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की आमचे जे कनेक्टिविटी आहा गोवासून ती वाडोवपाची गरज आहा 4 पाटी सांगतोय आणि डायरेक्ट ना एक परतून डिस्टर्ब करता म्हाका तू रिकॉर्ड केलं तुका 4 पाटी सांगला आणि किती जालें सांग सीएमान आयकचे आणि गॅटविक फ्लायट बेगीन चालू करची सीएम ऐकलं सीएम सांगतो तुका ऑनरेबल MLA रुरल प्रायव्हेट मेंबर रेजोल्युशन आमच्या डिलायला लोबर MLA हाडलेले आहा जे उलोवपाच्या पयले सुवातेर खुशी भोगता की दोन्ही एअरपोर्ट आमचे चालू आहा आणि गव्हर्मेंटाक हांव थँक्यू म्हणटा आनी खुबशे हे हावजान उलयले की एक एअरपोर्ट बंद जातलो म्हणून खुबश्यो बोबय जाल्यो आनी हे बरें दिसता हे अजुनूय दोन्ही एअरपोर्ट चालू आहा म्हणून तशेंच चड इम्पॉर्टंट आहा हे एअरपोर्टाक सोलर सिस्टम करपाक सोलर सिस्टम तर करीत जाल्यार आमच्या एअरपोर्टाक खूब बऱ्याक पडटलें ऑलरेडी आमच्या कडेन जागे आहा आमची ओपन प्लेस कितलीच आहा ती ओपन प्लेसीचेर तर सोलर सिस्टम घालीत जाल्यार आमकां चड चड बऱ्याक पडटलें मोपा केला ओके दुसरे कंटिन्यू आहा अशें तशेंच तूं फ्लायट कार्गो फॅसिलिटीज न्हू मातश्यो इजी करूंक जाय थोडे इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करूंक सोदता आमचे गोंयकार ताका लागून हे तर इजी करीत न्हू जाल्यार खुबशे आमचे गोंयकार ह्या हितून ह्या बिजनसान पार्टिसिपेट जातले तशेंच ह्या हावजान हांवें मागलेलें की
जेन्ना आमचे फ्लायट येता भायरसान येता गोंयान इंडियेक आनी इंडियेसान भायर वयता जाल्यार कोंकणीन अनावन्समेंट करचें म्हणून मोदे कॉमेस केले आनी मोदे देरेपॅन तें बंद जालें. थोड्या फ्लायटीचेर म्हाका आयकूंक मेळना. मात जेन्ना फ्लायट भायरसान येता इंटरनॅशनल फ्लायट्स तेतून कोंकणीन जावं मराठीन अशें उलोवंक जाय. मराठीन आहा खूब केवडे मात कोंकणीन हांवें आयकूंक ना अशें आहा म्हणून आतां मदें बंद जाला. मदेंच चालू केलें आनी बंद केलें. ते ही गरज आहा. हे आमचे गोंयचो आमचो कल्चर मोफत चालू सीएम सांगता हे आमचे करपाचो आनी मातशें स्ट्रिक्ट घेवंक जाय कित्याक मदेंच ते बंद करता तेका लागून. बरें. थँक्यू स्पीकर सर. थँक यू ऑनरेबल एमएलए. ऑनरेबल सीएम रिप्लाय. स्पीकर सर, हे रेजोल्युशन मॅडम दिलालो लोबो हांच्यांनी आवजा मुखाचेर हाडला आनी आवजा मुखाचेर सगळ्यात पयली द लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाय प्रोफेशन पायलट म्हणल्या उपरांत ही नोज द सब्जेक्ट व्हेरी वेल. ओके, इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल करता आसतना आनी तो आनी दुसरो विजय इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल खूब करता. तिसरो वेंदी. ओके, ह्या तिगाय जाणांनी वेगवेगळी सजेशन्स तेणी तर डायरेक्टली क्वेट जॉईन करून मी दिता म्हणून सांगला चालू करपा खातीर. नो डावट वेलकम. हांव ताजेय बी ताका एम्बेसिडर करता चालू करपाक ताका धाड. तरी उलयता आनी कितें जाता जाल्यार तशें करपाक काय हरकत ना. पण हांव एक 2-3 बाकी सगळें सांगच्या पयलीं एक मुद्दामून 2-3 गजाली मुद्दामून मेन्शन करता. हालींच डिफेन्स मिनिस्टर आमचे गोंयांत येवन गेले आनी डिफेन्स मिनिस्टर गोंयांत आयलो तेन्ना मुद्दामून ऑन रिकॉर्ड डिफेन्स मिनिस्टर हे स्वता आसा की आमी दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा हो केन्नाच बंद करचे ना हे तेच्यांनी क्लियर केला आनी दे आर ऑन रिकॉर्ड. तांच्यांनी मुद्दामून सांगला कारण पयलीं तांकां मुद्दामून म्हणजे हो स्टेटमेंट तेंच्यांनी कित्याक केला तांकांय बी गोंया खातीर दाबोलीम एअरपोर्ट हो चालू उरलेलो जाय. ते चल्ला ते बी तेच्या लक्षान हाडून दिला तेच्या खातीर हे ऑलरेडी म्हणजे बंद पडचो ना हें हांव सांगता. स्पीकर सर, हांव एक 2-3 गजाली आनी एक मेन्शन करता की आमी एअरलायन इन्सेंटीव स्कीम ही ऑलरेडी आमची फायनलायज जाली आनी तेच्या खातीर 2 कोटी रुपयाचें प्रोविजनूय केला. जेंच्यो एडिशनल आसलेल्यो फ्लायट्स ताच्या पेक्षा नवीन फ्लायट येता आसत जाल्यार अप्रॉक्सिमेटली 2 lakhs रुपीज आमी एडिशनली ताका एका फ्लायटा खातीर दिता. तेच्यानी 5 फ्लायटी घेतले जाल्यार 10 लाख रुपया तांकां मेळटले. इवन दो दे आर इफ कनेक्टींग द न्यू रूट जाल्यारूय बी ताका आमी एडिशनली 2 lakhs रुपीज फॉर तेच्या खातीर दितले. त्या ती तो सांगतालो पयलीं कांयच ना म्हणून पावर्स त्या ती आमचे निदान एअरलायन इन्सेंटीव स्कीम रणजी आयक मातशें रणजी कुवेट एअरलायन्सचें सांग ना आनी तेच्या खातीर ताका फायदो बोथ एअरपोर्ट आमी एका एअरपोर्टाचेर करूं शकना. स्पीकर सर, इवन दो तेंचे एअरलायन फ्युएल्स जे आसा पळय ह्याच्या खातीरय बी आमी आमचो रेट कमी दवरला. 18 रुपया सुमार आसा 15 रुपीज वॅट आमी आमचो बेर करता म्हणटा तशें. रणजी सांग ताका कुवेट एअरलायन्स. हय, वॅट जो आहा पळय न्ही दोनूय कडेन आसा तोय बी. ओके, तिसरी गजाल स्पीकर सर, आतां क्रूज टर्मिनल जे आसा पळय न्ही ते ऑलरेडी सुरू जाता आनी सगळ्यात लागचो आसलेलो एअरपोर्ट ताच्या खातीर दाबोलीच आसा. सो ऑटोमॅटिकली दे बुक देअर टिकेट्स फ्रॉम द दाबोलीम एअरपोर्ट. होय बी प्लस पॉयंट आसा. त्या खातीर दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा हो कशाच पद्दतीन बंद जावचो ना. स्पीकर सर, हाल्लीच फाटल्या एक 7-8 म्हयन्या पयलीं हांव आनी टुरिजम मिनिस्टर स्पेशली एविएशन मिनिस्टराक मेळून आयले आनी गोंयांतली कनेक्टिविटी वाडपा खातीर इंटरनॅशनल आनी नॅशनल ह्या दोनाय खातीर आमी प्रयत्न करीत आसा. फाटले फावटी हांव टुरिजम मिनिस्टर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तिगूय जाण गेल्ले. मीनवायल गोंयांत एडिशनल न्यू डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल रूट्स जे आसा एग्जाम्पल उझबेकिस्तान, रशिया, UK, पोलंड ह्यो ऑलरेडी ज्यो आसा ह्यो स्टार्ट केल्ल्यो आसा. आमी एप्रिशिएट करपाक जाय. इट इज ऑन द मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. स्पीकर सर, फ्लाय 19 ही नवीन एअरलायन्स सुरू जाल्या विच इज बेस्ड इन गोवा. रायबंद्रा तिचे ऑफिस आसा आनी विच इज बेस्ड मोपा एअरपोर्टा वयल्यान तेंच्यांनी स्टार्ट केल्या. सो दॅट म्हाका दिसता की ऑलमोस्ट फ्लाय 19च्या अंतर्गत वेगवेगळ्यो कनेक्टिविटी तेंच्यांनी हांगासल्यान सुरवात केल्या आनी आतां पर्यंत 72 एअरक्राफ्ट ही फ्लाय 19ची आसा आनी नवीन उडान स्किमीच्या अंतर्गत आनी 3 रूट ते नवे सुरू करपाचे आसा विच इज अ प्लस पॉयंट. आनी हे आमी स्वता गव्हर्मेंट म्हणूनय फॉलोअप करता आनी तांकां जो जाय सपोर्ट तोय तांकां दिता विच इज आमच्या खातीर आमी हे सरकाराच्या वतीन सातत्यात करीत आसा. स्पीकर सर, आमी स्ट्रॅटेजीक एक्शन दोनूय एअरपोर्ट कशा पद्दतीन चलपाक जाय ताच्या खातीर इन कोऑर्डिनेशन विथ द बोथ मोपा एंड दाबोलीम एअरपोर्ट हाच्या खातीर तांचो टायमींग आनी हे ते सगळें एकत्र तांच्या खातीर दिता. स्पीकर सर, एनहेन्समेंट ऑफ द इन्फ्रास्ट्रक्चर दोनूय कडलो अशें न्ही की आमी दाबोलीचेर इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयना आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक सांगून दोनूय कडेन तांच्यांनी आतां नव्यान थंयसर ह्यूज क्रोर्स ऑफ रुपीज दे हॅव इन्वेस्टेड इन द इन्फ्रास्ट्रक्चर विच इज द फ्युचरिस्टीक आनी द पॅसेंजर्स थंयसर ते हे करपाक शकतले तितको बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर ते केला. इवन दो द रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर हॅज इम्प्रूव्ड
at the Dabolim airport. No doubt, म्हणजे आम्ही 250 crores जो आसा पळय न्ही हो तांच्यांनी ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान एड ऑन केल्लो आसा. त्या खातीर स्पीकर सर हांव उडान स्किमीचो फायदो हो आमच्या फ्लाय 19कूय मेळटा आनी तेज्या अंतर्गत म्हणजे आतां नव्यान जाल्ल्या सिंधुदुर्ग जळगांव सोलापूर अगाती ह्यो उडान स्किमीच्या अंतर्गत गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची उडान स्कीम हाजोय फायदो हो ह्या म्हणजे मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाच्या अंतर्गत घेता. उरलेले 3 एअरक्राफ्ट आनीक जॉईन जातले, नवीन सिटी जॉईन करपाच्या त्या ती उडान स्किमीचो फायदो हो आमकां तेज्या अंतर्गतूय बी मेळटलो. म्हणून स्पीकर सर हांव बाकीच्या डिटेलान वयच्या पेक्षा म्हणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार डे बाय डे म्हणजे गोंयतले ट्युरिस्टीक एट्रॅक्शन वाडत असल्या कारणान आनी मॅक्झिमम लोक आपलो टायम सेव करपा खातीर दे ऑलवेज ट्रॅवल बाय फ्लायट एट बोथ द एअरपोर्ट्स. म्हणजे मार्च 24 टू डिसेंबर 24 जर पळयत जाल्यार 1970 फ्लायट्स ह्यो टोटल फ्लायट्स ज्यो आसा ह्यो आमकां अरायवल पॅसेंजर हे जवळपास 46,174 आणि डिपार्चर पॅसेंजर 46,525 हे बोथ द एअरपोर्टा वयल्यान हांगासर आयले. त्याती हो नंबर जो आसा इट इज गुड. आमी त्याच बरोबर म्हणजे आमी म्हणटा की लास्ट मायल कनेक्टिविटी मेळची म्हणून EV बसीस ह्यो आमच्या मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टा वयल्यान किंवा दाबोली एअरपोर्टा वयल्यान EV बसीस सिस्टमूय सुरवात केल्या. नो डावट टॅक्सीचो प्रॉब्लेम्स होय बी आमी ऑलमोस्ट तोय बी रिजॉल्व करता आनी म्हाका सांगपा खातीर खूब बरें दिसता की आमी ज्या पद्दतीचे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर सातत्यान हे डेव्हलप करीत आसा. इन फ्युचर अशा पद्दतीचो सगळो बेनिफिट्स हो नवीन पॅसेंजरांक मेळचो. इवन दो टॅक्सी हे बी आमकां खूब बऱ्या पद्दतीचे सहकार्य करतले. ओके क्वेट तुजे जे आसा पळय न्ही कॉर्डिनेशन हांव कितें आतां करता दोनूय म्हणजे फॉर द आमचे सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टर द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी टुरिजम मिनिस्टरांच्या बरोबर करून ताका नवीन फ्लीट करपा खातीरूय बी आमी परमिशन जे आसा ते गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान घेता. आनी हे सांगता आसतना म्हाका स्पीकर सर आज आमी एअरलायन इन्सेंटिव्स 2 crores of rupees एका वर्सा खातीर डिक्लेअर करता. इट इज वन ऑफ द बीग थिंग फॉर द गोवा सारकिल्या ल्हान स्टेटी खातीर. म्हाका दिसता हाजो बेनिफिट्स हो मोठ्या प्रमाणात घेतले. कन्सिडरींग दीस म्हाका दिसता मॅडम दिलायलो लोबो हांच्यांनी हो इशू हावजा मुखार हाडलो तांच्यांनी हायलायट केले बऱ्याच जाणांनी आनी गोवा गव्हर्मेंट इज सिरियस अबाउट दीस इशू. डेफिनेटली इन फ्युचर गोंयचो टुरिजम वाडपा खातीर आमकां दोनूय एअरपोर्ट हे म्हत्वाचे आसा. सरकारा कडल्यान इन गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या दोनूय डिपार्टमेंटा कडेन एव्हिएशन आनी टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन कॉर्डिनेशन सातत्यात आमचे माझे टुरिजम मिनिस्टर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हे कंटिन्युअसली दवरतले आनी इन फ्युचर वॉट एवर द सपोर्ट रिक्वायर्ड फॉर दीस एअरपोर्ट आनी इवन दो द एअरक्राफ्ट हांच्या खातीर कंपनीज हांच्या खातीरूय बी दितले. चडांत चड ट्युरिस्ट हे गोंयांत येवचे इंटरनॅशनल आनी नॅशनल हाच्या खातीर गोंय सरकार आपल्या परीत जायतो प्रयत्न करीत आसतले. कन्सिडरींग दीस तुमी तुमचे प्रायवेट रेजोल्युशन जे आसा हे फाटी घेवचे ही म्हजी रिक्वेस्ट आसा. Honorable member, Honorable Minister, what Honorable Member was saying that you are aware that GMR is putting pressure to close down Daboli Airport. So he was saying that you should see that it does not close. That's what he was saying because you walked in late. Anyhow, Honorable Member Dilal Lobo, yeah, I know. That's what he was saying, the same thing. Honorable Member Dilal Lobo, it is a pleasure to withdraw the decision. After listening to the assurance given by the Honorable CM, I withdraw my resolution. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say ayes, and those against may noes. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is withdrawn. Honorable Member Cruz Silva may move the resolution. Speaker, sir, the House recommends the government to revise the Goa Agricultural Tenancy Discharge of Joint Responsibility of Tenants Act and rules in order to ensure that tenants and tenant associations are accountable for ensuring that Khazan fields are maintained and that no damage to barns and sluice gates occur. The government authorities are granted powers to ensure functioning of the agricultural and fishing rights and that tenant associations are not deprived of funds due to lack of coordination among various government departments that will function in a time-bound service delivery model. The necessary amendments to ensure transparency, time-bound discharge of responsibility, and adequate penal provision to be made into the Act, so that protection, conservation, and promotion of Khazan agriculture, which is unique ecological and
cultural heritage of Goa is achieved. An illegal conversion, landfilling and flooding of Khazan land is prevented and action is taken against the offenders. Speaker sir, also the Devar government resolution and discussion on Gilman. So, Speaker sir, a resolution intention is to highlight the present plight of Goa's Khazan farming system and to propose concrete legal and administrative reforms so that this unique heritage is protected, revived and managed in a transparent and accountable manner. Speaker sir, why Khazan land smelters? Speaker sir, Khazan land, आमचे scholars are like Dr. Sangeeta Sonak and Dr. Nandakumar Kamath. Them दाखवून दिला की Khazan land are more than 3,500 years old. They were developed by indigenous Goans who studied land forms, tidal flows and social needs and then created thousands of hectares of cultivable land by constructing barns and sluice gates, manures to barricade the sea and regulate water. This community designed system produced rice, vegetable, fish and salt and made village self-reliant in sheet kodi and other essentials. Under the Gankari and later Komdat system, designated person maintained barns, protected mangroves and regulated fishing. Speaker sir, जेन्ना liberation आणि 1964 Tenancy Act ते shift झाले. After liberation, land reforms extended to Khazans and Tenancy Acts were introduced, benefiting tenant farmers. In 1964, the Goa Agriculture Tenancy Act, Joint Discharge of Duties was passed and rules notified in 1975. Management of Khazan shifted from Komdar to government-recognized tenant association. As a result, hundreds of associations were formed and placed under Revenue Department, mainly Mamladar and Deputy Collectors. Initially, the system functioned, but by the 1980s, misuse, neglect, conflict increased, and the Khazan system began to deteriorate. Speaker sir, a Khazan land managed by IT department, Equal department, they manage kona. त्यामध्ये coordination जायना. एक department आते revenue department. त्यांची काम recognition and supervision of tenant association, tenancy cases and Swiss guild auction. दूसरे department आते agricultural department, soil conservation division. त्यांची काम technically responsibility of protected outer bands and Swiss guild seats and mechanization. यानी के department आते water resource department. त्यांची काम flood control, protection walls, additional band work. अनेक एक department है environment and climate change department. CRZ enforcement and climate resilience in Khazan and salt pen areas. Speaker sir, Goa State Action Plan for Climate Change and notice that sea level at Marmango station is rising at 1.45 mm per year, roughly halfway foot in a century. With Salsette, Tiswadi and Bardes most vulnerable to flooding. Khazan bands and mangroves are now a frontline defense, yet there is no integrated system to manage them. Speaker sir, फाटली 3 वर्सांपासून हांवें जायती LQ घायलो नी जायती म्हाका तेजे आन्सरूय मेळ्ळे बट सम मिसींग डेटा मिसींग आहा आनी ऑर इनकम्प्लीट आहा. In 1960, there was an estimate of 18,000 hectares of Khazan land farm. The present area under cultivation, active cultivation, is not clearly recorded. Speaker sir, LQ number 40, 7th August 2023. Talatis are not keeping paddy cultivation record in Valley and other villages. Speaker sir, LQ number 49, 26 July 2024. Revenue Department has admitted that it has no cultivation data. LQ number 59, 25 July 2025. Lacks original 1970 records of tenant association in Tiswadi. Speaker sir, farmers faces rising labor cost, labor shortage and lack of suitable machineries like cage wheel tractors, transplanters, harvesters and appropriate rice mills. Salt
tolerant paddy seeds are not systematically promoted or procured, and there is no robust policy for purchase and distribution of paddy fields. This has pushed many Kazan farmers out of cultivation. Speaker, sir, father of nation, Mahatma Gandhi said, nature provides for everybody's needs, not greed. Kazan system was a perfect example of this. It satisfied everybody's need. So let us see, this greed has taken over Kazan management or mismanagement. Speaker, sir, Swiss gate auction and saline water increase. Under the 1964 Act and 1975 rules, tenant association jointly manage fishing rights through annual Swiss gate auction. In practice, this system has developed serious distortion. Association follows inconsistent auction rules. In many cases, non-farmers, non-tenant, and even non-governed win bids for Swiss gates. Many Manchekas are defaulters but still allowed to build elsewhere. There are repeated complaints of intentional saline water increase. Swiss gates kept open or damaged, bunds deliberately weakened to favor prawns and fish exploitation over paddy, further discouraging cultivation. Auction remain largely cash-based, with amount sometimes crosses rupees 20 lakhs, creating scope of corruption and risk. At the same time, the government now takes 20% of auction proceeds, diverting funds away from the tenant association, which urgently needs resource for maintenance. Speaker, sir, in Tiswadi Taluka, out of 41 tenant associations, Swiss gate auctions were held by all except 7 tenant associations. It is shocking to see that almost all the Swiss gates auctioned in Tiswadi are taken by persons who are not members of the tenant association, and in one case by a person who is not even a Goan origin. How a Swiss gate of Damda Kazan in Neura village is given to a person named Saddiq Dodamani, the same person has taken legal gates lapses in other places as well. So, a reply maka LQ number 44, Aichi Disam page 12, annexure B. Speaker, sir, bunds in crisis. Karamboli is a warning, an example. Agriculture Department, LQ number 55 shows that from 2020 to 2025, 39 bunds were repaired at a cost of rupees 112 crores, and 28 bunds under repair for rupees 115 crores. Yet, critical stretch remain neglected. The Karamboli Khazan in Tiswada, used historically by farmers from Karamboli, Azosi Mandur, Neura, Bomag, Kundai and Matkai, has seen almost complete bund collapse. About 14.57 kilometers of bund protecting 750 hectares of Kazan field are damaged or virtually vanished, keeping field submerged and uncultivable for over 25 years. Mangroves have colonized the field, making it very difficult. The spread of crocodile now threatens livestock and potential villagers. Despite proposals and estimate tenders for poor restoration work worth about 85 crores remain at initial stage with no timely execution. Speaker, sir, tenancy membership and capture of association. Tenant association face a democratic deficit. Many original tenants have died. Tenancy mutation cases are slow or not even initiated. Surviving family members cultivating the fields often lack formal tenancy status and therefore no voting right in association. Managing committees are controlled by a small group who hold recognized tenancy right and sometimes collide with the Manchekar in decisions that damage farming interests. In the recent rule amendment allows the membership register, but lack of awareness and misuse have led to multiple entries of all children and spouses of some families, creating new monopolies. The principle of one member per field is not being enforced. Speaker, sir, costing and GSR issue are there. All Khazan bonds estimated are currently prepared using general Goa schedule of rates, GSR 2019 and 23, not tailored to Khazan condition. Soil Conservation Division acknowledged it
acknowledged a gap between estimate and real cost, but said GSR revision lies with PWD. Given that Khazan works involve labors in saline, waterlogged condition, and difficult material transportation, there is a strong case for special GSR exclusively for Khazan work, including rates for traditional construction method. Speaker sir, थोडी आता पॉझिटिव्हही उलयता जायत्यो विलेजीस आता राय पित्तोरी चिंचिणी दिवास सांस्कृतिक चोरां are reviving Khazan cultivation, setting good examples of community action. This island of success shows that with proper support, Khazan can again contribute to food security, biodiversity and climate resilience. Speaker sir, आता माझी demand, in the resolution proposed the House to direct the government to urgently amend Goa Agricultural Tenancy, Discharge of Joint Responsibility of Tenancy Act and Rule to align policies of all concerned departments. So main reforms measure number 1, fast track tenancy cases so legal heirs of deceased tenants may obtain tenancy right without inordinate delays. Number 2, ensure transparent democratic election to tenant association, managing committee and clear uniform rules for Swiss gate auction. Number 3, allow only tenants or duly recognized cultivator to bid for Swiss gates, bar non-governors and chronic defaulters. Number 4, introduce electronic payment for all auction transactions to curb cash-based corruption. Number 5, stop the 20% government cut from Swiss gate auction proceeds and allow association to retain funds for maintenance of barns and gate. Number 6, establish strict monitoring and strict penal action against tenant association or contractors who illegally release saline water, damage barn or violate rules. Number 7, revise GSR to create a separate realistic rate schedule for Khazan related works, reflecting actual labor and material cost in saline condition. Number 8, give high priority to repair of damaged barns and Swiss gate with special focus on completing devastated Khazans like Karamboli. Number 9, permit tenant association to use rupees 25,000 per Swiss gate instead of per association for minor repairs and maintenance. Number 10, obtain special fund for Khazan revival and set up Khazan development fund, including a reserve component of climate change adaptation. Number 11, promote modern machineries and technology adopted to Khazan soil and water, and support soil-tolerant paddy varieties and rice mills. Number 12, create a single Khazan development board or authority to coordinate between revenue, agriculture, WRD, environment, fishing, other agencies on all Khazan-related issues. Adopt special technology for carrying GSI-based mapping and monitoring of Khazan land. Speaker sir, या demand already departmentan पावलो आहे, या Khazan association tenantan दिलो आहे, आज पासून तेंगे कोणे ऐकलो ना, या तेंगे डिमांड. सो हांव मागोता आमचे सगळे मेंबर्सां लागीं सपोर्ट करचे रेजोल्युशन अमेंडमेंट करपाक टू डायरेक्ट द गव्हर्मेंट टू ब्रिंग इट नेसेसरी अमेंडमेंट, institutional reforms and financial support to protect, conserve and revive Goan Khazan system for future generations. Vijay sir. Speaker sir, I rise not only to strongly support this private member's resolution, because this house today is not merely debating an amendment to an old law. We are deciding whether Goa's most fragile and most valuable agricultural heritage, the Khazan system, will survive or be buried under concrete, land filling and bureaucratic neglect. Speaker sir, Kaido Asa, Kaido enact Kalla 1964 framed through rules in 1975. It was designed to recognize the simple truth that Khazan agriculture cannot survive without collective responsibility. It placed the duty of maintaining barns, embankments, sluice gates, bridges and fisheries on tenant associations, and empowered the government to regulate, supervise and support that system through section 42A and its rules. What we are witnessing today is a collapse
of that contract. The law exists, but accountability does not. The institutions exist, but coordination does not. And the khazans exist, but increasingly only on paper, like what we have seen in the case of Birch. Speaker sir, khazans are not just agricultural fields. They are living coastal wetlands, engineered by generations of Goans, managing salt water and fresh water through sluice gates, producing rice and fish, together in a delicate ecological balance. They prevent floods, recharge groundwater, sustain biodiversity, and provide livelihoods. When a khazan is destroyed, we don't just lose a crop, we lose flood protection, food security, and cultural memory. Speaker sir, today khazans are converted, fragmented, and flooded, sometimes deliberately, sometimes through neglect. And the law states that tenants associations are responsible. But in reality, they are starved of funds, trapped between departments, and are often captured by private interest. Revenue, agriculture, fisheries, panchayats, and environment departments all have partial control, but no one has full responsibility. When something goes wrong, everybody passes the buck. This is why the resolution is important. It does not merely ask for administrative action. It calls for structural reform through the amendment of the Goa Agricultural Tenancy Act 1964 and the Goa Agriculture Tenancy Discharge of Joint Responsibility of Tenant Rules 1975. Speaker sir, I support what my colleague Engineer Cruz has said and spoken, Cruz Silva. I would like to just summarize it. He wants to make tenant associations accountable. He wants to fix delays with time-bound delivery, time-bound service delivery. He calls for ensuring full transparency. He asks for introducing real penalties for destruction, and the departmental chaos, gives khazans special legal protection, and bring khazans into the digital age by using geotag, bund maps, digital sluice gate records, and verified tenant databases. Speaker sir, why this matters? These reforms will stop illegal filling, end bureaucratic delay, protect farmers and fisheries, reduce floods, and ensure that khazan lands are governed transparently and responsibly as Goa's natural and cultural lifeline. Speaker sir, the khazan system is a proof that our ancestors knew how to live with nature, not over it. So I think we should pass this resolution not only as a formality, but as a declaration that khazan lands are not for sale, not for filling, not for destruction. It is for the future of Goa. Thank you, Speaker sir. Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the resolution moved by Cruz Silva. Speaker sir, याच सभागृहान 2023 एक आम्ही रेजोल्यूशन 4th सेशनाक एक रेजोल्यूशन पास केले. रिवायवल प्रोटेक्शन एंड प्रमोशन ऑफ खाजन लँड. आता हे जे रेजोल्यूशन आमचे आसा त्या रेजोल्यूशनान हांवें पूर्णपणां जे खाजन कितें आनी खाजन कित्याक लागून प्रिजर्व करपाक जाय हें आमी सांगलें. आनी त्या रेजोल्यूशन जेन्ना मांडलें तेन्ना एक उमेद आसली की कशे भशेन आमी खाजन रिवायवल हाडटले. खाजनाचे जे दुर्दैव जाल्ले आसा, कशे लोक काबार जाल्ले आसा, शेतकार सोंपलेले आसा, हांकां परत कशे रिवायव करतले त्या रेजोल्यूशनान आमी मांडलेले. 18,000 हेक्टराची जमीन ही एन्शंट आमची पुर्वजांनी राखून दवरल्यान पुर्वजांनी बांदून काडलेली, म्हटल्यार 3,000 वर्सां 3-3.5 वर्सां पयलूची ही खाजन शेती आसा. आनी ही खाजन शेती आख्ख्या आमच्या गोंयान 8 तालुक्यांनी स्प्रेड जाल्ली आसा. हे जेन्ना आमी रेजोल्यूशनान मांडलेले आनी त्या रेजोल्यूशनान आमी एक डिमांड केल्लो की एक स्पेशल रिवायवल पॅकेज ही आमकां मेवची म्हणून. आनी तेन्ना मागले, म्हटल्यार 3 वर्सां जाली. 3 वर्सां जावन बसून आमी 5,000 कोटीची एक पॅकेज मागलेली. ती सेंटर गव्हर्मेंटा कडेन घालची आनी ते डिमांड जो आसा हो बांद रिपेर करपाक, जावं स्विस गेट रिपेर करपाक, जावं कल्वर्ट्स बांदपाक, जावं ब्रिज बांदपाक, सॉयल हे कन्जर्वेशनाक हेल्प करपाक, रिवायवल ऑफ प्लांटेशन कितें करपाक, जावं इरिगेशन सिस्टम करपाक लागून हे सगळ्याक यूज करपाक लागून ती आमी पॅकेज मागलेली. पूण हो डबल इंजीन सरकार हांवें ते जावन कितलेशे फावटी म्हटल्यार प्रत्येक विधानसभा अधिवेशनान आमी हेच विशय घेता, हेच विशय मांडटा आनी तो केन्नाच जायना. आयज आमी हांगा आसा, क्रूज बाबांनी सेम विशय घेतलेलो आसा आनी तोय आमी थंयच अटकल्या की बाबा कितें जाता, परत ते बुडटा, शेतां बुडटा, काबार जाता, बांद मोडलेले आसा आनी कितें आसा, हें चालूच आसा.
सो ते रिवायवल पॅकेज म्हाका विचारपाचें आसा ती मेळटली काय ना काय डबल इंजीन सोंपलें आमी मागीर फुडलें एक इलेक्शन जावन पळोवचें पडलें कित्याक आमी तकली फोडून फोडून जाल जाम. स्पीकर सर आमी हे 5 आमकां परत सांगलें की सेंट्रलाक पॅकेज धाडल्या म्हणून आमी रिपोर्ट्स धाडले आनी कितें धाडले त्याच्या फुडें कांयच ना. म्हाका हांव एक मुवर रेजोल्युशन जेन्ना एश्युरन्स दिलें म्हाका ते रेजोल्युशनाक आनी तेन्ना म्हाका खंय ना डिपार्टमेंटाच्या थ्रू जावं आनी खंयच्यान कितें तरी येवपाक जाल्लें कांयच येना. डिपार्टमेंटा सुशेगाद आसा तेंचे ऑफिसर सुशेगाद आसा तांकां कांयच पडलेलें ना. स्पीकर सर तशेंच आमी परत आनीक डिमांड केलो एक स्पेशल हे आमी खुबशे डिस्कशन जालें परत आमी डिमांड केलो की हे जायना पॅकेज एटलिस्ट तुमी एक खाजन बोर्ड म्हणून करचो ज्या खाजन प्रोटेक्शन एंड प्रिजर्वेशन बोर्ड जो रिवायवल करपाक लागून सगळे आतां हितून कितें आसा खूब तरेचे डिपार्टमेंट आसा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट जावं पुलिसांची गरज लागता म्हणजे हे सगळे तरेचे डिपार्टमेंट आसा पंचायतीक घेया सगळ्यांक घेवन एक बोर्ड करा जो बोर्ड आख्खे गोंयभरान ही खाजन रिवायवल कशें करतले हे आमी मागणी केली. मुखेलमंत्र्यान सांगले हेजेर विचार करुया कितें आसा तें पळोवया कित्याक खार बोर्ड म्हणून महाराष्ट्रान आसा की खाजन जे तेंचे चलता ते खार बोर्डा अंतर्गत चलता. सो हेका लागून आमी तांकां मागलें की अशे तरेचें कितें तरी इम्प्लिमेंटेशन करचें तेंवूय आजून पर्यंत कांयच जावंक ना. सो हे 2 जो इम्पॉर्टंट मुद्दे आसा हे आमी घेतले पण ते दिश्टी पडोंक ना. आनी आयज आमी म्हणटा जे ह्या रेजोल्युशनान परत एकदां तशेंच आयकोंक येता ते म्हणजे इनलिगल कन्वर्जन चालू आसा लँड फिलिंग चालू आसा फ्लडिंग चालू आसा खाजनान आयज स्पीकर सर जो स्कॅपयार्ड हो जो सकाळी पासून उलयल्ले आसा स्कॅपयार्ड खाजनान आसा ते मेरशे पासून स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट हे आसा म्हाका 2 मिनटां एक्स्ट्रा दिवची 2 मिनटां. स्पीकर सर मेरशे हांगा खाजनान हे स्कॅपयार्ड आसा आतां खाजन आमी रिवायव करपाक सोदता काय स्कॅपयार्डा बांदपाक सोदता. फायर लायसन ना म्हणून जो सकाळी उलयले फायर लायसन दिवंक ना आनी आमी ओगी आसा हांगा खाजनान तेंच्यान इनलिगल बांदले हांगा लँड कन्वर्जन केलें आनी थंय हें चालू आसा. सो अशी कितलेशे कडेन खाजनांनी स्कॅपयार्डां इनलिगल एक्टिविटी ह्यो चालू आसा. स्पीकर सर द गोवा एग्रीकल्चर टेंडन्सी एक्ट हांगा स्पीकर सर कितें म्हणटा की हो पावर आमकां शेतकारांक दिता जो टेंडन्स कोण आसा तांकां पावर मेळटा आनी हितून क्लियर कट हांव एक एप्रिशिएट करता मिनिस्टराचें कित्याक हांवें एक एमेंडमेंट मूव केल्लें आनी ते एमेंडमेंट तेणें आयकलें कितें म्हणून की शेतकार जेन्ना आसा तेंचो आवय बापूय नाल्यार आज्याच्या नांवार कोणाच्या नांवार आसा नाल्यार तेका जो टेंडन्सी रायट म्हळ्यार टेंडंट म्हणल्यार वोटींग मारपाक रायट ते कमिटीचो मेळचो तें घातलें त्या टायमार मिनिस्टरान तें इम्प्लिमेंट केलें कित्याक रायट म्हटल्यार कितें कमिटी ज्यो आसल्यो त्यो कमिटी तांकां पावर दिनासली तो पावर कोणा कडेन आसतालो कमिटीचो चेअरमॅन कोण आसा तेजे कडेन आनी तो कितें करतालो आपणाचे कोण आसा तांकांच एड करतालो. आयज तो पावर विथीन 45 days समज तो एड करिना नाल्यार ते वचोन मामलेदारा कडेन अपील करून ते करपाक मेळटा. हे खूब इम्पॉर्टंट गजाल आसली आनी ती जाली आनी आयज खुबशे जाण हांव एप्रिशिएट करता मिनिस्टराक की तेणेन तें एड केलें म्हणून आनी आयज खूब जाण एड जाले आतां वोटर आनी आतां जेन्ना इलेक्शन जातलें हेंचे एसोसिएशनाचें तेन्ना ते कंटेस्ट करपाक शकतले. स्पीकर सर हांवें एक एमेंडमेंट मागलेलें गेल्या त्या विधानसभेन हेंय खूब गरजेचें आसलें तें म्हटल्यार कितें गांडो घालपाक. आतां गांडो म्हटल्यार कितें हो ट्रेडिशनल मेथड हांवें मिनिस्टराकूय एक्सप्लेन केल्लें एसेंब्लीन गेल्या त्या एसेंब्लीन हांवें मुव्ही केल्लें तांकां दिल्लें तितून आमी कितें म्हणटा गांडो म्हटल्यार कितें 6 म्हयन्याचे पिरियड आयज कितें जाता मानश्यो मोडटा मानशाची कोवडां काडटा जावं बांद मोडटा आनीक कितें जाता आनी एवरी टायम आमी कंप्लेनीच घालपाक उरता. हांगा शेतकार कंप्लेनी घालून घालून काबार जाले शेतार वयता परत कंप्लेन घालता परत मामलेदारा कडेन वयता एसोसिएशना कडेन वयता सगळ्यां कडेन चालू आसता बट पर्पजली स्पीकर सर हे मोडून स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट हो इम्पॉर्टंट हे आसा मातसो मिनिस्टरान आयकपाचो. स्पीकर सर हे मोडून उडयता आनी मोडून उडोवन स्पीकर सर कितें करता उदक घेता आख्खे बुडयता शेतां. आतां आमचे नेवरा खाजन पासून बुडलेले आसा सद्याक आमचे स्वताचे शेत जें आसा तेंय बुडलां थंय आयज मानगी येयल्या भितूर. स्पीकर सर ह्या घांडेच्या प्रोसेसान कितें म्हणटा आमी ती मानश्यो आसा त्यो 6 म्हयन्यांक ब्लॉक करपाच्यो 5 म्हयने ब्लॉक करपाच्यो जानेवारी टू मे हो आमी सांगलेले जानेवारी आनी शेतकारांनी सगळ्यांनी रिटर्न दिल्लें मामलेदाराक पासून रिटर्न दिल्लें की हें करचें म्हणून. थंय कमिटी मागीर कितें करता तांकां खबर. सो हांवें ह्या एमेंडमेंटान कितें मागलें की समज जी शेतां बुडलेलीं आसा आनी शेतां हें जाल्लीं आसा नाल्यार हो पावर परत एकदां मामलेदाराक जावं डेप्युटी कलेक्टराक दिवचो जें करून तें घांडोवपाक मेळटलें. हांव त्या दिसा मुखेलमंत्र्याकूय मेळ्ळो त्या शेतकारांक घेवन तो पावर एमेंडमेंट हाडून तुमी तो दिवचो कित्याक कमिटी ना कमिटी मॅच फिक्सिंग करता एवरी टायम कमिटी मॅच फिक्सिंग करता आनी ते आपणाक जाय तशें करता. सो हें जावपाक जायना. आतां खंयच्योय कमिटी आसूं गोंयभरांत कितल्योशे कमिटी आसा सो हें एमेंडमेंट प्लीज हें हाडचें जें करून आमच्या शेतकारांक सपोर्ट मेळटलो आनी हें जालें जाल्यार खूब फायदो जातलो. स्पीकर सर
आमी पळयता की जो रेव्हेन्यू ऑफिसर आसा आतां मामलेदार आसूं जावं डेप्युटी कलेक्टर कोणूय आसा तलाटी आसूं यांची जबाबदारी कितें जाता मामलेदाराची की तेणें येवन सायट इन्स्पेक्शन करचें हांवें स्वता कितल्योश्यो कंप्लेनी केल्यो आमच्या नेवरा खाजन धामणा खाजन आनी खंयच्या खाजन एक कंप्लेन करीत आसा हांव स्वता करता पण ते येवन सायट इन्स्पेक्शन पासून करिना आयज म्हाका खरेंच म्हाका येवन डेप्युटी कलेक्टराक मेळ्ळो कलेक्टराक मेळ्ळो हांव मिनिस्टराकूय मेळ्ळो हांव मुखेलमंत्र्याकूय मेळ्ळो पयर हांवें मुखेलमंत्र्याक हाडून त्या शेतकारांक मेळयले पण आयज हेंचे सिरियसनस आसपाक जाय हे सिरियसनस आमकां मात्तूय दिसना स्पीकर सर हांगा ही कमिटी जेन्ना आमी फॉर्म करता आनी हे अमेंडमेंट हाडपाची हे उलयता तेन्ना ते रेव्हेन्यू ऑफिसर्स कोणूय आसूं ऑन ड्युटी कोणूय आसूं तेंच्यांनी जबाबदारी घेवपाची गरज आसा आनी कितें जाता स्पीकर सर हांगा खूब फावटी ते म्हणटा आमी ते कमिटी जे म्हणटा की आमी सॉयल कन्जर्वेशनाक रिपोर्ट धाडटा आमकां तो डिले जाता सॉयल कन्जर्वेशन तो टायमली दिवपाक जाय मामलेदार म्हणटा आमी कांय एक्सपेन्सीस पास करपाक शकना ते म्हटल्यार शेतां बुडोवन काबार आयज आमचे शेतकार आमच्या गांवांतले शेतकार जे आसा ते परत परत सकाळी येता आमच्या फुड्यान ते विचारता बाबा कितें करपाचें ही शेतां बुडली आमची पूण हेका लागून जो अमेंडमेंट जाय हो सामको गरजेचो अमेंडमेंट हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता हांव त्या दिसा डिस्कशन केलें हे अमेंडमेंट हाडा नाजाल्यार अशीच शेतां बुडटलीं आनी आनी उरपाची ना आयज आमच्या होण्यान तुका सांगता आमच्या होण्यान मानगें येयला आतां मानग्याचें शेत करुया मोण्यान आमच्या होण्यान मानगें येयला फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन मारला मानग्याक काडपाक जाय इतलें उदक भरलां की शेत रोवन आमचे खाजनाचें शेत जें आसा पळय आमचो व्होणो आसा व्होण्यान मानगें येयलें म्हणजे डबक्यान मरे हय आतां मानगें व्हडलें मानगें आसा कोण कामाक पासून येवपाक रेडी ना कित्याक मानगें आयला गेट ओपन दवरली म्हणून आयले ते आख्खें उदक भरलां तुमी आमची पंचायत नेवरा तुमी खूब फावटी हालींच तुमी मिटिंगे गेल्ले बीजेपीचे तुमचे प्रचार झेडपी प्रचार आसलो पळय तेन्ना मिटिंग आयले तुमी फाटल्यान शेत पळोवंक ना आख्खें बुडलेलें दर्या जाल्लो ते शेतां पंचायतीच्या फाटल्यान आख्खें बुडोन आसा सो हें सगळें बुडटा तुम्ही मातशें तरी लक्ष दिया न्हू आयज डिपार्टमेंटाचे मामलेदाराक सांगता हांव कलेक्टराक सांगता हांव परत परत सांगता अरे तेजी जबाबदारी कितें तरी घेया तुमी येवन तरी पळया कितें जालां तें कोणूच येवपाक रेडी ना स्पीकर सर अशें समज जालें जाल्यार ड्युटी आयज टेंडन्सी एक्टान मॅक्सिमम हें आसा मॅक्सिमम रायट त्या रेव्हेन्यू ऑफिसराक आसा आनी तो रायट समज आपणाचो यूज करिना तो सुशेगाद रावता नाल्यार कशें जातलें स्पीकर सर कलेक्टराक जेन्ना सांगलें कलेक्टर म्हणटा आपणा कडेन पावर ना कलेक्टर म्हणटा जे हें आसा आपूण जाता तशें करतलो तेका त्या दिसा सांगलें हांवें स्पीकर हें आयकोपाचें हांवें त्या दिसा सांगलें फाल्यां समज शेतां बुडलीं ना सगळ्या शेतकारांक घेवन हांव कलेक्टराच्या भायर येवन बसतलो हें ताका सांगलां हांवें कलेक्टराक पासून कित्याक एवरी टायम आमी कंप्लेनी करता लेटर करता सगळें करता आनी शेतकार बाबडे रोयता तांकां लुकसाण जाता एवरी टायम लुकसाण जाता सो प्लीज मातशें ते कोण रोयता तांकां तरी रोवपाक दिया हांव मागता आनी एक मुखेलमंत्री सामको मातसो सीएमान मातशें आयकोपाचें हय ते खाजन बोर्ड म्हणटा पळय तो खाजन बोर्डाचें कितें करपाक गेले ते फावटी तुमकां सांगलेलें तुमी करता कितें म्हटलें मागीर कांयच जाग मागना सो मातशें खाजन बोर्डाचें करा कितें तरी नाजाल्यार जावपाचें ना हें आयज एश्युरन्स दिया खाजन बोर्डाचें आनी पॅकेज कितें हाडटली ती दिता नाल्यार दिता म्हणून सांगा ना नाल्यार ना म्हणून सांगा आमी आनी मागीर तकली फोडिना परत आनी घालिना देव बरें Sir, I stand by in support of the private member resolution placed by our colleague Shri Cruz Silva. Speaker sir, main मुद्दो खजाना म्हणटा तो आतां जायते उलयले सगळे रिजन जाणाय आमी की खजान सिस्टम इज अ ओल्ड एन्सेस्ट्रल वे ऑफ प्रिजर्विंग आवर इकोसिस्टम पूण फायनली हिंगा सगळे सांगोंक सोदताय की दोन वस्तू जायो एक जाय पयशे आनी ते पयशे म्हणटाय ते फायनान्साको आहाय आनी फायनान्स सांबाळटा चीफ मिनिस्टर सो चीफ मिनिस्टरान एक पयली एश्युरन्स दिवची की हे सप्लिमेंटरी आनी जे बजेट तो घातलो तितून तूं कितले पयशे तो खजान सिस्टम जे गोंयचे आहा जे आज विरेश उलयला सगळे उलयले ते कितले पयशे तूं घातलो हें सांबाळपाक वेर द कन्सर्न ऑफ टुडेज एंटायर रेजोल्युशन इज इट प्रपोजीस the house that the house direct the government to urgently amend the Goa Agricultural Tenancy Discharge of Joint Responsibility of Tenants Act and rules and to align the policies of all the concerned departments. So ye जावन हा मोठे हेजे मेन ये आता गरजेचे जावन हा to strengthen and restore physical infrastructure with community led maintenance. ये एक important community involved कोण जे कोण मेंबर आहाय थिंगा शेतकामती आहाय तांकां इन्वॉल्व कर हे मुखार घालपाचें आनी पुर्वजांनी ट्रेडिशनली जी नॉलेज आहा एक खजान सिस्टम जे आहा तें कितकोन बांदपाचें कारांबोलेचें आमगे पुर्वज कारांबोलेचे
हांव थिंगाचो कारांबोलेचो कुमदादीचो हांव प्रेसिडेंट. सो पुर्वजांनी आमगे पुर्वज फेमस बांद बांदपाक इट इज देर इन पास्ट हिस्ट्री आमकां ल्हान आसतना सांगताले. सो वी ट्रेडिशनल नॉलेज जाय ते गांव जाणट्यांक आसतल्यो. सो ती नॉलेज घेवन ती इन्सेंटिवायज करून यंग जनरेशनाक तितून घालून म्हाका दिसता हे बांद ट्रेडिशनली हे बांद बांदपाक गरजेचें. पूण फायनली हिंग जाय पयशे आनी ते पयशे आहाय चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी ते चीफ मिनिस्टरान हे बजेटा आतां जे सप्लिमेंटरी कितें प्रपोज करता उमकी पर्संटेज खजान डेव्हलप करपाक हे तेणें आज एश्युरन्स दिवपाक जाय स्पीकर सर. थँक्यू. Shri Premen Shet. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by Sri Cruz Silva. In this content, it is observed that most of the Khazan lands are found with the barren land because of deteriorated and fragile condition of bunds, has eroded and slipped on the river side and needs urgent repair in order to prevent saline water indulging in the paddy fields of Khazan land. Speaker sir, हे जे जमीन बॅरन उरपाक कारण म्हणटा ते बांद आनी हे बांद स्पीकर सर जे जास्त उदक घेता इन इंटेंशन ऑफ कॅचिंग मोर फीश हेजेर मॉनिटर करपाची गरज आसा स्पीकर सर. आनी हे मॉनिटर करपाक लागून ज्यो ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी टायमली जर मॉनिटर केले जाल्यार हे जे इंटेंशन आसता जे जास्त नुस्तें धरपाक लागून तेका लागून हे उदक चड घेता भितर तेका लागून हे बांद फुट्टात. हे मॉनिटर करपाक जी ऑथॉरिटी आहा तेंच्यांनी वेवस्थीत मॉनिटरींग करप गरजेचें आसा स्पीकर सर. आज मोस्ट ऑफ द फिल्ड्स म्हणजे खाजान शेतां जी आसा तितून मॅनग्रोव्स भरलेले आहा स्पीकर सर. तेका लागून एक वी हॅव टू सॉर्ट आउट दीस प्रॉब्लेम बाय फॉरेस्ट एक्ट हाडपाक जाय. आनी हे जे शेतांनी मॅनग्रोव्स भरलेले आसा हे काडपाक लागून एक तयार करचें पडटलें. The cost of labors are very high आनी तेका लागून कम्युनिटी फार्मिंग करचें अशें एक म्हजें सजेशन हांव सभागृहांत मांडपाक सोदतां. Most of the Khazan fields are very wide and open. Chances of cattle entry आसता भितर. तेका लागून needs solar fencing which will protect the Khazan fields. ह्यो पोयो जे आसता आनी जे शेतान उदक जें येता ते पोयांनी जास्त उदक येता पूण ते शेतान वयता. बट डिसिल्टिंग ऑफ दीस पोयचे डिसिल्टिंग आहा हें जावपाक जाय स्पीकर पिरियडिकली. तेका लागून हें सजेशन मानचें. तशेंच जे शेतकार आसा तांकां शेतकारांक ह्या सीड्स दिवपाक जाय म्हणजे बी दिवपाक जाय. हे कोरगूट जे भात आसा स्पेशली आमी खाजान शेतांनी घालता हे जर आमकां आमच्या फार्मरांक आमी इजिली अवेलेबल करून दिले विथ द सबसिडायज प्रायस जाल्यार ते आमचे खजान शेतां राखपाक लागून आमच्या शेतकारांक बरें पडटलें. वायल रिपेरिंग द बन्स दोज वीच आर नोटिफायड बन्स तांकां आमी फायनान्स दिवपाक लागून फुडाकार घेवपाक जाय स्पीकर सर. आनी तिसरें म्हणजे जे टॅनंट्स आहा एसोसिएशन आसता तितून लिगल हेड्सांक भितर घेवपाक लागून खूब डिफिकल्ट असो प्रोसिजर आहा तो सिम्प्लिफाय करचो इतलें सांगता स्पीकर सर. थँक्यू. Shri Rodolfo Fernandez. सर प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन ऑनरेबल आमचो MLA क्रूज सिल्वान हाडलेले आहा तेजेर म्हाका उलोवपाचें आहा. कित्याक स्पीकर सर जेन्ना कोवीड पॅन्डमीक आमच्या गोंयान येयले हेज्या फाटल्यान खुबशे शेतकारांक आनी गोंयकारांक आमच्या शेताचो वालोर गमलोलो आहा आनी खुबशे जाण आमचे भाजी अवसांदे तशें तांदूळ वा वेजिटेबल बा रोवपाक लागल्या. जालां कितें फाटीं हांवें हे एसेंब्लीन घातलेले की मोडलेले बांदाचेर मॅनग्रोव जाल्ले आसता तशेंच व्हाळांनी उदकाचो भाव जो पास जाता थिंगा ते आतां बांद बांदतलो जाल्यार ते मॅनग्रोवक लागून ते बांद बांदूंक मेळना. तेका लागून हांवें मागलेले की परमिशन बा कितें तरी करचें सोल्युशन काडचें म्हणून मॅनग्रोव मोडलेल्या बांदाचेर आनी व्हाळांनी जे आहा ते काडपाक. तेका लागून हें हांव मागता आनी एक फावट की गव्हर्मेंटा कडेन ते मातशें एक्शन घेवचें. तशेंच कितें जाता खुबशे शेतकारांची आमची शेतां पिड्यार जाल्ली आहा आमचे काजान लँड पिड्यार जाल्ल्या. जेन्ना हायवे वयता एका शेतांतल्यान तेन्ना कितें आसता कंपल्सरी शेतकार कमिटी टॅनिस एसोसिएशन कोमितादी कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. कितें आसता आदी पळय बांदलेले रस्ते
तेन्ना थिंगा कॉन्फिडन्सान गेन आसतना बांदले आनी जे आदले फोरे वा आहले एक्झिस्टींग कॉन्ट्रॅक्टर जे वता जेन्ना हायवे बांदता तेन्ना ते तुका पेपराचेर ड्रॉईंग काडटा अमक्या डिस्टन्साक एक कलवट तेज्या फुड्यान एक कलवट अशें करून ते कलवट बांदता मात ती रियलिटी पळयना उंच्यान देंवती आहा उंच्यान चडटी आहा उंच्यान आदलो भाव आहलो ते पळयना ते भाव पळय चॉकअप जाता आनी मागीर ते शेतांनी उदीक धरून वता आनी मॅनग्रो जाता आनी सगळीं शेतां ही पिड्यार जाता ताका लागून गोवोरमेंटान हितून चडान चड इंट्रस्ट घेवंक जाय हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक कित्याक आमचो बऱ्यान बरो व्हडलो कालवट आमचो ह्या हायवेक कितलींच शेतां आमची पिड्यार जाताली उदीक कुसताले उदीक धरून उरलेल्यान सारकी बॉम्बे जे बेंड्रा वास येता तसो वास आमचो येवपाचो तो बऱ्यांतले बरें व्हडलें काम तेणी आमचें केलेलें आहा तशें आमचे ऑनरेबल आमचो डेप्युटी मिनिस्टरांनी आमकां खूब हेल्प केला म्हाका बांदपाक तशेंच म्हाका सांताक्रूज मानशेचेर उलोवपाचें आहा सांताक्रूज मान्योस 2 पाट मोडली एक पाट तेणें पळय पावणी हाडली पावणी हाडटात 15 दिसांनी मानस पडली पारस म्हणून फाटीक लागून ती बांदून घेतली आनी थोड्या दिसांनी पत्ती मोडली आतां फाटी पत्ती बांदून घेतली आतां वयल्यान लेटर केल्या 4 लेटरी केलेल्या मामलादाराक आतां हे लेटर केल्ली ताका त्या मानशेकाराक दिनाका म्हणून ती माणूस आतां हे पार्ट आयकला की ताकाच पत्ती दिल्या म्हणून नार हाडल्या दुसऱ्याच्या मात काडटा तो मात अशें तर जायत जाल्यार आमच्या गांवांत आमच्या शेतकाऱ्यांक त्रास जातले आमचे लोक जे भाजी रोयताले ते खुबशे जावन हे पाट तेंची भाजी पिड्यार जाल्ली आहा आनी अशें जावं उपकारना मातशें मिनिस्टरान हेचेर एक्शन घेवचें आनी हे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करचे थँक्यू सर तसोच म्हाका एक पुंडीर बांदपाचो आहा पुंडीर म्हाजो टेंडर जालोलो आहा आनी हे मानशेक लागून म्हाका ती उदीक येता आनी तो म्हाका तो पुंडीर बांदूंक मेळना थँक्यू Honourable Speaker, I rise to support the motion moved by Cruz de Silva. The Agricultural Tenancy Act, this discharge of joint responsible tenancy rules was framed way back. Now decades have passed, and we have already surpassed those days where there were landlords and there were tenants. Today, now the tenants have become the deemed owners, and many have taken over the lands under 18K. Now, what has happened is the tenants also now, many of the tenants have died. Now their children, some of them are cultivating, some are not cultivating. And therefore, the problem is becoming to have a tenants association. In my place, tenants association, they're not having a tenants association. So one part is inheritance to make them members, because some have gone abroad, some are not cultivating, some are not interested. But there are 5 children, but only one is here. The Mamladar does not unless you have everybody being brought. Second is, there are others who are cultivating the field for the original owner or the tenant, but he is not registered as a tenant. So now he keeps cultivating. He's also got all his benefits, but he gets nothing legally. So I believe that this amendment is required, as what Mr. Cruz Silva has suggested, and also Viresh Workar has made all the good suggestions. But I believe that if we need to keep this alive, because the Kazan lands otherwise are getting wasted, and the bunds have to be repaired from time to time. So if that the government undertakes that working of the bunds for repairs, it goes to soil conservation. Soil conservation finally takes years. By the time the fields are inundated with salt water, and then they become saline, and it's very difficult. Even the wells are being polluted. So my respectful submission is that this Act and the rules have to be revisited, and I think that if that is done, it will be good for agriculture. Shri Nilesh Kabra. Speaker sir, I stand to actually support and not support the resolution, because Speaker sir, in one side he says, in order to ensure the tenants and the tenants association are accountable for ensuring that Khazan fields are maintained and no damage to bunds and sluice gates occur. This was always the system before 1961. They were responsible for the entire system, and they used to maintain the bunds. He also says in the same resolution that the association should not be deprived funds due to lack of coordination among various departments. So he is asking government also to give money to maintain them. So what is the resolution, Speaker sir? Speaker sir, if the resolution says that they should be given the whole powers, including putting fish and everything, and decided by themselves, it's a very good resolution, because that will help them. But he is asking also to government to give them money to maintain that. So I don't know what he means in the resolution, but I would support if he is pleased the resolution and saying that they should be responsible for the entire thing, and they should be told to repair the bund and everything on their own. And if they fail to maintain this bund, then the government should take over the land.
Thank you, Speaker, sir. Shiure Alimo. Speaker, sir, I rise to speak in support of this private member's resolution moved by Bob Cruz Silva. And this is just not about only agricultural law. This is about protecting Goa's land, आमचे न्हूयो, livelihood and the future of Goinkar आणि गोंय. आता हे खाजन लँड पण म्हणटा they are just not ordinary fields. जायते जावं उलयले. आणि this is part of a living system. आणि ह्या सिस्टमांत आमचे पुर्वज इतले वर्सां जाली, 100 वर्सां जाली. रावते म्हाका खबर आसुना. तूं कारांबोली तुगे बी शापाय बी पेन्सिगे थिंग आसलें. Speaker sir, if we lose them, we lose a part of Goa forever. And when we look at Kazanacher, rice, nustia, sungta, coconut, toddy, as a production. And आज आमच्या शेतकारांक, नुस्तेकारांक खूप आदार जाता. Toddy tappers, आमचे different village communities. बारीकशे जरी तर चोयल्यार हे सिस्टम जे इतली वर्सां जाली, it has worked without damaging nature. इतले पोरणे system. But what nature could not destroy, आज neglect and mismanagement हे destroy करता. Speaker sir, salinity ingress is one of the main reasons for destroying these fields. शेतकार आज Speaker sir, गोंयचे खजान are becoming more and more saline because जे sluice gate आहे बांधाचे इतले काम आसा and they are not maintained. आणि तेन्ना आमचे फिश ब्रिडींग बंद जाता, स्टॉप जाता, शेतकार शेत अबेंडन कोताय. आणि यू कॅन सी दिस इन मांदोवी, जुवारी, शापोरा, रिवसाल. आणि शेतकाराचो हेतू गुन्यांव ना, गुन्यांव सरकाराचो सिस्टम फेलियर. स्पीकर सर, आज जे टेनंट असोसिएशन पळय हा, निलेश काब्राल सांगता ते भाशेन, दे हॅव टू बी strong and they have to be accountable. And today, let's be honest, Speaker sir. Responsibility tenant associations is unclear. कित्याक सारखे timeline ना, सारखे penalties नाही, सारखे monitoring ना. आणि जोरीतोर tenant association also manage and be legally responsible. They have to be given a responsibility की हे बांध maintain करपाक, sluice gate maintain करपाक, damage, preventive damage करपाक. At the same time, as politicians also, we should protect, it should be protected from political pressure. हेंका पैसे टायमान दिवपाक, technical support दिवपाक हे सरकाराचे कर्तव्य जाता. आज, when I say empowerment without accountability, this has failed. आणि accountability without support, this will also fail. आज सरकाराचे डिपार्टमेंट जरी तर चोयल्यार, most of them seem to be working in different directions. After very long, I think we have an agriculture minister who is also the chief minister. Very rarely we see agriculture, someone who prefers agriculture. Speaker sir, I think Vijay had it also. This is the biggest problem on the ground today. On the ground, agriculture department आज जे खात्या एक सांगता, WRD दुसरे सांगता, fisheries department तिसरे सांगता, पंचायत चौथे सांगता. सो जे फायला आहे ते मूव जायत आहे. म्हाका याद जाता पयले ओरोस जेन्ना आमी उलयताले डिमांड्साचे त्या वेळार विरेशान एक बिल हाडलें आणि त्याच पद्धतीन हिंगा खूप उलयले हे सपोर्ट उमके 450-500 कोटी रुपया जाय आसले. And he explained 5,000. Because today these funds are delayed. No one takes the responsibilities because meanwhile khazans are destroyed. And म्हाका दिसता एक time bound service delivery is correct. This demand is right. A clear responsibility. And एकामेकाची घालप, एग्रीकल्चरान काण रेव्हेन्यून काण WRD हे बंद जावपाक जाय. बिकॉज इलिगल कन्वर्जन्स जे आज गोंयांत जाता आनी लँड फिलिंग हेजेर परमनंट फुल स्टॉप जावपाक जाय. कित्याक जे हे खजान्स आर बींग डेलिबरेटली डिस्ट्रॉयड, बांद आर बींग डॅमेज्ड आनी स्लूस गेट पळय हाय दे आर ब्लॉक्ड.
शेतांत all the fields are flooded with salt, Speaker sir. आणि त्या वेळार मागीर ती जमीन is declared unfit, मागीर conversion follows. This is nothing but ignorance and this is intentional destruction. Speaker sir, म्हाका दिसता जो कायदो हा, the कायदो must punish this illegal land filling. We have to punish the damage to bunds. We have to reverse illegal conversions. Otherwise, एक जाण एक हे खजान लँड जे पळय आमगे एक पुर्वजा डायज पळय हे डिस्ट्रॉय जाता. म्हाका दिसता आज we should not give no political interference, no special treatment, recommendation based from a politician. There should be no pressure on officials. But because if we do this, and we need to understand also one main subject, ki river nationalization jenna jale, this is also a threat to this Kazan. And jenna हांव उलयता Speaker sir, आज जे Kazan, आमचे बांद, आमचे sluice gate, they are part of a river system. It's part of one ecosystem. And if rivers are controlled today without राज्याचे oversight, community consent, जोरी तो सरकाराचो तितून आधार ना, आणि जेन्ना ड्रेजिंग जातले, जे जेटीज आहाय, जे मरिनाज आहाय, जे नेविगेशन वर्क आहाय, this will damage the bands and this will basically increase the salinity. Speaker sir, शेतकार जावन नुस्तेकार सगळे सफर जातले. आज आमचे न्हंयो जे nationalized जाल्ल्यो, these rivers belong to the local communities because it was Goenkars that maintained these rivers for several years. They maintained and they protected, and it was protected by local communities for so many centuries. Speaker sir, आज Gram Sabhas all across the state opposed the nationalization, and one former chief minister also opposed it. But Speaker sir, आज म्हाका दिसता whenever you are saying that there is any work on the rivers, the state government control, expert scrutiny, त्याच पद्धतीन consent of local communities. We cannot take rivers to be taken away from the people who created them. आज Speaker sir, जे आमचे नुस्तेकाराचे right आसा, Kazan health are also linked. कित्याक when this sluice gates fail, the fish breeding stops, traditional fishing collapses. So, Speaker sir, when I support this resolution, I believe that the Chief Minister needs to fix responsibility. Coordination department improve जावपाक जाय. आमचे खजान जोरी तर आमी राखतले, आमचे फिशिंग रायट्स जोरी तर आमी डिफेंड करतले. हे इलिगल कन्वर्जन जे पड जाता हे पहिले बंद जावपाक जाय. It's a major thing. We have to preserve Goa's heritage. Speaker sir, Kazan at the end I would say are not just land, they are our history, they are our food security, and they are our culture. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. Speaker sir, I stand to reply to the resolution moved by Honorable Member Sri Cruz de Silva. Speaker sir, with a view to strengthening and streamlining the functioning of tenant association and reinforcing accountability in respect of maintenance and protection of Kazan lands, the government has already notified the Goa Agriculture Tenancy Rules 2024, which supplemented and reinforced the existing statutory framework. Rule 6 of the Goa Agriculture Tenancy Rules 1975 mandates that the managing committee of the Tenants Association shall take all necessary steps for the upkeep, maintenance and repair of bunds and sluice gates, including closure of breaches, execution of repair works and regulation, maintenance and leasing of fishing rights associated with sluice gate. The rules further place responsibility on both the Tenants Association as well as its managing committee to ensure protection and maintenance of bunds and sluice gate. The existing rules provide for transparency, clear delineation
of responsibility and time-bound discharge of duties for the effective conservation and protection of Kazan land. Whenever proposals are submitted by the concerned tenants association from the respective talukas, may seek directions for repairs of bunds and sluice gate, the concerned Mamladar forwards such proposals to the Executive Engineers, Soil Conservation Division, Tonka, Karanzale, for inspection and preparation of estimates under the 50% subsidy scheme. In cases where there is a paucity of funds with the managing committee of the Tenants Association, the Mamladar of the concerned taluka is empowered to issue directions for undertaking repair works of bunds and sluice gates under the government tender scheme, wherein 90% of the cost is borne by the government and 10% by the Tenants Association. Such works are executed through the Soil Conservation Agriculture Department following due procedure. To ensure timely processing of matters and to avoid delays on account of interdepartmental coordination, a circular has been issued by the Revenue Department directing that where a tenant association is required to obtain approvals or counter signature of the Mamladar for withdrawal of an amount exceeding Rs 25,000 per month, such proposals should be processed and decided within a period of 10 days from the date of receipt of the request. Further, as per Rules 8, 20% of the income accrued from the lease of the fishing rights in the sluice gate is required to be deposited in the government treasury. Clarified by circular, the said amount is to be utilized exclusively for the maintenance of sluice gates and for other allied works required to be undertaken for the benefit of the concerned tenants association. The rules also provide for penal consequences. If any office bearer of the managing committee is proved to be involved in misappropriation of funds, such office bearer is disqualified from contesting further elections, and the misappropriated amount along with fine is recoverable personally from the concerned office bearer. In addition, the government has enacted the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023 and the rules framed thereunder to impose restrictions on the transfer of land presently under paddy cultivation, thereby protecting agricultural land and Kazan farming. Further amendment has been made to Section 32 of the Goa Land Revenue Code to ensure that land categorized as agriculture under the said act is not permitted to be converted. Thus, the existing statutory provisions, as amended from time to time, adequately addresses issues relating to accountability, transparency, maintenance and protection of bund and sluice gate, safeguarding of agriculture and fishing rights, and prevention of damage or illegal activities. However, the government shall continue to take all necessary steps to ensure effective enforcement of the existing provision. The Revenue Department has made several amendments to strengthen tenancy laws and impose protection and improve protection for tenants. Let me highlight a few. Speaker, sir, since the last time I have taken the charge as Revenue Minister, I have received many suggestions from honorable MLAs from ruling as well as opposition, and also the complaints related to the repair and maintenance of sluice gates, misappropriation of funds and non-updation of tenants list. Taking cognizance of the same, I have amended the Goa Agriculture Tenancy Rules and issued circulars from time to time to cater to the above problems with objective of strengthening the effective functioning of tenants association. These measures were specifically aimed at ensuring proper maintenance and safeguarding of Kazan land, including the protection and upkeep of sluice gate and bunds, which are critical for the preservation of these ecologically sensitive areas. Key amendments. In the year 2024, the Goa Agriculture Tenancy Discharge of Joint Responsibility of Tenants Amendment rules were notified. A proviso has been inserted in Rule 6, disqualifying any member committee office bearer
managing committee office bearer from contesting further elections if found guilty of misappropriation. An additional proviso empowers the Mamladar to impose a fine upon such office bearers as established through inquiry. Previously, no such provisions existed. The provision aims to ensure transparency, accountability, and financial discipline in managing committee, deterring misappropriation through strict penalties and disqualification from for future elections. To ensure annual updation of Form 3, List of Voters of Tenants Association, Sub-Rule 5A has been inserted, which assigns responsibility to the managing committee's attorney. A detailed time-bound procedure has been laid down and provision for appeal to the Mamladar has also been included to ensure transparency and fairness. The objective of this provision is to ensure transparent, accurate, and timely annual updation of Form 3, preventing disputes and supporting fair functioning and elections of tenants association responsible for protecting cousin lands and bonds. As per the amendment provisions, all payments exceeding rupees 500 shall be made by check, up from the previous limit of rupees 50. This is done to promote transparency and financial accountability. An amendment has been made to Rule 7, as per which for withdrawals up to rupees 25,000, Mamladar's signature or prior approval is not required, allowing tenants association to meet routine and urgent expenses without delay. For amounts exceeding rupees 25,000, a circular dated 7/1/2026 directs the Mamladar to decide within 10 days, and if no decision is taken within this period, the withdrawal is deemed approved. The objective is to balance financial oversight with operational flexibility, ensuring timely access to funds while preventing delays through a clear approval mechanism. A provision has been made requiring that entire auction amount shall be deposited with the tenants association prior to the execution of the agreement. Previously, the amount was paid in 4 installments, which often led to defaults and after the first installment. The objective of this provision is to ensure timely and full realization of auction proceeds by the tenants association, prevent default and revenue leakage from installment-based payment, and strengthen financial discipline and liquidity prior to execution of the agreement. As per the amendment provisions, the managing committee shall carry an urgent repair and maintenance of rupees 25,000 within 24 hours under intimation to the Soil Conservation Division and Mamladar. The Director of Agriculture may execute work up to rupees 1 lakh through the division and up to rupees 2 lakhs with prior approval of the Development Commissioner. This measure aims to ensure that the concerned authorities can respond promptly and effectively to urgent repair and maintenance needs to be increasing the financial limit, thereby preventing damage to Kazan land and associated infrastructure due to procedural delay. Rule 8 has been amended, as per which 20% of the income from the lease of fishing rights in sluice gate must be deposited in the government treasury, and as clarified by circular dated 7/1/2025, the amount shall be used exclusively for maintenance of the sluice gate and allied works for the benefit of the tenants association. Under Section 26 of the Goa Agriculture Tenancy Act, the government's contribution for strengthening repair and maintenance of Band in Kazan lands has been increased from 50% to 90%, reducing the financial burdens on tenants association and ensuring timely protection of these ecologically sensitive land. Overall, these measures reflect the government's continuing commitment to addressing the challenges faced by tenants association and to strengthening mechanism for the protection of these vital agriculture and ecological resources. Any further suggestions from honorable members will be examined and incorporated, provided they serve to reinforce the existing rules and regulations. I would like to inform this August House that the Honorable Chief Minister has just taken a decision that he will constitute the Kazan board
where the senior scale officer will be appointed along with Talati to monitor and oversee the Khazan land. And Gando amendment will be getting up in the next assembly session. That Gando, what he said about this, I hope you didn't misunderstand something else. In view, Gando. Yeah, member, you wanted to say something? You wanted to say something? Yeah. Speaker, so आता ते सांगले amendment केले ते implement झाले. Implement जाता ना? Implement झाले जाल्यार एक letter कित्याक उदक tenant मिनिस्टर एकूच मिनिट association tenant एक मिनिट मिनिस्टर एकूच मिनिट 5 मिनिटां उलयता आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टरान रायटली आनी खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन केला हितून सिंपल 24 वर्साच्या उपरांत पयले फावटी एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा खातीर आमी अमेंडमेंट हाडलो आनी तेजे रुल्स केले. इट इज इन 2024 आत्ता केल्या म्हणजे ताका करून ऑलमोस्ट फक्त आतां 1 वर्स जालें. तूं जें म्हणटा पळय न्ही अजुनूय हो मामलेदारांक बरोचसो विशय जो हो समजना हे गजाल तितकीच खरी आहा. म्हणून तूं म्हणटा तशें ते कितें करपाचें पळय मामलेदार न्ही तेजेर बर्डन जाला. म्हणून रेव्हेन्यू मिनिस्टरान नॅक्स्ट तुका सांगलें पळय न्ही खाजन बोर्ड करप हेंच फायदेशीर कारण 18 ते 20 हजार हेक्टर ही खाजन शेती आसा आनी खाजन शेती जर सर्वायव करतले आसत जाल्यार दीस इज अ रायट टायम. हेज्या उपरांत आनीक जर हे आमी सर्वायव करिना जाल्यार ती जावची ना. मागीर तेजेर अशाच पद्दतीन सगळीं खाजनां जी आहा पळय न्हू ही सगळीं खाजनां बुडयतले सगळीं खाजनां वयतली. म्हणून म्हणजे कन्सिडरींग तुवें बरें रेजोल्युशन मांडलां बट तें थोडेशें मिक्स आसा. निलेशान रायटली सांगलां की तें थोडेशें आयज सांगता हांव तुका तुवेंनी वाचलां सगळें बट तितून आमकां बऱ्योचश्यो गजाली ज्यो आहा पळय न्ही त्यो चेंजीसूय करच्यो पडटल्यो. त्या खातीर म्हणजे मिनिस्टरान सांगता आसतना तुका Honorable Chief Minister. Under Rule 16, I would like to move the motions extend the duration of sitting of the House 1.5 hours. The question is that the duration of the sitting of the House be extended by 1.5 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1.5 hours. हितून आमी 50% सबसिडी 90% हाडली आनी 10% तेंच्यांनी दिवपाचें केलें. आतां कशें जाता हाची ऑर्डर मामलेदार दिता एक्झिक्युशन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट करता ZDOय करिना. ओके हांगासर ह्यो ज्यो पावर्स आहा पळय न्ही ह्यो परत सगळ्यो चुकलेल्यो आहा म्हणटा तश्यो. थर्ड थिंग्स हितून पयले फावटी म्हणजे आमी मामलेदाराक पावरूय दिल्या पयशे मोडपाची 25,000 पण तो पयशे कशे मोडटलो कितें मोडटलो ताका तें सारकें खबर ना. म्हणून एकंदर हांव तुमच्यो सगळ्यांच्यो भावना कन्सिडर करून हांव एक सांगता की नक्कीच आमी फुडल्या असेंब्ली पयलीं म्हणजे विदीन 2 म्हयन्या पयलीं हांव आतां म्हज्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन उलयलां हाजेर एक मेजर रिफॉर्म करचो पडटलो. इट इज नॉट मायनर म्हणजे खरोखरूच हें हांव आत्तां म्हणटा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन होल शिफ्ट करप काय कितें बींग पुटींग एज अ सिनियर स्केल रेव्हेन्यू ऑफिसर घालून आनी हेजे होल एज सच म्हणजे आमकां शेत जर करूंक जाय आसत जाल्यार हे शिफ्ट करपूय योग्य ठरतलें. आनी ताकाच लागून आमी खाजन बोर्ड करप आनी तेज्या उपरांत म्हणजे हाजेर सगळ्यो आनी एक गजाल म्हत्वाची सांगपाक विसरला फक्त मिनिस्टर आमी गोवा रेस्ट्रिक्शन ऑफ द ट्रान्सफर ऑफ द एग्रीकल्चर लँड एक्ट 2023 हाडला. तुमी हातून म्हणटाले थंय खंय तरी बाबा टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगान परत तेजेर डायरेक्टूच जर बदललें जाल्यार कितें जातलें. बट आमी एक्ट हाडल्या उपरांत सुद्दां जर बदललो जाल्यार ताका रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटांतल्यान सनद मेळची ना. NOC हाडपाक जाय ताका. आतां हाज्या पयलीं कोणी बदलला तेजी गजाल वेगळी. हेज्या पयलीं स्पीकर सर एक मिनिट थंय खाजना खंयची ही मॅप्ड आहात ऑलरेडी मॅप्ड आहा म्हणून ऑन दॅट बेसीस तूं म्हणटा 18,000 हेक्टर बरोबर. सो आतां त्याच खाजनाचेर आज सकाळी हांवें कितें सांगलां 8 लाख स्क्वेअर मिटर बागान ती खाजन पूण खाजन म्हणून दाखयना कांयच दाखयना आनी ताजेर मागीर सबसिक्वेंटली ODPन कलरूय मारला. मागीर कितें जाता ताजें आयक आमी ताका एक म्हणजे आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान ताका पयलीं म्हणजे NOC मेळना आमच्या डिपार्टमेंटाक. ना हांव म्हणटा तें सनद सगळें मेळची ना. पयलीं जर घेतल्या सनद घेतल्या सनद मेळची ना. सनद घेवं ना. अरे घेवंक शकता न्ही ताणें 8 लाख स्क्वेअर मिटर तो ओगीच कलर मारपाना शूड बी कॅन्सल. हय गिव मी दॅट अश्युरन्स न्ही. आयक हांव परत एकदा सांगता रिजनल प्लॅन 2021 हे तुजें दाखोवंक ना. दाखयला ना 2021 ना थंय ODP केल्या मागीर ती पार्ट दाखयली. अरे बाबा इन आरपोरा बागा एक ब्रॉड ODP न्हू. No, I'm talking about this. In that. ना in that. तेन्नाची आहा हे तुजे 16 केल्ली ती आहा म्हणजे पयलीं आहा ती. घर जे आहा स्पीकर सर दाखयल्ली आहा न्ही. In स्पीकर regional सर plan.
हांव हेजेर कन्फर्म सांगता की सर आनी एक चीफ मिनिस्टराक एकूच सांगू तूं म्हणटा आतां खाजन बोर्ड करचो काय एग्रीकल्चरा कडेन सिनियर खाजन बोर्ड करून हांव मंत्री आसतना एक मिनिट बाबूश 2018 माधव केळकर जेन्ना हो आशिल्लो डायरेक्टर तेन्ना एक कॉम्प्रिहेन्सीव आमी पॉलिसी केल्ली पॉलिसी कशी आशिल्ली की आमी म्हणटाले आमी डायरेक्ट आतां शेती जर रिवायव करतले नॉट ओन्ली अबाउट बांद शेती रिवायव करतले जाल्यार आमी 20 रुपया पर स्क्वेअर मिटर फॉर अ पिरियड ऑफ 3 years और 60 रुपया पर स्क्वेअर मिटर लमसम हो आमी शेतकऱ्याक दितात टू रिवायव हे खंय मया बियांचे लोक आयिल्ले जे 500 हेक्टर पयल्या वर्सा आमी अशें टार्गेट दवरलें आनीक एक सोसायटी टू बी फॉर्मड अंडर द सोसायटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 आनी सगळे मेंबर तांकां मेंबर करप हाजे एक कॉम्प्रिहेन्सीव डॉक्युमेंट आहा तुका हांव व्हॉट्सएप करता पळय तो दॅट वॉज अ इंटरनल थिंग ऑफ द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हांगा इश्यू कितें जाता इश्यू आहा मल्टी डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन तें जायना मागीर ते टप्प पडटा म्हणून म्हटल्यार आनी तुजे नवे मामलेदार आहा तांकां हें कांयच म्हणून सांगलें खबर ना तांकां हो विशय कळत ना ताच्या खातीर खजन बोर्ड घालून जर हेजेर सिनियर स्केल ऑफिसर जर कोणी घातलो आसत जाल्यार ताका थोडो विशय समजतलो आनी एक्झॅक्टली रायट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन येवपाक जाय ते आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान हे रिवायव करपाक जाय कारण 20,000 हेक्टर 18 ते 20,000 हेक्टरा पैकी निदान 10,000 हेक्टर तरी जी पयली शेती प्रिजर्व उरतली आनी ती लागपाक लागतली ना हा की शेती रिवायव करून पयशे मेळना शेती काबार करून नुस्तें इनग्रेस करून पयशे जोडटा ते तांकां शेती करपाचीच ना तांकां ते फोडूंकच जाय मुखेलमंत्र्यान डिसिजन घेतला आणि रेव्हेन्यू मिनिस्टरान हे सारकें आसा म्हाजे हिसपान आनी हो डिमांड आमी केलो ते फावटूय केल्लो म्हाका मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्स दिल्ले की खाजन बोर्ड करता आमी एप्रिशिएट करता कित्याक बोर्ड जावपाची गरज आसा कित्याक खुबशे डिपार्टमेंट डिफरंट डिपार्टमेंट आसा ते प्रत्येक डिपार्टमेंट एक एक करता आनी दुसरें म्हटल्यार जे बोर्डान हे करता तेन्ना आमचे शेतकार म्हटल्यार जे जे वाठारांतले आसा तेंकाय त्या बोर्डान घालचे कित्याक तेंकां खुबशे नॉलेज आसता बाकीचे मेंबर आसतलेच पण ते मेंबर शेतकार तेंकां मेंबर ते बोर्डान घालचे आनीक जे आसा जो गांडो घालपाचो प्रोसेस आसा तो अमेंडमेंट मातसो आयज एश्युरन्स दिल्लो आसा सो तोय बेगांच्या बेगान जावचो म्हाका दिसता तुमी हितून बसून घालूंक मेळटा कॅबिनेटान ताणें जो सांगला अमेंडमेंट ताणें जो सांगला हांव तो म्हज्या लिगल डिपार्टमेंटा कडेन आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक स्टडी करूंक लायता ताणें जो कितें प्रपोजल दिला तोय बी आमी स्टडी करता वी आर कमिंग अप विथ द खाजन बोर्ड फॉर द कमिंग सेशन 2 म्हयन्याच्या भितर हे सगळ्या इंट्रस्टान ताणें विड्रॉ करचे ना आनी फॉर्म्युलेट एक मिनिट फॉर्म्युलेट जेन्ना करता जेन्ना खाजन बोर्ड फॉर्म्युलेट करता एक आमची एडवायस आसली फॉर्म्युलेट जेन्ना खाजन बोर्ड करता तेच्या पयलू हांव मागता की सगळे जे खाजन एरियाज आसा थंय ते पंचायतीन वचोन तेंचे इनपुट्स घेवपाचे जे करून ते इनपुट्स घेतल्यार तुमकांय बरें पडटलें आनी माननीय पयलूचो आमचो मिनिस्टर रवी नायक बाब तेणेन एग्रीकल्चर पॉलिसी केल्ली तेन्नाय तेणेन अशेच इनपुट्स घेतलेले सो हे मातशे इनपुट्स घेवचे आनी म्हाका दिसता बेगांच्या बेगान ते बोर्ड इम्प्लिमेंटेशन करचें थँक्यू बिकॉज सर आमी नक्की तेंच्यांनी दिल्लेली सजेशन्स ही कन्सिडर करता तांच्यांनी हे जे रेजोल्युशन इन द इंट्रस्ट ऑफ खाजन बोर्ड हे तेंच्यांनी फाटीं घेवचें Honorable member, is it your pleasure to withdraw your resolution? GSR चेंज जातलो आतां तुमी एस्टिमेट केला तुमच्या एस्टिमेट सॉयल कन्जर्वेशन एस्टिमेटा प्रमाणे 2 लाख एस्टिमेट एक्चुअल कॉस्ट जाता 5 लाख सो PWD GSR कोणता येना सो हो सेपरेट GSR जावपाक जाय हो सेपरेट ह्या कामाक सेपरेट GSR आसपाक जाय because that we have got nothing to do. No, cross talk. Honorable member. So let them only to address the chair. Speak. Because so the expenditure per association 25,000 per month dole. Right. सोगट्याक आता कोणाक जे एसोसिएशन आहे धाकटी आहे ताका एकूच स्विच गेट आसता आता न्यूरो आहा ताका 10 स्विच गेट आहे 25,000 पर मंथ जाता डिपेंड्स ऑन व्हाट इज द एक्सपेंडिचर दे नीड टू डू एज पर स्विच गेट कर नो एकदा बोर्ड केलो काय ना ताचेर आमी डिसायड करया बाबू कळ्ळो म्हाका ते स्लूज गेट प्रमाणे एज पर GSR रेट आता कॉस्टिंग वाडल्या
आनी पयलींचे कॉस्टिंगेर अजून पर्यंत पयलींचे कॉस्टिंगेर दिता सो ते कितें करता आमचे कडेन पयशे ना म्हणटा आनी ते कामूच करिना हांव तुका आतां एकदा जर आमी बोर्ड करून घेतलो न्ही तेन्ना आमी 90% पयशे आमी स्पेंड करपाक पळयना रे तर डेफिनेटली तेजेर कंट्रोल घेवन ते करूया हय आतां कितें आसा तो जीएसआर आतां शॉर्ट टॅक हें आसा पळय तो जीएसआर रेट आसा पळय ती वाडोवन दिवची ते तुमकां टायम लागपाक जाता म्हाका Honorable member, Multiple departments. आता किती रिपेअर काम जाता ते रेट चेंज कर. is it a pleasure to withdraw your resolution? So सीएमान reassurance दिल त्या प्रमाणे I will draw. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is withdrawn. Yuri Alimau may move the resolution. अस्मिताय दीस जालो मरे अस्मिताय दीस आज केलो मरे आमी अजून 3 वर आहे पण अस्मिताय दीस जालो मरे केलो मरे आपल्या लोया मैदाना करपा झाला थिंगा पयली फुडले फावटी लोया मैदानाचेर कर बिकॉज सर ऑन दी फुडले फावटी अस्मिताय दीस जातो हिस्टॉरिक डे केलो आता तेणी विड्रॉ करपा जाय ते मडगांव करपा मागलो हांवें लेटर पत्र बरयलें मडगांव कितें जालां ते अधिवेशन आसलें म्हणून मडगांव दवरला फुडले फावटी करुया बरें स्टार्ट करून दी हांव उलयता मात स्पीकर सर लेट मी जस्ट स्टार्ट ड्युरिंग ओपिनियन पोल रेजोल्युशन हें कशें सेशन कशें करप तुमी डेट हें करप न्ही ती ओपिनियन पोल इज अ इम्पॉर्टंट डे न्ही इट इज लायक द बर्थ ऑफ अवर स्टेट मरे बर्थडे मरे स्टेटीचो त्या दिसा तुमी सेशन दवरतात प्रायवेट बर्थडे दवरतात हांवें लोहिया मैदान बूक केल्लें तुमची कातर भाजी करपाक पूण तूं सोडटलो कसो आतां अजून मेरेन वचूंक मेळना Shriole Arimau. Because on the auspicious and historic day when Goa commemorates the 1967 Goa status referendum, popularly known as Goa opinion poll, this house expresses concern over the attempts of the state and the activities of the non-state actors which threaten the special uniqueness of Goan communities as manifested in peaceful living, tolerance, harmony, liberal attitudes and mutual respect and mutual trust. Because this house takes a note that Goa's identity, Asmitai, lies in restrained and non-intimidating state authority with zero tolerance for private policing. Further, the identity of our land is rooted in its natural environment, rivers, hills, forest and wildlife. This house resolves that the government and the state authorities take serious note of the threats to our Asmitai and arrest the erosion of the values which describe Goa, Goenkars and the naturally gifted environment which describe the land. And Mukhil Mantri gelo? Aykpa nahi? Speaker sir, आयज 16 जानेवारी आनीक पयले सुवातेर जन्मत कौलाची सगळ्यांक तुमकां पोरबी आनीक स्पीकर सर मुखेलमंत्री बाब हिंगाना सुरवातेक म्हाका दिसता ह्या सरकारान नोट करपाक जाय की देशाचे आमचे पयले प्रधानमंत्री ऑफ इंडिपेंडंट इंडिया पंडित Nehruji was firm and stood firm जेन्ना वेळ आयिल्लो आमचे माणकुलें गोंय सांबाळपाक आमची डेस्टिनी चार्ट करपाक त्या वेळार it started with him. Speaker sir, at that time he did not look at political numbers of Goa in the Lok Sabha. Anik opposition ashille from Maharashtra, opposition ashille from Karnataka, opposition ashille from त्या वेळाचे सरकार जे गोंयांत आशिल्ले सगळ्यांक गोंय एक कॉलनी जावपाक जाय आशिल्ली म्हणून ऑपोजिशनय आशिल्लें पूण पंडित नेहरूजी stood tall, stood firm. Anik, it was Pandit Nehruji at that time, Speaker sir, who left it to the people of Goa. Anik, probably the first opinion poll
and the only referendum in independent India. Speaker sir, it was Nehru who said, and I quote, "It is the right of Goa to stay as a separate entity in the Union of India and add to the richness of India," unquote. Speaker sir, आता मुखेलमंत्री हाऊसांना आयकत आसतलो. सकाळ फंक्शन जालें. ह्याच सभागृहांत हांवें एक प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन मांडलेलें की हेजें स्टेट फंक्शन जावपाक जाय म्हणून. त्या वेळार सगळ्यांनी मान्य केलें. हे प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन पास जालें. पूण गेल्या त्या वर्साक ह्याच दिसाक म्हाका दिसता एक अपमान जालो. सेलिब्रेशन जावंक ना. आयच्या वर्साक एक नवी सुरवात जालेली आसा. आमी मागलेले की हे फंक्शन मडगांवच्या जो आमचे लोहिया मैदान हिंगा सेलिब्रेट जावपाक जाय. मुखेलमंत्रीन आतां सांगला की ते फंक्शन मडगांवच्या गांवांत येत्या वर्सा सेलिब्रेट जातलें. देर इज अ स्टार्ट. स्पीकर सर, it was the Iron Lady and the Iron Lady Prime Minister, Mrs. Indira Gandhi ji, who respected this commitment. And the opinion poll was during her tenure as Prime Minister. Speaker sir, opinion थोडेशे म्हणटा काँग्रेसीन कितें केला काय म्हणून. Speaker sir, opinion poll was a gift from the Indian National Congress to Goa. From the sapling, Congress was instrumental to grant full statehood to the state of Goa. It was the Congress who introduced Konkani in the 8th schedule of our constitution. ह्याच दिसाक आमी सगळ्यांनी दोतोर जाग सिकेर, शाबूबाब देसाई, उल्हास बुयांव, चंद्रकांत बाब केणी, रवींद्र केडेकर, रवी बाब नाईक जेन्ना हे रेझोल्युशन हांवें मूव केल्लें तो उबो रावन तो उलयल्लो. आज तो आमचे मदें ना. पूण ह्या मनशांनी आनी जायते आमचे गोंयकारांनी एक हिस्टॉरीक ओपिनियन पोल आनी ह्या पोलाक मत मारून गोंय जे महाराष्ट्रान मत जावपाक जाय नाका म्हणून जेन्ना वोटिंग जालें गोंयकारांनी आमकां आमची आयडेंटिटी जाय म्हणून सांबाळून दवरलेली आसा. स्पीकर सर, आज आमचे कर्तव्य जाता एज लेजिस्लेटर्स की आमचे गोंय सांबाळपाक, प्रिजर्व करपाक आनी आमची अस्मिताय वी नीड टू फॉस्टर इट थ्रू प्रॉपर गव्हर्नन्स एंड थ्रू प्रॉपर लॉज. आनी हे रेझोल्युशन कित्याक गरजेचे ह्या दिसाक. स्पीकर सर, हे रेझोल्युशन जरी तर आमी चोयले, इट इज रुटेड टू आवर हिस्ट्री, टू आवर इतिहास, टू आमची आयडेंटिटी आनी आमची जबाबदारी, आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. ह्या दिसाक 1967 जेन्ना ओपिनियन पोल जालो, स्पीकर सर, आमी एज इलेक्टेड मेंबर्सांनी चिंतपाक जाय, नियाळ करपाक जाय. वी शुड रिफ्लेक्ट ऑन what was chosen to be protected at that time.
आर वे ऑफ लायफ, गोंयकारपण. आणि आज जे हांव मांडटा इज नॉट अ पॉलिटिकल रेझोल्युशन, इट इज अ सिव्हिलायझेशनल रिमाइंडर की आमची अस्मिताय, स्पीकर सर, इज मच मोर देन आवर कल्चर, देन आवर फेस्टिवल्स. गोंयची अस्मिताय फक्त आमची लँग्वेज न्हू, आमचे फूड न्हू, नॉर आवर फेस्टिवल्स. गोंयची अस्मिताय जेन्ना आमचे लोक एकवटान पीसफुली को एक्झिस्ट जाता, आमचे मध्ये टॉलरन्स असता, आमचे मध्ये एकमुखाक रेस्पेद असता, आणि आमचे मध्ये एक ट्रस्ट असता. आणि हे व्हॅल्यू जे ओपिनियन पोलाक लिंक झालेले आसा, हे व्हॅल्यू डीड नॉट हॅपन बाय एक्सिडेंट, स्पीकर सर. They were shaped how the state governed its people. आमची आयडेंटिटी आणि नेचर ऑफ द स्टेट ऑफ पॉवर. गोंयची आयडेंटिटी जेन्ना आमी उलयता, this has always been linked to restrained आणि नॉन इंटिमिडेटिंग अथॉरिटी. ही आमची हिस्ट्री, हो आमचो इतिहास. कायदे आशिल्ले, पूण कायदे प्रेडिक्टेबल आशिल्ले, कायदे सारखे आशिल्ले, दे वर ह्युमन. आणि लोक जो गोंयचो आशिल्लो हे कायदे मांडटाले कित्याक तांकां सिस्टमाचेर एक ट्रस्ट आशिल्लो, नॉट बिकॉज दे फियर्ड इट. स्पीकर सर, म्हाका दिसता आज दिस हाऊस should clearly state की जे प्रायव्हेट पुलिसिंग आज गोंयांत चलता, there is no place for this in Goa. Non-state actor began enforcing the order. जेन्ना हे जाता स्पीकर सर, आमची आयडेंटिटी, आमची अस्मिताय, this begins to erode. आणि फक्त एक लॉफुल, एक अकाउंटेबल स्टेट कैन प्रोटेक्ट आवर सोशल हार्मनी. आज स्पीकर सर, आमचे पर्यावरण इज कोर टू गोवाज आयडेंटिटी. गोंयचे दोंगर, गोंयची कोस्टलायन, गोंयच्यो न्हंयो, these are not resources alone. They are part of who we are, स्पीकर सर. आनीक आमकां आमचे एनवायरमेंटाक जेन्ना आमी डॅमेज करता, हे फक्त एक इकोलॉजिकल लॉस न्हू, आमचे कल्चराचेर, आमचे सिव्हिलायझेशनाचे हे लॉस. आज न्हंयो पोल्यूट जालेले आसा, दोंगर कापता, हेजेर आमची अस्मिताय उरची ना. स्पीकर सर, जी इरोजन आज जाता, this erosion happens quietly. आणि आमची आयडेंटिटी जी पळय आहा, this is not destroyed overnight. इरोड केन्ना जाता स्पीकर सर? जेन्ना अथॉरिटी स्पेशली इन द स्टेट ही एक्सेसिव्ह जाता, लॉज जे कायदे आहा ते सिलेक्टिवली जेन्ना अप्लाय करता, स्पीकर सर, कम्युनिटी फील अनहर्ड. आणि हे रेझोल्युशन इज टू अरेस्ट दिस इरोजन अर्ली. सरकारान जे रिफ्लेक्ट करपाक जाय गोंयचे व्हॅल्यू, आणि जेन्ना आमी म्हणटा अबाउट गव्हर्नन्स, स्ट्रॉंग आसपाक जाय. आणि स्ट्रॉंग गव्हर्नन्स म्हणजे इज नॉट हार्श गव्हर्नन्स. गोंयचे स्ट्रेंथ has always been low conflict and high interest. Speaker sir, आज सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आणि अथॉरिटीची रिस्पॉन्सिबिलिटी की जे पॉलिसीज आसा, जे एन्फोर्समेंट आसा,
आणि डेव्हलपमेंट मस्ट बी अलाइन्ड विथ आमची सोशल हार्मनी, आमची एन्व्हायरमेंटल प्रोटेक्शन, आमचे कम्युनिटीक रिस्पेद. आणि जेन्ना हांव हे रेझोल्युशनाचेर उलयतां, दीस रेझोल्युशन स्पीकर सर हे एक प्रिव्हेंटीव कित्याक म्हणटा, कित्याक इट वॉर्न्स, इट गायड्स आनी आमकां रिमाइंड करता स्पीकर सर की आमच्या राज्यांत कोर्स करेक्ट करपाक जाय बिफोर द डॅमेज इज इरिव्हर्सिबल. आमच्या सगळ्याची जबाबदारी आसता. 1967 लोकांनी आपलो फुडार चूज करपाचो त्या वेळार मुखार सरलेले आनी हे रेझोल्युशन इज टू ऑनर दॅट चॉयस. आनी गोंय, आमचें गोंय उरपाक जाय वे नेचर इज रिस्पेक्टेड, पीपल लिव विदाउट फियर. हे खरेंच आमची अस्मिताय. स्पीकर सर, अस्मिताय हाचो अर्थ कितें? अस्मिताय म्हणल्यार फक्त एक भावना न्हय. आमचे दोंगर आमची अस्मिताय, आमची फॉरेस्ट आमची अस्मिताय, आमचे लँड आमची अस्मिताय, आमचे म्हादय आमची अस्मिताय. द हिल्स, स्प्रिंग्स, वायल्ड लायफ ही आमची अस्मिताय. आनी अस्मिताय इज द लँग्वेज ऑन आवर लिप्स. जी भाषा आमी आमच्या ओंठार जी नाचता. स्पीकर सर, शांती, एकचार आनी भावचार आनी लिबरल गोंयकार म्हणून आमी फामाद. आनी म्हाका दिसता हो एक खूब खूब इम्पॉर्टंट भाग जेन्ना आमी आमच्या अस्मितायेचेर उलयता. आज ज्या पद्दतीन आमचे एन्व्हायरमेंट डिस्ट्रॉय जाता, आज ज्या पद्दतीन रिवर पल्यूट जाता, आज ज्या पद्दतीन पर्यावरणाचे अत्याचार जाता, स्पीकर सर, वी नीड टू प्रोटेक्ट, वी नीड टू प्रिझर्व आवर अस्मिताय. म्हणजे प्रोटेक्ट ऑल दिस रिच वेल्थ which made our Mankole Goy. We need to provide protection against land transfer, against conversion, against change of use. Completely disallow hill cutting. ज्या पद्धतीन दोंगर कापता एक नवी सुरवात जावपाक जाय स्पीकर सर. गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी डिफायन जावपाक जाय. आज इतलेच म्हणून स्पीकर सर म्हाका दिसता जे आमचे खरें गोंयकारपण हे प्रोटेक्ट करपाक स्पीकर सर आमी सरकारा लागीं मागता, मुखेलमंत्री लागीं मागता. आज एक बरो दीस. ह्या दिसाक आमकां एक अश्युरन्स दिवपाक जाय की आमचे जे हार्मफूल एनवायरमेंटाक आसा, जे पर्यावरणा विरुद्ध जाता, जे डिस्ट्रक्शन गोंयांत चलता, हे सगळें बंद करतलो म्हणून आमकां मुखेलमंत्रीन आश्वासन दिचें. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार विरेश बोरकार, मातशें शॉर्ट करा. खूब स्पीकर सर, आयज ओपिनियन पोल डे दिसा हे जे रेझोल्युशन ऑनरेबल ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमान मूव केल्ले आसा, आमी तेका सपोर्ट करपाक लागून उबे रावल्ले आसा. पयलीं म्हटल्यार सगळ्यांक ओपिनियन पोलाची अस्मिताय दिसाची परबी आमी पळयता की गोंयांत जो ओपिनियन पोल डे जालो आनी ह्या अस्मिताय दिसाक लागून आयज आमकां गोंयकार म्हणून एक हक्कान आनी गर्वान उलोवपाक मेळटा, ह्या सभागृहान रावपाक मेळटा आनी ह्या सभागृहान गोंयचे विशय जे आसा ते मांडपाक मेळटा. आमकां याद येता त्या अस्मिताय दिसा जे गोंयकार भायर सरले आमचे गोंय प्रोटेक्ट करपाक, आमचे गोंय राखपाक लागून. जे गोंयकार फुडें सरले गोंयची जी अस्मिताय आसा ही फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून आनी कशें आमी जगपाचें आनी कशें आमी हें गोंय फुडें व्हरपाचें हें सांगून तेंच्यांनी अस्मिताय दिसा भायर सरून
एक निर्णय घेतलो की गोंया खातीर दवरुया. जो कायदे जावं पॉलिसीज ज्यो करपाक जाय जावं एक्शन कितें घेवपाक जाय ह्या अस्मिताय दिसाक लागून आमी हें सगळें करपाक शकता. आनी आयज हो अस्मिताय दीस येयल्लो आसा. आमकां खूब अभिमान भोगता की इतिहासान हो दीस एक स्वर्ण पन्न्यान बरयल्लो आसा. आनी ह्या दिसा गोंयकारांनी डिसिजन घेतलें की गोंयचे जे युनीक आयडेंटिटी आसा, गोंयचो युनीक कल्चर आसा, जावं गोंयची युनीक हेरिटेज जी आसा, गोंयचो फ्युचर जो आसा तो राखून दवरपाक, आमची फुडले पिळगेक हें गोंय कशें आसा तें राखून दवरपाचो तो डिसिजन घेवन हो अस्मिताय दीस आमकां निर्णय दिलो. अस्मिताय दिसाचो ती तारीख आसा ही फक्त कॅलेंडरान आसा अशें न्हू, ही आमच्या काळजान आसा. ह्या गोंयकाराच्या काळजान ही तारीख जी आसा ती भितर सरलेली आसा. आनी जो सेल्फ रिस्पेक्ट गोंयकाराचो राखून दवरिलो की गोंयकार आनी गोंय हे ह्या अस्मिताय दिसाक लागून राखून उरले. आमी रिप्रेझेंट करता ह्या गोंयचे मातयेक, ह्या गोंयच्या भासाक जी कोंकणी भास आमची आसा, ह्या गोंयचो कल्चराक, ह्या गोंयचो जो कम्युनल हार्मनी आमी सगळ्या धर्माचे एकजूट रावन, सगळे कास्टाचे एकजूट रावन गोंय आनी गोंयकार म्हणून मनयता. जावं ह्या ट्रेडिशन जो युनीक आमचो ट्रेडिशन आसा, डिफरंट तरेचो आमचो ट्रेडिशन जो युनीक आख्या जगान खंयच ना तसलो ट्रेडिशन आमी मनयता. आमी कशें जगपाचें, कशें रावपाचें हें डिफरंट तरेन आमकां दिसून येता. आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी, आमच्या शहरांनी हें सगळें आमकां ह्या अस्मिताय दिसाक लागून मनोवपाक आनी ते फुडें व्हरपाक मेवलें. स्पीकर सर, आमी सगळ्या गोंयकारांनी प्रूव केलें की आयडेंटिटी फक्त आमचेर थोपूंक शकना. जे आयज अशें चालू आसा की आयडेंटिटी कोणूय येतले, मायग्रंट इन्फ्लक्स जातलो आनी गोंयकार डिसबस जातले. हे गोंयकारांनी प्रूव केलें की आमी सगळे एकटे रावतले, आमी युनायटेड रावन ही आयडेंटिटी आमचेर थोपूंक शकना हें डिसायड केलें आनी अस्मिताय दिसा वोटींग केली. आमी आमचें गोंय हें प्रोटेक्ट करपाक वोटींग केली. आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली आनी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आयज आमकां हें गोंय म्हणून दिसलें. जेन्ना आमी पळयता अस्मिताय दिसा की गोंयाचेर आनी गोंयच्या अस्मितायेचेर एक प्रचंड प्रमाणाचो प्रेशर येयल्लो आसा. प्रेशर कितें? तो प्रेशर म्हटल्यार आयज कोल हँडलिंग चालू केल्ली आसा, आयज लँड यूज चेंज चालू केल्लो आसा, लँड कन्वर्जन चालू केल्लें आसा, डिस्ट्रक्शन एनवायरमेंटाचें डिस्ट्रक्शन चालू केल्लें आसा, सागरमाला प्रोजेक्ट हाडलेलो आसा, डबल ट्रॅकिंगाचो प्रोजेक्ट येयल्ले आसा. आयज न्हंयो पळयता तुमी, न्हंयो ज्यो पोल्यूट केल्ल्यो आसा, तुमी पळयता की आमचो म्हादय सारकी येदी व्हडली आमचे जिवनदायिनी ही डायवर्ट करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सो हे सगळे आनी कितल्योश्यो ज्यो गोंयकारांक हिताक घेयनासतना पॉलिसीज हाडटा, ज्यो गोंयकारांक सायडीक मारून पॉलिसीज हाडटा आनी गोंयकारांचो हीत जो लायव्हलीहूड आसा तो राखून दवरपाक हाडून तांकां भायर मारपाचो हो प्रयत्न करता. सो हे आयज आमच्या गोंयचेर येयल्लें आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की डेव्हलपमेंट हें जाय, मात कसलें डेव्हलपमेंट जाय? आयज आमकां जाय की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट केल्लें. हांगा कितें जाता की डिस्ट्रक्टीव डेव्हलपमेंट जे हाडटा आनी आमची अस्मिताय, आमची आयडेंटिटी आसा ती आयडेंटिटी काबार करपाचो प्रयत्न करता. आमी पळयता की भायरसून कितलेशे जाण येता आनी ते आपली भास हाडून आमचेर घालपाक सोदता, आपले जे तेंचो कल्चर आसा, तेंचो हेरिटेज आसा तो हाडून आमचेर ठोपपाक सोदता. आमी प्रत्येक वेळा म्हणटा की आमकां जाय ते आमची संस्कृती राखून दवरपाक, आमकां जाय तो आमचो कल्चर राखून दवरपाक. मात हें आयज खंय ना खंय चेंज जायत आसा. आयज तुमी पळया की जुगाराचो कल्चर, जो कसिनो कल्चर गोंयान हाडलो आनी तो तसोच फुडें वचत आसा, तेका कोण थांबपाचो येना. सो हो कल्चर आमचो केन्नाच नासलो. आमचो कल्चर जो आसा तो गांवांनी आसा, आमचो कल्चर धालाच्या मांडार आसा, आमचो कल्चर जो आसा तो कुणबीच्या हितून कुणबी नाचान आसा. सो हे सगळो कल्चर हेरिटेज जो आसा हो प्रोटेक्ट करपाचो आमचें नेतृत्व आसा. स्पीकर सर, आमचो जो कर्तव्य आसा, आमी हांगा सभागृहान आसा, आमचो कल्चर आसा की ही इकोसिस्टम, हो एनवायरमेंट आमी राखून दवरपाक जाय, जो आमच्या पुर्वजांनी आमकां राखून दवरिल्लो आसा आनी हो फुडें आमकां व्हरपाक जाय. स्पीकर सर, आमी पळयता की नवे कमिटमेंट घेवन आमकां फुडें वयचें पडटलें. आयज कितें जाल्लें आसा, आयज कमिटमेंट अशें जाल्लें आसा की लँड डिलींग जावं रियल इस्टेट लॉबी ह्या कोण माफिया लॉबी येयल्ली आसा तांकां लागून हें कमिटमेंट जाल्लें आसा. हें कमिटमेंट चेंज करपाचो
पर्यंत करपाक जाय आनी आमकां जाय की फियरलेसली म्हटल्यार भिया नासतना आमी फुडें वचोन हांकां फेस करपाक कित्याक आयज समज आयज भियाले नाल्यार परत तेंच जातलें की जे आयडेंटिटी क्रायसीस त्या टायमार आसली की आयडेंटिटी राखपाक लागून सगळे भायर सरलेले आयज पासून सेम प्रेशर जो आसा तो गोंयकारांचेर येयल्लो आसा. स्पीकर सर हांव मागता गोंयकारां कडेन की एकटे जावचे पडटले आयज आमकां फायट दिवपाक लागून युनायटेड रावचे पडटले हे गोंय राखपाक आयज खंयचोच भेदभाव सोडून सगळे भेदभाव सोडून आमी अस्मिताय राखपाक हे आमचे फ्युचर जनरेशन राखपाक लागून आमकां झूज दिवचे पडटले आमी समज आयज झूज दिना नाल्यार हेंच चालू उरतलें आनी गोंय जें आसा तें परिवर्तन जावन गोंयचे सर्वनाश जातलें सो हें जावपाक जायना म्हणून म्हाका दिसता सगळ्यांनी उठचे पडटलें. स्पीकर सर एक हांव तरणाट्यांक आमच्या उलो मारता की तरणाट्यांनी आयज जागे जाया जे आमच्या सुटकेस झुजाऱ्यांनी जो लढो त्या टायमार दिलो ज्या सुटकेस झुजाऱ्यांनी आवाज गोंयाक लागून केलो आनी गोंय राखपाक लागून केलो तोच आयज आवाज आमकां आयज तरणाट्यांक फुडें हाडून करचो पडटलो. हें गोंय समज आमकां गोंय म्हणून दवरपाक जाय आनी गोंय हें गोंयकारांक लागून उरपाक जाय नाल्यार म्हाका दिसता जे सॅक्रिफायस जे तेंच्यांनी सॅक्रिफायस केल्ले आसा हे सॅक्रिफायस दवरून आमी फुडें हातभार लावचो पडटलो आनी हें झूज हे माय भूंयक आमचे राखपाक लागून हें झूज झुजचें पडटलें. स्पीकर सर एक सांगपाक सोदता की अस्मिताय हो आमचो फक्त स्लोगन न्हू हो आमचे काळीज आनी हे काळीज घेवन आमी फुडें वचपाक जाय आमी काळजान हे अस्मिताय दीस दवरपाक जाय आनी हे फुडें वचपाक जाय. स्पीकर सर आमची माती आमचे भास आमची अस्मिताय आनी आमचे गोंय हे राखुया आनी हे फुडल्या पिळगेक दवरुया. हांव ह्या सभागृहांत सगळ्यां कडेन मागता की ही अस्मिताय जी आसा ही आयडेंटिटी गोंयची आसा ही प्रोटेक्ट करुया ही आमची जबाबदारी आसा. जय गोंय जय भारत. माननीय सदस्य वेंजी वेगस. स्पीकर सर हांव उबो रावलां आमगे ऑपोजिशन लिडर बाब युरी आले मागे अस्मिताय दिसाक हे जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन पास केलां ताका सपोर्ट करपाक. स्पीकर सर आज ह्या दिसाक ओपिनियन पोल डे जाल्लो आनी ओपिनियन पोल डेयाचेर ही अस्मिताय जी आहा आमगेली आम गोंयकार म्हूण आज गोंयकार उरले. अस्मिताय म्हळ्यार एक आयडेंटिटी. स्पीकर सर आयएमनेस सेल्फ रिस्पेक्ट प्रायड इन वन्स एक्झिस्टन्स कल्चर डिस्टिंक्टिवनेस एंड और कलेक्टिव सेल्फ अवेरनेस हू वी आर. स्पीकर सर आमी कोण आसले आमगे पुर्वज कोण आसले आमी आतां कितें आहाय आनी आमी मुखार कितें जावपा पावतले. स्पीकर सर आमगे पुर्वजान हें सगळें राखून दवरलें. स्पीकर सर आमगे जे पुर्वजान जी अस्मिताय आहा ते रिस्पेक्टफुली दवरले डिसिप्लीन आसले कल्चर आसले ते केन्नाय शेत पुरयना आसले शेतां आहा थिंगा आपल्यागे घर बांदना आसले दोंगर कातून आसले न्हंयो आहाय त्यो साल्वार करताले जे तोणी आहाय ते साल्वार करताले. पूण आयज जे ते पुर्वज करताले ते आयज दिसाक आमी जाय ते आत भायर सोडलो. स्पीकर सर अस्मिताय म्हणचे आज आमगे जे दोंगर आम कातोताय जाल्यार आमगे अस्मिताय काबार कोताय. आमगे जर शेतां फिलींग कोताय जाल्यार अस्मिताय आम काबार कोताय. आमगे जे कुमदाद सिस्टम जे पुर्वजांनी राखून दवरल्या कुमदाद सिस्टम एक कम्युनिटी लिव्हिंग एकचारान रावप गांवची जमीन आहा ती सगळ्यान एकठांय जावन रोवप पीक जी आहा ती वांटप तें डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम आज हो सिस्टम आम काबार केल्लो. स्पीकर सर आम म्हणून सोदताय की आम सिविलायज जाले पूण सिविलायज जावन रान आहा थिंग शार कोन्न दोंगर आहाय थिंग घर बांदून आनी जे सँड ड्यून्स आहाय ते ओल्ड मशीन घान कातरून कसले सिविलायझेशन. स्पीकर सर एक फोटिंगपणाचें जिवीत आज आमी हें भितर सरले आहाय आनी कित्याक भितर सरोंक पावले कित्याक कायदे गव्हर्नन्स जे आहा जे हुंय काय घुसपलोलो आहा आनी हुंय काय चुकलो आहा हें जे आमी हिपोक्रेट्स एश म्हूण आज हो संवसार आनी हे गव्हर्नन्स दाखोवपाक सोदताय आनी आम अस्मिताय नांव घेवन आज म्हणून सोदताय दीस इज आवर कल्चर ना. स्पीकर सर आमगे कल्चरान केन्ना सांगलो ना की सँड ड्यून्स कातोराय हळू रुंद 10 मीटर रस्त कोराय बिचीर वचपाक आमगे हे अस्मिताय ना. स्पीकर सर अस्मिताय ना. स्पीकर सर की शेतां आहा ती कन्वर्ट कोराय आनी तितून दुर्ग बांदाय हे अस्मिताय ना. स्पीकर सर हे आमी आज अस्मितायेंतल्यान आज आम लोकांक आज एक फॉल्स सेन्स ऑफ दिखावो आम दाखोवपाक सोदताय. आमगे लँग्वेज आमगे माती
आमगे कल्चर, आमगे जेवण हें सगळें आमकां आज कित्याक दिसती पडला, कित्याक आमगे पुर्वजांनी हें दवरलो आसता. आम जरी तरी तेंच जेवण, तीच माती, तेच दोंगर हें जर तर आमगे फुडले पिळगे खातीर दवरपा पावनाय जाल्यार तेंकां आनी हें दिसती पडपाना. आज जरी आमगे कांडा मुटाय ती जरी तर आज आमकां दिसती पडटाय कित्याक ते स्पिसीज दवरलो आहाय. पूण जरी तरी आमी कांडा आमगे जाय ते बटरफ्लाय येताले धाकटेशे येलो कलर ल्हान आसतना ते आज दिसती पडनाय स्पिकर. कित्याक दिसती पडनाय? कित्याक एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जायत गेल्ल्या. म्हादय डायवर्ट जाता स्पिकर. म्हादय डायवर्ट जावन जें डिस्ट्रक्शन जातलें हारे उदो भितर येयन तेजी आमगे लँड, आमगे अस्मिताय काबार जायत रावतली स्पिकर. आज सगळे उलयलो आहाय पूण आज गरज आहा जे आमगे यूथ आहाय, जे आमगे भुरगे आहाय ते भुरग्यांनी जाण जावपा जाय की अस्मिताय म्हणलोलें कल्चरूच न्हू, अस्मिताय म्हणलोलें दोंगर कातोताय जाल्यार तुम उलोवपा जाय, तुम राखणदार जावपा जाय. आज आमगे गोंयच युथाक एक उलो तुम जाय गोंयचो राखणदार. आनी तुम कितकोन जातले गोंयचो राखणदार? तुम गोंयचो राखणदार जातले जेन्ना ही कन्वर्ट केलो भाटां तितू कोण इल्लिगली जो तो शेत पुरयता, जे दोंगर कोणूय कातयता, जे सँड ड्यून्स कोणूय कातयता, जे शेतां कोण दुरीक बांदता, जे न्हूय पुरयता, जेन्ना जेन्ना हे वस्त जाता आनी जे सामान्य मनीस जो आम आदमी जो यूथ आमगेलो हे पळयता आनी तो आवाज हेजे उठायता तेन्ना आमगे अस्मिताय आम राखोवं पावतले. आनी अशें करून आमी मुखार आमगेले राखणदार जावन अस्मिताय आमी राखोवन फुडले पिळगे खातीर आमी वचपाचें स्पिकर. ही बरें आज हें रेजोल्युशन काडलें आहा, बरें दिसा काडलें आहा. आम सगळ्यांनी एकठांय जावन एक नये विचारान हेजे नये कायदे काडून हो सपोर्ट करता म्हूण आनी आमगे अस्मिताय साल्वा करपा जाय म्हूण आनी सांबाळटले म्हूण आमी सांगता स्पिकर. थँक्यू. श्री कार्लोस पेरेरा. Honourable Speaker, I rise to support the resolution moved by Yuri Alemão on this opinion poll day, which is a very important day. First, my hearty congratulations on this special day. On this historic day, Honourable Speaker, you are aware that it's because of this day that opinion poll, we managed to keep Goa as a unique place, as separate and not being merged as part of Maharashtra, and therefore we stand here in this assembly. And that is how we have a voice which we can speak and we can put forward our grievances and take our state forward. It is one thing which we must remember that Goa is unique. And if Goa is unique, it is because we live as brothers and sisters together. And this is something unique about Goa's identity. This identity is sought to be taken away, and there are forces which want to destroy the communal harmony, our spirit of brotherhood, the festivities which we go from one house to another, irrespective of religion, we go, is sought to be curtailed, broken, stopped, and we need to reaffirm that the house will be standing together to ensure that these divisions don't take place. We must send a clear and unambiguous message that there will be zero tolerance for the activities of non-state actors, vigilant groups, and any form of private policing that seeks to intimidate, divide, and impose fear. Such acts have no place in democratic, peaceful, and law-governed society. I will not take much time. I will not repeat what they have said, but I want one thing. I don't want this opinion day only to be reduced into a formality of history. I wish that we think of an opinion day as a day which gave us a survival, which every day we survive because of that opinion day. It's a commitment that Goa will never bow to fear, never surrender its harmony, and never allows identity to be diluted or dictated by force. Our Asmitai was not gifted to us. It was earned through struggle, courage, and unity, and it will be protected with the same resolve. Goa does not belong to intimidation. Goa does not belong to division. Goa belongs to its people, peaceful, fearless, and free. And as long as our rivers flow, as long as our hills stand tall, as long as our forests breathe life into this land, the spirit of Goa will endure, and we, the people of Goa, will stand as its guardians, united across communities, language, and belief. I am obliged. Vijay Babu. Speaker sir, या प्रायवेट मेंबर रिझोल्युशन जे ओपोजिशन लिडरान मूव केलां ताजेर उलोवपाक हांव उबो रावना. स्पीकर सर, आज
ओपिनियन पोल डे म्हळ्यार अस्मिताय दीस, जनमत कौल दीस हो एक आमचे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्रीन ओनली रेफरंडम. हो रेफरंडम आनी खूब कडेन मागलो पूण जालो ना. गोंयाकूच तो दिलो आनी गोंयच्या लोकांनी दाखोवन दिलें की आमचेर कोण प्रेशर हाडून वा आमकां मॅनेज करून वा परस्युएड करून आमी डिसायड करचे ना, पूण आमी आमचो स्वाभिमान जागयलो. आनी हो दीस म्हाका दिसता इज द बर्थ ऑफ गोवन सेल्फ रिस्पेक्ट, द बर्थ ऑफ अवर पॉलिटिकल वॉयस. आनीक स्पीकर सर, आज गोंयांत जे आमी ब्रँड गोवा म्हणून उलयतात, जी आमची युनीक आयडेंटिटी म्हणून उलयतात, ही सगळी अस्मिताय लागता. आनी अस्मिताय दीस ऑब्जर्व करप म्हणून एक रेझोल्युशन मूव करप म्हळ्यार लज. दिस इज सपोज टू बी द बर्थ ऑफ अवर स्टेट. आमी हांगा बसल्याच ही अस्मिताय आमी राखूंक शकले म्हणून ओपिनियन पोला खातीर. विलिनीकरण जालें ना म्हणून आमी आज हे असेंब्लीन आसा, नाजाल्यार आमी पंचायतीन आसपाचे खंयच्या कोण सांगूंक शकता. थंय येदे व्हडले डिस्ट्रिक्ट, एक ठाणा डिस्ट्रिक्ट ना 7 गोंयांक. सो तशें जर पळयलें जाल्यार आमी चिंतूंक जाय की आमी ह्या दिसा खातीर आमी आमदार जावंक पावले, आमी हांगा मुखेलमंत्री जावंक पावले. आनी आमी कितें करतात आयच्या दिसा? आमी कोणाक तरी ते मिरसांगेक GI टॅग दिलो. सो आमचो ओपिनियन पोल डे GI टॅग डे जाला आयच्या दिसा. आनी आमी पसून जे आमदार इतले वोकल आसात आनी आमी इतले गोंयकारपणाचे उलयतात, ते आमी त्या ओपिनियन पोलाक GI टॅगाच्या दिसा वचूंक ना. कित्याक काल रातचे लेट जाला, आज सकाळी काम आहा, अजून मेरेन रातचे वी कॅनॉट सेलिब्रेट. आयचो ओपिनियन पोल डेच्या म्हणून एक आमी एक साऊथ करतले म्हणून तर करपाक हा चान्स पळय जाली 10 वरां हांगा. सो आज स्पीकर सर, ह्या सरकाराक ह्या ओपिनियन पोल डेचे इतिहास, ताजें म्हत्व हें म्हाका दिसता ताचे तकलेनूच वचना. ताजे खातीर आमी झगडूचे कित्याक पडटा तें म्हाका कळना. अरे विलिनीकरण जाल्लें जाल्यार तुमी कोण आसपाचे, तुमकां कोण खातालो? आज हें विलिनीकरण जालें ना म्हणून आमी हांगा आसात. आज चॅलेंजीस कितें आहा स्पीकर सर? त्या टायमार आमकां भंय आशिल्लो की महाराष्ट्र आमकां येवन खातले म्हणून. आमी आज उलयतात की हांगा आमकां दिल्लीवाले खावपाचे आहा म्हणून. आनी ऑलरेडी तुमी व्हरून हें गोंय दिल्लीन विलिनीकरण केलें म्हणून. नॉट जॉग्राफिकली बट इन एवरी अदर वे. सगळे डिसिजनां तांची जातात, थंयच्यान जाता, आमच्या हातान कांयच ना. ही आज परिस्थिती आहा स्पीकर सर. सो हाजेर आतां मेन इश्यू कितें आहा? गोंयांत आतां भंय आहा म्हणटा तो जमनीचेर, आमचे डेमोग्राफीचेर, म्हळ्यार भायल्यातल्या आमीच मायनॉरिटी जातले आमच्या गांवांनी, आमचे कल्चराचेर, आमची संस्कृती कमी जातली म्हणून, आनी लिमिटेड जॉग्राफिकल एरिया आहा ही आमी राखून कशे दवरतले. ह्यो आयचे दिसाच्यो चॅलेंजीस. स्पीकर सर म्हणटकर आयचे दिसाच्यो ह्यो चॅलेंजीस आसा हे सरकारूय मानून घेता, हे सगळे सायडींतले आमदार मानून घेतात. आमी म्हणटात थंय आमचे थंय आयले, ते येतले, आमचे उदक आमकां मेळचें ना, उदकाक मेगा प्रोजेक्ट जाले जाल्यार आमी मायनॉरिटी जातले, हे सगळे उलयतात. आमीच न्ही, रुलींग पार्टीचे आमदार उलयतात. पुणून आमी एक ठोस कितें तरी करतले, ही आमची अस्मिताय राखपा खातीर हे आमी करनात. आनी हे सरकाराचे हांव दोळे उगडे करूंक सोदता. पयलें म्हणल्यार सरकार जो म्हणटा की आमी ओपिनियन पोल डे पयलो केलो ही फट. हांव मंत्री आसतना ह्याच गव्हर्मेंटान तुमच्या सरकारान तेन्ना ओपिनियन पोल डे केलो ना आमी थंय. पूण तो ओपिनियन पोल डे केलो म्हणून कितें स्वर्गाक हात लायलो ना आमी. आमी आज ह्या ऑफिशियल फंक्शनाक उदय भेंब्रो आशिल्लो, म्हाका खबर ना आशिल्लो ना दिसता म्हाका, तो रवींद्र भवनान आशिल्लो. उदय भेंब्रो म्हणटा तो मेन मरे. पीपल हू हॅव कॉन्ट्रिब्युटेड टू द ओपिनियन पोल, जिवंत थोडेच लोक आहा, उरिल्ले सगळे गेले. सो तांकां आशिल्ल्यांक तुमी ऑनर करनात. तुमी बाबूश आनी CM वचून ओपिनियन पोल कसलो करता म्हाका काय कळना. GI टॅग डे जालो तो. आनी आज हांवें आनी एक पावाचो सांगलो, तो पाव केलो. उदय मोविनान एक कमेंट मारलो की नेरून तेन्ना ओपिनियन पोला बरोबर स्पेशल स्टेटस दिवपाचो म्हणून. सारकें तें स्पेशल स्टेटस दिवपाचो. आतां कॅप्टन विर्यातून बील मूव केलें, स्पेशल स्टेटस दी म्हणून. 371I म्हणटा ते एमेंड कर म्हणून. जे दुसरे स्टेटीक आहा ते आमकां दी म्हणून. आनी आमचे फियर्स हेच आहा, लँड, डेमोग्राफी, कल्चर, लिमिटेड जिओग्राफिकल एरिया. हे 4 इश्यूचेर आमचे अस्तित्व राखपाक, आमची आयडेंटिटी राखपाक स्पेशल स्टेटस जो मुवीन म्हणटा नेरून दिवंक जाय आसलो, इंदिरा गांधीन तेन्ना दिवंक जाय आसलो, तो आतां दिवचो मोदीन म्हणून ताणें कॅप्टन विर्यातो जो निवडून आयिल्लो लोकप्रतिनिधी आहा
ताणें बिल प्रायव्हेट मेंबर बिल मूव केलें तुमी कित्याक ते पास करना बाय पार्टिजन सपोर्ट म्हणजे अमेरिकन काँग्रेसीन जाता अक्रॉस पार्टी लायन्स पीपल सपोर्ट सर्टन बिल्स कित्याक जायना ओके टेल हिम टू विथड्रॉ यू मूव इट you get it approved. There is no problem. It's not about credit, Speaker sir. It is about preserving what is left of Goa. आमची डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी आमी जर राखतले जाल्यार हे बिल सपोर्ट करूंक जाय आसलें तुमचो डबल इंजिन सरकार कसल्याचो ह्याच नरेंद्र मोदीन प्रायम मिनिस्टर जावचे पयलीं येवन लोकांक उतर दिल्ले मेडशे की आपूण मान दिता तुमच्या डिमांडाक म्हणून कित्याक पर्रीकारान तेन्ना ताका सांगिल्लें की आमकां आवर डिमांड इज नॉट अलायन टू अ इकॉनॉमीक पॅकेज म्हणून It's not about money. It's about identity. It's about self-respect. Speaker sir, हे तुम्ही कित्याक करूंक शकना म्हणटगर हांव म्हाका दिसता I am using this occasion to say that you are doing injustice to Goa. That you never wanted Goa to be having an independent entity. You wanted it to be merged. ना जाल्यार आमी जेन्ना तेन्ना जॅक्सी केरीचो पुतळ्याचेर उलयले सगळ्यांक एलर्जी कशी जाली अरे कित्याक जाता एलर्जी म्हाका कळना मायकल लोबो उलयतालो आज मायकल लोबो खंयच ना खंय गेलो स्पीकर सर आज गोंयांत लोक कित्याक येतात पीपल आर कमिंग टू बाय समथींग बाय वॉट बाय अ व्यू बाय अ हिल बाय अ बीच बाय अ विलेज and then to slice it, to monetize it and to flip it. Not to live with us, but to profit off us. Speaker sir, सरकार हायवे बांधता, झोनिंग प्लॅन करता, क्लिअरन्सीस बेगीन जावपा खातीर बिल मूव करता, पायपलायनी घालता, पावर लायनी घालता, लास्ट मायल कनेक्टिविटी दिता इंटरनेटाची. Each project is sending a message. To whom? To speculators. Not to Goans, that Goa is up for sale. Speaker said, this is how paradise is destroyed. It is not by war, but by investment backed by the state. Or investment म्हणून हाडप आणि गोंय आमचे विकपाक आसा म्हणून सांगप. स्पीकर सर, आज हे बर्च जेन्ना ट्रेजेडी जाली तेन्ना कोण मेले? भायले मेले. जे भशेन आज आमी खाजनाचेर उलयला आनी सगळ्या प्रिजर्वेशनाचेर उलयला आज काल तांचे फाल्यां आमचे जावंक शकता ही परिस्थिती हाडल्या. स्पीकर सर, आज एक रापणकार जेन्ना आपली बोट घेवन सकयल वता तेन्ना थंय एक प्रायव्हेट गार्ड आसूंक शकता. सांगता तो ना ही जेटी जाल्या म्हणून. एग्रीकल्चरान तो थंय बोर्ड बांदूंक शेतकाराक मेळटा नो एनी प्लॉटिंग लक्झरी विलास कमिंग सून म्हणून. रेल्वे जेन्ना झाडार चढून वता तेन्ना तो म्हणटा प्रायव्हेट प्रॉपर्टी सोल्ड म्हणून. स्पीकर सर, अशें जेन्ना जाता तेन्ना गोंय म्हणटा तें धोक्यान आहा. आनी गोंयचो ओपिनियन पोल, आमची अस्मिताय आनी स्पेशल स्टेटस ह्यो तीन सेपरेट आयडिया न्ही. इट इज वन कंटिन्युअस स्ट्रगल. It is a struggle to keep Goans from becoming tenants in their own house. आमचे घरानूच आमी मुणकार जावचे न्ही. हाजे खातीर हें स्ट्रगल. 1967 आमी आमचे पॉलिटिकल एक्झिस्टन्स प्रोटेक्ट केले. 2026 आमी आमचे इकॉनॉमिक आनी कल्चरल एक्झिस्टन्स प्रोटेक्ट करूंक जाय. आमी चिंतपाक जाय आमची भुरगीं गोंयांत आसतलीं म्हणून. आनी हें कशें जावंक शकता? आता स्पीकर सर, we are no longer being asked to merge with Maharashtra. We are being merged into a market that does not know our songs, that does not know our fields, our khazans, our chapels, our temples, our churches, our mosques, our mandos, our theaters. स्पीकर सर, ताजे खातीर हे स्पेशल स्टेटस गरजेचें. जे स्पेशल स्टेटस अक्रॉस पार्टी लायन सगळे सपोर्ट करतात. आणि ज्याचेर आता काय उलयना बाब श्रीपाद नायकान सांगला की ना ते जायना म्हणून. आता म्हळ्यार कितें अळंग पद्दतीन ताणें सांगलें की मोदीन उलयल्ले ते खेटके हे म्हणून ते चुनावी जुमला म्हणून. स्पीकर सर, जें कितें आमच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशनान उलयलां, रिस्ट्रिक्शन ऑन सेल ऑफ एग्रीकल्चर एंड कोमुंदाद लँड, कल्चरल कम्युनिटी रायट, फर्स्ट रायट ऑफ परचेज टू लोकल बॉडीज, डोमिसायल लिंक्ड अफोर्डेबल हावसिंग, हे खूब इश्यूज जे आहा ते हांव म्हजे सगळे सहमत आहा तांच्या. पूण हांव एक सांगूंक सोदता स्पीकर सर की गोंय म्हणटा तो एक ब्रँडूच न्ही. गोंय म्हणल्यार एक ब्रोचर न्ही.
गोंय म्हणल्यार एक स्ट्रेट लायन नी बॅलन्स शिटीचेर गोंय म्हणल्यार खूब जे गोंयकारपण आमी उलयतात तेजे सो ताजे खातीर आयचे ओपिनियन पोलाक आमी एक निर्धार करूंक जाय संकल्प करूंक जाय की आमकां स्पेशल स्टेटस कोण दिता ताजे बरोबर आमी रावंक जाय आमची असली रिजनल पार्टी पासून स्पेशल स्टेटस दिवंक शकता कशें की तुमी भायले आयल्यार तुमकां धांवडा येतले म्हणून मारून ते करूंक शकता आमी नाजाल्यार नॅशनल पार्टी सरकार बदला आनी जो कोण स्पेशल स्टेटस दिता ताजे बरोबर आमी रावंक जाय स्पीकर सर आमच्या आजये बी आशिल्ले पळय बापूय पसून आजये म्हणटा हांव ताणी 1967 गोंय सालबार केलें विथ करेज एंड क्लॅरिटी आमी तांचे आतां हेर आमकां एक क्वेश्चन येतलो आमची भुरगीं विचारतलीं तुमचो जेन्ना टर्न आशिल्लो तुमी कितें केलें तुमी गोंय विकलें काय यू स्टूड गार्ड स्पीकर सर वी चूज टू स्टँड गार्ड आनी तुमी गोंय विकूंक काडलां हें क्लियर जाल्लें आहा जय गोंय जय हिंद Alton Bab. Speaker sir, I rise to speak on the resolution moved by leader of opposition. Speaker sir, पयली स्वादेर सोमेश गोंयकारांक आजच्या ओपिनियन पोला त्या दिसाची उनोनीत परबी. स्पीकर सर, बाबयुरीन उलटे भाशेन काळजा मनासून म्हाका दिसता आमी काँग्रेसाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तेन्नाच्या लिडरान जे विजन घेवन गोंयांक म्हाका दिसता गोंयकारांक आपणाले हक आपणाले जे ओपिनियन आहा ते मुखार काडपाक आमकां एक संदी दिली आनी आज आमी गोंयकार म्हूण आमकां वळखतात स्पीकर सर आज जो आम 40 आमदार आसाय आनी फाटीं एक इशू जाल्लो नॉर्थाक तेन्ना हांवें म्हणलें आय एम अशेम्ड टू बी कॉल्ड ओ बी एज MLA ऑफ गोवा बिकॉज आय कॅनॉट सेव माय फेलो गोवन्स गोंयकारां पासून हांव कांय करपाक शकना कित्याक आज परिस्थिती गोंय अशी आहा की गोंयां भायल्यान गोंयकारांक दादागिरी करतात स्पीकर सर आज म्हाका दिसता हें जेन्ना तेन्नाच्या लिडरान वो तेन्नाच्या लोकांन चिंतिल्लें गोंय आमकां गोंयकारां पासून कित्याक सांबाळपाक जाय आशिल्लें तें बट आज तरी आम तरी खंय तरी चोयल जाल्यार आज कितें दिसती पडटा आज जे आमगेल्या पुर्वजांनी गोंय वो गोंयकारपण म्हूण जे चिंतलोलें आज तें ना आज म्हाका दिसता इतलें जालां की गोंयकारांचें कोणूय आयकना हांव खंयच्या सरकाराचेर दोश दिना बट आज परिस्थिती गोंयकारांक कितें जाय तें मेळना जो उलटा जाता गोंयकारांक कितें मागता तें मेळना आनी आज हे जिम्मेदार कोण म्हळ्यार आमी 40 आमदार आसतले हांव कोणाकूय बोट दाखयना कित्याक आमगेले गोंयकार मूळ गोंयकारपण जी आमगेली म्हाका दिसता ही ब्युटी आहा गोंयकारांची बाकी संवसारांत खंय आसपना हो आमचे मदें संबंद आहा हो कल्चर आहा गोंयकारां मदें खंय मेळना आज रॉंग पॉलिसीज मायट बी द रॉंग पॉलिसीज ऑफ द गव्हर्मेंट बॅड गव्हर्नन्स जे सरकारामध्ये बॅड गव्हर्नन्स जाता तेका लागून हांव खंय तरी हाडपडे अकाउंटेबिलिटी ना जेन्ना मुडोर उलयताले एक प्रोग्रामाचे क्रिसमसाचे कोण म्हणटा कोण हुंयसून घायले तें खबर ना सो देर इज नो अकाउंटेबिलिटी कोणूय येवन कितें कोण वचपाक शकता गोंयकारांचेर आज नांवां कोण लामाणी आहा तो नायक जाता आनी कोण आहा तो फेर्नांदीस जाता कोण हुंय कोण वयताय नांव घेवन वयताय आज गोंयकारपण म्हणटा हुंय वाला आज गोंयकार म्हणटा ना आनी आमी दुसऱ्या बोट दाखोवच न्हू पयलीं सद्याक आम 40 जाण आमदार आय आम 40 जाणांक पयलीं बोट दाखोवपाक जाय कित्याक आम तरी समज MLA इज वॉट वी हॅव टू फॉर्म एक लेजिस्लेटिव्ह एक लॉज करपाचे आमी तरी समज गोंयकार आम सांबाळना आमी व्हडली सगळी भाशण दिली कांय फायदो ना स्पीकर सर आज म्हाका दिसता मूळ गोंयकारपण म्हणटा हुंय तरी काबार जाला आज सांगले ते प्रमाणे शेतां दोंगर भाटां ही सगळीं काबार जाली कोण कितेंय कोता मूळ गोंयकारपण जे आमगेले मूळ गोंयां जे पयलींचे जे हेळ आशिल्ले तियात्र आशिल्ले ते तियात्र थोडे म्हाका स्वता पयलीं तियात्र गोंय रिलीज जाताले आनी UK वयताले आज UK रिलीज जाता आनी गोंय येताय हें कित्याक पासून जालां कित्याक आमगेले हें जे ट्रेडिशन आहा तें सांबाळपाक शकले न्हय आज जे आमगेले फुगडी आहाय जे आमगेले बाकीचो कल्चर आहा ट्रेडिशन आहा शिगमा आहा कार्निवल आहा हे सगळे आमी तोडे करून दुसरे भाशेन जाला पयलीं कार्निवला फ्लोट्सूय आनी आज कार्निवला फ्लोट्सूय शिगम्या तरी म्हाका दिसता जायत तेंगेल्यो अजून आहा ते राम कृष्ण रावण हे सगळे कितें कितें आहा तें दाखयताय बट जायत कडेन कार्निवलाचे लोक वस्तू डिफरंट हितून गेले बट आज म्हाका दिसता गरज आहा आमी पयलीं सद्या 40 आमदार सारके रावपाक जाय कित्याक लोकांनी आमकां चान्स दिला गोंय सांबाळपाक आमी पयलीं सद्या सारकी न्हय आमचे मदें डिफरन्स जाता मायट बी पॉलिटिकली वी विल बी डिफरंट
BJP, Congress, RG, AAP, Goa forward सगळे आसतले. But when it comes to Goa, we should all be united. And ना जाल्यार भायल मनीस येवन आमचो फायदो घेतलो, which is completely wrong. Speaker sir, पयलें वखदां हांव फातोरपी गांवचो आनी आमगेल्या गांवांत मुगेल्या गांवांत जेन्ना फेस्त जाता आमगेले म्हाका 100 लोक आहले, म्हाका 40 हिंदू भाव आसतले. बट आज कितें जालां, थोडे जाण ग्रुपान ते तुका दाखोवन दिताय तूं कोंकणो, तूं हिंदू, सॉरी तूं क्रिस्तांव आनी तूं मुसलमान म्हूण. हें पयलीं गोंय नाशिल्लें. पयलीं कोण कितें खाता, कितें घाता, कोण पिता तें कोण विचार नासलो. बट आज गोंयांत थोडेशे मनीस आहाय ते तुका दाखोवन दिताय. हांव तरी तिगांनी तूं हांव आनी आमगेलो कोणी एक मुस्लीम भाव तरी बॉम्बेक गेल्यार कोण कळपाना कोण. हांव धंदे आहा, मुगेलो कार्पेंटर मुस्लीम, मुगेलो इंजिनियर हिंदू आनी हांव कॅथलीक. आमी तिगांनी आख्खे गोंय आख्खे संवसार भोंवताले. भायर गेल्यार कोण कोण आहलो. बट आज अशें जालां की थोडे जाण मनीस तुका दाखोवन दिताय बाबा तूं हिंदू, तूं क्रिस्तांव आनी तूं मुसलमान म्हूण. हें पयलीं गोंय नाशिल्लें. हें गोंय कोण तशें करून दाखयनाले. हें म्हाका सोदता जे सरकार इन पावर आहा तेमी बंद करपा जाय. हें तेम दाखोवन दिवपाक हे जे थोडे जाण सपोर्ट करताय हे जे बंद जावपाक तेन्ना गोंयकारपण वतलें. पार्टी मनीस म्हूण कोणाकूय प्रोटेक्ट करपा येना. कसलें राजकारण हूंय देवाचेर, धर्माचेर, जातीचेर, कातीचेर वरपा येना. आज राजकारण म्हाका दिसता हांव काँग्रेसान इतले वर्स राज केलें, असलें नाशिल्लेंच. कसले जातीचेर उलोवपाची, जातीचेर हेजेर केन्नाय राजकारण जाशिल्लें. आज पॉलिटिकल फायद्या लागून, पार्टीच्या फायद्या लागून लोक हो कोंकणो, हिंदू आनी हो मुसलमान करताय, वीच इज रॉंग. आमाज अस्मिताय दीस मानयताय. हे मानयता आसतना म्हाका दिसता आमी गोंयकारान पयलीं हांव पोत्तुनी म्हणटा 40 आमदारांनी आपणागे मनशाक जाग्यार घालपा जाय. आज आपणागे मनशाक पॉलिटिकल पार्टी सेव करपाक आज आमकां डिवायड करताय, वीच इज टोटली रॉंग. स्पीकर सर, म्हाका दिसता आज गोंयकारां मदें सगळ्यांनी युथा बाब विरेशान उलयला, बाब वेंजी उलयला, सगळ्यांनी युथाचेर उलयले. आनीक हांव म्हणटा पयर 50 जालो युथांनी वलना. बट आतां म्हाका दिसता युथ आहाय तेमी आमगेल्या म्हाका दिसता युथांनी गोंय सांबाळपाक गरज आहा. आनी तांकां सांबाळटा जाल्यार आमी पयलीं सद्या 40 आमदार आहाय तांकां एक बरी दिशा दाखोवपाक गरज आहा. स्पीकर सर, हेजेर उलयता आसतना कॅप्टनाक एक क्वेश्चन आहले आनी तेजेर म्हाका दिसता थोडे एक मॉन्युमेंट्स ऑफ गोवा म्हूण एक क्वेश्चन घाले आनी तेजेर 57 मॉन्युमेंट्स दाखयले गोंयचे. तितून आमगेले चर्चीज आहाय, टेम्पल्स आहाय, लेक्स आहाय, केव्स आहाय, मस्जिदाचे एक आहा पोंडा दुनिया दिस आर प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट्स. हे जे म्हाका दिसता आज सांबाळपाची गरज आहा. गोंयकारपण म्हणटा तें गोंय सांबाळटले. आज भायले लोक पर्यटन कितें येता, ट्युरिस्ट कितें येता, गोंय ही युनिटी, हे नॅचरल ब्युटी चोवपाक गोंय येता. आनी म्हाका स्वता आमी तरी हे सांबाळपाक शकनाय. We are all useless as 40 MLAs. I don't want to point out to BJP, neither any other party. As MLAs, we have to be firm in protecting Goa. And म्हाका दिसता खरेंच आमगेले जे पयलेचे लिडर आसले ते चिंतलोले तरी आमी साकार करता जाल्यार आमी पयलीं 40 सारके आसपा जाय गोंय सांबाळपाक. देव बरें करूं. निलेश बाब. I rise to speak on the अस्मिताय दीस अशें आमी सगळे म्हणटा. पूण एक लक्षान हांव हाडूंक सोदता फ्रॉम माय ओन सेल्फ. म्हणजे हांव इतलो जाणटो न्ही, पूण आय हॅड अ फादर who was part of a movement which existed, and he used to always tell me, and that is what I'm bringing facts today on the floor of the house. Whether my colleagues like or don't like, that's a separate thing. But as today, I feel I should speak. Speaker sir, जेन्ना पुरुषोत्तम काकोडकर एक मनीस आसा, हांवें कोण नांव घेना तेजें, आनी आय थिंक ही इज वन ऑफ द इन्स्ट्रुमेंटल पर्सन्स जे आज आमकां हे गोंय अशें उरपा खातीर, बाकीचीं नांव हांव कोणाक डिसग्रेड करूंक सोदना, कोणाक काडूंक सोदना, पूण पुरुषोत्तम काकोडकर तो तेन्नाचो काँग्रेस लिडर इन 1961. आनी जेन्ना 1961 डिसेंबरान जेन्ना गोंय लिबरेट जालें तेन्ना इतलो फोर्स आशिल्लो की गोंय महाराष्ट्रान मर्ज करपाक. पूण काँग्रेसीचो लिडर पुरुषोत्तम काकोडकर आनी म्हजो बापूय जो हांव खबराल गॉड फ्रेंड आशिल्ले, आनी तेन्ना पुरुषोत्तम काकोडकराक नेहरूक सांगलें की तूं जर तशें करता हांव काँग्रेस सुट्टलो. आनी तेन्ना नेरून ताका आश्वासन दिलें की आपण गोंय महाराष्ट्रान मर्ज करना, आपण ती युनियन टेरिटरी डिक्लेअर करता. हो फर्स्ट भाग जालो.
नंतर खुबशे इलेक्शन जाली 63 म्हजो बापूय तेका पुरुषोत्तम काकोडकर रावलो, म्हजो बापूय रावलो. म्हजो बापूय काँग्रेस कॅन्डिडेट आसलो कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युन्सी, फर्स्ट कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युन्सी. म्हजो बापूय काँग्रेस कॅन्डिडेट तेन्ना आनी ही लॉस्ट द इलेक्शन. ऑल काँग्रेस कॅन्डिडेट्स लॉस्ट द इलेक्शन. ही सेव्ड हिज डिपॉझिट. आनी ह्यो स्टोरी म्हजो बापूय म्हाका सांगतलो हांव जेन्ना ही नो मोर. पूण म्हाका दिसता आय शूड टेल दी स्टोरी that Purushottam Kakodkar then subsequently in 1966 when this movement of things were happening, he was also the Congress president then, and he told Indira Gandhi then that if you do not have this, because कितें जालें स्पीकर सर की जवाहरलाल नेहरू मेलो मागीर लाल बहादूर शास्त्री येलो आनी हितून भितर ह्यो गोश्टी जेन्ना जाताल्यो तेन्ना महाराष्ट्राचे सगळे फोर्स करताले गोंय मर्ज करपाक. आनी 66 जेन्ना ह्यो गोश्टी जावपाक लागल्यो तेन्ना पुरुषोत्तम काकोडकर तेन्नाय प्रेसिडेंट आशिल्लो काँग्रेस पार्टीचो आनी तेणें तेन्ना वीच इज गुड रिलेशन विथ इंदिरा गांधी सेड इफ यू डू नॉट मेक दर ओपिनियन पोल देन आय विल नॉट बी पार्ट ऑफ यू. आनी तो पळोवन गेलो स्पीकर सर. तेका आख्खे सोदताले पूण तो फॅमिलीकूय मेवना आनी कोणाक मेवना. तेन्ना म्हाका लक्षांत आसा खंय तरी जानेवारी 19 म्हाका दिसता एप्रील 1966 खंय तरी एक पत्र म्हाज्या बापाय कडेन आशिल्लें तें आतां म्हाका मेवना. तो ऋषिकेश गेलो की तेका सोदून तिणें एक लेटर बरयलें तेन्ना आनी तेन्ना कोण तरी प्रेसिडेंट ऑफ काँग्रेस पार्टी म्हाका लक्षांत ना आतां पूण तेन्ना तेणें दोगांनी तेका सांगलें की आमी तुका लागून ओपिनियन पोल दिता म्हूण गोंयान. आनी दीस इज वॉट इज द बिहायंड स्टोरी. आतां कोण कोणाचें नांव घेता आनी कोण घेना, कोण म्हणटा मागीर हो चेंज जालो तो चेंज जालो, तें सगळें म्हाका खबर ना. पूण म्हाज्या बापायन सांगलेली स्टोरी हांव आज म्हाज्या हावजान सांगता. आनी आय थँक वॉट एवर आय थिंक वन ऑफ देम Purushottam Kakodkar, because of his proximity to the Congress that time, had succeeded in keeping Goa what Goa is today. And I thank him first, number one. Number two, Speaker sir, जेन्ना गोंयान जेन्ना डिक्लेअर केलें की ओपिनियन पोल जाता, गोंयचे 25,000 लोक गोंयचे भायर, 25,000 लोक गोंयचे भायर प्लस इंडियाच्या भायर तेन्ना गोंयान येवन वोटींग केलें स्पीकर तेन्ना. आनी आज ते तेन्ना 3,17,633 वोटरां भितर जे 1,72,191 फॉर नॉट फॉर मर्जर केले आनी आमी नॉट फॉर मर्जर जावन गोंय आमचें गोंय उरलें. तितून कुडचडे एरिया भितर 1,431 लोकांनी आमकां मर्जर नाका म्हूण तेन्ना सांगलें स्पीकर सर. सो आय एम ऑल्सो पार्ट ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव कित्याक हें सांगता सर स्पीकर सर की खुबश्यो गोश्टी आसा. आज उदय भेमराव इज स्टील अलायव आनी राष्ट्रमत पेपरार तो बरयतालो तेन्ना आनी ही वॉज पार्ट ऑफ दॅट एट VM साळगांवकराचो पेपर तो. आनी VM साळगांवकर पेपर तो फुकट दिलो सगळ्यांक आनी ही स्टूड बाय एज अ इंडस्ट्रियलिस्ट ही स्टूड बाय द नॉट टू मर्ज, नॉट बिकॉज ही वॉज अफ्रेड that he would lose mining business. He stood because he made. आज आमी गोंय विसरता स्पीकर सर. तो मायनिंगान तेणें पयसो केलो आनी तो गोंयान म्हणपालो हे तांबडे मातयेक हांवें पयसो केलो ते हांवें परतून दिवपाक जाय आनी हे गोश्टी खातीर तेन्ना केली सर. ही खुबशी गोश्टी आहा. आज म्हजो बापूय आसलो जाल्यार तुमकां हांव सांगतालो पूण ह्यो गोश्टी हांव कित्याक सांगता स्पीकर सर. आज आमी म्हणटा आमी ब्लेम करता हेका तेका तेन्ना बापूय सांगतालो म्हजो एक तेणी चूक केली म्हणपालो तेन्ना. पुरुषोत्तम काकोडकर asked to give a special status to Goa like how they gave in northern Indian state, but that they did not agree. And if Congress had agreed then, that we would have not been shouting like this, what we are shouting, kan dongar udaile, and te udaile. But anyhow, that is part of history. What I am trying to say, Speaker sir, that today we have gone far ahead, and we should all protect Goa. That's one part which we should say. Second part जो आसा, आज जो आमी म्हणटा की आमी गोंया सांबाळूंक जाय. आसता आमी गोंयान आमचे जे लोक गोंय विकता म्हणजे आमीच विकता. म्हाजो जागो हांव विकता, हांव गोंयकारूच विकता स्पीकर सर. हे पयलीं आमी आमच्या मनान घालपाक जाय की जागे जे आमकां येयले पुर्वजान दिल्ले जागे ते खंय तरी विकून खंय तरी वयता. सो हे आमी पयलीं सांबाळपाक जाय आमच्या गांवचे. तुजें सांगताच आमचे जागे जे आमच्या पुर्वजान दिले ते विकता. सो गोंयान पयलीं जे आपणाचे जागे ना विकप जे करप हे म्हाका अशें इम्पॉर्टंट. जर टायम उलयना स्पीकर सर, जे कोणें आमकां अस्मिताय दीस दिलो, आज आमदार म्हणून हांगा बसला 3 टायम आमदार, हांव त्या मनशाक सगळ्यांक सल्यूट करता. पूण बाब पुरुषोत्तम काकोडकर जो आसा ताका चड सल्यूट करता हें सांगून हांव म्हजें उतरां बंद करता स्पीकर. थँक्यू स्पीकर सर. बाब रदल्फ हिस्ट्री
प्रायव्हेट मेंबर पीएल स्पीकर सर, रेजोल्युशन जे आमच्या युरी आले हांव आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी दुसऱ्यांनी हाडलेल्या तेजेर म्हाका उलोवपाचें आहा. ओपिनियन पोल हो 16 जानेवारी 1967 जो घडून येयलो आनी तो तर घडून येयना जाल्यार आयज आमी हिंगासर हिंगा असेंब्ली भवन आसपाची नासली. आमी आसपाचे महाराष्ट्रान आनीक म्हाका दिसता थिंगासरूच असेंब्ली आसपाची आनी गोंयान एक 2-3 जाण MLA आसपाचे आनीक हो दीस आमकां पळोवपाक मेळपाक नासलो. आनी त्या टायमार आमच्या काब्रालान सांगले ते हिसपान पुरुषोत्तम तसो जॅक सिकेर आमचो पुरुषोत्तम काकोडकार उदय भेंब्रो तेन्ना मामी आमकां सांगपी आनी मामी त्या टायमार खूब आमच्या सांताक्रुजच्या लोकांक एक 500 बायलांक त्या टायमार घेवन मामी पणजे येयलेली आनी तेन्ना अशीं बायलां भायर सरनासलीं आनी फर्स्ट टायम मामीन तांकां कन्विन्स करून तांकां मोर्चा काडलेली. आनीक तशीच तितलेंच न्हू मामी म्हाका खूब सांगताली हेज्या बद्दल. एक पाट तांकां पेडणे पासून वयचें पडलें, पेडणेच्यान ती गाडयो फोडटाले, कोणूच वचनासलो तेन्ना कॅम्पेन करपाक. तेन्ना मामी गेली, मायक घाल्लो, महाराष्ट्रान नेसन गेली आनी थिंगासर ते सगळे लोक सजमले की महाराष्ट्राक सपोर्ट करता ती येयल्या म्हणून. आनी मागीर तांकां गमलें जेन्ना स्पीच दिता तेन्ना की ही गोंयच्या सपोर्टाक येयल्या म्हणून. आनी तेन्ना सगल्यांनी गोमतात तेंचेर फातर मारपाक कॉमेस केले आनी मामीचेरय फातर पडले. आनी मागीर तेन्ना मामीन मायक घेतलो आनी मामीन तांकां सांगलें आमच्या भावाच्या हातीन मरपाक आपणाक व्हडले भाग म्हणून आनी आमी तुमकां बरें आनी कितें वायट तें सांगपाक येयल्या म्हणून. आनी अशें करून मागीर थोडे त्या टायमार जाणटे फुडें सरले आनी तेणी ती आडयली. हाडून तेणी सांगलें की सारकें म्हणून ती येयली आमकां सांगपाक, आमकां फोर्स करून घेवंक ना म्हणून. हे भाशेन आमची त्या टायमार आमची मामी झगडलेली आहा. ताका म्हाका दिसलें की मामीचें मातशें सांगचें म्हणून. तश्यो खुबश्यो स्टोरी म्हाका मामीन सांगलेली आहा. ही एक स्टोरी हांवें चिंतली सांगपाक आनी आयज ताका लागून हो बरो दीस आमकां पळोवपाक मेळलो आनीक देव बरें करूं. थँक्यू स्पीकर सर. क्रूज सिल्वा. स्पीकर सर, हे रेजोल्युशन आमचे ऑपोजिशन लिडर युरीन हाडला ते सपोर्ट करपाक उलोवपाक उबो रावलो. पयलीं सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा सोगटे जे ओपिनियन पोलान लिडरान ते सगळे लोकांनी पार्ट घेतलो आनी आमचें गोंय राखून दवरलें म्हणून. जें रेफरंडम जाल्लें तें एक युनीक रेफरंडम आमच्या डेमोक्रेटीक आमच्या कंट्रीन जाल्लें तें. स्पीकर सर, हांव ल्हान आसतना म्हाका एक उगडास जाता. जेन्ना आमी तियात्रां वयताले ती 40 वर्सां पयलीं आनी तियात्रां सदां आमचे तियात्रीस कांतार म्हणटाले. उगडास येता एम बोयराचो. तो सदां म्हणटाले कांतरां गोंय आमचें वतलें म्हणून, गोंय आमचें चोरून वतलें म्हणून, गोंय आमचें भाटां वतलें म्हणून, गोंयचीं शेतां वतलें म्हणून, गोंयचें मायन वतलें, गोंयचे न्हंयो वतले. आयज ताचें खरें जालें काय? आयज आमची गोंयचीं भाटां गेलीं, गोंयचीं शेतां गेलीं काय? गोंयचे दोंगर गेले. आयज गोंय काबार जालें. जे ओपिनियन पळोवन आमचें गोंय राखून दवरलें तें आयज आहा काय? आयज गरज आमी सदां इलेक्शन येता तेन्ना म्हणटाय हो लिमांड चान्स, हो लिमांड चान्स गोंय सांबाळपाक हो इलेक्शना टायमार. सो हांव म्हणटा ही जें आयज कितें जाता गोंया त्या गोंय उरना. आयज कितले कन्वर्जन जाताय, कितले इलिगल बिजनस चलताय, हें गोंयकारांक गोंयचें नांव पिड्यार करता. सो हांव रिक्वेस्ट करता आयज सोगटे गोंयचे पासत सोगट्यान एक जावपाक जाय आनी गोंय आमचें राखपाक जाय. आनी गोंय आमी राखता जाल्यार पयलीं सद्यां म्हाका दिसता आमचो रिजनल प्लॅन आसा तेचे भायर आसता त्या सुगरार जाल्लो तो पयलीं जाग्यार हाडपाक जाय आनी आमीचे जमिनी राखतले न्यू रिजनल प्लॅनाक हाडपाक जाय. स्पीकर सर, आमचे जे गोंय जेन्ना ओपिनियन पोल जाल्लो रोमी कोंकणीन एकदम इम्पॉर्टंट रोल केल्लो. रोमी कोंकणीन लोकांक एकठांय केल्ले. आयज रोमी कोंकणीचे हे स्क्रिप्ट सांबाळ आमचे ते मोगी आहाय ते मागताय, एक डिमांड कोत्ताय रोमी कोंकणी राखपाक आमच्या स्कॉलांनी प्रायमरी स्कुलांनी ते इंट्रोड्यूस करची म्हणून ही मागणी आहाय. सो कोंकणी आमची सांबाळपाक जाय. जे कोंकणीन आमचे रोमीक एका ओपिनियन प्लस जशें सांबाळ्ळे तशें आमी कोंकणी राखपाक जाय मागता. सो आनी एक फावटी आतां सोगट्यांनीच आमचे MLA उलो मारला यूथ म्हाका गोंय तेमी सांबाळपाक जाय. जे बोयरान कितें सांगलां तेन्नाच आमी तें आयकोंक ना आयज हे स्टेजीर पावलाय. सो हांव मागता आयज सोगळे MLA उलो मारला ते युथान एकठांय जावचें आनी हें गोंय सांबाळचें.
माननीय आमदार उल्हास स्पीकर सर 16 जानेवारी आयज आमी जनमत कौल दीस म्हणून आमी मनयलो. गोंय केंद्र शासित प्रदेश म्हणून रावप किंवा शेजारच्या महाराष्ट्रान विलीन करप ह्या खातीर 1967 वर्सा जनमत कौल घेवप थारलें. जवळजवळ 3,88,432 वोटर, तेतूंतले 3,17,633 म्हटल्यार जवळजवळ 81% लोकांनी वोटींग केलें आनी 1,72,191 मतां ही विलीनीकरण नाका म्हणून वोटींग जाली आनी 1,38,170 वोटर्स विलीनीकरण जाय म्हणून मतां पडली आनी गोंय हे विलीनीकरण जावंक ना म्हणून आमी सांबाळपाक मेळ्ळें. गोंय स्वतंत्र जावपाक ह्या खातीर जायते आमचे फ्रिडम फायटर वावरले. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आसतले, जुलियो मिनेजीस ब्रागांजा, डॉक्टर त्रिस्तोदी ब्रागांजा कुन्ना, मोहन रानडे, लिबिया लोबोस सरदेसाय, शाबू देसाय अशे कितलेशे स्वातंत्र्य सैनिकांनी गोंय हे स्वतंत्र जावपा खातीर वावरले. 19 डिसेंबर 1961 गोंय भारतीय सैन्याने ऑपरेशन विजय अंतर्गत गोवा पोर्तुगीजा पासून मुक्त केले. 15 ऑगस्ट 1947 दिसा भारताक ब्रिटिशा पासून स्वातंत्र्य मेळ्ळें. पूण गोंयाक 14 वर्सांनी उपरांत 19 डिसेंबर 1961 दिसा पोर्तुगीजा पासून स्वातंत्र्य मेळ्ळें. 450 वर्सां पोर्तुगीजांनी राज्य केले आनी ज्या फ्रिडम फायटरांनी गोंय मुक्त जावपाक वावरले ह्या खातीर गोंयचे स्वतंत्र अस्तित्व सांबाळपाक मेळ्ळें. गोंय स्वतंत्र जातकच जायतीं सरकारां आयली. सगळ्यांनी गोंयचो विकास जावचो ह्या खातीर वावरले. आयज गोंयकारपण हे पळोवपाक मेळटा. आयज स्पीकर सर, म्हाज्या नावेली दवर्ली गांवांत आयज मुस्लिमाची जे मस्जिद आहा ताका तेकोन आमचे देवूळ आहा आनी त्या देवळाक तेकोन आयज चर्च आसा. म्हणजे ही एक गोंयकारपण हे आमच्या गोंयान आजू पासून पळोवपाक मेळटा. जावं आमचे क्रिस्मसाचे जेन्ना क्रिस्मस आसता तेन्ना आमचे हिंदू भाव आमच्या क्रिस्तांव भावागेर वयता. चवथ आसता तेन्ना आमचे क्रिश्चन भाव आमच्या हिंदू भावागेर येता आनी जेन्ना ईद आसता तेन्ना आमी मुस्लीम भावागेर वयता. हो एकचारपण फक्त आमकां गोंयान पळोवपाक मेळटा. आयज आमी गोंयकार भाग्यवान. तशेंच हांव म्हाकाय एक भाग्यवान समजता की आमदार म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपी खाली गोंय प्रत्येक क्षेत्रात फुडें वयतना पळोवंक मेळटा. जय गोवा. स्पीकर सर, लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाबजुरी आल्लेमो हांच्यांनी आज 16 जानेवारी ह्या अस्मिताय दिसात आनी अस्मिता दिसाय तेज्या प्रायवेट रेजोल्युशन हे आयला. हो योगायोग म्हणपाचो खरें म्हणजे आनी हिस्ट्री की त्या निमित्तान त्यांनी जे प्रायवेट रेजोल्युशन हाडलें. खरें म्हटल्यार स्पीकर सर, म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता कारण म्हाज्या मुख्यमंत्र्याच्या टेन्युअरान ह्या वर्सा पासून हो दीस जो आसा पळय न्ही, हो परमनंटली अस्मिताय दीस म्हणून सरकार ह्या फुडें कायमचे मनयतले. ओके, लास्ट इयरूय बी. आनी हो फक्त म्हणजे हांव एक सांगता म्हणजे हो दीस जो आसा पळय न्ही, हो नॅक्स्ट जनरेशनाक कळपाक जाय म्हणून खूब म्हत्वाचो आसा. ताकाच लागून पोरू हाची सुरवात केल्ली. बट पोरू आमी फक्त गव्हर्मेंट कॉलेज खांडोळा हांगासर केलो. बट अंदू ऑलमोस्ट इन ऑल हायर सेकंडरीज कॉलेजीस हाच्या खातीर वेगवेगळी कॉम्पिटिशन्स आनी वेगवेगळे कार्यक्रम ऑर्गनायज केल्या की बाबा एक्झॅक्टली अस्मिताय दिन म्हटल्यार कितें, फुलाक काय पानांक. बट एक गजाल स्पीकर सर खरी आसा की गोंय हे वेगळें उरपाक जाय. तेन्नाच्या कंडिशनान तेन्नाच्या बऱ्याच जाणांचे डिफरन्सीस आशिल्ले, हांव तितूर वचना. बट वेगळें उरप हे गोंयच्या राज्या खातीर हिताचें आशिल्लें तेन्ना दवरलें. जेंच्यांनी अस्मिताय दीस हो म्हणजे त्या सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता की गोंय वेगळें राज्य उरलें. कालांतरान तें घटक राज्य जालें म्हणटा तशें आनी आमी हे पूर्ण राज्याचो दर्जो आमकां मेळ्ळो. आयच्या ह्या विधानसभेंतल्यान मुख्यमंत्री म्हणून हांव उलयतानाय बी खूब खोस भोगता. स्पीकर सर, आमी पळयता की ह्या नक्की रेजोल्युशनांतल्यान ताका कितें जाय आसलें हें म्हाका कळना. वेगवेगळे विशय तेणी बरयल्याय बी आनी वेगवेगळे विशय उलयल्याय बी. आतां आनी सांगू नाका, आयकलाय
म्हणून सांगता स्पीकर सर. हय स्पीकर सर ऐकलाय, बट तेणी सांगला त्याच्यापेक्षा चड मातशें फुडें हांवें केलां. हांव कित्याक सांगता स्पीकर सर, गोंयची अस्मिताय राखून दवरता आसतना त्याच्या कुंकळेचो उठाव जो जालो तोय तितकोच याद दवरप, कारण तो पळोवंक वचत जाल्यार भारत देशांतलो पयलो उठाव परकीय राजकीय शक्तीच्या विरोधात असलो हे तितकेच म्हत्वाचे आशिल्ले आणि तेका राज्य मान्यता दिवपाचें काम प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन स्पीकर सर ते केल्लो. स्पीकर सर कुंकळेंत खूब जाण जावन गेले, बट हांव म्हणटा म्हजें भाग्य, कारण कुंकळेंतल्या उठावाक राज्य मान्यता दिवपाचें काम हे म्हज्याच सरकारांतल्या काळांत जालें. स्पीकर सर दिपाजी राणेंचो बंड हे सगळे जाणा आशिल्ले, बट तो पुस्तकांतूय येवंक नासलो आनी ताका राज्य मान्यताय मेळोंक नासलो आनी तो थंयसर आशिल्लो किल्लो हो पुडूक पावल्लो. पण आज केन्ना तरी कालांतरान ह्या गोंयच्या इतिहासांत उरलो दिपाजी राणेंचो बंड हो कायमचो राज्य मान्यता दिवपाचें काम हे म्हज्याच सरकाराच्या वेळार जालें. आनी स्पीकर सर हांव पिंटोचो बंडय विसरूंक ना. पिंटोच्या बंडाच्या खातीर याद करपा खातीर 13 डिसेंबर हो डेट मार्क करून पिंटोचो बंड तेकाय राज्य मान्यता दिवपाचें काम हे म्हज्याच सरकारान केलें हे तितकें म्हत्वाचें आसा. ही गोंयची अस्मिताय आसा, ही गोंयची वळख आसा. सातत्यात गोंयचो फ्रिडम स्ट्रगल फ्रिडम मुवमेंट हो सातत्यात झपाट्यान पयलीं पासून जे आशिल्ले पेटोवन उठपाची ताकद एक गोंयकाराच्या मदीं आशिल्ली आनी ती ताकद खरें म्हटल्यार आमी पळयता की कालांतरान म्हणजे आमी म्हणटा की उलयता आसतना कोणी तरी सांगलें की इंदिरा गांधीन म्हणाले ते आमकां अस्मिताय दिन मनोवपाचो एक हे दिलो. 14 वर्सां जो लेट जालो तेय बी कोणी दिले आनी कित्या खातीर दिले तेय एकदांचें सांगचें. म्हणजे आमच्या गोंयकारा खातीर ताका 14 वर्सां पोर्तुगीजाच्या जुलमी राजवटीत आनीक चड 14 वर्सां रावचें पडलें. स्पीकर सर 15 ऑगस्ट 1947 नाजाल्यार त्या 2-3 वर्सांक जर जालां जाल्यार भाशा प्रांताच्या आधाराचेर म्हणजे भाशेच्या आधाराचेर राज्यां डिवायड जातालीं. तेन्नाच डिवायड जावन गोंय हे कोंकणी राज्य वेगळे राज्य आमकां मेळटलें आशिल्लें, तितूर दुबाव नाशिल्लो. बट हांव तितूर वचना स्पीकर सर, म्हाका आत्तां वचपाचो ना. एनी हांव आमकां गोंयची आमकां गोंय हे वेगळें राज्य सातत्यात आमकां दवरपाचो आसा. गोंयच्या सैमाची आनी गोंयच्या पुराय न्हंय आनी बाकी सगळो एक गोंय तशें पळोवंक वतात जाल्यार सह्याद्री घाट आनी हेवटेंतल्यान समुद्र म्हटल्या उपरांत एके वाटेंतल्यान आमी पळयता की इको सेन्सिटीव एरियाज आनी दुसरे वाटेंतल्यान आमी CZMP हे सांबाळटा आसतना 66 कवरेज ऑफ द ग्रीन कवर आनी उरलेलो हेवटेंतलो CZMP जो कवर करता तो पोर्शन काडीत जाल्यार 22% फक्त जे आसा पळय न्ही हे डेव्हलपमेंटा खातीर उरता आनी तितूरूय बी गोंय राज्य खूब बऱ्या पद्दतीन डेव्हलप करीत आसा. स्पीकर सर आमी जशें म्हणटा की गोंय राज्य विकास करीत आसतना थोडेशें हांवें पयरूय म्हटलां सायड इफेक्ट आसात ना न्ही, हांव ना म्हणना, सायड इफेक्ट आसात, बट तरी सुद्दां एक 2-3 गजाली म्हत्वाच्यो आसा. सरकाराची जमीन सरकार विकिना. बरेचशे जाण जे आहा पळय न्हू सरकाराची जमीन सरकार विकिनात. कोणी जमनी विकल्यो म्हणजे कोणी गोंय विकलें हें पयलीं पळोवचें पडटलें. सुरवात कोणी केली ओके हाजे पयलीं पळोवची पडटली. मागीर तेजो मोल जसो वाडोवंक लागलो काय सगळ्यांनी मोठ्या प्रमाणात ते विकपाक सुरवात केल्या. बट एक गजाल स्पीकर सर युनिफॉर्म सिव्हिल कोड फॉलो करपी हे गोंय राज्यच आसा आनी लँड रेव्हेन्यू कोड्स हे वेगळ्या पद्दतीन सांबाळून दवरपी आपले लँड रिकॉर्ड्स फाटले सिन्स फ्रॉम द 18th century कित्याक म्हाका दिसता 15th century पासून जे लँड रिकॉर्ड्स काही जणांचे आसात. बर्थ आनी डेथ सर्टिफिकेट ह्यो फाटल्या 4 जनरेशनाच्यो मेळपी सिन्स फ्रॉम द 16th century पर्यंत ह्योय गोंय राज्यांतूच मेळटा नो डावट. ती तोय बी इतिहास आसा तसो पळोवंक वचत जाल्यार त्या ती युनिफॉर्म सिव्हिल कोड फॉलो करपी हे गोंय राज्य आसा. बाब उल्हास आत्तां उलयता आसतना त्यांनी सांगलें की गोंय राज्यांत केन्नाच म्हणजे मुस्लीम आनी हिंदू किंवा कॅथलीक आनी मुस्लीम किंवा हिंदू हांच्या मदीं झगड्यो जाल्यो अश्यो केन्नाच कोणी आयकूंक ना फाटल्या 63 वर्सांनी आनी त्यो आयकच्योय न्ही फुडें बी त्यो आयकच्यो न्ही. हाज्या खातीर म्हणजे एक आमी सगळ्या जाणांनी म्हणजे गोंयकार हो एक आसा हे दाखोवन दिवपा खातीर सातत्यात रावचो. स्पीकर सर आता प्रश्न असा तो आम्ही म्हणटा की आम्ही सगळे हातूंतल्यान त्यांनी होम डिपार्टमेंटाक विचारलेले लॉ आणि हे त्यो सगळ्यो गजाली सांगले हांव तितूर वचना. बट स्पीकर सर आमचो मूळ गोंयकार खंय आहा? मूळ गोंयकार गांवांत आसा. मूळ गोंयकार गांवांत आसा तो नुस्तेकार आसा तो फुलकार आसा तो खाज्याकार आसा तो वड्याकार आसा तो मानसकार आसा. स्पीकर सर आता त्या मूळ गोंयकार जो ट्रेडिशनल गोंयकार आसा पळय न्ही ताका तेंको दिवपाची गरज आसा. आज जाला कितें स्पीकर सर म्हणजे मूळ गोंयकाराक आमी थंयच विसरल्या आणि आज आमी गोंयचो अस्मितायेचो जर विशय काडटा त्या खातीर हांवें म्हटलें अस्मितायेचें फंक्शन करता आसतना नेमकें करपाचें कितें मागीर. नो डावट आमी बाकीच्यांक सांगलें की भुरग्यांक कळपाक जाय म्हणून एसे कॉम्पिटिशन आसतलो कितें जालां तेन्ना. बट आतां फुडलो आमी जाका म्हणटा की नेक्स्ट जनरेशन
भुरगे काय तो ट्रेडिशनल व्यवसाय करूंक वयचे आनी वयचे हांव म्हणना की बट आसा तो ट्रेडिशनल व्यवसाय सांबाळोकूय जाय. आमचे भुरगे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी यांचे विजन जे विकसीत भारत 2047 फुडल्या 25 वर्सांचो भारत देश कसो आसचो आनी फुडल्या 25 वर्सांचे गोंय कशें आसचें हे सांगता आसतना आमी जेका स्टार्टअप इंडिया स्टँडअप इंडिया ह्या तरेन फुडें वयता आसतना इनोव्हेशन टेक्नॉलॉजी रिसर्च हातूंत काम करतले. नो डावट ते करचेच आनी आमकां प्राऊड मुवमेंट आसा की विकसीत गोवा 2037 जावपा खातीर ह्या रिसर्च सेक्टरांत तांच्यांनी फुडें वयचें आनी हे डेव्हलप जाता आसतना एके वाटेंतल्यान आमच्या कडेन फार्मा बिझनेस खूब मोठ्या प्रमाणात वाडटा, शिप बिल्डींग आसा, अशा पद्दतीचे रिसर्च इंडस्ट्री आज गोंयांत येवपाक लागलेली आसा. बट आमचो खाज्याकार आसतलो, पिड्डूकार आसतलो, हे ट्रेडिशनल व्यवसाय आमी म्हणटा की गोंयकार म्हटल्या उपरांत आज खाजन शेती सांबाळून दवरपाक जाय आसली. ती खाजन शेती सांबाळपा खातीर मागीर आज GI टॅग आमकां कितें मेळ्ळो तर हो GI टॅग आमकां 15 गजालींचो मेळ्ळो आसा. खंय तरी आमची खोलाची मिरची आसतली, खंय तरी आमची हरमलची मिरची आसतली किंवा तालिगांवची वांयगी आसतली. जे हे शेतकरी कश्टकरी समाज जो आसा पळय न्ही हाकाय बी अशाच पद्दतीन सपोर्ट दिवपाची गरज आसा. तो मिठागराचो विशय सांगतालो, हांव पर्सनली वचून मिठागार हांवें पळयले म्हणजे मीठ कशें काडटा. हांव बाब विरेश हाच्या बरोबर गेलो आनी आज स्पीकर सर आमी तांकां आयडेंटिटी दिवपाचें काम जे म्हज्या सरकारात केलां की तांकां सरकाराच्या वतीन ताची नोंद केली की हय तूं मिठागार आसा, हें तुजें कार्ड आसा. आनी पयले फावटी आज मिठागाराक जो आसा पळय न्ही 50,000चो चॅक आमी ताका सपोर्ट करपा खातीर ताका हँडओवर केलो आनी सगळ्या मिठागारांक जे आसा पळय न्ही ट्रेडिशनल तो वेवसाय करता म्हणून हो आमी दिवपाचो ठरयला. वर्साक आतां ते कितलो करता कितें करता हे आयडेंटिफाय करून इन फ्युचर करुया. म्हणून स्पीकर सर ह्या मिठागारांक सपोर्ट करपाचो केलात. गोंयकार जो नुस्तेकार आसा, गोंयकार जो पावकार आसा, गोंयकार जो खाज्याकार आसा हांकांय बी सपोर्ट आमी जो आसा तो येता त्या वर्साक हांकांय फायनान्शियल सपोर्ट दितले जेणे करून हे ओरिजिनल गोंयकार आसात हेंच्यांनी मूळ गोंयची वळख. आज खाजें जर तूं म्हणूंक वयशीत जाल्यार तूं महाराष्ट्रांतलो आनी खाजें पळयता म्हणटाले गोड चकली आहा म्हणटलो ती, ताका खाजें म्हणचो ना तो, ती गोड चकली म्हणटलो ताका ती. हो पर्टिक्युलरली खाज्याकार हो गोंयांतूच आसा. गोंयच्याच फेस्ताकूय खाजें वाडटा आनी गोंयच्या काल्याकूय खाजें आसा. कित्याक आसा की गोंयकार हो एक आसा. म्हणून तर आमी म्हणटा की ही वळख जी आसा पळय न्ही हे एक्चुअली गोंयची अस्मिताय आसा. म्हणून गोंयचो धालो आसतलो किंवा मांड आसतलो ह्या आयजूय बी म्हणजे आमी पळयता की आमच्या कॅथलीक भाव जर आसत शिमग्याच्या हांगासर मांडाचेर आमी जर धालाच्या मांडाचेर जर धालो खेळटा आसत जाल्यार कॅथलीक भयणीच्या मदीं ते बी धाला थंयसर मांडो खेळटात. हे बी आमचें तितकीच युनीक आयडेंटिटी जी आसा. आमी पळयता की आमच्या दारा समोर जर तुळस आसत जाल्यार कॅथलीक भावाच्या दारा समोर खुरीच आसा. म्हणजे ही इतके बऱ्या पद्दतीचो एक युनीक कल्चर हो गोंयांत सातत्यान आमी पळयला आनी ही युनिटी तेणी सांगलें तशें क्रिसमस आसतलें किंवा चवथ आसतलें एकामेका कडेन वचपाचो हो पयलीं पासून हो मेंटेन करपा खातीर म्हणून हांवें म्हटलां की गोंयची अस्मिताय दवरप म्हणजे कितें हें फक्त सरकाराचें काम न्ही बट सरकाराक ही हिस्ट्री सगळ्यांच्या मदीं पावोवपाक जाय आसली, यंग जनरेशनाच्या मदीं पावोवपाक जाय आसली. सरकारान तें केलें, ताची सुरवात केल्या. म्हणजे हांवें म्हणून म्हटलां की हेंकां आमी दोनूय वाटेंतल्यान एक यंग जनरेशना पर्यंत अस्मितायेचो इतिहास दिता आसतना अस्मिताय कसो जालो हाजेर तेंच्यांनी जेन्ना एसे बरोवपाक जाय तेन्ना अस्मिताय वाचपाक सुरवात करतले, बरोवपाक सुरवात करतले त्या ती अस्मितायेचो इतिहास तेंच्या मुखार येतलो. आनी गोंय जेंच्यांनी सांबाळून दवरलें, गोंयची शेतां आसतलीं, भाटां आसतलीं, खाजें आसतलें, पिड्डूकार आसतलो, कलयकार आसतलो, ह्या सगळ्या जाणांक एक ट्रेडिशनल वेवसाय तेंच्यांनी तेंचो सांबाळून दवरचो. म्हणून तांच्या प्रती आज ह्या सगळ्या जाणांक एक आयडेंटिटी दिवपाचें काम हेंय स्पीकर सर आमच्या सरकारात केलां. आनी सातत्यात म्हाका दिसता आयच्या गोंयच्या अस्मिताय दिसाच्यो शुभेच्छा हांव समेस्त गोंयकारांक दिता. फक्त गोंयांत आसतना न्ही भारतभर न्ही ग्लोबल लेवलाचेर आसलेल्या गोंयकारांक सुद्दां म्हणजे गोंयांतलें नाटक जितकें फेमस आसा तितकें गोंयांतलें तियात्रय बी म्हणजे ग्लोबल लेवलाचेर जाता. तुका कळपाक जाय म्हणून सांगता स्पीकर सर तियात्र अकादमी तेंच्यांनी नाटक करता. हांवें ऑलरेडी म्हणजे तांकां सुद्दां रिकमेंड करपाक जाय केन्ना तरी पद्मश्री अवॉर्ड जो आसा पळय न्ही हो तांकांय मेळपाक जाय कारण ते मोर दॅन 20 कंट्रीजान आपलो तियात्र सेलिब्रेट करता. दॅट इज ऑल्सो द युनीक कल्चर which is celebrated in more than 20 countries. केन्ना कदाचित याद जावंक ना आसतलो तुमकां बट म्हाका याद जाला. स्पीकर सर डिस्कस स्पीकर सर हांव ताका सांगता गोंयची कोंकणी अकादमी आसतली, मराठी अकादमी आसतली, दालगादो अकादमी आसतली, ह्याय सगळ्या जाणांक ग्रँट दिता आसतना हे कार्यक्रम तांच्यांनी करचे हे युनीक रित्या सांगल्या. म्हणून स्पीकर सर अस्मिताय दिनाच्या दिसा ताका अजूनही फुडले फावटी फक्त मडगांवानूच कार्यक्रम केलो म्हणजे अस्मिताय दीस जालो अशें न्ही. पणजे ही कॅपिटल आसा, म्हाका दिसता पणजेंतल्यान कार्यक्रम आनी मिनीजीस प्रांतांतल्यान कार्यक्रम जावप एका एक व्हड म्हणटा तशें कारण स्पीकर सर त्या खातीर मिनीजीस ब्रागांतल्यान हो कार्यक्रम अस्मिताय दिनाचो जावप आनी ह्या खाज्याकार कलयकार सगळे जे लोक आसा तांकां म्हणजे अशा पद्दतीन तांचो गौरव सुवाळो करप
त्या खातीर स्पीकर सर म्हाका दिसता अस्मिताय दिन आज आमी खरोखरूच बरो मनयला म्हणून हांव ग्लोबल लेवल आसलेल्या म्हज्या कोंकणी भाव आनी भयणीक आजच्या अस्मिताय दिसाच्यो म्हज्या शुभेच्छा दिता आनी सातत्यान हांव आयच्या दिसाच्यो तांकां खूब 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 परबी भेटयता. स्पीकर सर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इतलो बरो ऑरिएटर फॉरेन तुका म्हाका इतली फास्ट तुवें पिकअप केला बरें दिसता तूं उलयता तें आयकोंक आनी इतली तुवें करपाचें बट हें सगळें केलां हें आमचें कर्तव्य आमी उपकार कोणाय गोंयकारांचेर तूं पदेर आनी सगळें सांगता इतली तें फाटीं केलां थोड्या जाणी घालो तें तुजे बरा पळय आय तेय चीफ मिनिस्टर जावन गेले सो तेम करून तुवें केलां इट इज योर ड्युटी इट इज आर ड्युटी टू डू इट वी आर नॉट आम उपकार कोणाय गोंयकारांचेर स्पीकर सर दुसरी गोष्ट कोकणात क्रिस्तांव म्हणटा थोडे मनीस आहाय ते आतां डिवायड कोताय ते तूं आयकल ना तूं नाल्लो हांव उलयता आसतना तांकांय जाग्यार घाल ते गोंयकारपण अस्मिताय सांबाळटले थोडे मनीस आहाय डिवायड कोताय तांकांय जाग्यार घाल ल्हान जाल्यार व्हड व्हड जाल्यार महान रक्ताच्यो वाती करची कविता सांग ताका मागीर कळटली. भाषण बरें जालें एक पॉयंट भाषण बरें जालें पण एक सांगपाक सोदता की खुबशी एश्युरन्सीस हेच्या पयलीं दिल्ली आसा ती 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 गुणोवन सांगता एक फॉर एक्झाम्पल सॉल्ट पेन्साची ती पॉलिसी हाडटा म्हणून म्हाका ऑक्टोबर आउट करूं ना त्याची सुरुवात केली आयच्यानूच आमी सॉल्ट पॅनाची म्हाका खबर म्हाका पासून तो सेल्फ पॅन वाला तेच सांगता तुका कितें आउट केला कितें आसा काय ना सुरुवात केली आयच्यान पॉलिसी तू पॉलिसी बायोडायव्हर्सिटीची डाउनलोड कर आनी काड म्हाका ताका धाडटा हांव तुका मनाली गेलो बी तुमचो तराप फाटी घेता तुमी. स्पीकर सर आज जे मुखेलमंत्रीन जे म्हाका दिसता एक आपलें भाशण केलें जेन्ना उलयलो मुखेलमंत्रींका नासलो हांव आयकतालो भितर आशिल्लो. स्पीकर सर आज व्हेरी सिंपल गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी डिफायन जातली गोंयचे पर्यावरणाचेर आज जे आक्रमण जालेलें आसा गोंयच्यो न्हंयो पल्यूट जालेले आसा कन्वर्जन चलता हें सगळें बंद जातलें. आज स्पीकर सर जरी तर आमी चोयल्यार जी सेक्शनां जे दोंगर कापपाचो Just for, under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Because sir, wait, the question is that the duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Those who are in favor may say aye. Aye. And those who are against say no. Ayes have it, ayes have it. The duration of the House sitting is extended by 1 hour. Speaker sir, आज ज्या पद्धतीन टेल ऑफ लँड जाता ज्या पद्धतीन आज नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा कुशावती सगळे कडेन सेल ऑफ गोवा जाता बंद जावपाक जाय. कितें बंद जावपाक जाय? जे कन्वर्जन जाता लँड यूज चेंज जाता दोंगर कापता हे सगळें बंद जावपाक जाय. स्पीकर सर गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी केन्ना डिफायन जातली. आज स्पीकर सर म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय आज अस्मिताय दिसेचे म्हाका उलयन दी बाबा तूं हिंग आलो जाल्यार कितलो उलयतालो मातशें राव पोतून येता. स्पीकर सर म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आमकां क्लियर कट अश्युरन्स दिल ना. त्याच पद्दतीन बाब निलेश काब्राल स्वता तें उलयता आनी हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता ताका. ही मेन्शन द नेम ऑफ पुरुषोत्तम काकोडकर द काँग्रेस प्रेसिडेंट and he shared a story that even I didn't know that his father and he were friends and how at that time Purushottam Kakodkar called or wrote to Pandit Nehruji and how instrumental that was. Otherwise, with the pressure, Goa was supposed to be merged. Today, Janna, because of the reorganization of states,
जरी तो त्या वेळार जाल्ले जाल्यार त्या वेळार स्पीकर सर गोवा वूड हॅव बीन अ डिस्ट्रिक्ट टुडे. स्पीकर सर, इट वॉज द काँग्रेस पार्टी that gave कोंकणी. स्पीकर सर, आय नाव घेतला रे, तू मातशें राव, तू इसरोन तू गेला थिंगा. तुका काँग्रेस पार्टीन मुखेलमंत्री केलो पयले पुसाक. स्पीकर सर, स्पीकर सर मातशें राव, आनी कितें उलोवपाक जाय. काँग्रेस पार्टीन तू मुखेलमंत्री केलो. इट इज अ फॅक्ट. इट इज अ फॅक्ट. स्पीकर सर, स्पीकर सर, कितें उलयता. अरे खंयच्या दिसा कितें उलयता. सरकाराक कोण आशिल्ले सर, एका हायेस्ट पोस्ट मुखेलमंत्री केलो. हो गुडे आंता मुखेलमंत्री जावपाक म्हाका याद जाता. स्पीकर सर, म्हाका याद जाता विजय सरदेसाय हिंगा आहा. जेन्ना मनोहर पर्रीकराचो सरकार आशिल्लो हांव आतां उलयता. स्पीकर सर, लोहिया मैदानाचेर मिटींग जाली आणि तू येलो. पयले उलोवपाक नाका मातशें स्पीकर सर, तू उलयला बोन जावपा ना. स्पीकर सर, I know, but he stood up. So I mentioned to him, Speaker sir. नाव गेलं कोण रे बाबा. तू मुखेलमंत्री केलं ना, सीएम केलं. स्पीकर सर, आज म्हाका क्लियर कट अश्युरन्स मुखेलमंत्री कडेन जाय. इट इज अप टू हिम. जेन्ना हांव उपकारी, ह्या हाऊसाचो उपकारी, सगळे सदस्याचो उपकारी. पयलेच जेन्ना प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन हांवें चिफ्टनाचेर घातलेले, द हाऊस युनेनिमसली रिझॉल्व्ड. दॅट वॉज द फर्स्ट रेझोल्युशन ऑफ माइन. And I thank the Chief Minister, I thank all of you all for you all unanimously resolved. कुंकोलीम हाचे जे चिफ्टन्स मुवमेंट आले ते टायमार रेकग्नायज जाले. जेन्ना प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन 2 years ago हेच मोशनाचे आमी घातलेले. and today is a historic moment. Why it is historic? In 59 years, we are in the 59th year. On the same day, in the same legislative assembly, we are discussing. This will be part of history, Honorable Chief Minister. If you make a statement, now तुवें स्टेटमेंट करपाक जाय. तूं गोंय राखतलो, पर्यावरण राखतलो, शेत राखतलो, भाट राखतलो, दोंगर राखतलो, न्हूय राखतलो काय कितें. स्पीकर सर, आज हो प्रश्न मुखेलमंत्रीन क्लियर कट जे सेल ऑफ गोवा चलता तूं राखतलो वो राखपाना हेजेर तुवें आमकां सांगपाक जाय. क्लियर कट. स्पीकर सर, हांवें ताका म्हाज्या भाशणांतल्यान क्लियर कट सांगला. गोंयचो ओवरऑल डेव्हलपमेंट जाता आसतना गोंय सरकार खंयचीच जमीन विकिना. गोंय सरकार वयल्यान जाल्यार गोंयच्यो जमनी सांबाळून दवरपा खातीर टायम टू टायम वेगवेगळे डिसिजन्स घेता. म्हणून हांवें ताका वदळ सांगला की पॅडी एग्रीकल्चर लँड कन्वर्ट करची न्ही. शेतां भाटां जी आसा पळय न्ही आमची, सद्याच्या घडीक तरी आमी एग्रीकल्चर लँड म्हटलां. म्हाजो तर विचार तेज्या पेक्षा मातसो चड आशिल्लो. ओके, पण आमी सुरवातीक पॅडी एग्रीकल्चरूच म्हटलां. आतां आशिल्ले खाजन. स्पीकर सर, स्पीकर सर, स्पीकर सर म्हणून स्पीकर सर, स्पीकर सर, हे गोंय स्पीकर सर, पर्यावरण आमगेलो राखतलो. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आता 2 मिनटां म्हाका उलोवंक दिया म्हणून सांगात. स्पीकर सर, CZMP 2011 म्हज्याच सरकारान फायनलायज केला. इको सेन्सिटीव एरियाज ह्यो फायनलायज म्हाज्याच सरकारान करून दिल्या. स्पीकर सर, नोटिफाय जावपाच्यो उरल्या. ह्यो सगळ्यो ज्यो केल्या पळय न्ही, हे करता आसतना सुद्दां म्हाका खबर आहा मायनींग काही लिजा सुरू जावची ना. बट तरी आसतना सुद्दां इको सेन्सिटीव एरियाज आमी डिक्लेअर करून केंद्र सरकारा कडेन धाडला. आनी हे सगळें जेन्ना धाडला पळय न्ही, हें गोंय राखपा खातीरूच धाडला. म्हणून स्पीकर सर, हांव सांगता की हांगासल्या सगळ्या फ्रिडम फायटरांनी गोंय राखपा खातीर ज्या पद्दतीचे कश्ट केले ते गोंय राखून दवरप हे लेजिस्लेचर म्हणून आमचें कर्तव्य आसा. आनी डेफिनेटली स्पीकर सर, हे आमी करतले.
म्हणून हांव वयता वयता आसतना फक्त एकूच सांगता, गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें महान, बंदखणीची देवळां जाली लामण दिवे प्राण. ही आतां आमची जबाबदारी आसा की गोंय हें राखून दवरप ह्या फुडल्या जनरेशना खातीर, आनी तें दवरुया. युरी बाबान आपलें रेजोल्युशन फाटीं घेवचें. ना कितें कितें तूं अंदाज कितें बरें व्हडलें अनावन्स कर तूं ह्या दिसा. तूं वचोन दी. बंद कर स्पीकर सर. हें गोंयच हिता जायना, हें गोंयच हिता जायना, गोंयच इंट्रस्टा जायना. स्पीकर सर ह्या दिसाक हिस्ट्री लोक चोयता आमकां. कितें थाराव फाटी घेता. ना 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 स्पीकर सर, जेन्ना मुखेलमंत्रीन जोरी तर म्हाका उतर बरें दिलें दिलें मरे तें उतर बरें ताणें हांगा मांडली ताचो अर्थ जर कळना हांव आनी काय सांगूं शकना. स्पीकर सर हो मनीस जे मनीस आशिल्ले गोंय महाराष्ट्रान मर्ज करपाक. आमी स्मगलिंग करूना, आमी मायनिंग करूना, आमी खून करूना, आमी मायनिंग करूना, आमी स्मगलिंग करूना, आमी अस्मिताय दवरल्या गोंयांत. स्पीकर सर बस कोणाच्या मान्यावर कोणाचे ओझे. स्पीकर सर आज हेजेर म्हाका दिसता आमी जे बाब सुदीन बाबान सांगला उगडास करा. त्या गव्हर्मेंट एट दॅट टाइम वॉन्टेड गोवा टू बी मर्ज्ड विथ महाराष्ट्र. आता झाले सगळे बस. ना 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 बस. No, no, Speaker sir, I am not withdrawing. If you are not withdrawing, right. आता मनांतीक आमदार श्री युरी आलेमाव हांणी हाडिल्लो ठराव सभागृहाच्या मतदाना करता. जांकां प्रस्ताव मान्य आसा तांणी उबे रावचे. मान्य आहा तेंच्यांनी. मान्य आसता उबे रावचे. कोण ना मरे मेज कितले आहा ते 6 मान्य आशिल्ले 6. जांकां प्रस्ताव मान्य ना तांणी उबे रावचे. स्पीकर सर जेन्ना आमी अस्मिताय दिन आज मनयता आनी अस्मिताय दिन मनयता आसतना येदो व्हडलो कार्यक्रम गोंयभर अस्मिताय दिना खातीर आमी केला. ओके तो कन्सिडर करून म्हाज्या बरोबरचे सगळे आमदार हे गोंय राखपा खातीर सातत्यात आसा, फुडें आसतले आनी खऱ्या अर्थान गोंय वळख ती करून दिली आसा. ही आमच्याच सरकारात गोंयची वळख जी आसा ही पुराय जगभर करून दिल्ली आसा. पूण हे सांगता आसतना आमी खंयच मातूय डगमगिना. आमी समर्थपणे सांगता गोंयची अस्मिताय जर खरी राखल्या आसात जाल्यार ती आमीच राखलेली आसा. ना म्हणटल्याचे म्हणणे मान्य जाले, ना म्हणटल्याचे म्हणणे मान्य जाले. थाराव नाकारलो. 2025-26 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यांचे सादरीकरण भासाभासांनी मतदान दुसरो बॅच. 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो मुख्यमंत्र्यान मांडच्यो. Sir, on the recommendation of the Honorable Governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 25-26 second batch. आता आम्ही 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच घेवया. आता मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची. बिल्ली आसा सगळ्यांनी. तू गेलो झालं ते बेल तुम्ही मारला बेल मारला बेल मारला ना बेल मारला बेल मारला मी बेल तुम्ही मारला धर 7 कर बेल मारला रे 7 कर 7 कर बेल मारला स्पीकर सर बेल मारला. अरे 7 कर बेल मारला. अरे 7 कर बेल मारपाक जेन्ना कसली बेल 7 कर रे ते 7 ना ना तूच कोदा ते कोण केली स्पीकर 7 म्हण. ना बेल मार 7 बेल मार ना एस जायना. अरे 7 म्हण. ना ते जायना. बेल मार बेल मार बेल मार बेल मार. That motion. माले बेल माले. And can't they kill a Don't do it. Point of order, Speaker sir. Hey, learn some decorum in the house, man. Oh, boss, boss.
रिजनल बस चल तुम्ही राहा उभे सात चल सात उभे राहा. घ्या एकदा. सात म्हणून सोपला विषय. ना नाही मोडू जाय त्याने मुंडी बिस्त्या उकळत मोशन मूव कर मूव द मोशन नो अरे केलं नाही तुका मोशन मूव केलं नाही पळय आता म्हण रे सात झाले एकदाचे मारली तू आणि आता ते केलं नाही सांगलं नाही आहे ना तो बोवाळ मारताले पळय हांव कितें सांगलें पळय जाका प्रस्ताव मान्य आसा अशे 6 जाण 7 माईक ऑन कर माईक ऑन कर. कारण 7 जाण आसा 7 म्हणटा आनी जाका मान्य ना अशे 21 आसा आनी ना म्हणटल्याचे म्हणणे मान्य जाले ना म्हणटल्याचे म्हणणे मान्य जाले थराव नायकारलो. 25 21 ते 25 25 7 विरुद्ध 25 करेक्शन करचे. आता 2025-26 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यांचे सादरीकरण भासाभास आणि मतदान दुसरो बॅच. 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच मुख्यमंत्र्यान मांडचो. Sir, on the recommendation of the Honorable Governor, I present a supplementary demand for the grant for the year 25-26 second batch. आता आम्ही 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच घेऊया. सप्लिमेंटरी डिमांड एकटो कोणी उलयता मागीर कन्सिडरेशन पासिंगाचेर उलयत कन्सिडरेशनाचे उलयता कन्सिडरेशनाचे डिमांड्स पास कर मागीर इंट्रोडक्शन मागीर. ओके ओके आता मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची. ओके कन्सिडरेशन पहिली एक्सप्लेन करता. Sir, this supplementary is overall development for the state. Approximately 40 मतदारसंघांनी जवळपास this contain 900 crores of rupees capital work of the infrastructure development for the public work department, electricity department, water resource department, drinking water department, health, infrastructure, sports, art and culture, urban development. And this additional supplementary is only possible due to the assistance from the double engine Sarkar. Initially, our budget size is 28,162 crores, which is 20,299 crores is towards the revenue expenditure and 7,863 crores is towards the capital expenditure. The budget estimated is revenue surplus of 2,403.71 crores. As on December 2025, the state has spent 67% of its budgets and it is received 64% of its revenue received. The revenue surplus on the December 2025 is around 1,000 crores. The borrowing done. You tabled it. Now we will speak during मान मध्ये consider. तू बिलाचेर उलय मरे सोपयता उलोवन. तू बिलाचेर उलय न्ही मागीर उलय न्ही तू. मागीर बिलाचेर उलय. मागीर उलय. The borrowing done from the open market and borrowing on the date is only 1,200 crores and out of which 3,600 crores borrowing limit set by the government of India is 33%. The current supplementary total is 1,490 crores with additionally 5.2%, of which the 522.57 is revenue expenditure and 968 crores is the capital expenditure. We have received the additional special assistance of the 1,000 crores rupees from the project under the Government of India from the SESCA scheme, special assistance schemes for the capital investment. Also, the 3 additional devolution in the share of the central taxes from the Government of India are expected, and this is finally a final year, and with the 2 already being received, and thus the total receipt will be increased from the 1,400 crores. And with this supplementary provided against the additional receipt, and there will not be any major impact on the revenue surplus for the fiscal deficit of the state in this financial year. The fiscal deficit is expected to remain below 3% in the prescribed FRBM limit. Speaker sir, आज सुरुवातीक माननीय एलओपी बिलाचे कन्सिडरेशन टायमार तुम्ही उलया. आता पहिले सप्लिमेंटरी पास घेऊया. कन्सिडरेशन No, we have a right on every motion that is moved. ना मागीर उलोवंक दिता रे. मागीर उलोवंक मेळटा न्ही तुका. आता 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो
Speaker sir, every motion we get. दुसरो बॅच सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालता तांकां ते मान्य आसात आनी हय म्हणचे घाल consideration घाल. जाका मान्य आसा ताणी हय म्हणचे जाका मान्य ना ना म्हणचे प्रश्न असो आसा सभागृहात सादर केल्ले 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच मंजूर करचो काय कितें जाका मान्य आसा ताणी हय म्हणचे जाका मान्य ना ताणी ना म्हणचे हय म्हणटल्याचे म्हणणे मान्य जाले हय म्हणटल्याचे म्हणणे मान्य जाले 2025-26 वर्साच्यो अनुदान पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच मंजूर जाले. गोंय विनियोग विधेयक 2026 वर्सा खातीर अनुदाना खातीर पुरवणी मागण्या संबंदीत मांडप विचारांत घेवन आनी मंजूर करप दुसरो बॅच. आता मुख्यमंत्र्यांनी गोंय विनियोग विधेयक 2025-26 वर्सा खातीर अनुदाना खातीर पुरवणी मागण्या संबंदीत सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for a leave to introduce the Goa Appropriation Number 1 Bill 2026. प्रश्न असो आसा गोंय विधेयक 2025-26 वर्सा खातीर अनुदाना खातीर पुरवणी मागण्या संबंदीत मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. आता मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक मांडचें. Sir, I request to introduce the bill of the Goa Appropriation Bill number. Sir, consider. Sir, I request to move that Goa Appropriation Bill number 2026 be taken into consideration. Speaker sir, आज सुरवातेक जेन्ना एक मिनिट हांव सांगता गोंय विनियोग विधेयक 2026-25 बरोबर 2025-26 वर्सा खातीर अनुदाना खातीर पुरवणी मागण्या संबंदीत सादर केला. आता उलय. स्पीकर सर, जो सीएजीचो रिपोर्ट आज टेबल केलो आसा आनीक देर आर जेन्ना सप्लिमेंटरी डिमांड्साक जेन्ना इतलो डिमांड केला फ्यू पॉइंट्स दॅट वी हॅड रेड एंड जरी तो चोयल्यार देर सिम्स टू बी एलिगेशन्स ऑफ डायवर्जन ऑफ funds that was marked for solid waste management in urban local bodies, they are diverted towards unrelated administrative expenses. Speaker sir, health sector were used for their routine expenditure ashille hospital apason ye infrastructure upgrades je routine office use kelele asa. Speaker sir, education grants meant for school were diverted to festival, event organization. Speaker sir, circulate केलं CAG report. Online. Speaker sir, online portal print काढलाय. Speaker sir, revenue receipts under GST. This showed a lot of discrepancies between the returns filed and actual collections. Excise duty collections have mismatched figures of treasury records and departmental accounts. Speaker sir, FRBM also breach झालेलो आसा. This is the basic tool. आज जरी तो ट्रेलर fiscal deficit, there is a persistent fiscal deficit over prescribed limits, violating these FRBM targets. Speaker sir, जे off-budget borrowings by state corporations, they are not disclosed. Speaker sir, आज undue favor. Speaker sir, एक म्हणजे हे पब्लिक अकाउंट्स कमिटीच्या समोर. Speaker sir, I am coming to the point. Speaker sir, हांव उलयता न्ही. एक मिनिट दी मरे म्हाका and I can speak. Speaker sir, हे तुका उलोवपाक रायट आहा फुडल्या सेशनाक. No, Speaker sir, I am coming to whatever you have listed in this and whatever you don't refer to the CAG report. I am just pointing out. I am just pointing out why we are taking supplementary demands and so many things. You can speak on the supplementary demands, not on the CAG report. Speaker sir, let me talk. Inga ami
इतले इम्पॉर्टंट उलयले की साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक प्रोविजन करपाक जाय. हावेवर इट इज शोन की देर इज irregularities in equipment purchases higher than market rates. आज critical infrastructure, despite repeated budgetary allocations pointing to mismanagement, हे आता CAGS काम आम्ही 4 वर्सां उलयताय. आज CAG येयलाय. स्पीकर सर, म्हणजे टॅक्स सांगपाचें तूंच न्हू हेड. फुडल्या एका हेच सांग, हेच दाखयला ती बोट फुडल्या एका दाखयला. फुडल्या एका स्पीकर सर, आज जरी तो रेव्हेन्यू लिकेजीसाचेर रेव्हेन्यू लिकेज जे कलेक्शन जावपाक जाय, इट इज पॉइंटेड दॅट देर आर रेव्हेन्यू लिकेजीस इन एक्सायज ड्युटी ड्यू टू वीक मॉनिटरिंग मेकॅनिझम. आज पोर्ट फीज फ्रॉम शिपिंग ऑपरेटर्स हे अनकलेक्टेड आसा. स्पीकर सर, जे इतले एरियर्स आहा they are not collected aggressively. This has led to a lot of revenue loss. Speaker sir, आज म्हाका दिसता जे इतले वर्सां recommendation ऑडिटाचे आहा, they are not put into a systematic place. There is short levy of excise duty, short levy of license fee of hoteliers, आणि revenue collection आज जे main आमी सदांच म्हणटा की revenue collection सारखे जायना. या रेव्हेन्यू कनेक्शनाचेरूय हेजेर प्रश्न घातलेले आहा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, जेन्ना आज जरी तर चयल्यार वन ऑफ द इम्पॉर्टंट थिंग्स, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, जे युटिलायझेशन सर्टिफिकेट्स आहा, देर आर सिरियस ऑडिट वायलेशन्स. दिस इज पार्ट ऑफ युअर वेन यू आर आस्किंग फॉर सप्लिमेंटरी डिमांड्स. स्पीकर सर, सबमिशन ऑफ फॉल्स एंड मिसलीडिंग युटिलायझेशन सर्टिफिकेट्स. स्पीकर सर, जे एक systematic reconciliation failure of 471 crores. This CAG has detected J 157 crores as centralized audit and 313 detailed audit. This includes non-filing of returns, IT mismatches, tax liabilities are not discharged. Yes, जरी तर चयल्यार स्टेटाचे टॅक्स डिपार्टमेंट चलता काय कितें. स्पीकर सर, this is something that the chief minister should tell us. Idle expenditure जालोलो आसा. One land is being acquired for about 70 crores of rupees and kept idle. Speaker sir, हेजेर cost benefit principle ना, pre-sanction approval ना. बुक दिला मार्क केलो हांवें बुकाचेर जायला गरज ना म्हाका. स्पीकर सर, जे आज जरी तर आमी चयल्यार दिस एक्सपोजीस एक सिस्टमॅटिक फायनान्शियल मॅनेजमेंट. आज जेन्ना तुमी मुखेलमंत्री स्टेटमेंट केलो की 54% ऑलरेडी तुवें बजेटाचे हें केलो म्हणून आनी मार्चान 95% करतलो म्हणून ही मेड अ स्टेटमेंट, आय थिंक सो, लास्ट 20-25 days ago. And you claim that you are within your FRBM compliance, but the audit 67%. reveals financial stress behind the accounting adjustments. आता पुलिसान स्पीकर सर जे बजेट स्पीचीन तुम्ही अनाउन्स केल्ले 150 crores for police infrastructure, naming specific police stations and projects. However, जरी तो चयल्यार स्पीकर सर actual financial statement आचे 42.52 crores was provided under the police outlay. Only 42, I had pointed out before also. Speaker sir, आता हे supplementary demands आणल्यान जेन्ना आमी चोयता whether this government appears to be filling for this very gap, whether they have made any provision. Speaker sir, शेती खात्यान जे आमी सांगलोले, जे आज इतले उलयले, बांद जावं कितें जे डेव्हलपमेंट करपाक जाय. Speaker sir, this department has admitted itself that most agriculture proposals for several financial years, even the previous 2 years, are still pending. In such a situation, AJ nga provision kele ha kai kide. Speaker sir, आज जेन्ना आमी उलयता मुखेलमंत्रीन जे सुरवातेक सांगलेले आसा की जे लूपहोल आहाय, जे तुवें रेव्हेन्यू जे लिकेज जाता, जायते क्षेत्रांनी जाता, जायते पोर्टफोलियोनी जाता, हे म्हाका दिसता यू हॅव टू लुक इन टू दीज लिकेजीस. आज वी से की अ लॉट ऑफ पोल्यूशन
that is happening according to your state pollution control board through several environmental damage that is being done to our rivers. Is any provision made for that, Speaker sir? Aj about the forest. Anik Speaker sir, जे central empowered committee जे direction दिलेले हा about tiger reserve. Speaker sir, protecting forest and wildlife हेजेर anik saving madai हे आमचे कर्तव्य जाता. It is our duty. So Speaker sir, with the directions of the CEC, Speaker sir, whether any allocations are made for this in the supplementary demands. Speaker sir, in the past there was off budget borrowings deliberately kept outside. So the Honorable Chief Minister, when you are asking for the supplementary demands, you clearly state कि जे कसले off borrowing budgets, whether they existed, whether the financial accounts that are shown are correct, or this understates this ratio. Last time it was clearly stated that your finance account shows 32,867 crores, but the actual that was pointed out was 33,573. This understates the GSTP and debt ratio by 0.66%. हे highlight केलेले Speaker sir. And जे FRBM Act प्रमाण जे पडे हा, जे ceiling हा, is much मुखार गेलेलो हा. So Speaker sir, म्हाका दिसता no credible fiscal correction plan, whether this is a correct plan that is placed before the House. जे we talk, Chief Minister सदांच म्हणटा revenue surplus, whether there is artificial revenue surplus hiding the actual capital borrowing dependence. Speaker sir, whether you have non-tax revenue, whether you have grossly overpaid it, this has happened in the past, whether there are any manipulations done. Speaker sir, when I say manipulations, you have put about 900 crores, I think, or 900 odd crores of supplementary demands. Last time when you did it, the actual expenditure you didn't even reach the original budget. On an average, you are spending about 70% of your budget. You expect to spend 95% this time. That is your statement, what you said. Because but this violates the basic financial and legislative trust. So Magadista, J supplementary is used as a spending cover, not as a necessity. Thank you, Speaker. स्पीकर सर, फक्त हांव एकूच कित्याक कित्याक कामां घेतला तें सांगता म्हणजे तुमी मागीर उलयात. Buildings of the government 10 crores, rural roads 120 crores, okay, reinstatement of the road 70 crores, sewerage works 20 crores, sports ground and infra 10 crores, Kala Bhavan and Kala Mandir 10 crores, health infrastructure 22 crores, urban development in Vasco and Panjim 90 crores, welfare scheme for the Ladli Grahada 30 crores, stake cattle management 20 crores, minor irrigation 15 crores, water resource development 35 crores, flood control 10 crores, street light 125 crores, underground cabling 180 crores, rural and water supply 20 crores, and substations 185 crores, straightening and substations. In the power. Power. Speaker sir, short, very short, Speaker sir. हांव आतां पळयतालो सप्लिमेंटरी डिमांड्सान आनी तितून पयलो म्हटल्यार म्हाका एक जे दिसलें प्रिंटींग एंड स्टेशनरी. आतां प्रिंटींग एंड स्टेशनरी हाच्या पयलो आमी डिमांड्स घातलेले. तितून आमी प्रिंटींग एंड स्टेशनरीन आमचे जे कायदे आसा, कायद्याचे बूक आसा ते मेळना. सो आमी तेन्नाय सांगलेलें आतां तांकां फंडूय एलोकेशन करूं ना. म्हाका दिसता ते आतां केन्नाच जावचें ना. म्हटल्यार आमी कोण कायदे घेवन वयता तांकां कायदे दिवपाक सोदना काय कितें, हो एक प्रश्न आसा की एवरी टायम आमी हांगा सांगता थंय कायद्याचे नवीन जे बूक आसता ते प्रिंट करपाक, एक्ट्स आसा जावं आनी कितें आसा, हें कांय अवेलेबल आसना. सो हें कितें हेका सप्लिमेंटरी ना. सो ते म्हणटाले फाल्यां आमचे कडेन पयशेय ना म्हणून. स्पिकर सर, हें एक जालें. दुसरें ऑफिशियल लँग्वेज. आयज आमी अस्मिताय दीस मनयता आनी अस्मिताय दिसा आमकां ऑफिशियल लँग्वेजीक प्रमोट करपाक पयसो लागता. एवरी टायम आमी पळयता की अस्मिताय जावं आमची कोंकणी भास जी आसा ती प्रमोट करपाक लागून कांय आसना.
वेबसायटी हेच्या पयलो अशें डिसायड जाल्लें की वेबसायटी सगल्यो कोंकणीन ट्रान्सलेट जातल्यो अजून पर्यंत जाल्ल्यो ना कितलेशे कागदपत्र आसा आमची ती कोंकणीन ट्रान्सलेट जातली आनी ती कागदपत्रां आमकां मेळटली म्हणून ती जाल्ली ना सो स्पीकर सर ह्या हितून जो ऑफिशियल लँग्वेज आसा तेकाय कांय प्राधान्य दिल्लो ना कांय पयशे दिल्ले ना सो ही काम जातली म्हणून आतां फुडें तरी आमकां दिसना आतां फुडल्या बजेटाक कितें जातलें तें खबर ना सो हे अस्मिताय दिसा हें गिफ्ट म्हाका दिसता आमकां सरकारा कडल्यान येयल्लें आसा स्पीकर सर टॅक्निकल एड्युकेशन जावं आतां टॅक्निकल एड्युकेशन स्कील डेव्हलपमेंट हेचेर आमी खूब उलयले आनी थंय खूब कितें कितें आमकां करपाक जाय आतां आमी खुबशे रिक्वेस्ट ओदो केल्ले IT मिनिस्टरूय आसा तेजे कडेनूय केल्ले तांकां सांगलें की कोर्स जे आसा AIचे जावं आनीक कसले कोर्स आसा ते इम्प्लिमेंट कर हांगाय स्पीकर सर एकूय हें सप्लिमेंटरी फंड दिल्लो ना स्पीकर सर हांव स्पोर्ट्स आनी यूथ एफर्ट्साचेर येता आतां स्पोर्ट्स आनी यूथ एफर्ट्स जो आसा तेजेर बाबतींत आयज सकाळीं आमी खूब उलयले खूब आमी हेजेर जो हें आसा भासाभास आसा ती केली आनी हेका लागून आमकां कशें इम्प्लिमेंट GFDC आसूं GFA आसूं हांकां कशें इम्प्लिमेंटेशन जाय हेजेंय उलयलें स्पीकर सर आतां एक तितून एक मुद्दो आसा आमी म्हणटा की कॅश अवॉर्ड्स आतां खूब जाणांक कॅश अवॉर्ड्स दिवपाचे आसता आयज कितलेशे जाणांचे कॅश अवॉर्ड आजून पर्यंत मेळोंक ना हांव एक नांव घेवन सांगता कित्याक हेजे हांवें गेले ते फावट पासून एसेंब्लीन सांगलें मंगेश कुट्टीकर हो आमचो ST भाव आनी तो डिजेबल आतां हेका कितलोच तेंप जालो वर्स 2-1.5 वर्स सुमार जाले आजून पर्यंत कॅश अवॉर्ड मेळत ना तो आजून पर्यंत परत लेटर करता तेणें ST कमिशनाक बसून केलें ST कमिशन चॅर पासूनय ना थंय सो आतां स्पीकर सर हे सादे गजाल जी आसा कॅश प्रायजाची ती पासून स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचेर दिवंक मेळना सो हेजी दखनाय म्हाका दिसता मिनिस्टरान घेवपाक जाय आनी हे आतां फंड सप्लिमेंटरी फंड दिला हे क्लियर करचें स्पीकर सर आतां आमी मेडिकलाचेर येवया GMC आनी हेल्थ सर्विसीस आतां GMCक 10 करोड सप्लिमेंटरी दिला हेल्थ सर्विसाक 11 करोड सप्लिमेंटरी दिला त्या दिसा मिनिस्टर असो हात करून दाखयतालो की मुखेलमंत्र्या कडेन आमी सगळें घातलेलें आसा तें हेतून आमकां सगळें मेळटलें आतां असो मुखेलमंत्र्याक सांगतालो त्या दिसा असो करून आमी सगळें लिस्ट काडलें हें ना तें ना अशें ना तशें ना तें रामायण महाभारत सगळें केलें आमी पूण तें सगळें जावन आयज आमकां दिसता की 10 कोटी GMCक हेल्थ सर्विसाक 11 कोटी तुमी सप्लिमेंटरी दिता फाल्यां तो परत म्हणटलो आपणाक पयशे दिवंक ना आपूण कितें करतलो फंड एलोकेशन दिना CMाक वचून सांगा स्पीकर सर आतां हें कितें आसा म्हाका खबर ना कितें भितरल्यान कितें आसा तें कितें शिजलां तें पण हें लोकांक गरज आसा लोकांची सेवा करपाक जाय हांव GMCन वयता म्हाका दिसता दोळ्या मुखार की बाबा बेड अवेलेबल ना वेंटिलेटर ना आनीक कितें ना A to Z खूब कितें कितें समस्या आसा ह्यो आमी सांगले तें हांव परत सांगना पण हितून दिसता की सरकार जो हेल्थ कॅर सेक्टर जो आसा हेजेर लक्ष वेधपाक फाटीं सरलेलो आसा आनी हेजेर लक्ष वेधपाची गरज आसा आनी हे फायनान्शियल इम्प्लिमेंटेशन दिवंक जाय आनीक हितून पयलो स्पीकर सर की सोशल वेलफेअर आतां सोशल वेलफेअराचेर सगळे आमची लाडली लक्ष्मी हे आमचो गृह आधार ह्यो स्किमी खुबश्यो आसा आनी हेका लागून खूब जाण DDSY आसूं बाकीच्यो कितल्योश्यो स्किमी आमी दिता इम्प्लिमेंट करता लोक रावता स्पीकर सर हालीं पासून 3-3 म्हयने डिले जाले आतां आमी म्हणटा की जेन्ना आसा ते एवरी म्हयन्यान मेळपाक जाय लोक आमकां सोदपाक येता आमदारांक सगळ्यांक सोदपाक येता हांगा पासून सप्लिमेंटरी ना हांव नको मिनिस्टर कसो ह्यो क्लियर करतलो काय तेंचे कडेन पयसो आसा खबर ना पण हे समज सप्लिमेंटरी ना नाल्यार ते परत आनीक 2 म्हयने उरले 2-3 म्हयने उरले हे डिले करपाचो प्रयत्न म्हाका दिसता हांगा दिसून येता स्पीकर सर आतां एग्रीकल्चराचेर येवया आतां एग्रीकल्चराचेर आमी खूब आयज उलयले खाजन शेतीचेर उलयले एग्रीकल्चर हो व्हेरी इम्पॉर्टंट हें आसा आनी प्रॉस्पेक्टीव कित्याक गोंयचे पयलू सगळ्यांत व्हडलें ऑक्युपेशन म्हणटा तें एग्रीकल्चर आनी एग्रीकल्चराक आयज निग्लेक्ट केला असो तरी म्हाका दिसता कित्याक आमी जेन्ना एग्रीकल्चराचें कितें करता तें म्हणटा आमचे कडेन इतलोच फंड आसा फॉर एग्जाम्पल बांद आमी जेन्ना बांद बांदपाक गेलो आमी एक हें मागलेलें डबल इंजीन सरकारा कडल्यान कितें तरी पॅकेज खाजनाक लावन दिवची 5,000 कोटीची दिवची मागीर म्हणलें 500 कोटी तरी आमकां दितले मात तें कांय जावंक ना आतां स्पीकर सर कितें आसा ह्या एग्रीकल्चराक लागून बाबड्यांक कांयच ना आयज म्हटल्यार 0.10 1 लाख पासून दिवंक ना सप्लिमेंटरी म्हटल्यार आयज हांव एक उदाहरण दिता एक आमचो एक शेतकार आसा तेणेन पावर ट्रिलर घेतला आतां तो पावर ट्रिलराक 1.5 वर्स जाले तो आपणाचें हें पळयता कितें म्हणटा तो हे केन्ना सबसिडी आपणाक ग्रांट जातली सिंपल स्पीकर सर आमी म्हणटा शेतकारांक प्रोत्साहन दिवपाक जाय आमचो प्रधानमंत्री म्हणटा शेतकारांक आमी प्रोत्साहन दिता आतां हें कसलें प्रोत्साहन हांगा सप्लिमेंटरी शेतकारांक कांयच ना म्हटल्यार जें उरलां तें उरलां आतां फुडल्या बजेटाक पर्यंत रावचें पडलें जेन्ना बजेट जातलें पळय तेन्ना पर्यंत रावचें पडलें सो स्पीकर सर एग्रीकल्चराक प्राधान्य दिवपाचो प्रयत्न म्हाका दिसता करपाक जाय आसलो मात तें आयज हांगा म्हाका तरी मात्तूय दिसून येना स्पीकर सर
आमी मातशे तांकां उगी रावपाक लाय इम्पॉर्टंट आमी उलयता कित्याक हे एग्रीकल्चर सेक्टराचे आमी इतले प्रश्न घातल्या मुखेलमंत्री सगळे करता म्हणटा सगळे सांगता म्हणटा पण फंड ना जाल्यार ते कशें इम्प्लिमेंट जातले हो प्रश्न आसा फंड जाय हांगा फंड ना जाल्यार कशें इम्प्लिमेंट जातले जावची ना हांव 3-4 वर्सां जालीं हेच म्हणटा की बाबा फंड एलोकेशन दिया फंड एलोकेशन ना जाल्यार जावची ना स्पीकर सर फक्त एकूच सांगतात तो जे फंड हेड सांगतात त्या फंड हेडाचेर ऑलरेडी पयशे आसात तांच्यांनी 50% ना हांव स्पेसिफिकली तितूंतले वाचूं नाका तूं ना हांव स्पेसिफिकली सप्लिमेंटरीचेर उलयता पळय सप्लिमेंटरी पळय सप्लिमेंटरी पळय हे पळय सगळे माग केला स्पेसिफिकली उलयता हांवें दुसरे कांयच काडूं ना प्लीज आयक हांव सांगता हांव तुज्या पेक्षा 2 टर्म सिनियर आहा म्हणून सांगता हांव सिनियर आसा मानता पूण हांव सांगता की तुमकां खंय मेळना हांवें आयक न्ही हांवें एग्जाम्पल सांगला सांग सप्लिमेंटरीन जेंका पयशे ऑलरेडी त्यांच्या हेडार आसा तितून सप्लिमेंटरीन तितून वेगळे मार्क केल्ले नासता ते ऑलरेडी त्याच्या हेडाचेर ते सप्लिमेंटरीचेर येवचे ना जेंका पयशे थंयसर जाय ताजे सप्लिमेंटरीच्या हेडाचेर पयशे आयल्या ज्या अर्थी आमी ताका पयशे प्रोविजन करूंक ना तेंचो 50% सुद्दां फंड्स मेन हेडांतलो खर्च जावंक ना म्हणून तेचो मेन हेडात पयशे आसा ते विजयाक खबर आसा आतां कशें उलयले तुमी म्हाका 4 वर्सांचे आतां एक्सपिरियन्स गावले 4 वर्सां हांव तुमच्या फायनान्साचे कोण आसा पळय विचारा मातशें भटाक विचार तेजे फुडें येता काय ना तो तुम्ही विचारा तुमच्या डिपार्टमेंटाचे कोण आसा तांकां विचारा की त्यांच्या फुड्यान येता काय ना तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा डायरेक्टराक विचारा त्यांच्या फुड्यान येता काय ना सॉयल कन्जर्वेशन डायरेक्टर कोण ह्या इंजिनियर आसा आसा ताका विचारा WRDच्या सीईक विचारा तुम्ही जाय तांकां विचारा PWDच्या PCक विचारा A to Z हांवें काडली झरेले पांय 4 वर्सां जाली 4 वर्सांनी सगळें शिकला सो अशें समजना म्हाका हे सप्लिमेंटरी खबर ना म्हणून सप्लिमेंटरी सारकें खबर आसा आनी सारकें पॉयंट टू पॉयंट हांव सांगता आउट ऑफ द टॉपीक हांव उलयत ना हांवें तुमकां सांगलें की अमक्या मनशाक मुगेश कुट्टीकराक कॅश अवॉर्ड येवंक ना हें येवंक ना तेंय सांगलें कितलो येवंक ना तोय सांगता 2,37,000 लॅक जो आसा तो कॅश अवॉर्ड ताका ST भावांचो जो डिजेबल आसा तेका येवंक ना हेंय सांगलें स्पीकर सर हांव हें कित्याक सांगता कित्याक फंड आसा जाल्यार पासून तुमी तांकां दिवपाक जाय आसलें न्हू स्पोर्ट्साच्या हेडाचेर पयशे आसा ते दिवंक जाल्ले हांव तेच सांगता न्हू कित्याक आमकां हांगा उलोवपाक रायट आसा स्पोर्ट्स डायरेक्टराक हांव फाल्यां इन्स्ट्रक्शन दिवपाक लायता ताका सांगता फाल्यां ताका सोमार मंगळार पर्यंत एटलिस्ट तेणी नांव घेतला पळय न्ही ते मंगळारा तेजो चेक दिवपाक लायता हांव म्हाजें सांगता बट एग्रीकल्चराचो पयशे आसा एग्रीकल्चर रसीक म्हणून आसा तेजो पावर ट्रेलराचो हें उरला तोय ती म्हजे हांगा तुमी घालूंक ना तेका लागून हांव मुद्दम परत ना थंय घालपाक बांद बांदपाक पयशे ना सॉयल कन्जर्वेशनाक अरे सॉयल कन्जर्वेशनाचो 50% पयशे 20 कोटी दिल्या बजेट जो आसा 20 CR हांवें फूल बजेट तुमचें रीड केलें 20 कोटी दिल्या तुमी आनी ते 20 कोटी सगळ्यांक पावना आख्खे गोंय बांद बांदपाक स्पेसिफिकली बांद भितरले 50% पयशे अजून मोडूंक ना 50% म्हाजे आसा बिला म्हाका एलोकेशन जायना तेज्या जेडीओक सांग एका सॉयल कन्जर्वेशनाक स्पीकर सर आता हे सगळे कळले न्हू हांव 4 वर्सां शिकलो म्हणून आता फुडें या आता जे इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी आसा आता ओदोड इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजीचेर आमी सगळे सेक्टराचेर उलयले त्या सेक्टरांनी आमी प्रत्येक गोष्ट उलयली डेटा एनालिसीस सायबर सेक्युरिटी A to Z AI A to Z उलयले आता हांगा बसून सेम सीन आसा हांगा जेन्ना आमी नवे कितें पॉलिसी हाडटली पॉलिसी नांवा पुरती घातली आनी थंय बाबा गॅजेटाचेर ऑफिशियल गॅजेटाचेर दवरिली ती पॉलिसी आसून कितें फायदो इम्प्लिमेंट करपाक कितें तरी फंड आसपाक जाय मान्य आमदार एक ऐकून घ्या पळय तू खंयच्या ऑफिसराची नांव मी घेवं नाका खंयच्या ऑफिसराची खंयचेच घेवं नाका नांव खंयचेच घेवंक ना ना घेवं नाका खंयची घातल्या खंयचें नांव घातल्या ऑफिसराचें डायरेक्टर खंयचेच हांवें ऑफिसराचें खंयचेच नांव घेवंक ना हांवें डायरेक्टर म्हटला खूब उलोवप जालें सोपय म्हटला हांवें CE म्हटला हें घेतला कोणाचें नांव घेवंक ना नांव घेतल्यार तुमी पळयात तुमी रिकॉर्डिंग आसा तुमी पळोवपाक शकता स्पीकर सर इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी जे इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजीचेर आमी खूब उलयले आयज मात तेकाय कांयच फंड एलोकेट करूंक ना सो हितून कळटा की ह्या फुडल्या 2-3 म्हयन्यांनी हेचें कांयच जावपाचें ना स्पीकर सर आतां एक लास्ट आमी डिपार्टमेंट घेवया जे न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी आतां न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी इतलो एडवर्टीजमेंट जाता आरे बाबा सोलार आतां दोदो कोणान म्हटलें की सोलार आमी हांगा एअरपोर्टार घालुया अरे सोलार घालपाक हितून पयशे आसपाक नाका कसलो चोक करता एअरपोर्टार आयज साद्या म्हाजेच प्रपोजल कितले आसा सोलाराक
की आमच्या पंचायत घराचेर आनी खंय कितलेशे प्रपोजल आसा 20 कोटी 20 कोटी होय कित्याक दिना तर आमकां दितना माझे प्रपोजल आसा हांव वचून येता म्हाका कोण प्रपोजल दिना मेंबर सेक्रेटरीक मातशें विचार हो तेका येवन मेवल्लो 2दा वचून मेळोन येयला ते मेंबर सेक्रेटरीक विचार आनी तुमी हांगा फंड ना म्हणटा सो हे कशें आसा स्पिकर सर हांगा दाखोवपाचे दात हे दुसरे आसा आनी खावपाचे दुसरे आसा स्पिकर सर हे क्लियर कट कळटा की सप्लिमेंटरी बजेट जेन्ना आमी म्हणटा की खंय गरज आसा थंय दिवपाची आयज हे दिसना आमकां की हांगा जाता कशें सो एकूच सेकंड बस जाता, बस, बस. माननीय बस जाता. स्पिकर महोदय आयज हांव तुमकां बस. इतलेंच सांगपाक सोदता की ज्या हितून आमकां गरज आसा त्या हितून मातशें हे सप्लिमेंटरी फंड एलोकेशन जावपाक जाय आसलें ते आयज आमकां दिसून येयना आनी मुखेलमंत्र्यान आमी म्हणना की सप्लिमेंटरी जायूच मात आमी म्हणटा कितें खंय ना खंय दिवचे आनी ते बस, सुरेश बाब. फुडले एका आतां फुडें सुरेश बाब, बस जाता, पुरो. तांकां प्रोवायड करून म्हाका दिसता हे गोंयचे जनतेक न्याय मेळोवन दिवचो देव बरें करूं. माननीय आमदार विजय सरदेसाय. विजय उलय आमचे अस्मिताय दीस आयचे दिसानूच म्हळ्यार रात 17 तारीख जावचे पयलीं सगळें काबार करपा खातीर हांव रिपीट करना ताणें कितें म्हणलां तें फक्त मुखेलमंत्र्याक सांगूंक सोदतां जेन्ना 1490 कोटीचे हे एडिशनल एक्सपेंडिचर जातून 522 crores रेव्हेन्यू अकाउंट आनी 968 crores कॅपिटल अकाउंटाक तो मोडटा आनी जेन्ना तो चडांत चड अंत्योदयाचे तत्वाचेर उलयता हांव सांगूंक सोदतां इतलेंच की म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरीन डेली वेज वर्कर आहात तांकां 4 म्हयने जाली सॅलरी पडूंक ना हे सर्वसामान्याचे अंत्योदय बारीक मनीस 4 म्हयने सॅलरी पडूंक ना स्पिकर सर एक जालें दुसरें आतां AQI म्हणून आत्तां हांव वाचतालो GRAP म्हणून एक गायडलायन येता जी गायडलायन आतां दिल्ली लागल्या म्हळ्यार कितें रेस्ट्रिक्शन्स अशी की तातूंत तुका बॅन ऑन कन्स्ट्रक्शन वर्क older vehicles to be restricted, work from home encouraged, schools and public health hybrid, म्हळ्यार घरान रावन करपाचें, mining and dust, heavy dust stopped. स्पीकर सर हे AQI हाय जातकर अशें जाता हें आतां सेम पोजिशन वास्कोचे पाविल्लें आहा अशे परिस्थितीन तुका कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन बंद करचें पडटलें और ट्रॅफिक कंप्लीट बंद करचें पडटलें ट्रॅफिक बंद म्हळ्यार व्हेहिकलां भोंवप ना वो कोल्ड ट्रान्सपोर्ट बंद करप दीस इज द ऑप्शन फॉर यू बिकॉज ऑफ हायर AQI इन वास्को सो हांव मागता की कोल म्हणटा तो बंद कर आनी ताजे खातीर स्पेशल प्रोविजन कर ताका कोल बंद उडोवपाक स्पीकर सर तिसरें म्हणल्यार तुमी हे बोवाळान काणकोण म्हणजे 3rd डिस्ट्रिक्ट तो कुशावती म्हणून डिक्लेअर केलो तो कोणाक विचारनासतना सडनली आमी पेपरार वाचले कुशावती एक डेलिगेशन वता कुडचड्यार कर केप्यां कर हें कर तें कर आमकां कांय खबरूच ना आमी आमदार हांगा तुका आपयल्लो स्पीकर सर एक मिनीट कुशावती जर डिस्ट्रिक्टाचें नांव जाता बिंग अ रिवर तर उरिल्ले डिस्ट्रिक्ट नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा कशें त्या म्हादय आनी जुवारी कशें न्ही ते तरी म्हणून ती म्हादय उरतली म्हादय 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 म्हणून सदां तर म्हणली आमी तशी करून ती म्हादय उरल्यार उरली म्हणून की तुमी सामकें विसरल्या म्हादयचें म्हणून हांव मागता स्पीकर सर की ती जर कुशावती जाल्यार ही म्हादय आनी जुवारी करची आनी सेकंड काणकोणच्या लोकांक तुमी विचारूंकूच ना काणकोणचो लोकप्रतिनिधी आतां मंत्री जाला म्हणटकच ही हॅव टू टाय टू द गव्हर्मेंट लायन बट थंयचे लोकप्रतिनिधी थंयचे नगर येते पंचायत तांची नगरपालिका तांकां कोणाक विचारूंक ना थंयचे लोक काणकोणचे म्हणटा आमी मडगांव खूश आसले म्हणून आमकां येवंकूच नाका म्हणून केप्यां ओ कुडचड्यार सो कोणाक विचारून कशें करतात तुमी नवो डिस्ट्रिक्ट करता ओगी नांवा खातीर नवो डिस्ट्रिक्ट केलो आनी तो नवो डिस्ट्रिक्टाक जर रिवराचें नांव जाल्यार दुसऱ्या रिवरी खंय गेल्यो आनी त्यो नॅशनलायज जाल्यात रिवरी त्यो आमच्या हातांत ना त्यो विलिनीकरण जाल्यो दिल्लीन व्हरून पावयल्यो आमी स्पीकर सर हे तूं म्हणटलो एक हाका कशें लागता काय म्हणजे लागता कशें लागता तें सांगता तुका स्पीकर सर आनी एक फुडें सांगता मडगांवां 6 ज्युनियर कोर्ट आहात तातूंत फक्त एक जज फंक्शनींग आहा 5 पोस्ट वेकंट आहा 4 सिव्हिल जज सिनियर डिव्हिजन कोर्ट आहा 1 वेकंट आहा साऊथ डिस्ट्रिक्ट कोर्टान अगेन्स्ट सँक्शन स्ट्रेंथ ऑफ 6 म्हळ्यार हांव जस्टीस डिलिव्हरी सिस्टमान सांगता हाजे खातीर न्याय लोकांक मेळना कित्याक जजूच ना जाग्यार जज ना 6 डिस्ट्रिक्ट जजीसान 2च सिटींग आहा 4 पोस्ट वेकंट आहा साऊथ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सो स्पीकर सर तिसरो इश्यू जाला हांव फकत अर्ध डझन इश्यू सांगता आतां 3 इश्यू सांगले तुका
4 सांगले आनी एक म्हणते पुलीस पर्सनल स्पीकर जर तांकां ट्रान्सफर करता पुलिसेकूय हांगा हें आहा ट्रान्सफर करता पूण ते ट्रान्सफर जाता पूण ते वचत ना सगळें तशेंच आहा हें सामकें आमी भरमसाट पळयतात मात ते सरकारी जावंय जाल्यार आतां हे सरकारी जावंय कशें जावप म्हाका दिसता DGPन हॅज टू लूक ऑन दीस एन प्रायोरिटी नाजाल्यार फुडल्या सेशनाक हांव सगळें लिस्ट भायर काडटलो आतां आयचे रातीच बेगीन काबार करुया रोहन कवट्याचें तोंड सामकें हें जालां म्हणून हांव सोडया म्हणटा आतां चल या म्हणून आनी एक विदावट एक्विजिशन स्पीकर सर RVNL म्हणटा तें कांसावलेचे सगळ्यो जमनी खाता प्रायव्हेट जमनी खाता एक्विजिशन ना कांय ना तांचे बापायचे बेस जाल्ले आहा आमी सगळे गेल्ले ते दिसा हें कितें स्पीकर सर गोंय आसा म्हणून तरी दाखोवचें फक्त ते कोण ते GI टॅग दिले आनी आमी खाजेकारांक नागतले म्हणून न्ही गोंयकार रावतात कसावले ताची घरां म्हणटा ते RVNL आपल्या बापायचे बेस जाल्ले भशेन हांकां न्याय दिया स्पीकर सर हांव आनी चड उलयना खूब जाण उलयले आनी खूब जाण उलोवपाचे आहा म्हणून हाजेरूच काबार करता पुरो बी नांवच ना मरे स्पीकर सर वेंजी I stand by to strongly oppose the passage of the दोन Goa मिनटं उलय Corporation Bill. वेंजी बाब दोन मिनटं उलय 2026 फक्त Bill number 1. Speaker sir, एक इलॅबरेट करपाक हो जो प्रायोरिटी तुम केला आतां आम खजानाचे उलयले आम युथ डेव्हलपमेंटाचे उलयले फुटबॉल हे करपाक उलयले पूण हो जो हिंग फंड दिसती पडटा स्पोर्ट्सा फंड जो दिसती पडटा हो जो युथ डेव्हलपमेंट म्हाका दिसता हे 42 crores आनी प्लस तुमकां उलाय म्हणटाय तुमी ह्या पयशांनी हे कांय जावपाना PWD म्हाका दिसना पयशान उलय म्हूण पूण हिंग 200 कोटी घायले 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहाय तुकडे 5 कोटी देखून एकल्या पडटा जाल्यार म्हाका खबर ना पूण हे 200 कोट्यान हे कितें जाता तें म्हाका कांयच खबर ना हॉस्पिटला पयशे घायले तुवें हॉस्पिटला थिंगा आतां प्रोटेस्ट चलता हे प्रोटेस्ट चलत आसतना तूं खबर आसतना हिंग हॉस्पिटलाचे पयशे घायले ते तुवें सोड खबर ते कांयच करूं पावपा नाय पयशे PWD सांगिल्लें तुका फिशरमॅनाक गेले म्हाका दिसता हे पयशांचे कांय जावपाना ड्रिंकींग वॉटरा हिंग 20 कोटी दाखयता तुमकां भितर तूं म्हणटा पयलीं पयशे आहाय ते उरलो आहाय थिंग कितू उलय ते म्हाका खबर ना पूण म्हाका दिसता हे 20 कोट्यान आनी तेंग उरल्याय ते हे थोड्या म्हयन्यांक कांयच ड्रिंकींग वॉटराच्या एक पायपलायन तुगेली रिप्लेस करपाक हे पयशे पावपा नाय सर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटात तुमचे पयशे घायले 765 थिंग पयशे कांय उरलो नाय हे 765 क्रोजां कित पास जाता ते आमकां खबर ना पूण आमगे बाणावले सबस्टेशन कार्मोना सबस्टेशन हे पेंडींग आहा WRD चे जे पयशे घायले थंय चोयले जाल्यार 60 crore आहाय रिवर साल थिंगा कुसलो आहा आनी ते साफ कर म्हणल्यार आतां मागच्या वर्सांनी तेज्या पयलीं म्हाका सुद्दां सगळे उलयले आहाय हे 60 crore ते रिवर साल सारकी जावपाना आमगे स्विस गेट्स आमकां आश्वासन दीत आहाय आमगे जोरी वाड्या जोरी आश्वासन दीत आहाय हे 60 crore हे कांयच मुखार वचपाना स्पीकर सर DRDA म्हूण तूं म्हाका फंडू सारकें कोणा कितू आहा तो हिंगा पूण DRDA कोलवा टिंट्या लागोन हांव 3 वर्सां जालें पूण म्हाका दिसता हे सगळे मोठे मोठे चोयले जाल्यार हितू कांयच जावपाना हे एडमिनिस्ट्रेशन जे आहा म्हाका दिसता हे सारकें ना हे सगळे जे पयशे घायलो आहाय ते हिंगा थिंगा हुंय जाल्यार सारकें घुसपायन दवरलो आहाय तो स्पीकर हेका लागोन आमी हेक सपोर्ट करना स्पीकर सर प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचे जाका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जाका मान्य ताणें ना म्हणचें हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 आनी 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ माताळो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 आनी 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ माताळो विधेयकाचे भाग जाल्यात मुख्यमंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Body paper. Speaker sir, I move that the bill may be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचे जाका जे मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें गोंय विनियोग विधेयक 2026 वर्सा खातीर अनुदाना खातीर पुरवणी मागण्या संबंदीत मंजूर जाला सरकारी विधेयक विचारांत घेवप आनी मंजूर करप मुख्यमंत्र्यांनी
गोय मोपा विमानतळ उदरगत प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2026 मुख्यमंत्र्यान विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the motion to take the bill for the consideration of the passing. The Goa Mopa Airport Development Authority Amended Bill 2026. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें तांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय स्पीकर सर हांव बिल एक्सप्लेन करता. सर बिल एक्सप्लेन करता. ह्या बिलात फक्त मोपा एअरपोर्ट ऑथॉरिटी आहा पळय न्ही कॉन्ट्रॅक्ट घेवपा खातीरच प्रोविजन आशिल्लें. आमी ते आतां हितून डेप्युटेशन किंवा परमनंट स्टाफ घेवपा खातीर हें करता. इतकेंच बिल आहा आनी कांयच ना. हाऊ MPD हय. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. तांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. स्पीकर सर हे एअरपोर्टाचे न्हू PDA. It is a तेच भाडा. I know that's so I just one part I want to ask you. जे थिंगा how many persons are appointed currently there? स्पीकर सर आत्ता जो आहा थंयसर स्टाफ कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर आसा ताका परत थंयसर परमनंट घेवपा खातीर इट इज द सेम वे. इट इज एन UDC LDC परत हांगासर जो म्हाडान स्टाफ जे बाकीच्या PDN स्टाफ आसा तसो हांगासर स्टाफ तेच्या वेलीकडे कांयच ना. No, it will go through staff selection. No, it is a PDA corporation it is. बरें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती ना. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियमान सूत्र आनी प्रदीर्घ माताळो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. तांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. तांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियमान सूत्र आनी प्रदीर्घ माताळो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. I moved that the bill may be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. तांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय मोपा विमानतळ उदरगत प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2026 मान्य जाला. 2 गोंय नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2026. Sir, I request to move that the motion to take the bill for the consideration, the Goa non-biodegradable garbage control amendment bill 2026. मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. amendment. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. ताका मान्य आसा हय. Amendment. Speaker sir, amendment to clause 2, page 1 in line 17 and 18 for the words an authority to administer the deposit, the words and to administer the deposit refund fund may be substituted. And the second, page 2 in line 13. Sir, the word spelling deposit refund scheme. Deposit refund scheme. And page 2 in line 13 for the word succession, the word succession may be substituted. विधेयकाक दुरुस्ती आसा. विधेयकाच्या कलम 2 हातूंत एक दुरुस्ती आसा. आमदार श्री कृष्ण हांणी दुरुस्ती सभागृहात मांडली. Speaker sir, एकूच मिनिट. आमदार श्री कृष्णा साळकर हांणी मांडलेली दुरुस्ती सभागृहात मुखार आसा. दुरुस्तीच्या सहित बिल आसा. Speaker sir, the bill seeks to be inserted section 5D in the Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996 so as to constitute an authority called as Goa Deposit Refund Scheme Authority to ensure reuse, recycle and proper disposal of non-biodegradable packing material for implementation of the deposit refund scheme. स्पीकर सर, हातूंतल्यान सरकाराचो उद्देश एकूच आसा. पयल्याच पयली ही सुरवात करता आसतना फक्त अल्कोहोलिक बॉटल ज्यो आसा पळय न्ही ह्योच घेवपाच्यो, बाकीच्यो घेवपाचो सरकाराचो उद्देश ना. फक्त ज्यो बियर बॉटल्स आनी बाकी ज्यो अल्कोहोलिक बॉटल्स ज्यो भायर वयता रस्त्यार पडटा बाकीचो सरकाराचो प्रिलिमिनरी स्टेजीचेर फक्त नोटिफिकेशन हे अल्कोहोल बॉटली खातीरच येतलें आनी बाकी कित्याच खातीर येवचें ना सुरवातीक. ना पूण एक स्पीकर सर
हे करतना तुका ऑथॉरिटी करतना हे सगळे लिगल मेट्रोलॉजी म्युनिसिपल ऍडमिनिस्ट्रेशन पंचायत हे कित्याक जाय डायरेक्टर टुरिझम तूं सोऱ्याच्यो बाटल्यो घातलो तुका हे ती 13 लोकांची ऑथॉरिटी कित्याक जाय पडली इन फ्युचर ना पळय आतां लिगल मेट्रोलॉजी कित्याक लागता लिगल मेट्रोलॉजी इन दीस वाय इट विल बी अपर पॅकेजींग म्युनिसिपल ऍडमिनिस्ट्रेशन जर हें करपाक लागलो तो म्युनिसिपल ऍडमिनिस्ट्रेशन आमचेच काम सारकें करना तो आनी कितें करतलो पंचायत म्हणटा कोर्टान जुईज जाल्लो आहा तो काम करचे ना स्पीकर सर ना स्पीकर सर कितें जाता तूं हे 13 ऑफिशियलांक एक ऑथॉरिटीन हाडटा ती ऑथॉरिटी डिसिजन घेता ती ऑथॉरिटी मेळचीच ना ते मनीसूच आसचे ना स्पीकर सर ह्या त्यांच्या ज्युरिडिक्शनातले जे हाडटा पळय न्हू तेच्या खातीर हे लागता ताच्या ज्युरिडिक्शनातलो कलेक्शन्स केले वता ज्युरिस्डिक्शन सगळें जालें न्ही पंचायत आनी म्युनिसिपल ऍडमिनिस्ट्रेशन म्हणल्यार सगळें गोंय जालें तातूंत ज्युरिस्डिक्शनाक कितें चीफ सेक्रेटरी एकल्याकूच घालपाचो जालें कोत खबर सगळे हे कित्याक इम्प्लिमेंटेशन व्यवस्थीत रित्या जावपाक जाय म्हणून सेकंड स्पीकर सर इंग्लीश बी मातशी चॅक करा तुमी खंयचे मराठीन बरोवन ट्रान्सलेट करता पूण कळना म्हाका ओरिजिनल जें आशिल्लें पळय जें तुवें हें केलां ताजे पयलीं हांव म्हाका समजूंकूच येनासलें वॉट इज डेपॉझीट काय म्हणून इज इट गार्बेज डेपॉझीट कळनाशिल्लें सामकें कळना तें मराठीन बरोवन हें केलां इंग्लिशीन केलां अशें दिसता आतां तुवें ते एमेंडमेंट हाडलो सो स्पीकर सर जर दुरुस्ती मंजूर जाय जाल्यार आतां हांव विधेयकाच्या क्लॉज 2 ही दुरुस्ती सभागृहाच्या मध्यानाक घालता. Only one thing, this, once you have an authority, there will be expenditure for the authority. So once you have an authority where you're having expenditure, there will be no expenditure. Now because you collect money to refund, then the money will get over there. वेस्ट मॅनेजमेंटांतल्यान या गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन या Speaker sir, under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 25 minutes. 25 minutes. सभागृहाचे कामकाज 25 मिनिटांनी वाडोवचे असो प्रस्ताव आसा. Those are in favor may say ayes. Those are against may say no. Ayes have it, ayes have it. The duration is extended by 25 minutes. आता विधेयकाच्या क्लॉज 2 ही दुरुस्ती सभागृहाच्या मध्यानाक घालता. जाका मान्य आसा ताणी उबे रावचे. उबे कित्याक हय म्हणपाचें हय म्हणपाचें जाका मान्य आसा ताणी हय म्हणचें हय जाका मान्य ना ताणी ना म्हणचें हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें दुरुस्ती मंजूर जाल्यो. आता आमी विधेयक कलमार विचारांत घेवया. प्रश्न असो आसा कलम 2 दुरुस्ती सयत कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ माताळो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जाका तें मान्य आसा ताणी हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणी ना म्हणचें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ माताळो विधेयकाचे भाग जाले. मुख्यमंत्र्यान आता विधेयकाचे दुरुस्ती सहित मंजुरी खातीर ठराव मांडचो. Sir, I request to move the motion to take the bill for the consideration for the passing. प्रश्न असो आसा विधेयक दुरुस्ती सहित मंजूर करचे काय कितें जाका तें मान्य आसा ताणी हय म्हणचें हय तांकां मान्य ना ताणी ना म्हणचें हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2026 दुरुस्ती सहित मान्य जाला. गोंय जनविश्वास कायदे दुरुस्ती विधेयक 2026 मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the motion to take the bill for consideration, the Goa Jana Vishwas Law Amended Bill 2026. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. स्पीकर सर ताका बिल थोडेशें सांगता. स्पीकर सर हे बिल जे आसा हे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान गोवा जन विश्वास बिल हे पास केल्लें आसा. स्पीकर सर हातूंतल्यान जवळपास डिक्रिमिनलायझेशन करपा खातीर हे बरेचशे ऍक्ट हे थोडेशे प्रिजमेंट आशिल्ल्यो त्यो फायन्सान आयल्या आनी फायन्स आशिल्ले
ते डिक्रिमिनलायझेशन जाल्लें आसा. स्पीकर सर, ऑल टुगेदर 10 ऍक्ट म्हणजे गोवा एक्सायज ड्युटी, गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट ऍक्ट, गोवा फायर फोर्स ऍक्ट, गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड ऍक्ट, गोवा म्युनिसिपल ऍक्ट, गोवा सिटी ऑफ द पेंजीम कॉर्पोरेशन पंचायत ऍक्ट, गोवा लेबर वेलफेअर, गोवा पब्लिक हेल्थ अँड गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज ऍक्ट. All together, Goa provision for the rationalizations 184, fine to be penalty, fine असेल ती penalty substitute जाल्यार 167 आणि criminal provision decriminalization जाल्यार 17 अशा पद्धतीचे आसा. हे ऑल टुगेदर गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचे बिल हे आम्ही हांगासर अडॉप्ट करून घेतलेले आसा. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचे जाका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय जाका मान्य ताणें ना म्हणचें, हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती ना. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 5, कलम 1 शेड्यूल अधिनियम सुत्रांनी प्रतिक्रिया माताळो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जाका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. I want to speak on this bill. Honorable Speaker, this Jan Vishwas bill has got one very peculiar clause, and that is section 1, subsection 2. It shall be deemed to have come into force on 2nd day of December 2025. I know why you are going to say it. It's because of your ordinance. I know this, but I will explain why it will not fit. Now come to section 5. It repeals a number of enactments, which you have already said, like Goa Excise Duty, Goa Fire Force, Goa Land Revenue Code, Goa Panchayat Raj, and Public Health Act. These are being amended. Now, there is one apprehension which people have got, that this bill is being brought with retrospective effect, with an intention to help people, because these enactments which I have spoken about definitely are involved or get applied in this Birch tragedy. One. Now, coming to this, so there is an apprehension that this date, see, please look at this, the date will give a imprimatur to these people to get free and get out. And I'll explain this why. You have this effective date, which is 2nd December 2025. You are giving a retrospective date. Now please look at your gazette of your ordinance. No. You have the gazette copy. Gazette is 9th. The date you say is written here was promulgated by the Honorable Governor of Goa on 2nd December 2025. But it was published on 9 December 2025. Now please know one thing. In law, this is a penal provision. Penal provision cannot operate in retrospective effect. I found my copies of this. You have the Gazette copy with you? Then I have. Pass. Please see Article 20 of the Constitution. Copy. Article 20 I will read. No person shall be convicted of any offence except for violation of a law in force at the time of commission of the act charged as an offence, nor be subjected to a penalty greater than that which might have been inflicted under the law in force at the time of the commission of the offence. Penal laws, unless it's procedural, cannot be retrospective. Penal laws always will be prospective. I can't be punished for something which was never an offence. I can't dream it will become an offence. So therefore, the Constitution itself provides for such a protection. Now, I want to show a judgment of the Supreme Court. In A.K. Sarkar and Company versus State of Bengal, is 2024 volume 10 SCC 727. I request that paragraph 9 be looked at, which is at page 730.
Article 21 of the Constitution reads as under, I'm not reading, I read it. Now just look down there. The above provision has been interpreted several times by this court, and broadly the mandate here is that a person cannot be punished for an offense which was not an offense at the time it was committed, nor can be subjected to a sentence which is greater than the sentence which was applicable at the relevant point of time. At the same time, the above provision does not prohibit this court to award lesser punishment in a befitting case, when this court is of the opinion that a lesser punishment may be awarded, since the new law on the penal provision provides a lesser punishment. That means you can make a retrospective lessening it, but you can't increase it, because what you are doing, except I've seen one section you are dropping the jail term, but everywhere you are increasing the penalties. I've seen that. But if you go retrospectively and you file a case against him, he will say it cannot apply to me retrospectively. So he just gets out of the case. This is what will happen. Now this is the first part. Now the second thing, because the question is, your date of promulgation by the governor is 2nd, but your date of publication is 9th. So the law would come into force on 9th and not on 2nd. And for this, from 2nd only. We have promulgated on 2nd. It can't happen. Fine. It cannot, and I'm going to show this. You can't make a law and put it in your drawer and say that this is the law. It's promulgated on 2nd. No. Promulgation means publication. I will show you that. That's why I'm going to give you this. I'll give you 2 judgments. Otherwise, you will make this law. You will apply it to them. They will sit quiet, challenge your entire FIR and your entire charge sheet, and they will get free. Nothing more will remain. Look at para 3 of this judgment. This is 1951 Supreme Court cases 936, Harla versus State of Rajasthan. I will read paragraph 3. Please look at this. These are the facts very briefly. On 11/12/1923, this council passed a resolution which purported to enact the Jaipur Opium Act. And the only question is whether the mere passing of the resolution without promulgation or publication in the Gazette or other means to make the act known to the public was sufficient to make it law. We are of opinion that it was not. Now look at paragraph 4. About the same time, that is to say the year 23, we have not given exact date, the same council enacted the Jaipur laws 1923. Now just look at the last sentence. This law came into force on 1/11/1924. Fifth, it is admitted that the Jaipur Opium Act was never published in the Gazette either before or after 1/11/1924. But it is contended it was not necessary because it was regulation already in force on that day. The only other fact of consequence, that is on 19/5/1938, Section 1 of the Jaipur Opium Act was amended by the addition of subsections 3C, which ran as follows. It shall come into force on 1/9/1924. The offence for which the appellant was convicted took place on 8/10/1948. Now see the date, that is important. Now please look at paragraph 9. Natural justice requires that before a law can become operative, it must be promulgated or published. It must be broadcast in some recognizable way so that all men may know what it is, or at the very least, there must be some special rule or regulation or customary channel by or through which such knowledge can be acquired with the exercise of due and reasonable diligence. The thought that a decision reached in secret recesses of a chamber to which the public have no access and to which even their accredited representatives have no access and of which they can normally know nothing, can nevertheless affect their life, liberty and property. By the mere passing of a resolution without anything more is abhorrent to civilized man. It shocks his conscience. In the absence, therefore, of any rule, regulation or custom, we hold the law cannot come into being in this way. Promulgation or publication of some reasonable sort is essential. Now look at this. In a very recent judgment, 2014 Supreme Court cases, in Goa case, Gulf Goans, you know this CRZ regulation 90. All right. We can't pass in a hurry. It has to be something which is proper. Otherwise, you are trying to get in a hurry and get them out.
Listen to my last part, then you can discuss with them. Listen to my last part and discuss. I am not giving anything wrong, it's on record. They will get free. What will challenge? Public can't challenge. We can't challenge it. They will get free. Speaker sir. Wait, Speaker wait. sir. I'm coming. Just look at this judgment. I'll just read this. Look at paragraph 22 of this. This is Gulf Goan's judgment, 2014, volume 10, SCC 673. Paragraph 22. It is also essential that what is claimed to be law must be notified or made public in order to bind the citizen. In Harla versus State of Rajasthan, I'm not reading, that's the judgment I read. Paragraph 23. The court in Harla versus noticed the decision in Johnson and Sargent and others, and particularly the following. And I'm not reading that. Please go to next paragraph 24. It will not be necessary to notice the long line of decisions reiterating the aforesaid view. So far as the mode of... Because a point of order. Sudhir ma'am almost nidla. ना ना जमना तो जागवा बेड घालायला साइड खुर्ची बेड जाल्या रे बेड घाला अजून न्हिदलो अरे ना रे ते चोपा हे जाता सर मातशें बेड घाला अजून हात तुटलो बेड घाला. So far as the mode of publication is concerned, it has been consistently held by this court that such mode must be as prescribed by the statute. In the event the statute does not contain any prescription or even under subordinate legislation, there is silence in the matter, the legislation will take effect only when it is published through some customarily recognized official channel, namely the official gazette. So that date. We will have to finish it before 12. If there are another two bills are there, your validatory remarks are there. Don't How will interrupt. you get time for the validatory remarks and another two bills? So my thing is, that effective date has to be the date of the gazette. Mine. 2 मिनिटं उलोवंक दिया तुम्ही हांव रे राव अरे 1 मिनिट विजय उलय तू काय उलोवंक दिता म्हणून सांगले तुका ऐक ते सगळे जाल्यार इंग्लीश हांव विसरत न्हू रे जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातलो म्हणून सांगता तुका ऐक हांव सिंपल शब्दांनी सांगता बाय प्रोफेशन इज अ लॉयर ओके हांव सिंपल शब्द हय म्हणून सांगले आम्ही ऑर्डिनन्स 2 तारखेक काढला ऑर्डिनन्स काढलेलो आयच्या डेटीत सुद्धा तो ऑर्डिनन्साचा जोपर्यंत बिल जायना तोपर्यंत त्या खातीर आम्ही 2 तारखेच्यान कन्सिडर केल्लो ऑर्डिनन्स इज इन एक्टिव्ह म्हटल्या उपरांत प्रोमुलगेटेड डेटूय आमची 2 तारीखूच आसा ऑर्डिनन्स ऑलरेडी काढला आम्ही ओके त्या खातीर तुम्ही जे म्हणटा पळय न्ही आमकां त्या बर्ज फायर केसीत कोणाकूच साल्वार करपाचो ना ओके आणि तेका आमी खंयसरूच हांगासर हे जे आसा आमचे BNS What is wrong to change the date to the date of the gazette? Then everything gets pretty clear. ना ऑर्डिनन्स काढलेला असताना you are giving them a way out. आम्ही ऑर्डिनन्स काढला Now ordinance was kept in the drawer of the governor. ना तशें जायना तशें जायना See, I just please आम्ही ऑर्डिनन्स काढलेलो आसा हेजो ओके आमचे ऑर्डिनन्स काढलेलो आसा आणि खंयसरूच आमकां कोणाकूच वाचोवपाचो ना आमी सांगता आणि आम्ही भारतीय न्याय संहिता एका टच करिना ताच्या खातीर तो कोणा जेंका आमी केसीच्या अंडर बूक केल्ल्या भारतीय न्याय संहिताच्या अंतर्गत सगळ्या जाणांक बूक केल्ल्या त्या सगळ्या जाणांक भितर उडयता आनी म्हाका कोणाकूय जर आमकां दिसता आसत जाल्यार ह्या हावजा फुडल्यान हाडून दाखोवचो हांव सांगता आमी जर कोणाक सोडटा आसत जाल्यार तुवें मुद्दामून रिफ्लेक्ट करचें दाखोवचो म्हाका एका मनशाक सुद्दां सोडपाचो ना मागीर तो खंयचो फायरांतलो आसूं एक्सायजांतलो आसूं खंयचोय आसूं स्पिकर सर आमकां कोणाकूच सोडपाचो ना त्या खातीर जे सांगता पळय न्ही तितून आमी ना क्लियर कट सांगता स्पिकर सर बाकीच्या उलोवपाचें उलोवणी Please understand this. Please see this. It is what I am trying to show you is very clear. ते काय अर्थ न उलोवणे आतां सांगले कितें तांकां कितें जाय तें उलोवणी विजय मातसो उलयतलो बेटो उलोव न्ही विजय Rav, 1 minute, I'll just finish this. 16 तारीख पर्यंत जाता ते 17 न्हू तो No, तशें ना that is only for business rules. 1 minute. ते फक्त फायनान्स बिलां 15 मिनिटे आहेत बजेट पास करपाक आसता ते Honorable Speaker, please understand. It is not for this. Please look at Only for budget. the judgment of Harla. Just look at the judgment of Harla, para 9, which I read to you.
The thought that a decision reached in the secret recesses of a chamber that's in the governor's palace, to which public have no access, that we don't have access, and to which even the accredited representatives have no access, and of which they can normally know nothing, can nevertheless affect their lives, liberty and property by mere passing. So by that means it just makes a promulgation. It shocks his conscience. In the absence, therefore, of any law, rule, regulation or custom, we hold a law cannot come into being this way. Promulgation or publication of some reasonable sort is essential, and that's what they say. It must be published in a gazette, or you notify that in a newspaper. You have to publish the text of it. How you expect someone to know that I'll be punished, I will do wrong? So this is what I'm trying to tell you. The day that you allow this to come into force, when you prosecute them for this law, they will challenge it. They will get neither the old law nor the new law. They will go, you make a statement here, but they'll all be free. No, they will all be free. free जायना पळयात free जायना सांग विजय. स्पीकर सर, आमचो बाब काल्लुसान आपल्या भशेन सगळें इंग्लिशीन बरे भशेन सांगलें. हांव सादें सांगता. Speaker sir, a state that replaces justice with invoices does not remain a state governed by law. It becomes a marketplace where crime is priced and accountability is optional. Speaker sir, हे जे amendment हाडला, हातून गोंय सेफर जायना, हांगा वायलेशन चिपड जाता, ऑफिशियल विकर जाता आनी लायव्स एक्सपेंडेबल जाता. म्हळ्यार मेलो तो गेलो, कितले पयशे सांग. कोण फाल्यां बरो टायट जावपाचो व्हरून मारपाची गाडी मनशाक मारपाचो, तुजे पयशे कितले ते सांग. लायफाचो व्हॅल्यू. स्पीकर सर, आतां अशें धरुया की मुखेलमंत्री म्हणटा ते सगळे करेक्ट, की हे एक सेंट्रल अमेंडमेंट आयल्या आनी ताजे खातीर डिक्रिमिनलायज करचें पडटा. आतां तुमी 2 तारखेक ऑर्डिनन्स काडले, 4 तारीख बिरेस्तार आहलो, गॅझेटां येता बिरेस्तारा, 4 तारखेक गॅझेटान येवंक जाय आहलें, पूण ते ऑर्डिनन्स त्या गॅझेटान पब्लीश जाले ना. 6 तारखेक बरच्यान 25 लोक मेले. मरतकर तुमचो पयलो रिस्पॉन्स कितें आहलो? इतले पयशे, इतले पयशे, इतले पयशे. पयशांनी उलयले तुमी. स्वित्झर्लंडाक तशेच लोक मेले, थंय 5 दीस नॅशनल मॉर्निंग केले. तुमकां लज ना, तुमी पयशांनी उलोवंक गेले. त्या लोकांनी पसून तुमची लज काडली. पयशांनी आमकां विचारता काय आमकां पयशेच नाका म्हण तुमचे. ती बरी कास्तात बरे पयशेकार आहली. स्पीकर, आतां मागीर कितें जाता पळय, 9 तारखेक instead of mourning the dead, you are coming out with this ordinance through an extraordinary gazette. 13 तारखेक opposition is asking cabinet information which could have exposed the ordinance, पूण तुमी तें दिनात. कॅबिनेटान कितें डिसिजन घेतलें तें हें दिवपाक, इन्फॉर्मेशन दिवपाक तुमी तयार ना. स्पीकर सर, हो कसलो रिफॉर्म? हो कसलो विश्वास? जनविश्वास कसो जालो? जन अविश्वास जालो. हें घातकी बील जालें. कोंकणीन सांगतलो जाल्यार घातकी जाले. घातकी कशें? तुमी घात केलो लोकांक. जे कोण पातक्यांनी मनशाक मारले ताका तुमी पचयता. एक मिनिट स्पीकर सर, एकूच मिनिट. हांव एकूच मागता, धोरया अशें जालें की 2 तारखेक प्रोमुलगेट करून नाशिल्लें आनी धोरया हें सगळें 9 तारखेक प्रोमुलगेट केल्लें. कितें व्हडलें वता मदीं? अशें कितले लोकांचेर अन्याय जाता. हांवें स्पीकर सर आतां तुमकां सांगलें, मडगांवां कोर्टान 3/4 जुईजूच ना. थंय कितले लोकांचे अन्याय जाता मरे. आतां 2 ते 9 तारखे मदीं कितले लोकांचेर अन्याय जालो. ही सगळी बिलां तुमी, ही सगळी गोवा एक्साइज ड्युटी एक्ट 1964, गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट एक्ट 2016, गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट एक्ट 2016 परते सेक्शन 48, गोवा फायर फोर्स, गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड. अरे हाजेर कितले लोकांचेर अन्याय जालो काय म्हणटा. 2 ते 9 तारीख मदीं सादी कोंकणीन विचारता हांव स्पीकर सर. आमी हांगा लोकप्रतिनिधी, लोकांच्या खातीर आमी उलयतात आनी तुमचे बिलाचें नांव आहा लोकविश्वास. जनविश्वास. लोक आनी जन एकूच तें. तुमी जन हाडला हिंदी घालून, आमी कोंकणी म्हणून लोक म्हणटाले. स्पीकर सर, सादी वस्त. कसलो विश्वास हो? म्हाका इतलेंच सांगात, 2 ते 9 तारखे मदीं अशें खंयच्या गोंयकाराचेर अन्याय जाला जे हें बिल इतलें ऑर्डिनन्स म्हळ्यार कितें? इमर्जन्सी, अर्जन्सी आसूंक जाय जाल्यार ऑर्डिनन्स. हे ऑर्डिनन्स तुमी घेवन न्हिदले 2 दीस पयलीं आनी मागीर तुमी उठले. मागीर आतां तुमी म्हणटा आतां बॅक डेटेड, रिट्रोस्पेक्टिव्ह इफेक्ट. अरे हे जर भरच्या खातीर न्ही जाल्यार कोणा खातीर? खंयच्या गोंयकाराक फायदो जाता? खरोच जर गोंयकाराक फायदो जाता, हांव स्पीकर सर एग्री जावपाक हांव बंद ओगी बसता.
Speaker sir, गोंयकारांक जर फायदो जायना जाल्यार परच्याकूच करपाक खातीर केला तुमी आनी Speaker एक sir. हक्की बिलूच स्पीकर सर, रातच्या 12 सुद्धा विजयाचा आवाज बरो व्हडलो आहा. हांव विचारता ताका 2 तारखेक आमकां कितें स्वप्न पडलेलें बर्थ जातलो म्हणून ना आमकां स्वप्न पडलेलें मागीर केलें तुवें बॅकडेटेड 6 तारीख जावन मागीर 2 तारीख केलो स्पीकर सर हांव परत एकदा ताका सांगता स्पीकर सर 2 तारखेक आमी हो ऑर्डिनन्स हाडला स्पीकर सर 2 तारखेच्यान जो आहा पळय न्ही मायकल जाण आसता ते हो ऑर्डिनन्स लागू जाला ओके मागीर आता ते जे 9 तारखेक कर म्हणटा पळय ते कित्याक आनी हितूर तांकां भारतीय न्याय संहिताच्या अंतर्गत तो कोण अरेस्ट जाल्या कोण उरलेले अरेस्ट जातले ते लागतले हितूर फरक खंय पडटा स्पीकर सर म्हाका क्लियर कट साद्या शब्दांनी सांगतो कशें सुट्टा ते सांगचे म्हाका कोण सुटाना अरे सांगू नाका कोण सुटाना एकटोय सुटाना हितूर भारतीय न्याय संहितेच्या एका ह्या हेच्या खातीर ऑर्डिनन्सा खातीर कांयच फरक पडना हांव परत सांगता तुका कसलोच फरक पडना तितून अशा ह्या ऑर्डिनन्सान जनविश्वास बिल जे हाडला न्याय हॅरेसमेंट कमी करपाक लागून आसपाक जाय आसलें आनी इज ऑफ कंप्लायन्स आसपाक जाय आसलें पण आता अशें दिसता की बाकीच्या गोंयांत जे आता इतले डिपार्टमेंट एक्सायज डिपार्टमेंट वेस्ट मॅनेजमेंट आसा फायर सेफ्टी आसा लँड रेव्हेन्यू आसा म्युन्सिपालिटी आसा पंचायत लेबर आसा पब्लीक हेल्थ आसा गार्बेज कंट्रोल हे व्हेरी डिफिकल्ट पिक्चर इमर्ज जाता स्पीकर सर नम्रता दिस बिल डज नॉट सिंपल बसा बिल मेंटेन्स द लॉ स्पीकर सर हांगा नोट दिवपाचो म्हटल्यार हांव उलयता बसा बाकीचे बसा मातशें बसा आणि स्पीकर सर मुखेलमंत्री 9 तारखेक घालचे क्रायम 9 तारखेक घाल्यार प्रॉब्लेम ना कन्वर्टेड इनटू पेएबल फी ना जाल्यार क्रायम जो केला कोणाला पेएबल फी जाला आता जन सांगता स्पीकर सर हांगा इनलिगल बार समाधान करता Speaker sir, under rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of sitting of House by another 20 minutes. स्पीकर सर आमचे कामकाज 20 मिनिटांनी वाडयला स्पीकर सर आता समज इनलिगल बार कोण घातलेले आसा इनलिगल जर समज लँड फिलिंग केल्ली आसा गार्बेज उडयल्लो आसा वॉटर पोल्युशन केल्लो आसा फायर सेफ्टी नॉर्म्स वायलेट केल्ले आसा एन्क्रोचमेंट गव्हर्मेंट लँडान केल्लो आसा एक्सप्लोटेशन लोकांचो एक्सप्लोटेशन केल्लो आसा नाल्यार स्पीकर सर आता तेजेर एफआयआर जावची ना कोर्ट केस जावची ना कन्विक्शन जावची ना क्रायम रिकॉर्ड्स येवची ना रिस्क ऑफ जेलीचो रिस्क ना पॉसिबिलिटी ऑफ क्लोजर हे कांयच ना डेमोलिशन बीन कांयच ना स्पीकर सर हांगा फक्त ह्या बिलान कितें आसा स्पीकर सर पनिश्ड ऑन कन्विक्शन विथ फायन ऑर इम्प्रिजन आता हितून स्पीकर सर इतले दाखयता लायबल रिप्लेसमेंट आसा तितून लायबल टू अ पेनल्टी स्पीकर सर हितून कितें म्हणटा की तेंचेर एफआयआर ना हेंचेर कोर्ट केस ना हेंचेर प्रोसिक्युशन ना हेंचेर क्रिमिनल रिकॉर्ड्स ना जेल ना स्पीकर सर हांगा कितें आसा फक्त नोटीस येतलो आनी नोटिसान तुका पेमेंट दिवपाक स्पीकर सर ताका परत एकदा सांगलें स्पीकर तांकां भारतीय न्याय प्रायसींग करतले ह्या जनविश्वासाच्या जावं ते इनलिगल कांड जाल्लो गार्बेज बसा बसा कलम 2 ते 5 कलम 1 शेड्यूल अधिनियम 17 आणि प्रदीर्घ माथावा विधेयकाचे पास झाल्या मुख्यमंत्र्यांनी आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचे तांकां ते मान्य आसा तांणी हय म्हणचे मान्य ना तांणी ना म्हणचे पास करपाक सोदता स्पीकर सर हे हय म्हणटल्याचे म्हणणे मान्य जाले हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य जाले गोंय जनविश्वास कायदे दुरुस्ती विधेयक 2026 मान्य सुद्धा म्हणून ताका कांयच मेळना ते ट्रॅजेडी जी आसा
जो कोण आसा ताणें फक्त पयशे दिवपाचे आयज जे 25 जाण मेला तांकां फक्त पयशे दिवन तो सोडयतले विषय झालो बसा स्पीकर जर फक्त फायन दिवन ते सोपल्या तुम्ही विधेयक पास जाले बिल पास जाता वचून बसा स्पीकर जर जो कोण ऑफिसर आसा सेक्रेटरी कोण आसा पळय आयज तो फायन दिवपाची पेमेंट 6 म्हयन्याचो पेमेंट पास जाले चल हे पळय तुमच्या बिलान 6 म्हयन्या सर्व्हिस एक्टाच्या अंडर पणजी शहर महामंडळ दुसरी विधेयक 2026 इतल्याच आसा तेजे वयर कांय ना मंत्र्यांनी विधेयक विचारात घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो तो सेक्रेटरी हे करता पळय तोय सुट्टा Sir, I move that the city of Panjim Corporation amended bill 2026 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक चल ते पास जाले दुसरे बिल CCP पास जाले ते बसने या चल बसत चल पास जाले पुढे घे प्रश्न असो आसा विधेयक विचारात घेवचे जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना तरी ना म्हणचें हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले विधेयक विचारात घेवपाचो प्रस्ताव मान्य झाला हांव आतां विधेयक कलमां सभागृहात सादर करता विधेयकाक दुरुस्ती ना प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक माथाळो विधेयकाचे भाग जावचो काय कितें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना तरी ना म्हणचें हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक माथाळो विधेयकाचे भाग जाल्यात मंत्र्यान तो विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that the motion be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचे जाका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जाका मान्य ना तरी ना म्हणचें हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले पणजी शहर महामंडळ दुरुस्ती विधेयक 2026 मान्य झाला 5 मिनिटं ऐका स्पीकराचे पहिलं स्पीकर तो चला गोय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2026 Sir, I move that the Goa Municipality Amendment Bill 2026 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारात घेवचे जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना तरी ना म्हणचें हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले विधेयक विचारात घेवपाचो प्रस्ताव मान्य झाला आता विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता विधेयकाक दुरुस्ती ना प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियमान सूत्र आनी प्रतीक माथाळो विधेयकाचे भाग जावचो काय कितें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य झाले कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियमान सूत्र आनी प्रतीक माथाळो विधेयकाचे भाग जाल्यात विधेयक मानून घेवपा पासिंग प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचे Goa Municipality Amendment Bill 2026 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचे जाका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य जाले हय म्हटल्याचे म्हणणे मान्य जाले गोय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2026 मान्य जालें पास जाली दोन्ही पास जाली 2 मिनिट आता वाचू पास जाले घे शेवटचे भाषण कर 2 मिनिटाचे अनाधिक सभासद आता आम्ही या अधिवेशनाच्या निमणे पावण्यार आसात फायनल एकच मिनिट त्याच्या पहिले सोपयता तुम्ही हय व्हॅलिडेटरी तू उलयता व्हॅलिडेटरीचे 2 मिनिटात फक्त तुकाच रायट 2 मिनिटात तू उलोवप समारोपाचे स्पीकर उलोवच्या ना स्पीकर उलोवच्या पयलीं तू उलोवप लास्ट सेकंड लास्ट जेन्ना आज ह्या सेशनाक म्हाका दिसता जायती चर्चा जाली आनीक जेन्ना चर्चा जाली पयले सुवातेर तुका देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हे सेशनाच्या वेळार आमकां चान्स दिवपाचो प्रयत्न जालो जायते थोडे दुसरे स्पीकर येयले ते टॅक्निकली उलयताले चड टॅक्निकल जालें पूण म्हाका दिसता आमकां जेन्ना इश्यू हे रेज केलेले आसा जे पॉयंट ड्युरींग पॉयंट ऑफ ऑर्डर्स ड्युरींग जे आमी हिंगा उलयता ते अश्युरन्स कमिटीन म्हाका दिसता चोवपा जाय जे एक डिलिव्हरी जावपाक जाय खास करून जेन्ना हिंगा विधानसभेन आमी येता हें सेशन हाचे लांब आसपाक जाय पूण स्पीकर सर जायते लोकांले इश्यू आज खास करून जी ह्या पद्दतीन
ऑपोजिशनाचे उलयले रुलिंगाचे उलयले आणि आमचे कर्तव्य जाता एज ऑपोजिशन टू हायलाइट these issues that are in the interest of the state. And it is the duty of the government to protect the interests of its citizens. Today we raised a lot of issues in the interest of the state. आणि जे इश्यू आम्ही रेज करता फक्त ह्या असेंब्लीन उलयन जाले ना, तेजेर म्हाका दिसता एक एक्शन जावपाक जाय. ऑल दीज मिनिस्टर्स जे इलेक्टेड मेंबर आहा, people are watching us, Speaker sir, and when people are watching us, it is our duty that जे आम्ही as per rules of business and conduct and procedure of this house आम्ही जायते सजेस्ट केले आणि मुखेलमंत्रीन आमकां अश्योर केलेले आसा की whatever has been spoken, I think there is just almost close to a year left. And locally, people have a lot of problems, expectations. And this session could have been lengthy. This session, could have been lengthy. The following session that comes, I believe that it is coming in the month of March. त्या टायमार आमकां म्हाका दिसता जे लोकांले प्रश्न आहाय, दिस इज नथिंग हायडिंग, पूण जे प्रश्न आहे हायलाइट करपाक जेन्ना आमी via you we highlight these issues, it is the duty that these issues are being resolved. So Speaker sir, I would like to thank you for giving us an opportunity. At the same time I would request the government की जे issue आहाय ते issue तुम्ही highlight कर. स्पीकर सर, हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना. मानाधिक सभापती, मंत्रिमंडळातले बाकी सगळे वांगडी, विरोधी पक्ष नेते, बाकीचे सगळे आमदार, आमच्या अस्मिताय दिसाची परत एकदा परबी भेटयता. ह्या हावजाची सुरवात आमचे मानाधिक राज्यपाल पुष्पती अशोक गजपती राजूजी हांच्या भाशणांतल्यान जाल्ली. विविध बिलां ह्या हावजात पास जाली. स्पीकर सर, खासा करून राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर उलयता आसतना म्हजें घर आसतलें किंवा कुशावती सारकेलो तिसरो जिल्लो आसतलो, हाजेर बऱ्याच जणांची भाशणां जाली. स्पीकर सर, आयज हाजेर उलयता आसतना आमी सप्लिमेंटरी बजेट पास केलो. त्या सप्लिमेंटरी बजेटांतल्यान गोंयचे विविध प्रोजेक्ट ते फुडें व्हरपाकूय बी आमकां हातूंतल्यान मदत जातली. स्पीकर सर, हांव पुराय आयच्या ह्या हावजात आमी पळयता की आदले मुखेलमंत्री आनी हावजांतले आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक हांची उणीव आमकां ह्या फावटी भासली. हांव तांकांय बी आज याद करता. आनी परत तुमकां हांव खरोखरूच म्हणजे पयले फावटी तुमी सभापती जाल्या उपरांत पयलेच फावटी हे एक विकाचें सेशन तुमी घडोवन हाडलें. हांव सगळ्या सभासदांच्या वतीन तुमचें अभिनंदन करता की खूब बऱ्या पद्दतीचे सभापती म्हणून तुमी सगळ्या जाणांनी काम पळयलें. हांव परत एकदा हावजांतल्या सगळ्या आमदार आनी बाकी सगळ्यांचे आनी लेजिस्लेचरचे हांचे हांव सरकाराच्या वतीनय बी हांव उपकार आठयता. देव बरें करूं. मानाधिक सभासद, आता आमी ह्या अधिवेशनाच्या निमणे पावणार आसात. आता ह्या अधिवेशनाचो समारोप करतात. हे अधिवेशन 12 जानेवारी 2026 दिसा सकाळी 11:30 वरांचेर मानाधिक राज्यपालांच्या अभिभाशणान सुरवात जाल्ली. त्याच्या उपरांत राज्यपालांच्या अभिभाशणाची प्रत सभागृहाच्या पटलाचेर मांडली. दुरुस्त्या सयत आभार प्रदर्शक प्रस्तावाचेर 3 दीस चर्चा जाली आनी मुख्यमंत्र्यांनी चर्चेक समाधानकारक जापो दिल्यो. त्याच्या उपरांत दुरुस्त्यो नाकारल्यो. तशेंच आभार प्रदर्शक प्रस्तावाचेर सभागृहात मतदान करून मान्य केलो. ह्या अधिवेशनाच्या वेळार प्रश्नाच्यो जापो 48 वरां पयलीं आनी विधेयकाच्यो प्रती 3 दीस आदी आमचे मेरेन पाविल्ल्यान आमी त्यो जापो संबंदीत आमदारांक योग्य वेळार ऑनलायन धाडप शक्य जालें. हेचे खातीर हांव म्हज्या विधिमंडळ कर्मचाऱ्यांक आनी सरकारी खात्याक तांचे बरे वावराक लागून बरे सन्माय केल्ले बद्दल धन्यवाद दिता. ह्या अधिवेशनात वट्ट 5 बसका जाल्यो आनी तातूंत 33 वरां आनी 27 मिनटांच्या कालावधीत सभागृहांत म्हत्वाचे आनी अर्थपूर्ण अशें कामकाज जालें. ह्या सत्रांत गोंयच्या लोक कल्याणा संबंदीत गजालीचो अभ्यास, संशोधन आनी चर्चा केल्ले बद्दल हांव सगळ्या सदस्यांची तोखणाय करता. हें अधिवेशन चडांत चड म्हत्वपूर्ण थारलें. ह्या अधिवेशनात 178 तारांकीत प्रश्न आनी 553 अतारांकीत प्रश्न अशे वट्ट 731 प्रश्नां खातीर सुचोवण्यो आयल्यो. 170 तारांकीत प्रश्न स्विकारले आनी 15 तारांकीत प्रश्नाक तोंडी जाप दिली. उरिल्ले 155 तारांकीत आनी 553 अतारांकीत प्रश्नाच्यो जापो सभागृहाच्या पटलाचेर दवरल्यो. 1 तारांकीत आनी 2 अतारांकीत प्रश्न फुडल्या अधिवेशना खातीर मुखार धुकल्ले.
कामगार सल्लागार समितीचो पयलो अहवाल 2026 सभाघरा मुखार मांडलो आनी तो मानून घेतलो. ह्या अधिवेशनात 11 शोक प्रस्ताव, 28 अभिनंदनाचे थाराव आयले ते सभाघरान एकमतान मानून घेतले. ह्या भायर सरकारा कडल्यान 280 कागदपत्रां सभागृहा मुखार दवरली आनी 68 शुन्यकाळ उल्लेख आनी 8 लक्षवेधी सूचना सभागृहा मुखार चर्चेक आयल्यो. अनुदानीत पुरवणी मागण्यो 2025-26 दुसरो बॅच सभागृहा मुखार मांडल्यो. ताचेर विचार विनिमय जावन सभागृहान त्यो मानून घेतल्यो. त्यांच्या अनुषंगान गोंय विनियोग विधेयक 2026 मांडून विचारांत घेवन सभागृहात मानून घेतले. सभागृहात मानून घेतिल्ल्या 19 विधेयकाक मानाधीक राज्यपालांनी मंजुरी दिल्ल्याचे सभागृहाच्या निदर्शनाक हाडले. 13 सरकारी विधेयकां सभागृहा मुखार मांडून विचार घेवन सभागृहान मानून घेतली. माननीय सदस्यां कडल्यान 5 खाजगी प्रस्ताव आयिल्ले. प्रस्तावाचेर चर्चा जावन मतदानाक घालून सदस्यांनी सरकारा कडल्यान योग्य आश्वासनां उपरांत सभागृहाची अनुमती घेवन 4 प्रस्ताव फाटीं घेतले आनी 1 प्रस्ताव नाकारलो. हे सुरू आशिल्ले अधिवेशन पळोवपाची संद खुबश्या विद्यालयांनी आनी महाविद्यालयांनी घेतली. वट्ट 35 विद्यालयां आनी महाविद्यालयां हांगा आयिल्लीं. सादारण 3000 विद्यार्थी आनी 105 सुमार शिक्षक शिक्षिका आनी तांचे स्टाफ हांगा येवन विधानसभेचें कामकाज पळोवंक शकले. 5 दीस चलिल्लें अधिवेशन यशस्वी करपा खातीर सभागृहाचे नेते मानाधीक डॉक्टर प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष फुडारी मानाधीक श्री युरिया लेमा, उपसभापती मानाधीक श्री जेसुआ डिसोजा हांचो खूब मोलाचो वांटो आशिल्लो म्हूण हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळे मंत्री, वेगवेगळ्या पक्षाचे नेते, बाकीचे सगळे मानाधीक आमदार, सहकारी हांचे सहकार्य खूब मोलाचे थारले. ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गोंय विधिमंडळ सचिवालयाची सचिव विधिमंडळ सचिवालयाचे अधिकारी आनी कर्मचारी वर्ग, मुख्य सचिव आनी विविध खात्यांचे सचिव आनी तांचे सहकारी हांकांय हांव तांच्या सहकार्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. सुरक्षीत जाय त्या प्रमाणात दवरून जाणें आमची जतनाय घेतली त्या पोलीस महासंचालक आनी तांचे सगळ्या वांगड्याचो हांव उपकारी आसा. आमच्या गोंयची सगळीं दिसाळीं आनी टीव्ही चॅनलां, दूरदर्शन, आकाशवाणी हांच्या प्रतिनिधी आपलो मोलादीक वेळ खर्चून सगळे कामकाजाचें वृत्तांकन करून ते लोकां मेरेन पावयले. राष्ट्रीय पावंड्या वयल्या पत्रकारांनी आमकां सहकार्य दिलें म्हूण सगळ्या पत्रकारांक हांव मनांतल्यान बरें म्हणूंक शकता. आतां आमी शास्त्रगिता खातीर उबे रावया. कांय कामकाज नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह अनिश्चित काळा खातीर सस्थगीत करता.